जनरेट सिस्टम म्हणटा तो पुणून खंयच हें करता अशें दिश्टी पडना स्पीकर सर आनी हें जातलें म्हणून कांय इंडिकेशन्स नात. सो एट द मोमेंट DGP एक कॉन्स्टेबलाक पसून ट्रान्सफर करूंक शकता ही कोणाक गॅरंटी ना. स्पीकर सर पेन्शन स्कीम सी फेरनाची परमनंट करपाची आशिल्ली 3 वर्सांची ताका वॅलिडिटी आहा आतां. सो ताजें परमनंट करपाचें बी कांय ना म्हणल्यार अनाउन्समेंट जालो पूण रियलिटी ना. स्पीकर सर गव्हर्मेंट एक मोबायल ॲप लॉन्च करपाचो आशिल्लो सो दॅट केसीस कॅन बी रिपोर्टेड डायरेक्टली टू द पुलीस. हो मोबायल ॲप लॉन्च जावंक ना. स्पीकर सर हांवें त्या दिसा बाउन्सरांची खबर काडिल्ली. सो बाउन्सर म्हणल्यार कोण हे एक नवें जी प्रथा आयल्या आनी नवी एक ब्रीड जाल्या की बॉडी बिल्डर सफारी घालतात आनी ते बाउन्सर म्हणून भोंवतात. थोडे मंत्र्यांच्या कॅबिनानूय दिश्टी पडटा, थोडे आमदार घेवन भोंवतात ते दिश्टी पडटात. बाउन्सर हे बाउन्सर म्हणल्यार मुखेलमंत्र्यान आपल्या रिप्लायान सांगचें की बाबा हे कोण हे एक केन्ना ऑडिट जाला. एक हांवें मुद्दाम कायद्यान पळोवंक गेलो प्रायवेट सिक्युरिटी गार्ड एक्ट म्हणून आहा. हे प्रायवेट सिक्युरिटी एजन्सीजांचे ऑडिट केन्ना सरकारान केलां? कित्याक स्पीकर सर हे बाउन्सर जर अशें करपाक लागले, कोणाची घरां खाली करूंक लागले, कोणाक सिक्युरिटी दिवंक लागले, कोणाक पेटोवंक लागले जाल्यार म्हाका दिसता हे गुंडा राज म्हणटा तें इन्स्टिट्युशनलायज सरकार करूंक दिता. स्पीकर सर हांवें पयर त्या दिसा तें नोवोटेल म्हणटा तेजें हें काडिल्लें की MKM म्हणटा तें नोवोटेलाचेर आशिल्लें हॉटेलान तांणी 80 कोटी रुपया सरकाराक फारीक केले ना. आतां झोन हॉटेल्स म्हणून आयलां ताका तुवें काजिनो लायसन्स दिलां सेम जाग्याचेर जंय 80 कोटी पेंडींग आहा. आनी जे अंडर सेक्रेटरी होमान हें डिसिजन घेतलें हें कॉनायवन्स केलें की पेंडींग रिकवरी आसतना पसून हें जें लायसन्स दिलें ताजेर कांय एक्शन जावंक ना. आय डिमांड दॅट एक्शन बी टेकन. कित्याक आनी डिस्क्रिपन्सीजूय बी ह्यो इधर फायल पळोवंक गेले जाल्यार आनी कितें कितें भायर येत आहा. स्पीकर सर 6 फेब्रुवारी 2024 गोंयच्या सरकारान प्रधानमंत्र्याच्या हातान लेटरां दिलीं भुरग्यांक, फ्रिडम फायटरांच्या भुरग्यांक. डिपार्टमेंटान अशें म्हणल्यार एक जे क्वॉलिफायड भुरगे ग्रँड चिल्ड्रन आसले फ्रिडम फायटरांचे तांकां जॉब दिले. तातूंत एक फ्रिडम फायटराचो नातू आशिल्लो ताका LDC लेवल 2 ग्रुप C पोस्ट दिलो. हांवें स्पीकर सर एक प्रश्न घालो LAQ नंबर 135 डेटेड 9th of August 9/8/2023. हांगा LAQन म्हाका उत्तर मेळ्ळें की ताजें क्वॉलिफिकेशन हें हायर सेकंडरी सायन्स म्हणून. पूण एक्चुअली पळोवपाक गेलो जाल्यार तो पोस्ट ग्रॅज्युएट आहा MSc तो. ना एक मिनिट स्पीकर सर सगळें ताजें सारकें आहा पूण ताका लेवल 2 दिला तो तुवें लेवल 6 दिवंक जाय आसलो. नाल्यार MSc शिकिल्लो भुरगो हायर सेकंडरीच्या हाजेर फ्रिडम फायटर म्हणून दिलो जाल्यार ताजेर अन्यायच जाता. स्पीकर सर फ्रिडम फायटरची स्कीम आहा पळय न्ही त्या फ्रिडम फायटरच्या स्किमींतल्यान फक्त LDC आनी MTS ह्यो दोनूच कॅटेगरी आसात. तेज्या भायर त्या स्किमीत जॉब ना म्हणून जरी हायर ग्रॅज्युएट आसलो सुद्दां म्हणजे पोस्ट ग्रॅज्युएट कोणी आसलो सुद्दां आसत जाल्यार ताका अप टू LDC पर्यंतूच मेळटा. हय ना पूण कशें आहा तें ग्रुप C पोस्ट म्हणटा लेवल 2 टू लेवल 6 आसता. ग्रुप C त्या बाकीच्या एका पोस्टांक जे आहा पळय न्ही स्किमूच तशी आहा. ना पूण हें तूं पळय लेवल 6 तुमी ताका एकोमोडेट करूंक जाता. सोंपले आतां फाटली 13-12 जाण उरल्या तांकां दिले काय स्कीम क्लोज जाता. पण ताजें कितें करप ताणें ताका एप्रोच करपाक मागीर फायनली ताका तूं म्हळ्यार जस्टीस मेळना ताका तशी पळोवंक गेलो जाल्यार. लेटर दिवपाक लाय. हय स्पीकर सर आतां डिमांड नंबर 17 पुलीस. सो पुलीस डिपार्टमेंटाक स्पीकर सर पेडणे टू काणकोण डिटॉक्स करपाची गरज आहा. डिटॉक्स म्हळ्यार कितें आमी मातशे मोठे बीड जाता मायकल लोबो, निलेश काब्राल निवळ जावपाक एक खंयच्या एजन्सीन वतात आनी ते मागीर डिटॉक्स करतात. तशें पुलीस डिपार्टमेंटाक डिटॉक्स करपाची गरज आहा अशी म्हाका दिसता स्पीकर सर. हांवूय बी वता रे आमी तें कोरेज्म करतात श्रावण बिवण कित्याक करतात तें इट्स अ फॉर्म ऑफ नॅचरल डिटॉक्स. पुलीस डिपार्टमेंटाक स्पेशल डिटॉक्स जाय कित्याक तें सांगता स्पीकर सर. श्रावणान जातले स्पीकर सर क्रायम्स अगेन्स्ट वुमन आर इन्क्रिजींग. आतां मुखेलमंत्र्याक विचारल्यार तो कितें उत्तर दितलो हें आतां रिपोर्टींग चड जाता म्हणून तुका तें तशें दिसता म्हणून. स्पीकर सर
हांव फोकस कर म्हणटा कन्विक्शन रेटाचेर. क्रायम चड जाल्यो ओ रिपोर्ट चड जालो हें इम्पॉर्टंट न्ही. लेट अस लूक एट द कन्विक्शन रेट. स्पीकर सर, सायबर क्रायम्स ऑल्सो आर ऑन द रायज. वन्स अगेन तूं म्हणटलो की इन्क्रीज्ड अवेरनेस इज मेकिंग दॅट, पुणून डिटेक्शन रेट आसपाक जाय, कन्विक्शन रेटाचेर फोकस आसपाक जाय. स्पीकर सर, सिन्स 2021 टील डेट 250 सायबर क्रायम 252 रजिस्टर्ड जाल्या. म्हाका कळपाक जाय स्पीकर सर, एक्झॅक्ट लॉजिकल कन्क्लुजनाक कितल्यो गेल्यो. पुलीस पेट्रोलिंग म्हणटा तें वाडपा जाय स्पीकर सर. पुलिसांनी भीक मागप म्हणटा तें बंद करूंक जाय. कशें तरी पुलीस भीक मागता ते न्ही, बॅगिंग जे करता तांकां बंद करूंक जाय. पुलीस भीक बी मागूंक लागत बी. सेकंड स्पीकर सर, ते स्ट्रीट सायड वेंडिंग म्हणून आहा तें बंद जावंक जाय. 4 लेन रोड्स ताजेर पार्किंग करतात, फूल रस्ते. आमचे फातोर्डान पसून रेंट कार खंयी वचून पार्किंग करतात, हें बंद जावपा जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर, हीट अँड रन, थेफ्ट्स, बर्गलरी, थ्रोईंग गार्बेज अलॉंग द रोड्स, ह्यो सगळ्यो अनडिटेक्टेड आनी अनरिजॉल्वड कॅटेगरीन पडटात. सो म्हाका दिसता कॅमेरा सर्वेलन्स म्हणटा तें नेटवर्क तुवें वाडोवंक जाय. आतां कॅमेरा कोण घालतलो? फाल्यां थंय इश्यू येतलो पयशांचो कॅमेरा इश्यू येतलो म्हूण तूं PPP मॉडलाचेर गेल्लो, PPP मॉडल तुमी एडॉप्ट केल्लो आनी ते मेरशे थंय तालांव बरे पडटात. ह्या दिसांनी आमकांच हांव एक गाडी घेवन वता, आमकां 2 तालांव पडिल्ले आहा थंय. सो दॅट मिन्स दॅट थिंग इज वर्किंग. आनी तूं जर घालूंक गेलो जाल्यार तुका 1 कोटी रुपयांक एक कॅमेरा पडटलो. स्मार्ट सिटीक पडला ते भशेन. सो तूं ते भानगडीन पडनाका, तूं हो PPP मॉडलूच एक्सपांड कर. स्पीकर सर, वेकन्सीज एज पर माय LAQ रिप्लाय डेटेड 23/7/2024, LAQ रिप्लाय नंबर 123, 864 वेकंट पोस्ट आहा गोवा पुलीस डिपार्टमेंटान. 935 आहा फर्स्ट, सेकंड एंड थर्ड IRB बॅटेलियनान. 162 पोस्ट आसा, तातूंत 58 पोस्ट आमी मागतात आनी फातोर्डा ट्रॅफिक सॅल्यू कर म्हणटात. हांव मुखेलमंत्र्याक मागता की हे पोस्ट बेगिनतल्या बेगीन ताणें भरचे. स्पीकर सर, 35 पोस्ट पुलीस ड्रायव्हरांचे वेकंट आहात. सो म्हाका दिसता IRB आनी होमगार्डांक तुमी ड्रायव्हर म्हणून अपॉयंट करता आनी हे सारकें काम करूंक शकना, तुमच्यो गाडयो बेगीन पेड्यार जाता. हाजें जर पळयलें जाल्यार एक ऑर्डर आहा स्पीकर सर, 27 नोव्हेंबर 2018 डिपार्टमेंटान प्रमोशन स्ट्रेंथ ड्रायव्हरांची एक रिमार्क घालो, एक्झिस्टिंग स्ट्रेंथ ऑफ ड्रायव्हर्स शॅल बी कंटिन्यूड अंटील फर्दर असेसमेंट ऑफ व्हेकल फ्लीट अँड रिक्वायरमेंट्स ऑफ डिपार्टमेंट म्हणून हो एक रिमार्क घालो. हे रिमार्काचेर स्पीकर सर 2018च्यान आज म्हळ्यार 6 वर्सां जालीं, सरकारान 100 नवी गाडयो घेतल्यो, पूण 100 नव्यो गाडयो घेवन पसून एकूय ड्रायव्हर घेवंक ना. सो हाजे खातीर रिक्रुटमेंट ऑफ ड्रायव्हर म्हणटा 2014च्यान बंद जाल्लें आहा. प्रमोशन ऑफ ड्रायव्हर्स हू वर रिक्रुटेड बिफोर 2014 ऑल्सो पेंडींग. सो म्हाका दिसता गोंयचे पुलिसांचे ड्रायव्हर हांचेर हो अन्याय आहा. स्पीकर सर, एक केस आहा, रेडिओ मेकॅनीक कृपासागर मराळकर म्हणून. हो पुलीस डिपार्टमेंटान 35 वर्सां हाणें काम केल्लें आहा. ताका पयलें प्रमोशन फ्रॉम पुलीस इन्स्पेक्टर रेडिओ मेकॅनीक PSI टू PI जाला आफ्टर गॅप ऑफ 33 इयर्स इन टेक्निकल ट्रेड. स्पीकर सर, ऑफिसर्स ताजे बरोबर जे जाल्ले ते आज सुपरिंटेंडंट पुलीस म्हणून आहात. पुणून GPSCन एक 26/8/2022 रिकमेंडेशन केलें की हाका प्रमोट करचो म्हणून. सो तो DYSP वायरलेस म्हणून रेग्युलर बेसिसाचेर करचो म्हणून. म्हाका समजता ते भशेन अंडर सेक्रेटरी मुखेलमंत्र्याचे थंय फायल पेंडींग आहा. हांव मागता की ताजी केस कन्सिडर करची आनी ताका DYSP वायरलेस म्हणून अपॉयंट करचो आनी ताका न्याय दिवचो. स्पीकर सर, पुलीस कॉन्स्टेबल, जनरल कॅटेगरींतले पुलीस कॉन्स्टेबल जे आहात, जे 15 वर्सां वयर काम केल्लें आहा, ते प्रमोट जायना. ते कित्याक जायना ते चॅक करचें. हांव स्पेसिफीक सांगता, जनरल कॅटेगरी पुलीस कॉन्स्टेबल्स मोर दॅन 15 इयर्स नॉट बींग प्रमोटेड, हॅम्परींग वर्क. हांव मागता की हाजेर ताणें प्रायोरिटी दिवची. स्पीकर सर, IRBन गॅझेटेड पोस्ट ऑफ IRB वर मर्ज्ड विथ गोवा पुलीस आनी ताजे खातीर अशें दिसता की हें दुसऱ्या स्टेटीन जालें ते भशेन IRB आनी गोवा पुलीस बरोबर आयले म्हणून. पूण हें तशें जावंक नाशिल्लें. स्पीकर सर, फक्त गॅझेटेड ऑफिसरांकूच केल्लें आनी ताजे खातीर पुलीस इस्टॅब्लिशमेंट बोर्डान एक प्रपोजल मूव केलो होम डिपार्टमेंटा कडेन. 18
नोव्हेंबर 2021 फॉर अ कॉमन सिनियरिटी टू गोवा पुलीस अँड IRB स्टाफ. सरकार स्पीकर सर तेन्नाच्यान ह्या प्रपोजलाचेर गेल्या 3 वर्सां न्हिदला, कांयच करना. आनी ताजे खातीर म्हजो डिमांड आहा की हे एंटायर IRBक गोवा पुलिसान एट ऑल लेवल्स मर्ज करचे. स्पीकर सर 3 IRB बॅटेलियनां रेज केल्लीं आहा गोंयांत. तातूंत कॉन्स्टेबल, PSI, LDC, सपोर्टिंग स्टाफ हॅव बीन अपॉइंटेड. स्पीकर सर कूक, मेस सर्वंट, धोबी, बार्बर, स्वीपर हे सगळे आहा. म्हळ्यार प्रेझंट स्ट्रेंथ अशी आहा की 60 कुक्स आहात, 40 स्वीपर्स आहात, 28 मेस सर्वंट्स आहात, 21 बार्बर आहात, 21 धोबी आहात. पूण हे काम कितें करतात? स्पीकर सर हे IAS आनी IPS ऑफिसरांच्या घरान काम करतात. तांच्यो बायल्यो बी तांकां सांगता आसतलें ती आयदनां धुव म्हणून, ती आयदनां धुतात. ही आज परिस्थिती आहा स्पीकर सर. More than 50% of the staff are working in the houses of IPS and IAS officers instead of working in the canteen and the camps of the IRB, of the police department. Speaker sir, purpose of appointing them is defeated. अशें जाता कर. सो मुख्यमंत्र्यान हें प्रायोरिटीचेर चिंतचें. आमी पयलीं जाणा आशिल्ले की खूब जाण आपले घरांत पुलीस दवरताले म्हणून कामाक. तें बंद जाल्लें. आतां हे ऑफिसर जर दवरूंक लागले हें आनी वायट. आनी म्हाका याद जाता स्पीकर सर, जेन्ना विष्णू वाघ हांगा आशिल्लो तेन्ना ताणें एकदां विचारलेलें हे ऑफिसर जे इवन हे गॅलरीन येतात तांणी युनिफॉर्मान येवंक जाय म्हणून. दे शूड टेक दीस थिंग सिरियसली. असेंब्ली म्हणटा ती सिरियस घेवंक जाय. आज कितले पुलीस ऑफिसर हांगा युनिफॉर्मान येतात? दे शूड टेक इट सिरियसली. जो पुलीस ऑफिसर हे ड्युटीन आहा हे हावजाच्या टायमार, स्पीकर सर तुमकांय हें सांगता, हें तुमी नोट करूंक जाय. कित्याक हावज जेन्ना सेशन आसता तेन्ना यू आर द इन्चार्ज. तांणी युनिफॉर्म घालून आसूंक जाय हांगा. दे शूड नॉट टेक इट लायटली. हांव फाल्यां टी-शर्ट घालून जर हांगा आयलो, तुमी म्हाका अलाव करतले? एकदां म्हाका पर्रीकारान हें काडिल्लें, ऑब्जेक्शन काडिल्लें, टी-शर्ट खंयच्यान बसता काय म्हणून. सो हें आय थिंक सो इट शूड बी टेकन सिरियसली स्पीकर सर. ना तें जालें, तें ताणें दॅट वॉज अ स्टायल स्टेटमेंट. तो एक कितें तरी एक शेतकारांचेर अन्याय कसो जाता तें सांगूंक सोदतालो. स्पीकर सर 27 जून 2024 एक डॉक्टर भरत श्रीकुमार म्हणून ताणें एक स्टेटमेंट केलो की नॉर्थ गोवान भुरगीं LSD वापरतात. LSD म्हणल्यार एसीड ड्रग, मेथाटेफीन, कितें म्हणटात ताका, मेथाएफ्टेमीन कितें तें. स्पीकर सर हांवें LAQ घालो हाचेर. म्हाका LAQन आन्सर कितें आयलां? स्टेटमेंट मेड बाय डॉक्टर भरत श्रीकुमार इज नॉट बॅक्ड बाय एनी फॅक्च्युअल डेटा. However, strong vigil is maintained around all schools in North Goa and South Goa against drug peddlers. स्पीकर सर ड्रग्स म्हणटा ते हिंटरलँडान पावल्या. सरकार कितलोय डिनाय करूं, दीस वील ओन्ली मेक द सिच्युएशन वर्स. आमी हांगा हे रेस कित्याक करतात? गोंयचें नांव पेड्ड्यार करपा खातीर न्ही, की गोंयची फुडली पिळगी सेफ उरची म्हणून आमी हे हांगा रेस करतात. जेन्ना सरकार डिनाय करता तातूंत हें सिच्युएशन इम्प्रूव जायना. स्पीकर सर एक मनीस हांवें आयकलां पयर, एक मेडिको लिगल केस जाली फॉर ड्रग ओवरडोज इन मांद्रे. हो मनशाक एडमीट केलो GMCन तांकां कळ्ळें की ड्रग ओवरडोज जाला म्हणून. GMCन मांद्रे पुलीस स्टेशनाक सांगलें की अशी ड्रग ओवरडोज जाली म्हणून. हे भुरग्याक, हे मनशाक एक प्रायवेट हॉस्पिटल दोनापावल व्हेलो. GMCन काडून मांद्रे पुलिसेक सांगलें की अशें जालां, ताका ड्रग ओवरडोज जाला, मरूंक ना, सारको आहा. स्पीकर सर थंय PSI ताजे कडेन 20 लाख रुपया मागले हें सगळें हशप करपाक. हाजो अर्थ कितें? कित्याक पयशे मागता ते? हांगा परतेंय बी इश्यू येता स्पीकर सर, पुलीस पॉलिटिकल नेक्झस इन द ड्रग ट्रेड. हांगा बाब मनोहर पर्रीकर आसतना ताणें एक हाऊस कमिटी कॉन्स्टिट्यूट केल्ली ऑन ड्रग्स, की ड्रग्स रिलेटेड हें आहा म्हणून, कळ्ळें तुका न्ही. आनी तें गुड्डिला सावन जें आहा तें आतां सगळे तुमी एक जाल्यात, 33 लोक बरोबर आहा. तुमकां सगळे तरेच्या लोकांक घेवन सगळे भशेन बसचें पडटा आनी तें एडजस्ट करचें पडटा. म्हणटकर तें तुमचें पचता. पूण ऑन द होल स्पीकर सर म्हाका दिसता की कंप्लीट ओवरहॉल म्हणटा तो जाय. हांव रिपीट करूंक सोदना तेलंगणाचें जें ऑपोजिशन लिडरान सांगलां, पूण गोंयचे पुलिसेक जर जाय जाल्यार हे ड्रग्स बंद करूंक जाता अशें म्हाका दिसता. स्पीकर सर एक एक्सिडंट जेन्ना जाता सोरो पिवन, तेन्ना अल्कोमिटर कितलेदां तुमी वापरता काय म्हणून हांवें क्वेश्चन केलो. आतां आमी सगळे जाणा की सोरो पिवन गाडी चलोवची न्ही म्हणून, कित्याक अल्कोमिटर टेस्ट आसता. पूण म्हाका अशें उत्तर मेळ्ळें स्पीकर सर की गेले 1 वर्सान हो अल्कोमिटर फक्त 5 केसींनी तुमी यूज केला म्हणून. हें म्हाका कळना स्पीकर सर कितें म्हणून.
स्पीकर सर, आता इक्विपमेंटाचे उलोवया, अल्कोमिटराचे. 158 अल्कोमिटर्स आसात, तातूंतले 77 ओनली आर इन वर्किंग कंडिशन. स्पीकर सर, फास्ट चलयता म्हणून आमी बोवाळ मारतात. 23 स्पीड गन्स आसात, फक्त 18 आर इन वर्किंग कंडिशन. हाचो अर्थ कितें? देर इज 1 स्पीड गन फॉर 17 किलोमिटर्स ऑफ रोड. सो स्पीड गन हांगा आसा, तूं हांगा मातसो स्लो वतलो, उरिल्ले 16 किलोमिटर तूं पेटयतलो 110 स्पीडीचेर, आनी तूं पसतलो, तुका कांय जावचें ना. नेक्स्ट स्पीड गनाचेर तूं परतो हें जातलो. एवरेजींग करपाची स्पीड गन आमचे कडेन ना. बॉडी कॅमेराज 139 बॉडी कॅमेराज आहा, 126 आर वर्किंग. 2 इंटरसेप्टर व्हेकल्स आहा, एकूच वर्किंग. स्पीकर सर, हांवें आयकलां की गोंयचे पुलिसेन 30 बुलेट प्रूफ शिल्ड घेतली. काबरा लायक हां हें आतां हो रोहन खंवटो जाय आशिल्लो हातूंत. स्पीकर सर, हांवें हाजेर नोटिंग्स मागली. म्हाका आन्सर मेळ्ळें की फायल नोटिंग्स आर वॉल्युमिनस म्हणून. स्पीकर सर, म्हाका जाय की ती फायल प्रोक्युरमेंट जी रिगार्डींग द प्रोक्युरमेंट, ती फायलूच हांगा प्लेस करची. कित्याक? सरप्रायझींग स्पीकर सर, शिल्ड म्हळ्यार कितें तें हें कितें धाल. ही धाल जी आहा ताजी वेट कितली? 27 किलो. सो वेट लिफ्टर आसचो पडलो मरे. मायकल लोबो ह्या दिसांनी जिम बीम करता. 27 किलो एक अभय आयलो रोहन खंवटो. 27 किलो हातान धरचे पडले शिल्ड म्हणून. शिल्ड रे, ही शिल्ड हातान घेतलो, एक हातान रायफल दवरतलो आनी एक हातान शिल्ड. शिल्ड आसपाक जाय. शिल्ड आसा 27 किलो एक शिल्ड. आनी कितले पडटा आतां ही बुलेट प्रूफ शिल्ड? एक हातान 27 किलो धरपी पुलीस आहा गोंया? बरें. आनी कितले पडटा हाका? 30 शिल्डांक अरावंड 4 कोटी रुपया पडटा. एक्झॅक्ट फिगर म्हाका मेळूंक ना. 4 ते 6 कोटी रुपया 30 शिल्डांक. म्हळ्यार कशी पडली? एक 10 लाखांक एक शिल्ड पडली. आतां ती शिल्ड खंय आहा? शिल्ड खंय तरी मारल्या साऱ्याक. नाजाल्यार ही शिल्ड घेवन आमी LOC वचचें पडटलें, लायन ऑफ कंट्रोल. नाजाल्यार बांगलादेशान वचचें पडटलें शेख हसिनाक साल्वार करपाक. स्पीकर सर, कितें फकाणां ही? कोण घेता, कितें घेता? हें जर सगळें क्लीन आहा जाल्यार मुखेलमंत्र्याक फायल दाखोवची आनी हांव खंय जर चुकलां जाल्यार हांव माफी पसून मागतां. पूण हे फिगर्स म्हजे कडेन आयिल्ले आहा, ऑथेंटीक सोर्स. हांवें जेन्ना तुजे कडेन डिटेल मागली तुवें म्हाका सांगलें वॉल्युमिनस म्हणून. सो इट मेक्स मी फील मोर सस्पिशियस अबाउट इट. स्पीकर सर, कोस्टल पुलीस स्टेशन. स्पीकर सर, 7 कोस्टल पुलीस स्टेशन आहा, तातूंत खूब वेकन्सीज आहा. सिओली कोस्टल पुलीस स्टेशनाक PI ना. आउट ऑफ 23 पोस्ट 15 आर वेकंट. सो ASI पोस्ट वेकंट आहा. 23 हेड कॉन्स्टेबल पोस्ट वेकंट आहा. 154 पोस्ट ऑफ 248 पुलीस कॉन्स्टेबल वेकंट आहा. ऑल द 41 पोस्ट ऑफ LPC आर वेकंट. स्पीकर सर, हे केन्ना फिलअप जातले? हें केन्ना जावपाचें? काय हें विकसीत कशें जातलें गोंय 2047 मेरेन रावल्या काय म्हणून आमी? स्पीकर सर, न्यूजपेपर रिपोर्ट सांगता की गोंयचे पुलिसे कडेन 10 बोटी आहा म्हणून, पुलीस बोट्स. हांवें प्रश्न घालो की कितल्यो आहा काय म्हणून. म्हाका उत्तर मेळ्ळें नन म्हणून, 0 म्हणून. पूण हांव जाणा की पुलीस बोटी दिसता आमकां केन्ना केन्ना. एलन दिसा बिसा पुलीस बोटीचेर बी हांवें फोटो पळयला खूब तेंप पयलीं. पूण आतां त्यो गेल्यो काय अश्यो त्यो विरगळ्यो बी जाल्यार हांव नकळो. पुलीस ब्रास बँड. LAQ रिप्लाय 127 डेटेड 23/7/24. 4 वेकंट पोस्ट आहा पुलीस ब्रास बँडान. रिक्वायरमेंट आहा 32 म्युजिकल इन्स्ट्रुमेंटाचे. पूण ते आर व्हेरी ओल्ड, सो ओल्ड दॅट डिपार्टमेंट डज नॉट इवन नो द डेट ऑफ परचेज. स्पीकर सर, हांवें विचारलें की कितें आहा काय म्हणून, प्रोक्युरमेंट करपाचें कितें आसा काय म्हणून. म्हाका उत्तर मेळ्ळां इट इज इन द पायपलायन. रिक्रुटमेंट ऑफ PSI. हांवें LAQ विचारलो 122 डेटेड 7/7/2024. रिक्रुटमेंट प्रोसेस ऑफ PSI. हाय कोर्ट एट बॉम्बेन स्टे केलो एक पिटिशनाचेर. LAQ रिप्लाय सांगता 134 PSI स्टाफ वेर सिलेक्टेड अँड पोस्टेड एट वेरियस पुलीस स्टेशन. स्पीकर सर, सरकार हायकोर्टाची ऑर्डर एक्सक्यूज म्हणून वापरता आनी इन्व्हेस्टिगेशन हें जें कितें इन्फॉर्मेशन आहा तें दिना. आमच्या पक्षान स्पीकर सर DGPक लेटर बरयलें 28/6/2022 म्हळ्यार 28 जून 2022 कितें जालें काय म्हणून. म्हाका कांयच रिप्लाय कितेंच मेळना. परत सेशन स्टार्ट जावपाचें आहा. केन्ना जालें सेशन स्टार्ट? आमी केन्ना जालें तें 15 4 जुलय 2024 म्हाका लेटर आयला. म्हळ्यार 2 वर्सां लागली लेटर येवपाक की देर इज अ कमिटी अंडर DYSP फॉर्म टू इन्व्हेस्टिगेट दीस. स्पीकर सर, वेर्ना फॉरेन्सीक लॅब, एडिशनल स्टाफ जाय, इक्विपमेंट जाय, स्पेस जाय, सगळें जाय. पूण अजून कांय जायना. मॅटर इज अंडर कन्सिडरेशन म्हणटा. म्हणून हांव म्हणटा मातशें बेगीन करा.
ट्रान्सफर ऑफ पुलीस स्टाफ. स्पीकर सर, हे जे पुलीस स्टाफ आहा ते घर जावंय जाल्ले आहा खूब कडेन. ते कशेच शिफ्ट जायना. आमदार येतात वतात पूण तो कॉन्स्टेबल थंय उरता. तो सगळें मांडवली करून आसता थंय. तो स्पीकर सर, पुलीस म्हणटा ते 3-3 वर्सान ट्रान्सफर जावंकूच जाय. आनी म्हाका आन्सर दिल्लें आहा की number of police personnel who have been posted for more than 3 years at the same police station is around 208. म्हळ्यार 208 घर जावंय आहा ते पुलीस स्टेशनान. स्पीकर सर, I demand that this police personnel, including administrative staff who has completed more than 3 years, have to be transferred. Speaker sir, पावणी जाता म्हणून अशें हें जाता. पयली खेप, दुसरी खेप अशें म्हणून. अंजुणा पुलीस स्टेशना is having 2 sensitive police stations. PI आहा तो is having 2 police station charge, Kalangut and Anjuna. Both these police stations are coming under 2 different subdivision. एक पोरवोरी subdivision, एक म्हापसा subdivision. पुणून ऑफिसर एकूच आहा. PI जे अशे बेकार बसल्या ते 140 PI बेकार बसल्या. बरो आसूं रे, पूण 140 बेकार बसल्या आनी एक पुलीस ऑफिसर थंय बसता. सो समथींग इज रॉंग स्पीकर सर. कितें जाता तें, पयली खेप, दुसरी खेप तशें जावंक ना काय म्हणून तिसरी खेप जावन पचून. स्पीकर सर, एक इन्सिडंट येता की म्हाका एकल्यान सांगलें पेडणे पुलीस स्टेशनार एक पुलीस पर्सनलान कंप्लेन दिली की आपले चलयेचेर मॉलेस्टेशन जालें म्हणून. पुलीस स्टेशनान कंप्लेन दिली धरलो मनशाक. PSIन कॉम्प्रोमायज केलें. कॉम्प्रोमायज. स्पीकर सर, पुलीस कॉन्स्टेबलाक जर स्पीकर सर, पुलीस कॉम्प्रोमायज करूंक ना आसतले, तेणी जाय जाल्यार केस दिवची. लोक आपल्या मदीं कॉम्प्रोमायज करतात आनी मागीर परत पुलिसीचेर घालतात. चॅक कर PSI तू केस दी, हांव चॅक करता. PSI कडेन चॅक कर. हांव चॅक करता. तू स्पेसिफिकली हांव तुका नांव मेन्शन कर म्हणना. नांव मेन्शन करीत ना. स्पेसिफीक हांव नांव खूब मेन्शन करूंक शकतालो, हांवें करूंक ना. तुवें दिवचें, हांव चॅक करता. स्पीकर सर. स्पीकर सर, एक पुलीस कॉन्स्टेबलाक जर न्याय मेळना, सर्वसामान्य गोंयकाराक कसो मेळटलो हो प्रश्न जाता. स्पीकर सर, हांवें आयकलां की एक केस जाली आनी एक एक्युज्डाक धरलो एक मॅटरान. तो एक्युज्ड आसलो AC मॅकॅनीक. ते PSIन कितें सांगलें की आपल्या घरा एक AC बसय म्हणून. हेंय तुका मॅटर खबर आसतलें. चॅक कर स्पीकर सर. एक तकलेन धरा स्पीकर सर की आमी ओपोजिशन कमी आसत, नंबर कमी आसत, पूण आमी अलर्ट आहात, आमी सामके जागृत आहात आनी पुलीस आमच्या कानान घालूंक शकचे ना. हे कितेंय अशें इमोरल वस्तू आमी खपोवन घेवचे ना. स्पीकर सर, कोलवा एक कस्टडीन मनीस पडलो. ते मनशाक जे भशेन इनह्युमन ट्रिटमेंट आनी ताजो जे भशेन टॉर्चर जाला कोलवेचे PI कडेन, ते म्हाका दिसता हें आमच्या गोंयाक सोबना. म्हज्यान ते सगळें वाचूं येता. म्हजे कडेन कंप्लेन हांगा आहा. पूण जर साद्यो गोश्टी, थोड्यो गोश्टी आशिल्ल्यो जाल्यार त्यो अश्यो as a form of humiliation and torture, forcibly shaved his head, rendering him bald. In an act of cruelty, plucked the nails. नाकटां काडली. स्पीकर सर, टॉर्चर मेथड, इलेक्ट्रीक शॉक्स, हड्ड्याचेर उबें रावप, आयसाचेर न्हिदूंक लावप. हें कितें स्पीकर सर? हें खंयचें? हें गोंयान अशें जावंक शकता? इवन एन एक्युज्ड हैज गॉट अ रायट. अंडर द लॉ इज गॉट इज रायट न्ही. ह्युमन रायट्स म्हणून आहा न्ही ताका. कित्या खातीर म्हणून इतलें जावप? म्हाका स्पीकर सर हें सारकें म्हाका दिसता एक्शन हाजेर जावपाक जाय. PSI तो कोण तो PI आहा तो, ताजें नांवूय आसा. हांव नांव घेना. मुखेलमंत्र्याक खबर आसतलें की खंयची 5 मिनटां 3-4 डिमांड आहा. लास्ट दीस हो आनी माननाका तुमी स्पीकर सर. हांव बेगीन उलयना ताजे खातीर तुमी मारतले मागीर म्हणून. आज खंयचे एक डिमांड जाता थंय आहा. स्पीकर सर, हांव आतां फायनान्स आहा. स्पीकर सर, फायनान्सान आता फायनान्स स्टार्ट करता. डिमांड नंबर 32. फायनान्स आहा, PWD आहा, प्रोसिक्युशन आहा. सो तुम्ही ओगीच स्पीड मारनाका. आनी निलेश काब्राल मातसो भितर वच. निलेश काब्राल हांगा स्पीकर न्ही, हांव डेप्युटी स्पीकर न्ही. ताजी कसलीच डायरेक्शनां येवंक ना. तो आतां मंत्री जाता दिसता. स्पीकर सर, खूब बँकेनी अशें एक घाला की वी हॅव एम्पॅनल्ड वेरियस बँक्स. पूण तुमी एकूच बँक एक्सीस बँकाक मूव केलें. तें आतां फाटल्यान घेतलें बरें आहा. पूण हें कित्याक जालें तें सांगपाची गरज आहा. स्पीकर सर, सरकार GST कॉम्पेन्सेशनान 6,830 crores सरकाराक येवपाचे आहा. सो स्पीकर सर, डबल इंजीन सरकार मागता हांव की हे बेगीन फंड रिलीज करचे.
सिन्स सप्टेंबर 2022 सरकारान मार्केट लोन घेतलो 3,800 कोटी रुपया. वो 10 वर्सांनी 11,880 कोटी जातलो. 3,800 जे घेतले आणि जे आमकां स्पीकर सर, सरकार लोन घेतूच असता हय. इन्फ्रास्ट्रक्चर हय. खंयच्या सरकारान केन्ना सामकें प्रोसेस सामकें वयल्यान आमी ते कमी केला. स्पीकर सर, हे आमी सदांच आयकतात. हांव फकत तुका सांगूंक सोदतां की पयशे जे तुवें घेतले, लोन घेतलो तो तुवें सारके बरे भशेन वापरूचो. कित्याक तो कसो वाडटलो तो तुका हांवें सांगलां. एक दीस असो वाडत की आमी सगळेच बुडत ताजे बरोबर. सो तें जावचें न्ही म्हणून. स्पीकर सर, हर घर से नल कितें नल से जल 7 कोटी रुपया नाबार्डा कडच्यान. जेटीज एट माली कुडबणा 60 लाख रुपया. पोंडा सिवरेज 5.28 करोड. नावेली सिवरेज 9.26 करोड. चांदेल वॉटर ट्रिटमेंट 28 करोड. एला फिश फार्म 2.7 करोड. म्हणल्यार हे सगळें पळयलें जाल्यार नाबार्ड म्हणल्यार तुका ATM जाल्लें आहा. हें अशें दिसता. स्पीकर सर, आतां गव्हर्मेंटाचें क्रेडीट कार्ड केन्नाय 110 विड्रॉवल जाल्यात 2022 जुलयच्यान. आतां एक बरें आहा की तुवें कॅपिटल इन्व्हेस्टमेंटाक म्हणल्या म्हणून. पुणून तुज्यान लोन घेवं येता 2,600 कोटी. ह्या वर्सा तुवें म्हणलां की आपूण 3,000 कोटी घेतलो. बजेट आहा सरप्लस, लोन इतले कित्याक घेवचें पडटा. स्पीकर सर, सिडबीचे लोन वाडल्या 150 कोटीच्यान 200 कोटी. RBI बेज ऑन मिन्स वाडला 200 कोटीच्यान 500 कोटी. बोरोइंग्स फ्रॉम नाबार्ड सेम उरला. EDC रिकवर करपाचे आहा 342 करोड्स फ्रॉम 2016. EDCचो चेअरमॅन कोण आहा? आमचो माननीय खासदार. म्हाका दिसलो तानावडे आहलो न्ही, तो ना. पूण तूं आहा जाल्यार तूं चड ओवर हें आहा, तूं बिजी आसतलो. 2016च्यान तुवें रिकवरीच करूं ना. कित्याक रिकवरी जावंक ना तें चॅक कर. 342 कोटी रुपया दिवपाचे आहा. स्पीकर सर, हांवें बोर्डा मल्टीपर्पज स्कुलाचें GSIDCन येता हांव आतां. तें तुवें सेकंड फेज ITI आनी हें घेवचें म्हणून हांवें मागलां. तूं थंय येतना तूं बाब दिगंबर कामतीक घेवन आमच्या मतदारसंघान येता. तूं खंयची कॉन्स्टिट्युएन्सी खंय पडल्या ती कळना. वो तूं म्हाका भायर दवरूंक सोदता. प्रोजेक्ट स्टार्ट केल्लो म्हज्या वेळार. हें एक. आतां दुसरें सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. स्पीकर सर, हांव सेनापती बाब सुभाष फळदेसाय कडेन हांगा डिमांड करपाचो आशिल्लो की म्हाका एक फेरी बोट दी म्हणून. कितें करपाक? रस्त्या वयल्यान सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान पावपाक. आतां इतलें तें बुडलां मदीं की GSIDCक जर आमी सांगलें, GSIDC सांगता आमचें काम जालें म्हणून. काम कितें उरलां? एक बस बेज जाय, पायलट आनी रिक्षा स्टँड जाय. लोक बुडून हॉस्पिटलान पावचे पडटा. थंयच्यान चलत KTC कडेन वचचें पडटा. ही सगळी परिस्थिती आहा. आनी जे भशेन बुडटा ते भशेन थंयच्या लोकांनी म्हाका सांगलां, सुभाष फळदेसायचे तूं म्हणजे बरो आहा असो दिसता म्हणून, ह्या दिसान बरो उलयता असो म्हणून. सो ताजे कडेन एक फेरी बोट रो सर्वीस बी माग म्हणून. ही मातशी फ्रॉम रस्तो टू हॉस्पिटल पावपाक. फकाणां करता हांव, पूण मातशें फकाणां करीन तकलेन वचचें म्हणून मुखेलमंत्र्याचें करता. स्पीकर सर, आतां मुखेलमंत्री जेन्ना आमकां कितेंय सांगता तेन्ना आमकां दिता लाडू दिता. आनी म्हणटा कितें हे मिलेट्साचे लाडू खा. हो सुदीन ढवळीकार धाडटा ते आपले लाडू. हे केन्ना आतां एक मिनीट स्पीकर सर. सो एक आमी प्रश्न विचारलो की कितले तुमी पयशे ट्रान्सपोर्टाचेर मोडले. VIPचे 4.32 करोड्स फ्रॉम 2022 टील डेट. 1.33 करोड्स 5 स्टार हॉटेलाचेर. 1.7 करोड 70 करोड्स केटरिंगाचेर. स्पीकर सर, आतां मुखेलमंत्र्याक वायट दिसपाक म्हणना हांव, पूण 40,03,362 रुपया म्हळ्यार 40 लॅक्स कितल्याचेर म्हणले? कित्याचेर म्हणले? लाडवांचेर म्हणले. हें म्हाका उत्तर मेळ्ळां स्पीकर सर. ही फट न्ही हां. लाडू 40 लाखांचे लाडू खावयले. आतां कोणा खावयले कोण जाणा. क्वेश्चन घाला हांव तुका आन्सर सांगता. अनस्टार्ड LAQ नंबर 119 हांवें मागूंक ना. मागलो बाब वेन्झी वेगशन. वेन्झीचो क्वेश्चन तो 25 जुलय 2024 आहा आनी उत्तर दिलां 40 लाखांचे लाडू खावयले म्हण तुमी. हे गोंयच्या सरकारान 40 लाख रुपया मोडले लाडू खावपाक. सो सुदिनाचे लाडू खावचे पयलीं आमी चिंततात बाबा सरकारी लाडू काय घरावो लाडू काय म्हणून. कितें स्पीकर सर हें पयशांचो कसो म्हणून इबाड करप. स्पीकर सर, स्मॉल सेविंग्स आनी लॉटरीज एस्टिमेटेड रेवेन्यू 42 कोटी. एक्चुअल 5.7 crores. Expenditure 18.86 crores. 17.5 went as grant. Last year you estimated a revenue of 52 crores, dropped it to 36 crores. What is the justification for these numbers? Is the contractor cheating you or has Goa
lottery lost its charm. Speaker sir, public worksाचेर वता हांव आतां. पब्लीक वर्क्स कला अकादमीचें रिनोवेशन हो जो ताज महाल रिनोवेट जाला हाजी फायल नोटिंग्स ऑडिट रिपोर्ट्स त्याच्या पयलीं फक्त एकूच करेक्शन तुका सांगता तुका 27 किलोचे शिल्ड बीन म्हणटालो पळय न्ही रे हय, हय. ते 27 किलोचे न्ही हांवें घेतले तितून ते टोटल जे एक हाडला पळय न्ही हय. लाठी 350 ग्रॅम्स ना, ना. हेल्मेट 200 ओके शिल्ड शिल्ड कितले? 2.5 केजीची ना तू चेक कर हांव अरे, आनी कितले पयशे दाय तुका कितले हाडटा. कितले पयशे पडले तेका टोटल कॉस्ट जो आहा पळय न्ही टोटल कॉस्ट तुका करून दाखयता वेडी आमी बरोबर वचून पळोवया ते शिल्ड गोंया ना ना शिल्ड जाय ना जाल्यार ताणें पळोवना 27. ताणें युनिफॉर्म घालून आपय ताका पयलो तो युनिफॉर्म घालून आतां शिल्ड casual हाडून माणसं दाखयतो कोणी जाले तू 27 किलो 27 स्पीकर किलो म्हणून 27 किलोच तें आमी बरोबर या आनी पळोवया हांव तुका चॅलेंज मारता 27 किलो हें अरे तुका एक शील हांगाच हाडून दाखयता मरे हाडून दाखय स्पीकर सर हाडून दाखय पळय, शुअर हाडून दाखय एक शील लेके हांव शाम तक 100% आमी नाल्यार बरोबर वचून पळोवया स्पीकर सर पळय लेखे हांव म्हणचे पडटा म्हाका कोंकणीन सांगला मनशान कितली वेट ती कोणाची गॅरंटी गोंयकारांची काय लेखे हांवची हें तकलेन धरा आमकां सांगपी आहा ते खरे गोंयकार आहा स्पीकर सर कला अकादमीचें रिनोवेशन ताज महालाचें रिनोवेशन आनी हें फक्त फायल नोटिंग्स ऑडिट रिपोर्ट्स हे जर वाचले जाल्यारूच आमकां कितें तरी कळटलें पुणून एलेक्यून जेन्ना हें क्वेश्चन आमी विचारलो तेन्ना उत्तर म्हाका दिलें की आन्सर हें इज वॉल्युमनस म्हूण स्पीकर सर आतां म्हाका कितें जाय आशिल्लें सादें PWDन टॅक्टॉन म्हणटा तांकां कितलीं लेटरां बरयलीं डायरेक्टरेट ऑफ आर्ट एंड कल्चराक कितें बरयलें कंप्लिशन सर्टिफिकेट पेमेंट इनवॉयस फायल नोटिंग्स इन्स्पेक्शन रिपोर्ट्स हें कितें वाय इज दीस वॉल्युमनस देर इज नो वे दॅट दीस कॅन बी वॉल्युमनस आज बाबूश मोन्सेरातान म्हणला सुदीन ढवळीकार बरो PWD मंत्री आसलो म्हणून आतां म्हाका सुदीन ढवळीकारान तरी सांगचें हातून वॉल्युमनस कितें आहा कितें वॉल्युमनस आहा हातून स्पीकर सर पूण एनीवे ते सोड खबर आमकां RTI आहा RTI घालून आमी आमकां मेळ्ळा आनी जें कितें मेळ्ळा तें आमी हायकोर्टान सबमीट केलां हे आमी जाली 3 वर्सां केस झगडटात आनी ती स्कॅमूच तें इट इज अ मेजर स्कॅम आय रिपीट इट्स अ मेजर स्कॅम स्पीकर सर FIR फायल करपाक जाय कॉन्ट्रॅक्टराचे अगेन्स्ट कित्याक कितेंय जावं फाल्यां शहाजान गेलो म्हणून सोंपलें ना ते उद्वास पयशे जे इबाड जाल्या ताजें इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय जे कॉलेप्स जालां ताजेर एक्शन जावंक जाय स्पीकर सर आतां हांवें आयकतां की गोवा सदन गोवा निवास 30.78 करोडाक वता वर्क ऑर्डर AAIG इंटिरियर्स म्हूण ताका दिल्या कॉन्ट्रॅक्टर गव्हर्मेंटाचो फेवरेट अशें दिसता तो प्रायवेट कामां करता सो आनी कोणाचे चुकी खातीर मुखेलमंत्री त्रासान पडचो न्ही म्हणून हांव हें मागतां स्पीकर सर रोड वर्क्स एक गांव दिल्यात सांग्यार कोण काल्ला विलेज म्हणून नो रोड फॉर 63 इयर्स हे क्वेश्चन आन्सर आहा मागीर काडेल इन कावरे पिल्ला नो मोटरेबल रोड ड्रिंकींग वॉटर कनेक्शन villages have to build a makeshift footbridge to cross 2 rivulets. Kazu Gotto, Babulla, 63 years. बांगणी स्पीकर सर हे 63 years बी म्हणून सांगून हांव खंयच्या आमदाराचेर टोंट मारूंक सोदना फक्त हांव जाला तो ना हे खूब आहा ना खूब आसा चार इश्यूज आहा ना हे आन्सर दिल्ले हा स्पीकर सर हे म्हजें आय हॅव नॉट मेड अप एनीथींग दीज आर आन्सर्स आय एम स्पीकिंग ऑल ऑन आन्सर्स एंड स्पीकर सर इतलेंच हांव सांगूंक सोदतां की I only hope that these are the only areas inaccessible. अशें सगळे मतदारसंघात आसा अशें जावचें न्ही इतलेंच हांव मागतां स्पीकर सर डेब्री डंपिंगाचेर आतां हांव 13 सायट्स चूज केल्ल्यो आहा डेब्री डंपिंग करपाक आतां हांव तर म्हजो तर धंदो आहा की कोणाचें घर मोडटा ती व्हरून डेब्री हांव हें करून स्पॉट भरतो इट्स अ लिगल बिजनेस तातूंत कांय इलिगल ना पूण हांव जेन्ना घेवन वता थंय जो मनीस जो घेवन वता ताका पुलीस आडायता हफ्तो घेता आनी मागीर सोडटा आनी मागीर ताका डंप करून दिता हें कितें वॉट इज द यूज ऑफ आयडेंटिफायींग दीज 13 सायट्स स्पीकर सर हांव मागतां की म्हाका मुखेलमंत्र्यांनी एक अश्युरन्स दिवचें सिन्स इट इज अ मॅटर ऑफ लायव्हलीहूड ऑफ सम गोवन पीपल की ही जी डेब्री म्हणटा ती आहा ती डंप जातली एट द आयडेंटिफायड सायट्स एंड नोबडी वील डिस्टर्ब दीस पीपल स्पीकर सर आतां मिसप्लेस्ड प्रायोरिटीज म्हणटा त्यो PWDच्यो हांव एक सांगूंक सोदतां अ टेल ऑफ 2 फ्लायओवर्स स्पीकर सर मुखेलमंत्र्यान फावंडेशन स्टोन घाले 6 लेन रावणफोंड ब्रिजाक गेल्या वर्सा आनी मडगांवकारांक ताणें प्रॉमीस केलें की कोंबा फ्लायओवर म्हणटा तो हायस्ट प्रायोरिटीचेर आपूण घेतलो म्हणून स्पीकर सर ताजे मागीर हीच प्रॉमीस ताणें म्हाका हांगा सांगली ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस
आनी मडगांवकारांक आनी साश्टीकारांक भिवचें न्ही म्हणून की कॉमान जें कितें ट्रॅफीक जॅम जाता हें वतलें म्हणून. स्पिकर सर, आतां आनी एक फ्लायओवर डिक्लेअर जाला म्हळ्यार जो तुमी पास केला, विक्टर हॉस्पिटल टू लाफ्लोर, आनी कोंबा फ्लायओवर तो मागीर दवरला. ऑफिसर्स अशें म्हणटात स्पिकर सर की कोंबा फ्लायओवर म्हणटा ताका प्रायोरिटी दिवंक जाय आशिल्ली, कित्याक थंय एज्युकेशनल हब जाल्लो आहा. स्पिकर सर, थंयच्यान थंय रायट फ्रॉम KG टू पोस्ट ग्रॅज्युएशन ह्याच एरियेन आसात आनी सगळीं भुरगीं येतात. सो हो फ्लायओवर तुमी पयलीं घेवंक जाय आशिल्लो, पूण तुमी दुसरो घेतलो. सो आतां इतलेंच न्ही स्पिकर सर, थंय रेल्वे क्रॉसींग आहा. आतां कोळशाचे ट्रक येत आसात, सो ते परमनंटली ऑलमोस्ट तो बंद आसता. सो म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्याक जी एक एडेड ड्युटी जाता, नॉट ओन्ली एज PWD मिनिस्टर बट ऑल्सो एज एज्युकेशन मिनिस्टर. आनी थंय 115 वर्सांचे मठग्रमस्थ हिंदू सभेचें दामोदर इश्कॉल म्हूण आहा, जें भुरगे ते हायर सेकंडरी मेरेन आहा, ते भुरग्यांचें लायफ खतऱ्यांत आहा बिकॉज ऑफ दीस ट्रॅफीक जॅम एंड ट्रॅफीक कंजेशन एट द माउथ ऑफ एन एज्युकेशन हब. सो आय प्लीज रिक्वेस्ट द चीफ मिनिस्टर, ही मिसप्लेस्ड प्रायोरिटी म्हणून तें येवचें न्ही. ताणें पयलें काम घेवंक जाय तें पयलें घेवचें, पॉलिटिकल कंपल्शना खातीर दुसरें खंयचें घेवचें न्ही. स्पिकर सर, वेस्टर्न बायपास जो आहा ताजे खातीर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला कडेन ड्रेनिंग आउट जायना. एनक्रोचमेंट अराउंड द कारे कॉलेज ऑफ लॉ आनी वायडनींग ऑफ द कल्वर्ट्स एट खारेबान हें जावपाक जाय, कित्याक थंयच्यान ते सगळे रिवर्स आमच्या मतदारसंघान येता. इस्टर्न बायपासाचेर रस्त्याचेर लायटी ना. स्पिकर सर, 100 कोटी रुपया सरकारान अनावन्स केल्या ब्लॅक स्पॉट्स काडपा खातीर. आज मेरेन 84 crores have been sanctioned, which will be spent on 17 projects in the state. Speaker sir, basic जे आसा ते म्हाका दिसता पडते आतां जे भशेन खड्डे पडल्या आनीक पणजे वचपाचें ना. पणजे म्हणटा सगळें ऑफ रोडींग जाल्लें आहा, नॉर्मल गाडयो बी व्हरपाच्यो न्ही, सगळ्यो त्यो आतां नव्यो येतात तसल्यो व्हरपाच्यो. सो म्हाका दिसता सरकारान बरे रस्ते आनी गूड रोड डिझायन्स हाजेर फोकस करपाची गरज आहा. स्पिकर सर, फातोर्डान हांवें एक मुखेलमंत्र्या म्हऱ्यान पयर वचून बोर्दा रिंग रोड आनी इस्टर्न बायपास एलिवेटेड रोडाचें सांगलां, तें मातशें प्रायोरिटी करची. सबका साथ सबका विकास करूंक सोदता म्हणून खरेंच दाखोवची. स्पिकर सर, MPA आतां सरकारान मोर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटीच्यान NHAI कडेन कनेक्ट करपाक म्हाका आन्सर मेळटा ते भशेन 459.78 crores मोडले. हे पयशे स्पिकर सर डबल इंजीन आसतना तुमचे कित्याक मोडले? तुमी थंयच्यानूच वयल्यान करून येता आशिल्ले. स्पिकर सर, जेट पॅचर काबराल आसतना जेट पॅचर हाडिल्लो. जेट पॅचर म्हणून आमी बरें हें जालें. एक आमी क्वेश्चन विचारलो स्पिकर सर की हे जेट पॅचराचेर कितले पयशे मोडले काय म्हणून. आन्सर म्हाका अशें मेळ्ळें स्पिकर सर, 30.52 crores टू रिपेर 18,899 potholes. आतां हांवें एवरेजींग केलें, एवरेज केल्यार कितले पडटा? 16,000 रुपयांक एक पॉटहोल पडटा. एक खड्डो रस्त्याचेर 16,000 रुपयांक पडटा. सो कितें स्पिकर सर हें कितें चिता मायकल, चित तुवें खड्डे रिपेर करपाक 16,000 रुपयाचो खड्डो, अरे कितें वालोड तुमकां. स्पिकर सर, खूब PWDचे कॉन्ट्रॅक्टरांनी एम्पॅनलमेंट करतना ओल्ड लायसन्सिंग सिस्टम टू न्यू लायसन्सिंग इन्फॉर्मेशन सारकें येवंक ना वो मेळूंक ना. वेबसायटीचेरूच आहा, फक्त 2 न्यूजपेपराचेर आहा म्हणून तांचे दे हॅव मिस द नोटीस अँड दे हॅव नॉट बीन एबल टू कम ऑन द न्यू सिस्टम. कोट्यांनी रुपया सेक्युरिटी डेपॉझीट तांचे नॉट रिटर्न्ड आहा. स्पिकर सर, तें आतां हांव PWD आर्किटेक्ट, पोस्ट ऑफ आर्किटेक्ट्स प्रमोशन PWD जावंक ना. सो स्पिकर सर, ही खूब वस्तू आसात. तूं बेल मारता म्हणून हांव बेगीन फुडें वता. पूण एक सांगूंक सोदतां की मुखेलमंत्र्यान सांगलां की सरप्लस बजेट आहा म्हणून. सरप्लस बजेट आहा म्हळ्यार आमी ताण आहा. आमकां एक आमदाराक ह्या मुखेलमंत्र्यान 2.5 कोटी रुपया दिवपाचे MLA फंड हे स्टेप घेतलो म्हणून ताजें हांव अभिनंदन करतां. चीफ मिनिस्टर, तुजें अभिनंदन बी करतां. तूं पयलोच मुखेलमंत्री, तुवें आमदाराचें चिंतलें आनी 2.5 कोटी आमकां प्रोविजन केलें फॉर MLA फंड म्हणून तुजें हांव अभिनंदन करतां. पूण तुवें सरप्लस बजेट म्हणून डिक्लेअर केलां म्हणून ते 2.5 कोटीचे 5 कोटी कर म्हणून हे खेपे मागता. कितें ऑलरेडी यू आर सरप्लस, सो मायट एज मेक इट 5 कोटी. स्पिकर सर, ना जाल्यार कितें जाता जाणा तूं, त्या दिसा हांवें कविता आयकली.
आनी ती कविता आयकून म्हाका आनी एका गोंयकारान कविता धाडली अरे बाबा एक सगळे PWDचे जर आयकलें जाल्यार आलेश पोर्तुगेजीन न्ही ती कोंकणीन म्हाज्या आयक राव ती आतां ती कविता आयका तुमी जावन गेले तुम्ही लोकांचे पैसे कलाकारांचे श्राप खाऊन गेले तुम्ही कला अकादमीची वाट लावून गेले तुम्ही गोंयकारांक चुनो लावून गेले खरेंच तुम्ही जाऊन गेले स्पीकर सर ही आता म्हजी कविता स्पीकर सर ही कविता विजय सरदेसायाची दिसता आणि आम्ही कोणाक चुनो लावना स्पीकर सर स्पीकर सर विजय सरदेसाय सर्वसामान्य मनीस इतलो व्हडलो कवी बिवी कलाकार बी हांव न्ही ही विजय सरदेसाय मनोहरराय सरदेसायची कविता आतापर्यंत वाचल्या ही विजय सरदेसाय ना विजय सरदेसाय कवी बिबी न्ही स्पीकर सर ते आमचे दुसरे फॅमिलीक सोडला हांवें ते एनीवे स्पीकर सर आतां प्रोसिक्युशनान स्पीकर सर अशें येता मातशें उलोवया मरे कितें बेल मारता म्हापशा फामाद जातलो तूं बेल मारता म्हणून स्पीकर सर कन्विक्शन रेट 50% पाविल्ली आहा कन्विक्शन रेट इतली कमी कित्याक काबराल आसतना इम्प्रूव जावंक नासली ती कन्विक्शन रेट तशीच आहा 50% कित्याक आहा म्हाका दिसता इन्व्हेस्टिगेटींग ऑफिसरान थरो इन्व्हेस्टिगेशन करूंक जाय आनी पीपीनी आयोचेर तुमी जें सोडलां तें तुमचें सारकें जायना स्पीकर सर एक स्टेट लेवल कमिटी कन्विक्शन रेट एनालायज करपाक जावंक जाय आनी ती तुमी सांगलां की 1330 केसीस एंडेड विथ एक्विटल्स हे कित्या खातीर ती रिजन दिल्ली आहा स्पीकर सर recommended measures was investigating officer monitoring of investigation monitoring progress in the case so poor conviction rate anik injustice to victims हे कमी जावपा खातीर एक सिस्टम वॉर फुटिंगाचेर करपाची गरज आहा स्पीकर सर खूब जाणांची नांवां इलेक्टोरल रोलांतल्यान काडलां डिमांड नंबर 6 इलेक्शन ऑफिस हें तुज्या मतदारसंघात जाता जाल्यार चॅक कर तूं स्पीकर सर BLOंक डायरेक्ट केलें की BLO डायरेक्ट करूंक जाय की तांच्या घराचेर व्हरून नोटीस मार नाजाल्यार अशें दिसता की एक पर्टिक्युलर इन्क्लिनेशन दवरुपी वोटर तांचीच नांवां कॅन्सल जातात आनी स्पीकर सर मागीर एक प्रश्न येता हें कित्याक अशें जाता काय म्हणून सिलेक्टीव टार्गेटींग ऑफ वोटर्स बेस्ड ऑन देअर एपरंट वोटींग प्रिफरन्सीस हें जावपाक जायना पूण ही कॉमन कंप्लेंट इलेक्शनाच्या टायमार आमकां येता की हें जाता म्हणून स्पीकर सर टुरिजम डिमांड्साक हांवें बाब रोहन खंवट्याक विचारलेलें की बाबा 95.75 lakhs and 62 lakhs फॉर बॅरिकेडिंग प्रोवायडींग स्ट्रॉंग रूम एंड पेंडल एट काउंटिंग हॉल नॉर्थ एंड साऊथ गोवा तूं कित्याक म्हणलें काय म्हणून कित्याक टुरिजमान म्हणलें म्हणून दाखयलां तेंच आतां क्वेश्चन हांवें LAQ घालो इलेक्शन ऑफिसाक ना आयक रे इलेक्शन ऑफिसाक सेम क्वेश्चन घालो तुवें म्हणटकर थंय कितें येता की 1.83 crores and 1.28 crores सेम कारणा खातीर स्पीकर सर आयदर हें डबल पैसे मोडल्या और सेम पैसे मोडल्या ते सांगले बट इट्स इरिस्पॉन्सिबल आन्सरिंग ऑफ क्वेश्चन्स बिकॉज दिस इज अ सिरियस प्रॉब्लम आनी सेम काम सांगलां हॅज बीन स्पेंट ऑन काउंटिंग हॉल स्ट्रॉंग रूम बॅरिकेडिंग पेंडॉल रिस्पेक्टिवली स्पीकर सर हांवें तें ड्युप्लिकेशन काय म्हणून विचारलें म्हाका आन्सर कितें आयलें रिप्लाय इज वॉल्युमनस म्हणून अरे वॉट इज वॉल्युमनस इन दीस म्हाका स्पीकर सर म्हाका दिसता वॉल्युमनसाचें उत्तर आतां तकलेचेर बरोवन येता हांव हें वॉल्युमनस म्हळ्यार मिनींग हें म्हणून वेबस्टर्स डिक्शनरी स्पीकर सर हें कितें चल्लां सो हे इलेक्शना खातीर स्पीकर सर मोबायल सर 8 गिलोटीन जावचें ना आठ आहा कितें चल्लां काय म्हणटा 8 गिलोटीन जाय जावपाक 5 वरां जावन 15 मिनटां जाल्या तूं इतलो बेगीन आबूज आदी तुमचेच परत 5 मिनटान करता हांव भिवू नाका तूं हें मातशें आन्सर कर स्पीकर सर 2 मिनटां भितर स्पीकर सर स्मार्टफोन्स घेतले मार्केटान ते 3,000 ते 5,000 रुपयांक आसा नॉर्थ गोवा आनी साऊथ गोवा कलेक्टरान 13,000 आनी 20,000 घेतले इलेक्शनाक ओगी हांव चॅक तूं म्हणटलो तो आनी मोबायल घेतलो तो तूं चॅक कित्याक करूंक गेलो काय म्हणून हांव तूं 1.5 लाखांचो वापरता आसतलो म्हणून पूण हांव म्हज्या पयशांनी वापरता हे सरकारी पयशे आनी हे बजेट हें आज गिलोटायन कित्याक म्हणटा तूं एप्रोप्रिएशन पास करपाक सो इट इज द रायट प्लेस टू रेज दीस थिंग्स स्पीकर सर कोणा कडच्यान घेतले एकूच वेंडर मडगांवचो कोणा कडच्यान घेतले हे कशें घेतले आज ते फोन खंय आहा चॅक कर तें आनी तुवें जे उजवळ म्हाका सांगला पळय बुलेट प्रूफ तें बुलेट प्रूफ शिल्ड जाय तें ओगी शिल्ड नाका तुवें हाडलें स्पीकर तेका दोनूय शिल्ड दाखयता हाडून हांव बुलेट प्रूफ हाडला तें दाखयता आनी हें दाखयता जाय तें 27 किलो तूं उखलून पळय स्पीकर सर तें एंटी टेररिस्ट कितली घेतली अबे हो क्वेश्चन आहा तुका दोनूय शिल्ड हांव स्पीकराच्या म्हजो क्वेश्चन आहा तुका विचारला हांव ओगीच हांगा उलोवंक येवंक ना स्पीकर सर तेका दोनूय शिल्ड हांव स्पीकराच्या कॅबिनान दाखयता दोनूय हाडून दवरता दवरून हाडून ताका पयशे सांगा
स्पीकर सर आतां जेलान सगळें मेळटा म्हणून आयकलां. स्पीकर सर एक 14 वर्साचे चलयेचो एक्यूज रेप करपी 44 इयर ओल्ड ताणें ताका पुलीस स्टेशनान त्यान कोलवालेच्यान जेलांतल्यान फोन करून धमकी दिली की केस विड्रॉ कर म्हणून आपल्याचेर. सो काय बरी आमची कनेक्टिविटी पळय की जेलांतल्यान तुजो चलता की जेलांतल्यान तो फोन मारता एक्यूज कोणाक मारता रेप सर्वायवराक आनी ताका सांगता केस विड्रॉ कर नाजाल्यार तूं कितें दाखयता म्हणून. सो काय बरें आमचें विकसीत गोंय जाता तें पळय तूं. इतली बरी कनेक्टिविटी आहा जेलांतल्यान भायर. स्पीकर सर आनी एक केस आहा की एक वुमन पुलीस स्टेशनान एक्युज्डान फॅमिलीक फोन मारल्यान सांगलें केस विड्रॉ कर म्हणून. स्पीकर सर women inmates in central jail in Kolwale are complaining that male officers are visiting the women's block. हे कशें जाता? They are unaccompanied by the jail matron and they are causing embarrassment. तेलंगणा पुलिसेन सांगलां थोडे जे भायले देशांतले लोक एक्युज्ड आहा ते थंयच्यान व्हडले ड्रग हे चलयतात म्हणून. 8 सेल फोन्स रिकवर केल्यात, 30 सेल फोन सीज केल्यात 3 जुनाक. स्पीकर सर ते मोबायल जॅमर बिमर म्हणटा ते घालपाचे ते थंयच उरले दिसता म्हाका. स्पीकर सर आनी फायर एंड इमर्जन्सी सर्विसीसाचेर एकूच येता की एक सादी स्टॅटिस्टीक सांगता स्पीकर सर. मडगांवां 11 उजो पेटलो म्हळ्यार 11 फायर्स, 7 आशिल्ले कमर्शियल इस्टॅब्लिशमेंटान, 4 आशिल्ले इंडस्ट्रियल इस्टॅब्लिशमेंट. तातूंतले 6 जाणांक म्हळ्यार 7 6 जाणांक फायर एनओसी नाशिल्ली. इंडस्ट्रियल फायरान 3 जाणांक एनओसी नाशिल्ली. सो हें कितें स्पीकर सर? जे उजो पेट्टा तांकां ती एनओसी जाय पडटा काय हें कितें सगळीं सेटिंगांच जाता? स्पीकर सर मेळना. 15 कमर्शियल फायर जाले आनी 24 इंडस्ट्रियल फायर जाले. तातूंत फक्त वॅलीड एनओसी आशिल्ली म्हणलें जाल्यार उत्तर मेळना. स्पीकर सर पॅटर्न हो सारको विजिबल आहा सगळ्या कडेन. बर्जर फॅक्टरीन मंत्र्यान म्हाका सांगलां की वी कॅनॉट रिप्लाय एज पर रूल 37/11 of the rules of procedure. हे कितें स्पीकर सर? वॉट इज द 37? स्पीकर सर आन्सर करचे पयलीं मातशें चिंतून आन्सर दिया. यू हॅव टू गिव अ रुलींग ऑन दीस. Rule 37(11) of the rules of procedure and conduct of business of Goa Legislative Assembly 1992. What does it say? It says that I cannot answer you if the issue is trivial, vague or meaningless. I'm asking how the fires in Berger factory, which Michael Lobo was shouting from the rooftop. I think he's quiet now. Why he's quiet? He should speak about this. Are you all shout when it caught fire, you all shouted. Now when we ask question, you say it's a trivial matter. Is it a trivial matter? If it was a trivial matter, Michael must have gone mad that day to shout so much that day. So Speaker sir, it cannot be. So there is a misuse of the rules of procedure while answering this thing. So Speaker sir, हांवें आयकलां ते भशेन Berger Backing Coating Private Limited has not obtained NOC for the year 22-23 from fire services. तांचे COVID-19 आणि NOC सेल्फ डिक्लरेशन जे तुम्ही हाडलें तेंय तांणी करूंक ना. FIR रजिस्टर केली आनी ताजे मागीर म्हाका दिसता सेटलमेंटूय जालो, पूण कांय जायना. गोंयकार पळयतात तुमकां स्पीकर सर, आनीक सगळो बाजार जाला हें दिश्टी पडटा. स्पीकर सर, it appears that there is no punishment for fires at establishments who do not obtain an NOC. 130 commercial establishments are mentioned in the LEQ which have caught fire, but they did not need the fire NOC since they were less than 100 square meters. हे म्हाका उत्तर दिलां. Speaker sir, एक fire audit report म्हणून आहा was prepared with the active and passive fire protection measures for New Market Margaon, Gandhi Market Margaon. हे immediate जावपाक जाय, ना जाल्यार म्हाका दिसता हे हार्डशीप लोकांक चालूच उरतली आनी तुमची सेटिंगां चालूच उरतली. स्पीकर सर, होमगार्डान लास्ट 2 वर्सान 262 होमगार्ड्स वर रिक्रुटेड. तुम्ही तांकां काम दिलें काय म्हणून विचारलें हांवें 8 वरां. तुम्ही तांकां गेनफूल एम्प्लॉयमेंट नाजाल्यार आनी खंय दिवचो. स्पीकर सर, होमगार्डांक स्पीकर सर, what is the point of order? Under which rule? Speaker sir, under which rule is he raising a point of order? Under which rule? Tell him to tell. Yeah, they already discussed, Speaker sir. How can you 4:30 झाले Speaker sir? कसले बुलेटिन काढता सर तुम्ही? कसले बुलेटिन Speaker काढता? sir, I am not scared of shouting. एक वर झाले Speaker sir उलयता. These animals were आमचे shouting. पॉइंट ना मांडपाचे Speaker sir. You should give me the. Please complete. आणि तुम्ही चेंज करता Under which मला rule? किती दंबा लेता Speaker sir? Speaker sir, असले हांवें कितले पळयल्या.
हे कितें उलयता स्पीकर सर रस्ता उलयता हाऊसातल्या बाकीच्या मेंबरांकूय बी तुम्ही न्याय दिवपाक जाय बाकीच्या स्पीकर सर सदस्यांना पॉइंट ऑफ ऑर्डर कसलो व्हॉट इज द पॉइंट ऑफ ऑर्डर Point of order on my feet. is, why do What you is the point display of list order? and why you tell you press the button? You can't listen. Point of order. तुमच्या We have a पोटान sequence to go, Speaker sir. That is the point of order. गोंय And विकता it is the ते point of order, एक्सपोज जाता Speaker हे sir. दुखता There's a sequence to do. 1 hour, how we can speak, Speaker sir. वय चोरपाक घाल्लो आम्ही आमदार वय Speaker लुटपाक sir. घाल्लो Only 1% म्हणून ताका Speaker काडलो sir. दिसता You please complete, honorable member. complete but there is no point of order otherwise cite the Why rule there is no point of order? Why is the listing done, Speaker sir? This is the point of order. Whatever is Speaker sir, if the listing is done, what is the point of order? काचच आहे What is the point of order? बाप मार नाका. Oh, here I don't know. I'll explain what is the point of order. What is the point of order? Which rule? I want to know the rule. Because sir, वो कोण उलयता? BSC ची meeting is order. Honorable member. circulate किती करता अभी तुम्ही? What is he? Business Advisory Committee आपका bulletin decided Speaker sir. that opposition अर्धे order is on certain election time. बरेले Each असा. member will speak. त्याप्रमाणे प्रत्येकान उलोवचें. Speaker sir, We business also have a advisory right to committee. speak. Everybody has a right. Mr. Dikambar Kamath is not in business advisory committee. For all that I know. Sir, So BSc he doesn't have to committee- tell me. Speaker So don't sir. tell me the rules. स्पीकर सर तुम्ही Request me probably. I will do Vijay it. Sardesai. Request me. One Don't do moment. dadagiri. I am not scared of dadagiri. स्पीकर सर हांगा Be दादागिरी clear कोण about it. करिना. It is a justice Speaker for all. sir, तुम्ही BSC ची Is meeting the दिता. Minister is circulate speaking. करता. Speaker sir, Chief Minister is speaking. is Mr. Cabral the member of BSc? स्पीकर सर एक Circulated. मिनिट. I should not be a member, but the minutes are circulated. The points are circulated. I'll show it Show to me you. the show me the minutes. I'll show it me. to you. Show I me. didn't carry it. Put it on the table of the house. Show it. एक मिनिट Don't talk from the head because somebody has coached you. Speaker They sir. are not going to तुका साऱ्याकूच मारला ते. Honorable member. साऱ्याकू मारपा आहा ते. स्पीकर सर ताका सांगात बीएससी चे Speaker sir आता कितलो टाइम वेस्ट केलो? एक minute. हे उलोवन कितलो टाइम वेस्ट केलो? Honorable Chief Minister. म्हाका एक सांग तू वेस्ट टाइम वेस्ट केलो म्हणटा एक वर जालें तू उलयता स्पीकर सर आमचे ठरलेलें कितें तर मॅक्झिमम टू 30 to 40 minutes लिडर ऑफ ऑपोजिशन Speaker sir, ताज्या उपरांत बाकीचे- मुखेलमंत्री डिस्टर्ब करून खंय पावता? बरे भशेन मुखेलमंत्र्यान म्हाका जर सांगलें तू बस पुरो जालें म्हणून आमकां दुखपा लागलें म्हणून आतां. बेगीन Speaker sir, सोपय. तुमकां 18 दीस 2 मिनटां expose दिता. भशेन केलें आमी. एक वर तेजें तुमचें पुराण कांय ऐकून उरूं ना. आमी. तुमचें नाक उरूं ना. विजय कापपाचें सरदेसाय, उरूं ना अशें. 2 तुमचें मिनटां कांय उरूं दिता. ना. सर, तेजें म्हाका बरे पुराण- भशेन रिक्वेस्ट पुराण- 2 मिनटां सोपय. एक वर पुराण ऐकलां आमी एक वर स्पीकर सर तुमकां एक्सपोज केल्ले आहा हो सरकार लूट मार करता स्पीकर सर एक्सपोज गोंयकारांक खबर आहा हेणी सांगपाची गरज ना हेणी पुराण सांगपाची गरज ना स्पीकर सर पुराण हें आहा की गोंय विकपाक काडलां बिलां हाडटात गोंय विकपाची सगळें करतात गोंय विकपाची हें आनी सांगपाची स्पीकर गरज सर ना स्पीकर सर आमकां हेणी सांगपाची गरज ना गोंयकार आमकां सर्टिफिकेट दितले दिवपाक जाय ती. गोंयकार सर्टिफिकेट तुका आजूच चॅक कर कसली मेळटली ती Please पळय. complete. आनी ते काबरालाक पळय फाल्यां येता हांव कुडचड्यार पळोवया सर्टिफिकेट कितें आहा तें कुडचड्यार येवन मिटींग घेवन दाखयता हांव Please complete. सर्टिफिकेट स्पीकर सर 262 होमगार्ड्स रिक्रूट केले तांकां एक जॉब असायन करूंक ना डेली बेसिसाचेर फॉर 8 hours हांव विचारता हाऊ डू यू गिव देम गेनफूल एम्प्लॉयमेंट एल्सवेर स्पीकर सर 79 ऑफ द न्यू रिक्रूट्स आर वुमन ते जर ती जर प्रेग्नंट जाली जाल्यार तांकां मेटर्निटी बेनिफीट मेळना जाल्यार ही इनजस्टीस न्ही स्पीकर सर हांव मागतां की पुलिसेन एक एक्ट इम्प्लिमेंट करचो like in other states like Telangana, where women home guards get 6 months maternity leave and men get 15 days paternity leave. What is their future? Speaker sir, हे सांगिल्लें जाल्यार काबराला कित्याक दुखतालें तांकां मेटर्निटी लीव नाका आसली ते होम गार्डाची मेटर्निटी लीव काबरालाक दुखताली म्हाका कळना स्पीकर सर हें सगळें कुडचड्यार येवन उलोवचें पडटलें दिसता म्हाका आनी येताच हांव थंय हांव चिंत्तालो येवचो ना म्हणून पूण हो जे भशेन जनावरां आमच्यान बागता आनी तेंच्यान बोवाळ मारता तो येवचो पडटलो थँक्यू स्पीकर सर स्पीकर सर जनावरां भशेन म्हणटा तो शब्द ताणी एक्सपंज काड करतो पूण हांव म्हणटाच स्पीकर सर शब्द एक्सपंज करतो ताणी कर एक्सपेंड एखाद्या आमदाराचो असा Benji पद्धतीने Vegas. करू शकना तो I am supposed to speak before. Digambar Kamath. मागीर बुलेट प्रुफाची फायल नोटींग हाड तुका बुलेट प्रुफाचे फायल नोटींगूय हाडटा आनी बुलेट प्रुफाची जॅकेटां हाडटा दोनूय हाडून स्पीकराच्या चेंबरान दवरता तूं पळय आन्सर कितें केला आसा म्हाजे कडेन तुमी आन्सर करतना कितें करता ताका युनिफॉर्म घालून आपय ते अशें येता ते कोण ते स्पीकर सर आज हावसाच्या मुखार जे डिमांड्स आसा डिमांड नंबर 5, 6, 17, 18, 21, 22, 23, 25, 26, 30, 32 तांचेर उलोवपाक हांव उबो आसा आनी उलयता आसतना डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक अपोज करता स्पीकर सर सगळ्यांत पयलीं हांव पुलिसाचेर येता पुलिसाच्या डिमांडाचेर स्पीकर सर
गूड गव्हर्नन्स जेन्ना आमी उलयतात तेन्ना गूड गव्हर्नन्साचो एक पॅरामिटर जशें हांवें पयर सांगलें म्युन्सिपालिटी आनी पंचायत आर वन ऑफ द पॅरामिटर्स हाव दे फंक्शन हाव दे रिस्पॉन्ड टू द पीपल ऑन सेम लायन पुलीस इज वन डिपार्टमेंट वीच डिसायड्स अबाउट द गूड गव्हर्नन्स एक्झिस्टींग इन द सेम. आतां पुलीस हे आमचे सुरक्षक आमचे रक्षा करपाचे समाजाचे पूण आमी नॉर्मली सदांच पुलिसांक ब्लेम करतात. वी ऑलवेज क्रिटिसायज द पुलीस वी ऑलवेज फायर अगेन्स्ट द पुलीस पूण पुलिसांचो सामाजीक दर्जो ज्या समाजांत पुलीस आसा तांची परिस्थिती कितें आसा हें आमी केन्ना पळयता काय कितें. आनी म्हणून म्हाका दिसता पुलीस ज्या परिस्थितीक काम करतात सगळ्यांत पयलीं एकोमोडेशन पुलिसांची क्वॉर्टर्स सरकारान लक्ष घालून सारकी करची कारण थोडी क्वॉर्टर्स आहात इन व्हेरी डिलॅपिलेटेड कंडिशन ते जर बरे रावले बऱ्या पद्दतीन जर तांकां मेळ्ळे सुखसोयी जाल्यार पुलीस वील बी एनकरेज टू वर्क बेटर. तांकां गाडयो ना स्पिकर सर सगळे कडेन गाडयांची शॉर्टेज आहा त्यो स्टाफाची शॉर्टेज आसा हें सगळें चीफ मिनिस्टरान मातशें लक्ष घालून जर जाग्यार घालत जाल्यार म्हाका दिसता एकदम बरें जातलें. पुलिसांक खंय तरी दिसतलें काम करपाक एनकरेजमेंट मेळटलो नाजाल्यार आमी सदांच पुलिसाचे खोडयो आनी पुलिसांक क्रिटिसायज करपाकच आसतात. स्पिकर सर एक लक्षांत दवरपा जाय की आज पुलीस स्टेशनाचेर बारीक मनशाक ट्रिटमेंट कसो मेळटा हें अत्यंत म्हत्वाचें. म्हूण हांव मुख्यमंत्र्याक सजेस्ट करतां की कोणीय मनीस सादारण गरीब मनीस पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन करपाक वता ताका किमान बसपाक तरी थंय कदेलां आसची थंय एक सिटींग रूम आसचो. दुसरो कंप्लेन बरयता जाल्यार ताणें दुसऱ्या रुमाक बसचें ताका पिवपाक एक उदक तरी आसचें तें उदकाचो फिल्टर आसचो कितें तरी आसचें ताजें मातशें मुख्यमंत्र्यांनी लक्ष घालचें आनी एक इन्स्ट्रक्शन दिवचें की प्रत्येक पुलीस स्टेशनाचेर एक ल्हानसो सिटींग रूम पब्लिकाक बसपाक म्हणून आसचो. स्पिकर सर सावथ गोवांत हांवें पयर आमकां क्वेशन आशिल्लो म्हजो क्रायम अगेन्स्ट वुमन आनी तेन्ना म्हज्या लक्षांत आयलें की पुलिसांचो जो पळय हें आसा तातूंत भितर भयंकर केसीस बायलांचेर आसात आनी मडगांवां वुमन पुलीस स्टेशन ना. हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन मागतां की नॉर्थाक पणजे पुलीस स्टेशनाचेर जशें वुमन पुलीस स्टेशन आसा तशें फूल फ्लॅज वुमन पुलीस स्टेशन मडगांव पुलीस स्टेशनाचेर करचें अशी म्हजी स्ट्रॉंग मागणी आसा. स्पिकर सर तेंच्यान येता आसतना हांव हाजेर येता PWDचेर येता आसतना हांव सांगलें की फॉर्च्युनेटली म्हाका मडगांवां प्रायम मिनिस्टराचो प्रोग्राम जालो एनर्जी वीक जालो आनी तातूंतल्यान मुख्यमंत्र्यांनी मेन रोड्स आसा ते सगळे आमचे हॉटमिक्स करून काडले ते आय एम थँकफूल टू द चीफ मिनिस्टर फॉर हॅविंग गिवन ऑर्डर्स टू हॉटमिक्स ऑल द मेन रोड्स. पूण हें करता आसतना एक रिक्वेस्ट आनी जी मुख्यमंत्र्यान डायरेक्शन दिवचें की हॉटमिक्स घालता आसतना आमी हॉटमिक्स घालत वतात लेवल घालत वतात हॉटमिक्स वयर पावता दुकानां सकयल उरता घरां सकयल उरता. सो हांव मागतां की एक सेपरेट प्रोविजन PWD शूड मेक टू रिमूव द हॉटमिक्स लेयर. नवे लेयर घालचे पयलींचे लेयर काडप आनी आतां आमी पयर जुवारीचो ब्रीज घालता आसतना करता आसतना पळयलें की तांचो एक ट्रक सगळो वतालो आनी सगळें खरडून काडटालो ते सगळ्या ट्रकां भितर पडटालें आनी मागीरच ते हॉटमिक्स लेयर घालताले. नाजाल्यार सगळे कडेन परिस्थिती मडगांव गार्डना कडेन परिस्थिती कितें जाल्या की रोड लेवल वयर आयला गार्डनाचो फुटपाथ सकयल गेला ताका लागून आमकां आतां रेलिंग घालचें पडटा सेपरेट. म्हूण तें मातशें लक्ष चीफ मिनिस्टरान मातशें तांकां सांगचें. स्पिकर सर एक लक्षांत येता हालीं की सगळे रस्त्याचेर प्लास्टीकचे बलुस्टर घालता प्लास्टीकचे ते प्लास्टीकचे बलुस्टर गाडयो मारता आनी उडयतात. हांव मागतां चीफ मिनिस्टरा कडेन की PWD इंजिनियरांनी ते स्टडी करचें आनी हे प्लास्टीकचे बलुस्टराच्या वाट्याचे मातशें सादारण तरी कितें बरें तरी कितें घालचें नाल्यार घालता ते रोखडे 8 दिसांनी मोडून वतात. स्पिकर सर PWDचेर उलयता आसतना सिवरेज आसा आमकां मडगांव एक मेजर प्रॉब्लेम जाता तो सिवरेजाचो जो हांवें ऑलरेडी चीफ मिनिस्टराच्या नजरेक हाडला. ट्रिटमेंट प्लांटाची कॅपॅसिटी वाडोवपाक जाय किंवा नवो ट्रिटमेंट प्लांट घालपाक जाय. म्हाका चीफ मिनिस्टरान सांगलां की नवो ट्रिटमेंट प्लांट ऑलरेडी अप्रूव जाल्लो आसा एडिशनल तें जालें जाल्यार म्हज्या कोतान तो जाता तितले बेगीन तें काम हातांत घेवचें सो दॅट दीस कॅन बी आमचे जें पावसांत प्रॉब्लेम जाता तें प्रॉब्लेम जावपाचें ना. स्पिकर सर म्हजो कलीग शेजारी उलयता आसतना तो म्हणपाक लागलो ते ब्रीज आनी कितें केल्या ते मिसप्लेस प्रायोरिटी म्हणून
I bring it to the notice of the House and to the people in Goa. There is no misplaced priority. जेन्ना नितीन गडकरी गोंयांत आयलो तेन्ना हांव आनी चीफ मिनिस्टर नितीन गडकऱ्याक मेळ्ळे आनी तांचे कडेन आमी 2 मागण्यो केल्यो. एक रेल्वे ओव्हरब्रिज नियर विद्या विकास अकॅडमी, कारण ती गेट बंद करता. रेल्वे इज क्लोजिंग दॅट गेट. आनी थंय एक ओव्हरब्रिज आनी दुसरो जो रिंग रोड आसा त्या रिंग रोडाचेर एक एडिशनल आमकां ब्रिज जाय आशिल्लो जो डायरेक्टली विक्टर आपोलो कडेन वता. दोनूय प्रपोजलां तयार केलीं, ताका बरोच तेंप लागलो तयार करपाक. कन्सल्टंट अपॉयंट केले. अगेन वी वेंट टू मीट नितीन गडकरी. आमी दोनूय प्रपोजलां दिलीं आनी नितीन गडकऱ्यान थंयच आमकां सांगलें, डोंट वरी, आय वील क्लियर बोथ द प्रपोजल्स, बट इट मे टेक टायम. तातूंतलें एक प्रपोजल एलिवेटेड रिंग रोडाचें जें प्रपोजल आशिल्लें, दॅट प्रपोजल वॉज सँक्शन बिफोर द कोड ऑफ कंडक्ट बिकॉज इट वॉज थ्रू CRF फंड. ते CRF फंडांतलें फास्ट क्लियर जालें. ओव्हरब्रिज आहा तो सेतू बंधनांतल्यान त्या प्रोजेक्टाच्या अंडर येता आनी ताणें म्हाका पयलीं एश्योरन्स दिलां जे उद्घाटनाक आयले तेन्ना मोपा की डोंट वरी. ताणें इन्स्ट्रक्शन दिलें इंजिनियराक की हो प्रोजेक्ट जाता तितले बेगीन क्लियर कर. सो देर इज नो क्वेश्चन एनी मिसप्लेस प्रायोरिटी. आनी कोणें हे दोनूय प्रोजेक्ट मडगांव शहरांत आनी मडगांव शहराचें डेव्हलपमेंट करपाक दिगंबर कामत समर्थ आहा. दुसरें कोणाची म्हाका गरज ना. हे सगळ्यांनी लक्षांत दवरचें. स्पीकर सर, हांव फायनान्साचेर उलयता आसतना आय एम थँकफूल टू द चीफ मिनिस्टर, कारण एक रावणफणावर इम्पॉर्टंट ब्रीज जो सारको पडपाक आयलो. म्हणजे आतां काल आमी पळयलें काळी नदीचो ब्रीज पडला. हांव आजच म्हणटालो कोणाक, जुवारीचो पूल हालता, जुवारीच्या पुलाचेर मातशें लक्ष दियात जाता तितले बेगीन, नाल्यार जुवारी पूल एक दीस काळी नदी ब्रिजा भशेन जायात. हे रिस्क आसा. तुगेलो बोरयेचो ब्रीज तोय हालता, ताजेरय मातशें लक्ष दियात. जुवारीचो म्हणून नवो जाला पूण बोरयेचो ब्रीज मातसो लक्ष दिया आनी पळोवपा जाय, ताजेर मातशें लक्ष दिवचें. जाता तितले बेगीन तो हातांत घेवचो. नाल्यार काळी नदीचो पूल 60 वर्सांनी काय कितल्या वर्सांनी तो मोडलो. हाकाय म्हाका दिसता बरीच वर्सां जालीं बोरयेच्या ब्रिजाक. स्पीकर सर, GSIDच्या मार्फत हो 4 लेन ब्रीज काम नेटान चालू आसा. पायलिंगाचें काम चालू जालां आनी म्हाका खात्री आसा की जाता तितले बेगीन हो ब्रीज तयार जातलो. पूण त्याच बरोबर आमी थंय ब्युटिफिकेशन ऑफ रोड घेतला. तुगेले थंय आतां रेल्वेचें मेन हे त्या सायडीक येता एंट्रन्स आखे सायडीन आनी थंय आमी फूल ब्युटिफाय करता. चीफ मिनिस्टरान तोय प्रोजेक्ट अप्रूव केल्लो आसा थ्रू GSIDC. काम चालू आसा. दुसरो प्लॅन नवो प्लॅन काडपाचें काम चालू आसा. आनी हें सगळें करता आसतना थंय आमी सेन्सिटीव आसा बारीक मनशाक, गाडेवाल्यांच्या प्रॉब्लेमाक. दीस गव्हर्मेंट इज सेन्सिटीव. हांव मुख्यमंत्र्या कडेन आयलो आनी मुख्यमंत्र्याक सांगलें थंय पळय इतले गाडे आसात, 12 इतले गाडे दीनदयाळाचे आसात. 12 गाडे बारीक लोक पाव ऑमलेट करपी लोक आसात. तांकां रस्त्यार उडोवपाक हांव कोत. तांकां रस्त्यार उडोवपाक जायना. तांकां रिहॅबिलिटेट करपाक जाय. आय एम थँकफूल टू द चीफ मिनिस्टर. ही एग्रीड टू माय रिक्वेस्ट आनी ताणें ते 11-22 जाणांक रिहॅबिलिटेट करपाची ऑर्डर दिली. टेंडर जालें आनी कोणें तरी PIL घालें हायकोर्टान. तें म्हणटू बरें आसा दॅट वी आर केपेबल ऑफ टेकिंग केअर. पूण आय एम हॅपी दॅट चीफ मिनिस्टरान ती सगळें क्लियर करून नेक्स्ट बाय टुमारो और डे आफ्टर टुमारो वी आर गिवींग देम द अलॉटमेंट लेटर्स. हे बारीक लोकांचे पोटार मारपी पळय कोण लोक आसा तांकां स्वप्न पडटात की आमी फावर करता. हे बारीक लोक गाड्याचेर गाडे घालपाचें काम न्ही, आशिल्ले गाडे रिहॅबिलिटेट केल्या. दिस इज इम्पॉर्टंट. स्पीकर सर, हांव मडगांवां मुख्यमंत्र्याच्या नजरेक हाडून दिल्या एक थोड्यो बिल्डिंगी आसात. फॉर एग्जाम्पल दक्षिण गोंयचे पुलीस हेडक्वॉर्टर्स इन व्हेरी बॅड शेप. बांदल्यार खूब वर्सां जालीं. इट हॅज टू बी रिकन्स्ट्रक्टेड. कोमुंदात बिल्डींग पडपा कडेन पावल्या, पडटा जवळ जवळ दारां मोडल्या आनी कितें मोडल्या. इट हॅज टू बी रिकन्स्ट्रक्टेड. ओल्ड कलेक्टरेट वन ऑफ द पयलींचो बरो प्रोजेक्ट. इट हॅज टू बी रिकन्स्ट्रक्टेड. ओल्ड हॉस्पिसियो बिल्डींग ती तशीच आसा. हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागतां की ह्या प्रोजेक्ट्स पळय आहा हे सरकाराक रेव्हेन्यू हाडून दितले. दीस बिल्डिंग्स कॅन फॅच लॉट ऑफ रेव्हेन्यू टू द गव्हर्मेंट. ते सरकारान जाता तितले बेगीन हातांत घेवचे. स्पीकर सर, फायर सर्विसीसाचेर येता. फर्स्ट टायम म्हाका दिसता एक गोंयकार सन ऑफ द सॉयल इज हेडींग दीस फायर डिपार्टमेंट. आनी म्हाका दिसता तो ज्या पद्दतीन काम करता म्हणजे मडगांव पयरा पावसांत पयलें आमी कितले हें जालें ते सगळे फायर ब्रिगेडीचो स्टाफ आपले हें घेवन सगळें घेवन रस्त्यार आशिल्ले. स्पीकर सर, एकच प्रॉब्लेम जाता जें मुख्यमंत्र्यान लक्ष घालपाक जाय.
कितें जाता की झाड पडटगीर ते मारतात येवन कट करतात. आमकां मडगांवां पयर अशें जालें की 2-3 झाडां डेंजरस पोजिशनान केन्नाय पडपाक शकता, म्हणजे फाल्यां पडपाक शकता, पूण तांकां पावर्स ना. ते म्हणटा आमच्यांनी ती झाडां मारपाक जायना. हांव चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता, समज कितें एमेंड करपाक जाय जाल्यार एमेंड करचो. कलेक्टरान एकदां ऑर्डर दिली की हें झाड इन डेंजरस पोजिशन हें कट करपा जाय, ते कट करपाच्यो पावर फायर ब्रिगेडीक दिवच्यो. त्याच भशेन स्पिकर सर, तूं आमकांच बेल मारनाका. हांव ह्या हावसांतलो सिनियर मोस्ट मेंबर. तेन्ना हांव देखून सांगतां, चड टायम दिलेला आहे जाल्यार तूं दिगंबर सगळे जाण उलोवन गेले, आमी लिमाणे उरल्या, पूण आमचेर अन्याय जावपाक जायना. वी बिलोंग टू द रुलींग पार्टी. Just because we belong to the ruling party, you cannot do injustice to any member. Each member has his right to speak. And opposition has no business to stop others from speaking. Speaker sir, म्हजें चड ना, हांव रोखडें काबार करता. रेजिडेन्शियल क्वॉर्टर्स हांव मुख्यमंत्र्याचे नजरेक हाडटा. आख्यांक फायर ब्रिगेडीचे लोक रावतात, ते घरां आसा, ती सामकी घरां इन व्हेरी बॅड शेप. तांचे एस्टिमेट जाल्ले आसात. एस्टिमेट PWD कडेन आसा. हांव मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट करता की मातशे प्रायोरिटीचेर हाडून, कारण ते पावसांत बाबडे असले काम करतात, एटलिस्ट घरा कडेन फॅमिली तरी सारकी सेफ आसा, इतलें फिलींग तांकां येवपाक जाय. हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की तांचेय मातशें बेगीन हाडून तांणी करचें म्हणून. स्पिकर सर, आनी चड कांय उलयनासतना हांव परत एकदां चीफ मिनिस्टरान म्हजे दोनी प्रोजेक्ट जे मिनिस्ट्रीक धाडले ताजे खातीर ताणें प्रायोरिटी दिली. म्हजे बरोबर तो नितीन गडकऱ्याकय मेळपाक आयलो आनी एक प्रोजेक्ट क्लियर जालो, दुसरोय क्लियर जातलो हाजी म्हाका गॅरंटी आसा. म्हाका कोणाचें सर्टिफिकेट नाका, इतलेंच सांगता. आनी स्पिकर सर, देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. वेन्झी वेगस. Speaker sir, I stand by to oppose the demands and support my cut motion. Speaker sir, मुगे टायम लिमीट मातशें सारकीच दवरयाय. स्पिकर सर, आज हें बरें दिसता कित्याक सगळे जे उलयताय ते डिमांड ओपोज कोताय या प्रपोज कोताय ते कांय समजना. पूण हें सांगत आसतना स्पिकर सर, आज जेन्ना हांव होमाचें उलयतां, स्पिकर सर, आमगे ल्हान आसतना आमकां एक म्हणया हांडी राहा चेडो आनी सोदीत आको वाडो, ते भाशेन जालो होम डिपार्टमेंटाली. कित्याक म्हणटा तुका स्पिकर सर, कित्याक जे कोण क्रायम कोता ते हांडी रुवाय होम मिनिस्टर आले, पूण तो सोदीत सगल्याक. आनी हें कोण म्हणटा स्पिकर सर, तुमी चोयलें जाल्यार क्रॅकडावन कल्चर म्हूण. जेन्ना DG आयलो तेन्ना ते म्हणपाक लागलो, ड्यू टू रायझींग एडिक्शन ऑफ अल्कोहॉल, ड्रग एंड गॅम्बलिंग अमंग पुलीस ऑफिशियल्स, गोवा पुलीस हॅव डायरेक्टेड डिस्ट्रिक्ट SPs टू कंडक्ट सरप्रायज चॅक. वचय हांडी राहात चेडो आनी सोदीत आंकडो वाडो. स्पिकर सर, हें पयलें सांगता आसतना स्पिकर सर, आज आमी जेन्ना आमदार जाले आनी नेक्स्ट येयले तेन्ना आमकां दिसलें की आमी कितें उलयलें आनी कितें बरें कोतलें. पूण आज हांव विचारपाक सोदता स्पिकर सर, do we know that the drugs in the state is reaching each and every school? Are we aware? हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन बोकोन विचारपाक सोदता स्पिकर सर, आर यू अवेर की ड्रग्स हॅव रीच्ड आवर स्कूल्स? वायट दिसता स्पिकर सर. सगळें बरें आहा तें हांव बरें म्हणून सांगतलो, पूण इफ यू आर अवेर जाल्यार आमी कित्याक हें बंद करूं स्पिकर सर? वॉट इज दॅट इज स्टॉपिंग अस? पावर तुज्या हातीन आहा, होम तुज्या हातीन आहा, पुलीस सगळें तुज्या हातीन आहा. तूं युनिफॉर्म घान जाल्यार युनिफॉर्म घान दवर, पुलीस युनिफॉर्म नासतो जाल्यार युनिफॉर्म नासतो तुज्या हातीन आहा, सगळें तुज्या हातीन आहा स्पिकर सर. जाल्यार हे ड्रग्स इस्कलां कित्याक पावताय स्पिकर सर? हाव आर वी गोइंग टू एक्नॉलेज दीस फॅक्ट स्पिकर सर? हे ताबडतोब यू हॅव टू टेक सम एक्शन स्पिकर सर. स्पिकर सर, आज गॅम्बलिंग चलता, गडगड चलता, मोडको चलता, सगळें चलता स्पिकर सर. चलोवपा जाय जाल्यार सांगाय स्पिकर सर. इल्लिगल कित्याक चलोवपाचें स्पिकर सर? चलोवपा जाय, मोती आहा जाल्यार लिगल कोताय म्हणून सांगाय स्पिकर सर. पंचायतीकूय ती मोडक्या टेबल घालपाक तेंकाय कितें जाल्यार कितें मेळटलें, तेंकाय परमिशन मेळटली, ट्रेड लायसन्साचे तेंकाय पयशे मेळटले. स्पिकर सर, इल्लिगल कित्याक चलोवप स्पिकर सर? आमगे 5 मेंबर सरपंच आहाय स्पिकर सर, तेगेल्या गांवां म्हाका सांगता 100 पूण मेज आहाय स्पिकर सर. 100 मेजां तेंकाय ट्रेड लायसन्स मेळटा स्पिकर सर. पूण डोंट अलाव इल्लिगल गॅम्बलिंग स्पिकर सर. स्पिकर सर, काजिनो कल्चर, भुरगे आज वचून काजिनो खेळटाय, हुंय वयताय मोबायलाचे काजिनो, हे काजिनो. तुमकां काजिनो जाय जाल्यार सांगाय स्पिकर सर. जाय जाल्यार कायदो करया न्हू, नाका जाल्यार बंद करया. जरी तर काजिनो जायो स्पिकर सर, पुट अप अ काजिनो रुल्स एंड रेग्युलेटरी बॉडी स्पिकर सर. काजिनो जाय जाल्यार हेजी पूण काम करया, रेग्युलेट करया स्पिकर सर. स्पिकर सर, तुमी जाणाय स्पिकर सर, कोलवा पुलीस स्टेशन फामाद आहा स्पिकर सर. ओद काम बरें कोताय, ओद काम वायट कोताय. तितून एक कॉन्स्टेबल आहा स्पिकर सर, पुलीस आहलो की तेणें एक बायले बोरी मारली आनी आपल्यागे मोच देखून लिहांव म्हणपाक लागलो स्पिकर सर. तुमी काडून तेका दुसरे कोणें घायलो.
पूण दुसरे कडेन घायलो तेजे कारवाई जी आहा ती अजून जातली हेज म्हाका दिसता स्पीकर सर वी नीड अ क्लियर कट क्लॅरिटी जाय स्पीकर सर डिसिप्लीन अमंग युअर डिपार्टमेंट इज व्हेरी मच निडीड स्पीकर सर डिसिप्लीन गरजेचो डिसिप्लीन ना हांव म्हणा सगळ्यांना पूण डिसिप्लीन ना जे कोण तुमगे सिनियर आहे तांकां भरपूर डिसिप्लीन ना आमचे बारा पयले 70s आनी 80s जे कोण आहाय भरपूर डिसिप्लीन ना तेज्या फाटल्यान जे आहात ने भुरगे येताय नको छाती फुलय नासताय बट डिसिप्लीन ना उलोवपा रीत ना अरे आमको जर तुम जर तो लोकांको रितीन उलयताय तुमगे पगार कोण दिता स्पीकर सर पुलिशेगे पगार आहे जाता बिकॉज वी आर हियर वी आर पेईंग द टॅक्स स्पीकर सर आय थिंक डिसिप्लीन हॅज टू बी पुट इन द पुलीस डिपार्टमेंट स्पीकर सर ट्रान्सफर्स जे आहाय आम कित्याक कायद केले की 10 वर्सां कोणूय एक पुलीस एक जाग्यार आल्या आम जाय उलयले ट्रान्सफर्सांचेर पूण स्पीकर सर आज म्हाका दिसता हुंय काय सीएमान चोवपा जाय पेपराचेर ट्रान्सफर येता स्पीकर सर पूण एक्चुअली मनीस ट्रान्सफर जायना थिंगा आसता पेपराचेर ट्रान्सफर 10 वर्सां जाल म्हूण पूण तो शिफ्ट करना कित्याक तेका पीआय सोडना स्पीकर सर आमी एक एलक्यू मागलो स्पीकर सर आनी ते एलक्यूचे आन्सर्स येयले स्पीकर सर की PC 6201 आनी PC 7405 दे हॅव बीन ट्रान्सफर्ड स्पीकर सर एंटी नार्कोटीक सेल्स सो एंटी नार्कोटीक पुलीस स्टेशन टू पेंजीम पुलीस स्टेशन पूण स्पीकर सर हे अजून हुंय हांवें खबर काडय स्पीकर सर put inquiry into this स्पीकर सर PC 8087 स्पीकर सर भरपूर त्रास कोता कोलवा पुलीस स्टेशना गेल त्या वर्सा ट्रान्सफर केल्लो स्पीकर सर ते ट्रान्सफर केल्लो पूण तो असो ना थिंगा आसलो आनी आज आतां तुमकां ने ऑर्डर येयल्या 11th जुलै 24 PC 8087 पोतून येयलो स्पीकर सर कित चल स्पीकर सर क्या हो रहा है स्पीकर सर ये क्या हो रहा है हेच प्रॉब्लम स्पीकर सर आमकां कांय समजना कित जाता तें स्पीकर सर एक न्यूज पेपरान आज एक हें हाडलें की लार्जस्ट ड्रग रॅकेट्स ऑफ द कंट्री being operated from central jail to shooters taking refuge in Goa. जे व्हडले ऑपरेटर्स आहाय ते क्रायम कोताय आनी गोंयान लिपोवन रावताय स्पीकर सर कित्याक स्पीकर सर वॉट इज रॉंग विथ गोवा वाय आर दीस क्रिमिनल्स ट्रायंग टू सीक रेफ्यूज इन गोवा स्पीकर सर 2 shooters who killed Indian National Lokdal INLD Haryana president स्पीकर सर were arrested in Goa recently स्पीकर सर कित जालां स्पीकर सर कित जाता कित चल्लां स्पीकर सर Are our borders not safe? Are our borders manned? CCTV cameras आय स्पीकर सर बॉर्डरीचेर कितकाय चिंतपाची गरज आसा स्पीकर सर आज कित्या हे क्रिमिनल इंगेन रावो सोदताय सोंपें जालां स्पीकर सर गोंया भितर सरपा स्पीकर सर सनबर्न वॉज टार्गेटेड एवरी इयर लार्ज गँग रॉब्ड hundreds of phones every time पार्टी गुण जाल्ले सगळे जालें स्पीकर सर तरी पूण आम परत हे फेस्टिवल हाडटाय पूण आम क्रायम रेट आमगे थिंग वाडत आसता स्पीकर सर आय डिमांड My demand is a stronger border security and vigilance to control criminals and contraband, also arms and ammunition, Speaker sir. This is a very specific demand, Speaker sir. Speaker sir, Ejerson, with Speaker sir, PWD chair. Speaker sir, पहिले सुवातेर I would like to thank the Chief Minister, Speaker sir. आज हांव गोंयभर हड पळय ते चोयता Speaker sir. पूण मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी चड हड्डे नाय आणि रोड सारखे टाकाटीक जाल्ले आहाय आणि आय एप्रिशिएट एंड आय थँक द चीफ मिनिस्टर फॉर गेटिंग अस अप्रुवल्स ऑन टायम हांवें काम केलां धांवन आनी ताणें सायन मान दिल्या बट स्पीकर सर वेस्टर्न बायपास ऑन स्टिल्स मागलो स्पीकर सर आनी आमी सांगलोलें की बाणाल बुडटलें आनी तें बाणाल आज बुडोलां स्पीकर सर आनी तें बाणाल बुडोलां आनी तेका लागून बाणाल बुडपाक कावंटर एक्शन जें सांगलोलें PK पांडेन सांगलोलें की थिंग एक कल्वर्ट घालपा जाय स्पीकर सर आनी तो कल्वर्ट काम कॉमेस केलें आनी रॉंग गेलें स्पीकर सर आनी हांवें हिंगा कॉलिंग 0 आवराचें मेन्शन केलें आनी सीएमान म्हाका एश्युरन्स दिल्ली आहा आय हॅड सेड इट वील बिकम एन एक्सिडेंट झोन स्पीकर सर आज सकाळ एक गाडी थिंगा मान आज गाडी रिवर्स आला पळय स्पीकर सर एज आय स्पीक टुडे मॉर्निंग देर वॉज एन एक्सिडेंट फर्स्ट एक्सिडेंट बिकॉज ऑफ दॅट कल्वर्ट बींग पुट ओवर देर स्पीकर सर सो आय लुक इन टू दॅट दिस कल्वर्ट विल बी रीडन स्पीकर सर युरी आतां म्हूण गेला की तेगे अंकल PWD मिनिस्टर आसलो वय जायत आसलो स्पीकर सर पूण तो रस्त करूं पावोंक ना सगळ्या रस्त केले ना स्पीकर सर युरीगे घराको वयत तो वारीक रस्त केलो ना स्पीकर सर वारीक इंटरनल रस्ते पूण युरी लागून LOP लागून पूण कर स्पीकर सर हे उरले ते नाजाल्यार तेगे अंकल करूं पावोंक ना तो म्हाका सदां ते पयशे आनी हूंय घालतालो PWD नांवान कित्याक तेगे जायत हें बी आहाय न्हू फुटबॉल टीम बी आहाय सो म्हाका सदां ते वयताले ते पयशे स्पीकर सर तो युरीगे रस्तोय करूं पावना स्पीकर सर मुगे स्पेसिफीक डिमांड स्पीकर सर युरीगे इंटरनल रोड जो तो रावता वारके गांवां रावता ते कोर स्पीकर सर हांगे बाब एल्टनूय बाणाल्यांतूय रावता तेय इंटरनल रोड्स कोर स्पीकर सर हे दोनी म्हाका आम तीग जाण आमदार एकू कॉन्स्टिट्युएन्सी रावताय आमगे मातशें लक्ष चड घाल स्पीकर सर आनी हे इंटरनल रोड्स कोण दी स्पीकर सर गेलते पाटी हांव उलयल्लो हांवें गेलते पाट कॉन्ट्रॅक्टरां नांव घेवं ना कित्याक आमकां तेन्ना सांगलोलें की नांव घेयनाक म्हूण कॉन्ट्रॅक्टराची पूण स्पीकर सर एक कॉन्ट्रॅक्टर जेन्ना काम करना सुहास म्हणलो एक कॉन्ट्रॅक्टर स्पीकर सर पोंडाचो म्हाका सदां आमगे बाब
सर डावलेकरा बरें देखून केला हांव ताका लागून उलोवपा स्पिकर सर केसोय काम कोना स्पिकर सर बारकें काम 15 लाखांचें आनी सोर्यांत म्हणटाय थिंगा आमगे बाब हिपरी आहा सांतान आहा रॉनी आहा तेंगे देश भितर रस्ते 13 to 15 lakh rupees job, not doing the job for the last 2 years now, Speaker sir. And everybody is calling him, but kona? And इंचाल जाला म्हणटा डिपार्टमेंट आपल्यागे पयशे हारी कोना आपल्याको पयशे ना. Speaker sir, how do we handle these people when he's having? I think you have to make sure that he does this work. I think सोर्या म्हणटा थिंगा इतली त्रास जाता स्पिकर सर आनी म्हाका दिसता इट इज एक्सिडेंटू न्हू भुरग्यांक कुटां येता जाणटे स्पिकर सर हे ताबडतोब म्हाका दिसता हेजी एक्शन घेवपा जाय ह्या कॉन्ट्रॅक्टराचे स्पिकर सर From there, I would come to drinking water, Speaker sir. Speaker sir, drinking water pipeline, sewage pipeline, electrical cable, gas pipeline येता taring of the road. म्हाका दिसता Speaker sir हुंय काय सोद्दां हेच प्रॉब्लम सगळे घुसपताय आज taring कोता हालतो येन कातोता Speaker sir. I think somewhere we draw a line, bring all together, step by step. I think constituency wise we'll make a planning. कायदे आहाय Speaker sir, but कातुरीत वयताय रस Speaker sir. आनी I think the money is gone Speaker sir. MLA led. I think one of the only chief ministers who has introduced this and आम हिंगाल्ले. We are very thankful to him, Speaker sir. पूण हे पयशे म्हाका दिसता आतां 2.5 CR MLA लेडा दिलो आहाय हे तिसरें बजट सो 7.5 CR जावपा जाय अशें दिसता म्हाका स्पिकर सर फायल मातशें आमगे पास कोराय आनी रिक्वेस्ट की हे अडेज करोड आहाय ते 5 करोड करची तुवें आनी वी वील बी ऑल हॅपी टू गेट आवर वर्क्स डन टू दीस MLA लेड ऑल्सो स्पिकर सर safety and structural audits, repairs, renovation of government buildings heritage. Speaker sir, हें घालपाची गरज आहा. Road safety signs गरज आहा. PWD ने हेजेर लक्ष मारपा जाय. Road safety signs, paintings of speed breakers. पावस भिजतो येना स्पिकर सर पावस येता म्हूण येत्या वर्साकूय जुना म्हयना पावस येता म्हूण खबर आहा स्पिकर सर पूण तरी पूण रस्त्यार होडे आसतले आनी स्पीड ब्रेकरार वायट पेंट मालो आसपाना सेफ्टी सायन्स आसपाना सो एवरी इयर monsoon is going to come in the month of June. पूण तरी पूण आमगे ती टार्गेट जायना स्पिकर सर PWD बिल्डिंग्स जी आहाय स्पिकर सर म्हाका दिसता एक PWD पोर्टफोलियांतल्यान आमचे कॉमेस केल्ले उमके पयशे जे PWD पोर्टफोलियांतल्यान आहाय ते म्हाका दिसता सारके ते भाशेन एंड टू एंड बजट टू बजट करपाची गरज आहा. वी आर वर्किंग हार्ड टू एन्श्योर द फायल्स आर पास म्हाका दिसता फायल मुवमेंट करपाची गरज आहा पूण स्टाफ ना स्पिकर सर MLA led specifically is going to maximum work goes to PWD buildings. PWD buildings जाको staff ना. तुमको जरी तो staff ना जाल्यार स्पीकर सर म्हाका दिसता एक ग्राम सेवक आहे ते कांय काम बरें कोनाय ते सेक्रेटरी के काम करू सोदताय आनी चोरू मोवताय सो हे ग्राम सेवका तुम काडचे आनी टेम्पररी पूण PWD बिल्डिंग्सां डिपार्टमेंटान घालचे सो MLA फंडाचे फायलिंग आहा तें बेगीन जातलें स्पीकर सर I would like to come now on the prosecution demand number 5 स्पीकर सर. Can conviction rate improve? Yes or no? If yes, deadline this speaker sir. Give a systematic deadline planning course 6 महिने लागतले 6 महिने येत्या वर्सा बजेटा सांगता येत्या वर्सा बजेटा सांग पूण prosecution rate will improve and I have got a plan for Goa म्हूण हेज आन्सर दी स्पीकर सर. स्पीकर सर when it comes to election office demand 6 स्पीकर सर आतां तो टेंप ना ब्लॅक एंड व्हाईट फोटो घालून इलेक्शन रोल इलेक्ट्रोल रोल दिता तो कलर्ड फोटो घालून दिवपा जाय स्पीकर सर अपग्रेड करूया स्पीकर सर सांग तांकां आज न्हू जाल्यार हाल्या पूण केन्ना करूंक जाय स्पीकर सर लेट अस डिवेलप लेट अस अपग्रेड आवर इलेक्शन रोल्स जे येता इलेक्ट्रोल रोल्स टू कलर्ड फोटोग्राफ स्पीकर सर इलेक्शन कार्ड्स अपडेट जायना स्पीकर सर एंड दे शूड बी लिंक टू द आधार कार्ड इन ऑर्डर टू अवॉइड false voting speaker sir so election card to be linked to the Aadhaar card heje process घालचो speaker sir I'll come to jails speaker sir आम जेन्ना इतली accessibility आहा speaker sir believe करपाना जेली जे कोण भितो आहाय तेको आज हांव उलयला speaker sir हांव आज उलयलां कोण जेली भितो आहा ते कडेन आनी तेणें म्हाका सांगिल्लो स्पीकर सर की थिंगा कंटॅमिनेटेड उदक येता तेंगे ही सिवेज वॉटर इज एंटरिंग द ड्रिंकींग वॉटर टँक आनी हेज आन्सर तुम म्हाका दितले दॅट यू ऑल हॅव अ फिल्टर तो फिल्टर तें उदक फिल्टर कोना पूण फिल्टर आहा and that water is contaminated is going in the to the jail to the all the premises speaker sir so I think ye tum notify rectify korpa jay speaker sir ani jaili phone a speaker हांव उलयला I am witness to it I can give you once we are out I can give you the phone number and everything कोणाक उलयलो तो but find out speaker sir yes कोण चलत जाल्या speaker sir point of order ताका सांग तो फोन नंबर आनी येता दी म्हणून हांव इन्क्वायरी करता होय हांव दितलो speaker sir I will give you speaker sir demand the vigilance to take up रेस मागोस जे हिल कटिंग जाला भूतानी जे आज ऑल प्रोजेक्ट इलिगल येताय
लोडा प्रोजेक्ट्स जे येताय हे सगळे जे डिस्ट्रक्शन जाता विजिलन्स शूड गो ऑन सू मोटो टू फायंड आउट टू प्रोटेक्ट आवर एनवायरमेंट कोण हितू कित करता कितकोन परमिशन दिता I demand for vigilance to keep up inquiry on these 3 major projects. One is at the Race Margos, Speaker sir, one is the Bhutani project, and one is the Loda project at Bicholi. I demand vigilance to take up inquiries into the permissions that were given by the departments and to hold the department and everyone accountable towards giving illegal and fraudulently permissions. How can the hills be cut, Speaker sir? Speaker sir, vigilance, I mulzala magi mutle, I mulmul, Speaker sir. Ek paper tiger bashi zal, Speaker sir. Vigilance and kon bina, Speaker sir. Poil pun bitale. Pun, Speaker sir, and ek mulher old Goa illegal bungalow, Speaker sir. DSLR documents have been manipulated. Complaint has been filed. After 2.5 years, vigilance gets back to the complainant saying that we have started the work. It's status ki zal, Speaker sir. We want to know the status of this, Speaker sir. Speaker sir, आज दुख बघता सगळे उलयले. I don't like to talk these things. 14 वर्सां चेडवा रेप जाता आनी 14 वर्सां चेडवा रेप जाता आनी तो जेलीसून ताका फोल करता. स्पीकर सर दूख लागना आमी चोड आसलोले आमी आमदार आमकांय भुरगीं आमकांय चोड मनीस आसा सीएमाकूय चोड मनीस आसा. So why are we not able to hold on this, Speaker sir? आमकां कोण येता कोण करतलो, Speaker sir? It is going to be not right, Speaker sir. Friendship सगळें बरें आसा, Speaker sir, but we have to ensure zero rapes in the state, Speaker sir. हें जावपाक जाय आनी हें केन्ना जातलें, Speaker sir? आज मुगे कलीग उलोवन गेला की कोणागे नाकट ओडलें कित ओडलें म्हूण जेलीन कित्या ओडपा न्हू, Speaker sir? Have you seen the attitude and the way that person was behaving in the police station, Speaker sir? I am not taking anybody's side, but Speaker sir, jenna ek munis, and these Speaker sirs are, I am giving you and this on the floor of the house, ki these are the troublemakers. They are not from Goa. From outside Goa, they are coming into Kolwa, creating trouble in Kolwa. कितले जाणांगे कंप्लेन नाय आनी आज आम पुलिसीचे उलयताय की तेमी अशें केलें म्हूण हँडल केलें म्हूण. आय एम नॉट शुअर हाव दे हॅव हँडल्ड, बट दीज आर ट्रबल मेकर्स आनी हे गोंय पाड घातले. हे मनशाक जे कोण आज मुगे कलीग उलयला ते मनशाक हिंगाचो ताडीपार करपा जाय, Speaker sir. He should be thrown out of Kolwa. There is sufficient evidence to make sure that legal part, how he was handled by the police, let the police and the court handle that. But that person is a troublemaker to our state and to our villages of Kolwa, Speaker sir. Speaker sir, I will just finish up. Home guard, Speaker sir, job security चे सगळे उलयलाय. Home guard जाय, it will also help us in employment. तांकां regularization करचे, Speaker sir. Speaker sir, fire and emergency, Speaker sir, I will only speak very specific. Speaker sir, last year I demand घायल्लो वारके गांवान आमगेल्या एक फायर स्टेशन उगडपाक. हांव ऑलरेडी डायरेक्टरा कडेन उलयला, सगळ्यां कडेन उलयला, म्हाका हेल्प कराय कितकोन घालपा तो प्रोसिजर कितकोन करपा तो जाग आहा सगळें आहा फायर स्टेशन घालपाक कित्याक इट वील हेल्प ऑल द नेबरिंग विलेजीस एंड अक्रॉस विलेज ऑल्सो. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आमगे जे फायर फायटर फायरमॅन आहाय ते एक पाट भरपूर काम केलां, स्पीकर सर. आय थिंक वी शूड डू सम फेलिसिटेशन फॉर देम वन्स द monsoon इज ओवर. जस्ट अ रिकमेंडेशन चीफ मिनिस्टरान हेजे करचे, स्पीकर सर, बिकॉज दे हॅव ए पाट मॅसीव लँडस्लायड्स मॅसीव ट्री कटींग केलां, जाय तें जालां. तांकां मातशें हुंच्यान एक मोटिवेट करपाक तेंगे फॅमिलीकूय हाडाय, एक धाकटेशें गेट टुगेदर कराय आनी सी इफ यू कॅन फेलिसिटेट देम, स्पीकर सर. स्पीकर सर, डिजास्टर मॅनेजमेंट फंड जो आहा शूड बी हँडल्ड बाय द फायर डिपार्टमेंट, स्पीकर सर, बिकॉज दे वील हॅव मोर एक्सेस टू द फंड्स अँड दे वील एबल टू बिल्ड अप, बिकॉज फायनली दे आर द वन्स who are actually doing the disaster management work without any good vehicles, without any good equipments. So, Speaker sir, एक multitasking fire tender म्हणून last time मी उलयले, hyper mist आलोलो. hyper mist म्हणाले कमी उदकान चड स्प्रे आनी चड उज पालोवपा जाता तसलो असल्यो गाडयो आमी इन्वेस्ट करच्यो, स्पीकर सर. स्पीकर सर, लॉटरी, स्पीकर सर, स्पीकर सर, लॉटरी मिनिस्टर जो आहा, स्पीकर सर, शूड बी ऑल्सो मेड द काजिनो मिनिस्टर, स्पीकर सर, कित्याक दोनी कंबायन करपाचें आनी एक हुंचें जाल्यार एक प्रोटोकॉल काडपाचो आनी तांकां दोगांयकूय कंबायन करपाचें, स्पीकर सर. कित्याक अशें जाल्यार लॅक ऑफ प्रमोशन ऑफ स्टेट लॉटरीज आहाय, स्पीकर सर. वी आर नॉट, स्पीकर सर, लास्टली आय वूड कम टू फायनान्स, 2 minutes, स्पीकर सर. 30,104 crores आमकां डेप्थ आहा, स्पीकर, आमकां लोन आहा, स्पीकर सर, एंड ऑफ मार्च 2024. आम कितकोन हँडल कोताय कित कोताय ते खबर ना, पूण 30,104 crores, इट इज नॉट अ गुड सिट्युएशन. वी कॅन पॅट आवर बॅक्स, बट वी हॅव टू रिड्यूस इट. एंड आय थिंक इन दीस टर्म वी हॅव टू शो हाव वी आर गोइंग टू रिड्यूस इट, आनी हें रिड्यूस जाल्यार इट इज गोइंग टू बी गूड फॉर द स्टेट, स्पीकर सर. स्पीकर सर, हांव उलयल्लो हेजेर, देर इज अ ग्रेट फेलियर टू एन्श्योर दॅट ओवर बजेटींग. आम जे कोताय ते सदां बजेट चड आसता आनी अंडर स्पेंडींग आसता.
बजटींग ओवर अंडर स्पेंडींग. सो हुंय काय चुकता स्पीकर सर. बजट कोत्ता तो मनीस तेका बजट करपाक कोणा बिकॉज ही इज डुईंग ओवर बजटींग. आनी आम अकाउंटेबिलिटी जे कोण घेवपा जाय की बजट कित्याक मोडना. 100 रुपये बजट दिला 40 रुपये मोठाय स्पीकर सर. सो दॅट मिन्स फायल्स पास जायनाय स्पीकर सर. फायल्स पास जायनाय आनी देर इज ऑलवेज समथींग दॅट फायल फायनान्सा येवन उरता स्पीकर सर. सो फायनान्सा हुंय उरता ती म्हाका खबर ना स्पीकर सर. बट फायनान्सा येवन उरता आनी म्हाका दिसता फायनान्सा उरोन ओन्ली 40-50% बजट युटिलायज जाता स्पीकर सर. सो दिस इज ऑल्सो फेलियर ऑन अस वेन वी लूक एट द एन्युअल रिपोर्ट स्पीकर सर. स्पीकर सर ग्रे आधार लाडली लक्ष्मी DDSSY हेजेर म्हाका दिसता हे सगळे उलयलो हांवें. हे पयशे सगल्यांगेले रिलीज करचे स्पीकर सर. आनी हे सांगून आय वूड एंड अप विथ माय थँक्यू सर. Divya Rani. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. I would like to express my gratitude and thank the Honorable Chief Minister, Shri Nilesh Kabral, who was the PWD Minister before, Honorable WRD Minister, Pramod Badami, and the entire team of PWD, Water Supply and WRD for their efforts in issuing the 15 MLD water treatment plant in Morle Colony. आणि हाजे खातीर आमचे 5 पंचायतीचे उदकाचो विशय आसा तो आतां मिटतलो. आणि त्याच बरोबर आय अर्ज द चीफ मिनिस्टर की आमचे पळय बाकीच्यो पंचायती आसा ठाणे मावशी आसूनी पर्याच्यो ताका इट डजंट हॅव अ source of water. At the same time, Savarde, Nagargaon, Varpoy. So it is having continuous water supply crisis. Ekach 10 MLDचो plant asa Dabos water treatment plant in the municipality which is supplying water to entire Valpoy constituency and part of Pariya constituency. So Magta ki I urge the Honorable Chief Minister to please kindly look into this and ask his department along with WRD department if they can do a survey and see की डाबोसचो प्लांट जो आसा तो अपग्रेड करून काय आनी एक नगरगांव पंचायत विच इज क्लोज टू द म्युनिसिपालिटी थंय एक वेर देर इज सोर्स ऑफ वॉटर थंय एक एडिशनल 10 MLDचो प्लांट नवो घालून that is going to solve the water issues of another 5 more panchayats of both the constituencies. At the same time, jo pipelines are going from the Dabos plant to Maushi up to Thane. These are very, very old pipelines. जी ओवर 40 years old आणि हे तांचे डायमिटरी बारीक आसा. दे हॅव गॉट करोडेड आणि दे नीड टू बी रिप्लेस्ड ऑन प्रायोरिटी. तांचो ऑलरेडी एस्टिमेट्स बी जाल्ले आसा. हांव मागता माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन की जाता तितले बेगीन हे तर एक्सपेडायट केले जाल्यार खूब फायदो जातलो आमच्या पंचायतीक. मॅन पॉवराचे उलयता तेन्ना आमचे बिल्डिंग डिविजन जे आसा PWD सब डिविजन 2 ऑफ वालपोय इट इज कॅरिंग आउट मेंटेनन्स रिपेर्स एंड रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ 255 गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स ऑफ वेरियस डिपार्टमेंट्स इन सत्तरी तालुका. आणि सध्या इट इज अंडर स्टाफ दिस सेक्शन अँड the junior engineer asuni, LDC asuni, peon asuni, supervisor asuni, they are totally absolutely understaffed. So if we have to do effective timely site visits and preparation of estimates and carrying out repairs maintenance on timely basis zalyar magta ki jatitle begin mache additional staff hanga ghalun so that the department can the section subdivision can work in a prompt manner. So assistant engineer je asa he has additional charge of 70 ani AE Ponda. TA asa so he is unable to manage because he is overburdened with multiple responsibilities. JE asa to parat additional charge of Ponda asa. And as it is Sattari taluka being vast and extensive, so much magta ki jatitle begin additional engineers, LDC, peon, supervisors, laborers tar ghatle zalyar ही जी कामां आसा ती jatitle begin आमी करपाक पावतले. Water supplyचे जेन्ना उलयता तेन्ना परत there is at least we need a staff strength of at least 290 staff comprising of pump operators, valve operators, supervisors, plumbers, mechanical, JE, civil, TA. पण we have a shortfall of at least almost 160 staff. So परत एकदा मागता की जातीतले बेगीन तुम्ही तर मातशे एक्स्ट्रा स्टाफ घातले जाल्यार. Under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Aye.
Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. हो जो मॅनपॉवर शॉर्टफॉल आसा मागता की जाता तितले बेगीन हे वॉटर सप्लाय डिविजनांनी बी एक्स्ट्रा इंजिनियर्स एक्स्ट्रा ऑपरेटर्स सुपरवायझर्स प्लंबर्स घालून मातशे सो दॅट द सब डिविजन कॅन फंक्शन स्मूथली. I want to thank the Honorable Chief Minister की आमचे MLA LADचे थ्रू फंड्स आमचे 3 मेजर इम्पॉर्टंट वर्क्स आमचे देवळाचे आनी आमचे रेनोवेशन पंचायत कम्युनिटी हॉल ग्रामसेवक क्वॉर्टर्स आमचे जाल्या. सो आय वॉन्ट टू थँक द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर फॉर दॅट. आनी मागता की आमचे जे पेंडींग आमचे कितलेशे रिपेर्स आनी रेनोवेशन्स आसा वेरियस स्कूल बिल्डिंग्स अंगणवाडी सेंटर्स ऑलमोस्ट ओवर 70 फायल्स पेंडींग आसा प्लस आमचे ITI होंडा आसा. So these buildings are इतले वर्साचे आनी they are in really dilapidated condition. आता पावसान तर खूब lots of buildings are having leakage issues and all आनी भुरग्यांक थंय पावसान थंय बसचें पडटा. मागता की जाता तितले बेगीन ह्यो फायली मातश्यो जाता तितले बेगीन एक्सपेडायट करून ही जी कामां आसा मातशी जाता तितले बेगीन सँक्शन करची. At the same time, I want to thank the Honorable Chief Minister की already आमचे 12 स्कुलाची कामां सँक्शन जाल्लीं आसा. काम थोडे कडेन सुरू जाल्लें आसा. 2 अंगणवाडी सेंटर्स ची कामां सुरू जाल्लीं आसा. त्याच भशेन जे बाकीचे आमची उरल्या ते बी जाता तितले बेगीन मातशे करचे म्हणून. काल हांव ड्युरींग 0 hour हांवें आमचे सोनारचे जस्ट 5 minutes स्पीकर सर आमचे सोनारचो जो रस्तो आसा तो उदकाचो पोना वयलो काल आय जस्ट मेन्शन्ड एंड गिवन दीस प्रपोजल टू ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर. हांव मागता की हो जो रस्तो सोनार तार सावर्डेचो रस्तो आसा तुमी मातशे तुमचे इंजिनियराक इन्स्पेक्शन करून जाता तितले बेगीन हो रस्तो ह्या रस्त्याचे एलिवेशन इज मच निडेड कित्याक एवरी इयर इट गेट्स सबमर्ज ड्युरींग द रेन्स आनी लोकांक खूब त्रास जाता टू गो थ्रू दीस रोड आनी लॉट ऑफ इनकन्विनियन्स फॉर द पीपल ऑफ दीस एरिया. Demand number 23 होमाचेर उलयता आसतना I want to congratulate the Honorable Chief Minister for starting the Pink Force in 2021 and for enhancing the safety and security of women and children across the state. आमचे जे Pink Force जे सत्तरीचे आसा the Pink Force is shared by Bicholi and Sattari Taluka because as the frequency and volume of distress calls is low in both the talukas, but at the same time जे जेन्ना आमकां पिंक फोर्स नासता तेन्ना इट इज इफेक्टिवली मॅनेज्ड आय शूड से बाय द एक्झिस्टिंग विमेन पर्सनल ऑफ द वालपय पुलीस स्टेशन. पण वी रिक्वायर अ डेडिकेटेड पिंक फोर्स पेट्रोलिंग इन सत्तरी तालुका कित्याक इट इज अ रुरल एरिया आनी केन्ना इफ देर इज एनी डिस्ट्रेस कॉल्स विमेन रिलेटेड केसीस सो इट इज वेन यू हॅव अ पिंक फोर्स एटलिस्ट बायलांक मातशें एक समाधान जाता की देर इज अ कार मूविंग अराउंड देर आर विमेन personnel police personnel roaming around because to ensure assistance कित्याक so at least it will deter crimes against women in these rural areas. And it's essential that for any emergency situations and to encourage women also to immediately report crimes. So ही तर पिंक फोर्स आसले with women personnel. So एक मातशें आमच्या महिलाक एक मातशें समाधान जातलें. सो मागता की जाता तितले बेगीन एक पिंक फोर्स आमचे सत्तरी तालुकाक डेडिकेटेड पिंक फोर्स एक सत्तरी तालुका खातीर एक दवरचें म्हणून. आनी जेन्ना I would like to say like to evaluate it's important to evaluate and improve the existing law enforcement services for supporting women's safety across Goa. कित्याक केन्ना तरी एक जेन्ना when we report a rape case for example, it's crucial that a female police personnel handles the situation throughout. So this will provide a more supportive environment for vulnerable women and offer them additional support. होमाचे परत उलयता आसतना आमचो एक पुलीस आउटपोस्ट आसा होना which is in urgent need of repair and renovation. At the same time आमचो police outpost आसा केरी which needs urgent reconstruction कित्याक it's in a totally dilapidated condition. At the same time जे वालपोयचे police station आसा ते that also needs urgent reconstruction. So मागता की माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन की हे जे आमचे 2 आउटपोस्ट आसा केरी आनी होना आनी वालपोयचे नवे पुलीस स्टेशन जाता तितले बेगीन हे घेवचे म्हणून. थँक्यू स्पीकर सर. Nilesh Kabral.
I rise to support the demands and oppose the cut motions for the demands put on the table of the House. Speaker sir, आत्ताच म्हजो आनी विजयाचो एक बारीकसो पासाभास जाल्ले. विजय बाबान म्हाका सांगलें की बिझनस कमिटी एडवायजरीची कमिटीचे मिटिंगाचे ना हांव दोनो तर बाकीचे सगळे पुजा येता आनी एकठांय हाडटा. हे हावजान टेबल केल्लो बिझनस कमिटीचो रिपोर्ट हांगा म्हाज्या हातीन आसा आनी सेकंड रिपोर्ट 2024 तेजेर क्लियर बरयल्लें आसा व तो सगळे सांगतात ते सत्य न्ही म्हूण हांव तुमकां सांगूं सोदतां. The committee recommended that the business of the House should conclude by 7 p.m. maximum and parties would get 30 minutes to speak on the demands which they should adjust in between their members. Speaker sir, I don't tell what I don't want to speak. Very clearly, and toy member, I am not a member. I know I am not a member. I was a member when I was there as a legislative minister. But he is there. No member of Vijay Sadaja now as a speaker sir. So ते दाखवून दिवपा नाका की म्हाका कांयच खबर ना ताका सगळें खबर आहा. दुसरी गोष्ट सांगली की आपण तुझ्या मतदारसंघात येता तो वेलकम आसा. फक्त सांगतो टायम केन्ना आय वेलकमिंग माय कॉन्स्टिट्युन्सी चायेचो जेवणाचो कसलो अरेंजमेंट करपाचो करता स्पिकर सर. स्पिकर सर आतां डिमांडाचेर उलयता तेन्ना म्हाका दिसता म्हजे बाकीचे खूब जाणां उलोवपाचे आहा. आज बुलेटिन काडटा 8 so I will not waste much time, but I will bring few points that it is not whether I am ruling or opposition. It is the points which are place of the constituents and the people of the constituencies where it is put as part of a demand that the Honorable Chief Minister has today's whose demands are, he takes into action and gets those things done, Speaker sir. Speaker sir, looking at this, I will only recommend that Khubshe, I will speak on the finance first. Finance and Speaker Atasi, everybody speaks on it. आणि जे proposals मांडटा खंयचो आमदार आनी फॉरवर्ड करता आनी मागीर फायनान्सान जे इश्यूज जाता उरता. I am not speaking today. I used to speak when I was MLA that time also. I think there should be आता CM गती शक्ती म्हणून PWDन केला. It's a good thing. गती शक्ती सगळे फायली पुतून येयले आतां पुतून गती शक्तीचे प्रिमियमान त्या कोड नंबर घालपाक जाय आनी वयर घालपाक जाय. बरें सगळे करा पूण ताका फायनान्साकूय गती शक्ती घालची अशी हांव विनंती करता. कित्याक खंयचे जर गोश्टी जाता ह्यो फुडें व्हरपाक ह्यो सगळ्यो गोश्टी बरे भशेन जावपाक जाय. आमचे पर्सनल कांयच कामां आसना. इट इज अ मतदारसंघाची कामां जी डेव्हलपमेंटाची कामां आसा आनी आमच्या मतदारसंघात जाता खुबशीं कामां. 2000 आता फायनान्साचे उलयता तेन्ना GSIDC फायनान्सा अंडर येता. 2014 चालू केल्ले प्रोजेक्ट आज पासून कंप्लीट जायना स्पिकर सर. लोक म्हाका विचारता एज आमदार की कित्याक तूं रुलिंगां आसा वा ना, तूं ऑपोजिशनान आसा वा काय कितें. सो हांव हॉनरेबल CMक रिक्वेस्ट करतलो की हे जे प्रोजेक्ट आसा ते पर्सनली इनवॉल्व जावन कित्याक तो चीफ मिनिस्टर आनी फायनान्स पोर्टफोलियो तेजे अंडर येता. GSIDC चेअरमॅन आनी तो ते मॅनेजमेंट तो करता. सो हे प्रोजेक्ट जे बाकीचे डिपार्टमेंटान आसा कित्याक ते फक्त आतां EFC घे म्हणटा. सो स्पिकर सर जेन्ना पयलीं EFC घेतली परतून EFC घे म्हणटा. हांव नको समजना गती शक्ती जी आज प्रपोजल PWDन घातला आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी तिनूय डिपार्टमेंटान WID घातला ते म्हाका फायनान्सानूय घालपाक जाय कित्याक तो सकलर आतां अंडर सेक्रेटरी फायनान्सान काडला. सो तेकाय गती शक्तीन घालचो असो रिक्वेस्ट करता. वा जाल्यार सकलर आल कीप ऑन द टेबल ऑफ द हावस वेर इट इज मेन्शन कोण कोण आसा आनी थंय एड करचो फायनान्सानूय गती शक्तीन घालचो स्पिकर सर. स्पिकर सर दुसरी गोष्ट जी आसा की आमचे जे रोड्स आसा खुबशे दिसांनी आमचे मतदारसंघात रोड डॅमेज जाल्ले आसा. नॉट बिकॉज इट इज worn out roads or anything. It is because of various activities which are being conducted by various electricity departments, various corporations, बाकीचे डिपार्टमेंट where they dig the roads and roads are defined. हांव परतून CMक सांगता पळय TCP डिमांडाचेर उलयल्लो की आमच्या मतदारसंघात जे रोड जे आसा हे रोड ODPन आनी बाकीचे जे रिजनल प्लॅनान हे दाखयल्ले आसा 20 मीटर 30 मीटर आनी हे 20-30 मीटर जर आमचे मेंटेन जाता विदाउट एक्विजिशन आनी लोक जर ते दिता जाल्यार ते TDR कॉन्सेप्ट PWD मिनिस्टर आनी TCP मिनिस्टरान उलोवपाक जाय आनी दोगांनी जर जुळले जाल्यार हो कॉन्सेप्ट जर हाडलो जाल्यार आमचे NOC दिवपाक लोक तयार आसा आनी तेजेर आमी मागीर हे सगळे मोदी रस्ते फोडपाचे हे सायडीन फोडून आमी करूं शकता स्पिकर सर. जे खंय जायना ते जायना पूण जाता एटलीस्ट म्हणजे आय हॅव द कॅपेसिटी आमच्या लोकांक कन्विन्स करून बाबा हो जागो तुमचो आमी घेता जाल्यार वील गिव यू 2 times 3 times 4 times FAR. कितें फरक पडटा स्पिकर सर. मातसो सरकारान हे सपोर्ट आमकां जे एक्विशन जायना 2013तल्यान January 1st 2013 जेन्ना काँग्रेस सरकार सेंट्रल लँड एक्ट बदललो आज 1 स्क्वेअर मिटर आमचे गोंयच्या स्टेटीचे अंडर आमी एक्वायर करूं शकना.
आणि त्यांना हे सगळे डेव्हलपमेंटाचे इश्यू फुडें वयतात सर. स्पिकर सर, आज खुबशी गोष्टी आमच्या सगळ्याचे मतदारसंघात आसतले, पूण म्हाज्या सांगता हो TDR कॉन्सेप्ट इज अ स्टेट कॉन्सेप्ट आनी म्हाका सांग परतून बील धाडपाचें नाका सेंटराक. सो आय थिंक दे शूड स्पीक टू इच अदर अँड फायंड दिस कॉन्सेप्ट वेर वी विल बी एबल टू take this TDR wherever we can widen the road, put our utilities, put our things, and this 30-meter road should be established. Because sir, आज हांव पळयता की बिल्डींग बांदता आनी तो TDR कंज्यूम करता, म्हणजे FSI कंज्यूम करता, पूण रोड जो आसा तो सोडना. I think some coordination is required between the departments and various other things. Because sir, आज आमी इलेक्शन ऑफिसाचेर उलयता तेन्ना आय थिंक वी रिक्वायर अ कंटिन्युअस अपडेशन. मदीं इलेक्शन आसता तेन्ना अपडेशन करता, पण आय थिंक इट रिक्वायर मागीर इतलो स्ट्रेस जाता द BLOचेर आनी बाकीचे गोष्टी आनी मागीर कशाकय पावता. आय थिंक चीफ मिनिस्टर, आय नो इज जस्ट अ नॉमिनल थिंग, एवरीथिंग इज डन बाय द सेंट्रल गव्हर्मेंट, बट हावेवर ही हॅज टू टेक इट अप with the center, saying that the election updation should be regularly, who is completing 18 years, who is wants to transfer his voting card from here to there on the addresses. I will tell you instances after integration of the Aadhaar card link, seeding Aadhaar card with the election card. Still, if I press, now you can get on the line, you can press that Aadhaar card number or election card, you will find in my own constituency one or many persons, Speaker sir, that there are people who are in my own constituency having 3 votes, Speaker sir, of different booths. I don't know what is the reason, Speaker sir. I think seriousness has to come, and that way integrate the entire nation together and find where else they are having votes and put the system in place, Speaker sir. And it should be continuous updations, Speaker sir. Speaker sir, दूसरे जे आसा, I will not take much time. I know there are a lot of demands today, very important demands today, but because you already pressed the bell, I don't want to act like selfishness like other people. When you press the bell also, 2 minutes and I will not do that, because I can see there are almost 17 colleagues of mine, 16 colleagues of mine who have to speak before 7 o'clock, and there's hardly 45 minutes. But I will just, last thing I will tell, Speaker sir, all these demands are very important demands. Fire and emergency services is doing a good job in Goa. Amche Matdasangan, we have a fire station which is catering to a very vast area. I will only request CM that the vehicles which were brought were long back old. Now modern equipment vehicles have come, modern things have come, cutting of trees, because that is a major problem what was faced these days, where trees have fallen, cutting was done, and they leave it there. They don't have equipment to lift it. Big trees. I don't know how they can do it, but I would request CM to bring more modern equipments in fire services so that the people in the fire services department, they can have it. Dusra Speaker sir, only last, urban development minister, or they give in the municipalities, they take people and give to fire. They take in such a way that we know in June, pause patta. June, July, August, September, 4 months dita, Speaker sir. But 4 months je staffaks the salary dita, fire on bitar, attendance dita, but taka pagar padna. So I think some coordination is required between Urban Development Minister and Honorable Chief Minister as Fire Service Department, because 30 people who are given, त्यांना salary टायमार पडप reimburse जावपाक जाय आणि जून म्हयन्यानूच तांकां दिवपाक जाय आशिल्लें. थँक्यू स्पीकर सर. चड उलयना, परतून एकदा कट मोशना ओपोज करून जे डिमांड आसा ताका सपोर्ट करता स्पीकर. थँक्यू सर. Alish Lawrence. Speaker sir, I rise to support the demands today. Homaji Ulaitastana, I just want to congratulate the Chief Minister for, 2 things. One was the police station, which was a long pending dream. Successive government aile, हांव कितले government को try करीत हाँ, हमगे एक police station करपाक. Land was acquired some 35 years back. Around 20-25 years back. First time it's become a reality. The work is tendered and the work order is also issued. Whereas leprosy hospital land pade ha, IRB dilote hain. IRB has given already no objection, so that the land can be given back. So I would request the Chief Minister, the land should be handed back to the health services. The Home Department should clear the proposal for the same. Ata accident zaid zaba lagle. Accident कित्याक लागपाक लागले? 2 वस्तू लागून. It's because one, because of the license, and second, of the good efficient roads. Efficient roads, there could be some roads which are damaged due to rains, whatever, or maybe improper this, but that I will come later in the PWD. Improper nahi, sare kunna zale. But accident कित्याक जावपाक लागले? I think the department, police, Home Department should write to the RTO now that all license should be like how they have it in other countries. It is a app-based license, no interference from anybody. I think the police should write now all licenses. If at all somebody has to pass the test, only then he will have the license. And license is film, camera, everything. कित्याक license जो तर तुका सारकें मेळना, rules जो तर खबर नाय तुका. आज लोक कितें जाता,
आज गाडी घेताय पयली आनी लायसन्स मागीर काडटाय. So you can imagine what the license will be. Second, overspeeding. हे जो नायट बार्स जावं तुगे ड्रिंकींग सेशन पळय जाता थिंगा रातीचे हे भुरगे जावं कोणूच whatever it is, whatever may be the circumstances, not blaming anybody. Due to over drinking and due to whole night fun, they are accident जाताय आनी accident जाताय आनी accident म्हणटे जाता आसतना बरे इनोसेंट लोकां देखून उडयताय. एक पेट्रोलिंग म्हणटे व्हेरी इम्पॉर्टंट. पेट्रोलिंग कितको न्हू एक पुलीस जिपू जर तर गेली एक दोग जाण आडायले भिरांत जाता. वाटेर हायवे पेट्रोल म्हणटी जायी, एंटी नार्कोटीक पेट्रोल म्हणटी जायी. इम्पॉर्टंट बिकॉज पुलीस चोयल्यारी तुका चोर आहा तो बेश्तो हालोता. सो हाव पुलीस कॅचीज अ नार्कोटीक गाय, हाव पुलीस कॅचीज अ ड्रंक गाय, ही starts shaking the moment you see the police. If Nakabandi is made, all this should be completely seen that it is increased. आता accident जाता आसतना I want to talk about cybercrime. Cybercrimeचेर कांय ना steps taken by the government to see that cybercrime has been taken to a different level. Police who are posted in the cybercrime should be kept there only, should not be allowed another police station, because at least they will be thank जाल्यार even extra incentives din, thank training din. जायते अशी जाताय. आतां ड्रग्साची उलयता आसतना आनी कांय ना, ड्रग्साची उलयता एंटी नार्कोटिक्स जावं एंटी ड्रग तुगेले व्हेकल्स शूड बी केप्ट फॉर चॅकिंग. खूंय तरी वाटेर चॅकिंग जाल्यार भितले. बट देन ड्रग्साची उलयतना बाब विजयान एक म्हणलें की 33 MLAs आर देर विथ द रुलींग डिस्पेन्सेशन. आय कॅनॉट स्पीक फॉर द अदर्स बट आय कॅन स्पीक फॉर माय सेल्फ. दर एसेंब्लींत ड्रग्साची उलयले ते हांव एसेंब्लींत ना. खुंयचे एसेंब्लींत ड्रग्साची उलयलांच. Why? Because drugs have become so much intensive that it has reached, I don't know where, I don't want to say where it has not reached. But important म्हणल्यार ड्रग्स म्हणटाले ड्रग्सा पयसो हो कोणा बऱ्या पडपाना. हांवें चोयले पुलीस बरे तुगेले ऑल न्यू ऑफिसर्स येयले ते बरे न्हेसोन बेसोन भोंवताय. न्यू ऑफिसर्स, यंग ऑफिसर्स येयले. बट इट्स सॅड. When I see them, I laugh in my mind. What is the use of having such a nice officers? They're looking so nice, smart, astute. कांय ना. But drugs bond जायना. जावं irregularities in drugs, others okay, but at least drugs तरी bond जाता ना. Why it is not happening? Officer new जाताय, officer change जाताय. Why it is not happening? I know Manohar Parrikar, he was the chief minister, he was telling us to tell us where drugs are available. I think the intelligence has failed to identify where drugs are being this. Highway patrolaची उलयता आसतना जायते भाशेन आहा inquiry. आतां एक there is one case of a minor girl who has been raped and tika case in can't count. Just see where it has happened. Why? What is the reason why investigation has not happened? If you want, I'll give you more details. I just want to raise that point because it is a minor girl. This has to be seen that it has to be taken to a logical end. Speaker sir, Ministry, we are talking of Union Ministry of External Affairs. Was following up a case of lot of a child. तांकां हें मेळना कितें तांकां passport मेळना 18 जालें आनी कितें 2-3 cases I have taken. I think the chief minister should speak. जायत जाणांन उल्लेख केली कितें म्हणून की after the MP election कांय जावपाना म्हूण all those surrender certificate cases of OCI and all that fortunately have been cleared. Or the chief minister should make a statement on that, because there was so much, even these cases, the license, passport मेळना. I have been following up of 2 people. One is Kaden Vaz and another is Samira Maria Rodriguez. She came all the way to India to get her passport, but by the time she went back, already permission is given to have a passport renewal abroad. Atan, this is a feather in the cap of the government. उलोवपा जायत जाता पूण एप्रिशिएट करपा म्हणटा जायना. कित्याक MP इलेक्शनाक जायत उलयले की हें जावपाना आनी जायत उलयले. बट फायनली इश्यू पळय आहा. I want to see what is nice is what is nice, what is wrong is what is wrong. Like for example drugs are wrong, but here the government is right in doing all these things. आता talking about MEA circular, जे सर्क्युलर इंडियन सिटीजनशीप आहा तांकांय त्रास जाता. जस्ट सी
how best you can solve these issues as far as these issues are concerned. कित्याक आमी गोंयकार पडे आहाय ते जायते भावांक त्रास जाले जायते. There are a lot of issues. आतां कजिनोची उलयता आसतना I have always been speaking about casinos उलयता आसतना I would request the Chief Minister, henceforth when you give more licenses, just see that you auction the license. Licenses cannot be given without auction. At least the state will profit from it. Somewhere down the line, we have to have some game-changing systems in place for the state. What about all the raids? What about any raids that have been conducted? They are using extra area. They have been given areas. They are charged on the area. Are they following all rules? Are they saying that it is all under wraps? Whether the licensing, aditu free zala, offshore and onshore zala ha. Gambling Act munto, I have been on record today again I am saying, Gambling Act munto, it is an anti-gambling act. It cannot become a gambling act. That's why we have to see that the state doesn't have a gambling rule in place instead of the anti-gambling act. I have been raising all these issues right from the beginning. Till today I have not changed. Traffic management penalizing of drivers. I have said that the police should have a system in place for the licensing. That it should be nobody should be, there should be no interference from any politics. Even the RTO wants, he has to go by the app to get the license. Drunken driving, I have spoken. I would request the police to identify black spots where accidents take place. Accidents, wherever accidents are taking place, try and take steps to see that whether road is not okay, what is happening, why are the accidents happening, particular points, at least identify some points and give it. Because trafficking of girls, it is happening, and we want a statement from the Chief Minister to say that it is, that he's taking steps to see it doesn't happen. Ata drugsachi ulayta asthana, see how many cases. It's okay. You will say that the detection is high. How about the prevention? What steps you are going to do to prevent? Whether you are going to stop this menace, whether you are going to have a system in place for all these, because the drugs it has become something which has been changing even the scenario. We are talking of having what do you say, Amgeli, what is the tradition, what is the nature of Goa, even topography and they change with these things. Speaker sir, talking about PWD, I just want to tell the Chief Minister, I want to congratulate him and thank him for taking up works. All these 3-4 years, no PWD, I was not able to take works from me in my constituency. I want the PWD, now that works have been taken up, I want a strong warning to the contractors that under any circumstances, any work that gets spoiled, or other substandard zata, tiji action zabat hai. Amgele Alne Bori Road Zala, Tiji Ata already, it was taken, if you want, I'll take the name, Nayar Mala contractor. Now, he has already surface hospital agola, ek season Zala. I want him to be, I want action, I want this road to be cleared and done. I want it to be put into proper this restaurant. Drugs goya te tuko khabar amta, mare polisang datta ho tujha garakade. Yeah. Tu sang tenka. Action Jet Speaker sir. Nee, but tu ज्या हा पळय न्ही हांव तुज्या घरा कडेन धाडटा हांव एंटी नार्कोटिक्स सेलांतल्या एका तूं ते वेंदी इश्कोला सांगतालो तूं खंयचे ते दाखय तांकां एक्शन घेवन जाल्यार हांव पळयतां मागीर एंटी नार्कोटिक्स सेल तेज्या घरा कडेन धाडपा जाय ना नार्कोटिक्साचे जावपाकूच जाय एक्शन जावपाक जाय स्पीकर सर टॉकिंग अबाउट PWDचे उलयता आसतना कॉन्ट्रॅक्टर्स जावं PWDचेर आमगेलें जें काम जालां I want to in fact tell the Chief Minister that I want to congratulate him and tell him that see that good work is done because we want to see that fire services, I think some rules have been changed, RRs have been changed. We cannot have RRs to promote lower stuff to, and आमगे थोडे भुरगे थिंगा RR सारकेल नाय मो previous तुगेले हेणे डायरेक्टरान RR सारकेच गेला मो थोड्यांगे हें जाला हा तेंक हें जाला ना स्पीकर सर रिस्क अलाउंस तेंगे आहा रिस्क अलाउंसाचे तेंगेले हें जालो हा तेंगेले इश्यूज आहाय तेंका रिस्क अलाउंस मेळना मो आता फायर सिजाची उलयता आसतना I just want to raise one more point. I will not take more time. Mock drills पड जाता. I want the Chief Minister to conduct mock drills even in private buildings.
Are the fire systems in place? हा like big residential units आहे तिथून fire, if there is a fire takes place, if the staircase gets blocked, एक पाटी side staircases, fire escape staircases are locked. In case of a fire, are they going to Because the demands इतक्या म्हाका निदान 6:45 तरी दिवपा जाय बट 7 is maximum. I don't know. Speaker, one last point, एकूच point. No, 7 ते 8 You can have minimum 1 hour is required. for emergency. हांव आनी मागीर आन्सर कितें करतलो तर तूं? एक दोन मिनिट. मिनटान सोंपय एक मिनिट. I 7 didn't ते take. 8 एक आन्सर I- दिला हांव आन्सर कितें करतलो? Speaker, sir, 7-8 minutes देऊन गेला. I think I didn't take 10 minutes. Check my time. Just one point. आता emergency services लागून, if we can have, we have got helicopter services or something. If we could have some service which should help, it should help the fire also. It could be when the fire takes place. All we could have one chopper in place for, for these services. Thank you, Speaker, sir. So, Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demand. Speaker sir, म्हाका टायम दिवचो. आतां जो निलेश बाबान सांगला की BSc मिटिंगेक डिस्कस जाल्ले की पार्टी लिडर जो आसा पार्टीक 30 मिनिट्स मेळटले म्हणून. सो तेज्या प्रमाणे म्हाका टायम दिसचो, कारण कितें आसा आमकां ऑपोजिशनाक टायम मेळोंक जाय, रुलिंगाचे मागीर उलयत रावता. स्पीकर सर, हांव स्टार्ट करता फायनान्स डिपार्टमेंट. स्पीकर सर, ना ते स्पीकर सर अपोजिशन काँग्रेस एज पर BSc डिस्कशन आमी म्हाज्या फुडें आतां 3 जाण उलयले. स्पीकर सर, हांवें time divide करून घेवपाक जाय. बटन प्रेस केलो, म्हाज्या फुडें 3 जाण उलयले. दिगंबर उलयलो, एलेक्स उलयलो, 5 मिनटां आमकां उलोवंक जाय न्हू स्पीकर सर. 10 मिनटां दिवपा जाय. स्पीकर सर, म्हाजो पयलो जो डिमांड घेवंक सोदता तो डिमांड नंबर 32 फायनान्स. स्पीकर सर, फायनान्स डिपार्टमेंट आमची शिरगांव पालेम ही पंचायत आसा, पंचायत घर आसा. आतां 2019 24 तारखेक वर्क कमेन्समेंट जालें आनी तेन्ना एक हें येयलो की होल्डार दवरले, काम जें आसा तें होल्डार दवरलें. कित्याक लागून लोकसभा इलेक्शन आसा म्हणून. स्पीकर सर, तेज्या फुडें जें आसा तें परत डिले जालें आनी तितून रिजन कांय ना, अनवॉन्टेड रिजन. स्पीकर सर, मागीर फुडें जेन्ना आमी वयता परत डिले जाले तितून आतां स्पीकर सर डिजायन ऑफ फावंडेशन जें आसा तेका लागून पेंडींग दवरलें. स्पीकर सर, ह्या जो शिरगांव पालेम हें पंचायत घर आसा तेका 3 फावटी फावंडेशन स्टोन घातला. हांवें घालूं ना. तो तुमी घेतलेलो पळय तेणें घातलेलो 3 फावटी फावंडेशन स्टोन, आनी आजून पर्यंत स्पीकर सर हांगा डिले हो प्रोसिजर हो चालूच आसा. आनी स्पीकर सर, आतां सद्याक कितें आसा, कन्सल्टंट ना म्हणून खंय ना खंय डिले जाले. परत कॉन्ट्रॅक्टराक आतां स्पीकर सर आतां एक हें केलां, म्हणजे एक कॉन्ट्रॅक्टर पयलू चाललो तेका फोरक्लोजर दिलो, मागीर दुसरो कॉन्ट्रॅक्टर येयलो. आनी आतां स्पीकर सर म्हटल्यार सद्याकची परिस्थिती अशी आसा की आजून पर्यंत जो कॉन्ट्रॅक्टर आसलो परत तुमी कन्सल्टंट नेमलो. आतां कन्सल्टंट स्पीकर सर परत नेमता. आतां हितून कितें आसा स्पीकर सर, जो पयलूचो कन्सल्टंट आसलो आतां परत हाडला आनी त्या कन्सल्टंट आतां एक हें केलां की 15 दीस तेका मिन्स 15 दीस जाले एक एक्सटेंशन दिल्लो आसा. जो हेका कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेका एक्सटेंशन दिला टील 31 डिसेंबर 2024 कंप्लीट करपाक काम. आतां GSIDC स्पीकर सर कॉन्ट्रॅक्टराक लेटर गेला की तेणेन जें काम आसा तें बंद दवरपाचें. आतां स्पीकर सर, हे जे काम आसा हे बंद दवरले, आतां फावंडेशन स्टेजीचेरूच पावला. हे केन्ना कंप्लीट जातलें? डिसेंबराचे 31 तारखेक कंप्लिशन म्हणटा. सो म्हाका दिसता सीएमान हेजेर लक्ष दिवपाक जाय. हांव कितलेशे फावटी सीएमाकूय मेवला आनी डिपार्टमेंटांनी वचून सांगलेलें आसा, आनी हेजे खंय ना खंय डिले जाता. हांव मुद्दम स्पीकर सर मागता की हे बेग्याच्या बेगीन हे आमचें जें काम आसा तें कंप्लीट करून घेवचें, आनी सीएमान एश्युरन्स दिवपाक जाय की हे 31 डिसेंबर म्हणटा त्या टायमार कंप्लीट जातलें म्हणून. स्पीकर सर, तशेंच GMC अंडरपास हो अंडरपासाचेर आमी मिटींग घेतली, सीएमाकूय मेवले, बाकीचे डिपार्टमेंट ऑफिसराक घेतले आनी सायड इन्स्पेक्शनूय केले. आतां तो अंडरपास आसा, अजून पर्यंत पेंडींग आसा डिसिजन की कोण तो टेक ओवर करतलो. तर अजून पर्यंत नोटिफिकेशन कांय येवंक ना. आनी स्पीकर सर, ते पावर सप्लाय कोण हँडल करतलो, कितें फुडें कितें आसा तें अजून पर्यंत जाल्लें ना. स्पीकर सर, खंय ना खंय थंय CCTV आसा, शॉप्स आसा, ही शॉप्स बंद आसा. स्पीकर सर, जायना ना ती शॉप दिवची आमकां, आमी भुरग्यांक लावन चलोवपाक लायता. ही जो गव्हर्मेंटाचो हें आसा तो खंय ना खंय यूज जावपाक जाय. सो हेज्या बाबतींतूय आमकां रिप्लाय जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर, तशेंच आतां कितलीशी फायनान्साची कितलीशी आमची जी फायल आसा ती डिले जाता. डिले कारण कितें आसा, आतां जाय तेन्ना G20चे जाय, जावं स्मार्ट सिटीचे जाय, जावं हे इफीक लागून जाय, तेन्ना तुमी एक्सपेक्ट अप्रुवल दिता. बट आमची जेन्ना आमी 7 जेन्ना हें पळयतालो, जो कॉलेप्स जाला, रिटेनिंग वॉल कॉलेप्स जावन रोड कॉलेप्स जाला, 1 वर्स जालें स्पीकर सर, तो बंद जाला. आनी एका पोस्ट फॅक्टर दिवंक ना, ते नॉर्मल प्रोसिजरान चला. तसोच ओल्ड बांबोलीम आमचो रिस्टेटमेंट ऑफ रोड आसा, तोय असो सेम जाला स्पीकर सर. अजून पर्यंत तेजें काम जावना, थंय लोकांक त्रास जाता. सो स्पीकर सर, जेन्ना असली कामां आसा जी प्रायोरिटीचेर घेवपाक जाय ती पोस्ट फॅक्टर घेयना. सो हेका लागून खंय ना खंय म्हाका दिसता सीएमान जाप दिवपाक जाय. स्पीकर सर, दुसरो डिपार्टमेंट आसा तो फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसीस. डिमांड नंबर 26.
स्पीकर सर, ह्या फायर अँड एमर्जन्सी सर्विसीस हांवें एक डिमांड केल्लो तो म्हणजे आमच्या स्वातंत्र्य मतदारसंघान एक तर GMC कडेन नाल्यार गोवा वेल्या जावं खंय तरी आमच्या स्वातंत्र्य मतदारसंघान फायर टेंडर हें दिवचें म्हणून आनी सीएमान आमकां एश्युरन्स दिल्लें की फायर टेंडर हें स्टेशन करतलें म्हणून GMC कडेन. आतां स्पीकर सर, आतां एका जाल्यार 1 वर्स जायतली, अजून पर्यंत स्पीकर जर हांगा फायर टेंडरूय हें डिप्लॉय जाल्लें ना. सो म्हाका सीएमा कडल्यान एश्युरन्स जाय आनी परत रिप्लाय जाय कित्याक लागून जावना तें, कित्याक हो जो एरिया आसा प्रायम एरिया आसा आनी ह्या प्रायम एरियान आमकां फायर स्टेशनाक फायर टेंडर जो ना कारणान खूब इश्यू जाता. स्पीकर सर, फायर फायटर्स जे आसा हांकां इन्शुरन्स हें प्रोवायड करपाचो आमी डिमांड केल्लो. हेच्या पयलीं हांव मागता सीएमा कडेन कित्याक तांकां इन्शुरन्स ही फेसिलिटी ना. सो इन्शुरन्स फेसिलिटी प्रोवायड करची, तशेंच लेटस्ट सेफ्टी गियर्स हे प्रोवायड करपाचे लेटस्ट जे आसा ते, आनी मॉडर्न इक्विपमेंट. आतां स्पीकर सर कितें जाता, तांचे इक्विपमेंट केन्ना केन्ना लागना, मागीर दुसरे आमकां इक्विपमेंट यूज करचे पडटा. ते इक्विपमेंट अपग्रेड करून तांकां मॉडर्न इक्विपमेंट दिवचे. स्पीकर सर, तशेंच आतां रिसंटली एक हें जाल्लो आसा, म्हटल्यार एक मॉडर्न फायर टेंडर ही गाडी घेतलेली. आतां ती गाडी स्पीकर सर रिपेर केली, डिपार्टमेंटान रिपेर केली, आनी जी आतां हांगा आसा खंय पणजे हेडक्वॉर्टरान आसा. आतां स्पीकर सर ही डिपार्टमेंटान जेन्ना रिपेर केली तेका टॅक्निकल जो स्टाफ आसा, म्हणजे टॅक्निकल स्टाफ हांगा कांयच ना, हे भायरसून हांगा हाडचो पडटा आनी तेका रिपेर करची पडटा. आतां रिपेर केलें तेन्ना 13 लाख हो खर्च जालो स्पीकर सर, आनी 13 लाख खर्च जालो तरी पूण आतां 15 दीस फाटची गजाल आसा स्पीकर सर, थंय परत जी आसा ती ब्रेक डावन जाली. दोनापाल एक हें कॉल येयल्लो तांकां, ते कॉलाक गेला तेन्ना ब्रेक डावन जाली. सो आतां ती स्पीकर सर ओडून हाडून ती फायर स्टेशनाच्या भायर मिन्स हेडक्वॉर्टराच्या भायर दवरिल्ली आसा. सो हे जे मेंटेनन्स आसा स्पीकर सर हे कोण पळयतलो? सो हेजी जी जॉब आसा तो म्हाका दिसता सीएमान दिवपाक जाय. स्पीकर सर, तशेंच आमची ओल्ड गोवा फायर स्टेशन जे आमकां लागता, आतां ओल्ड गोवा फायर स्टेशनान स्पीकर सर जो स्टाफ आसा तो कमी आसा. एज पर LQ नंबर 16C एक्चुअल सँक्शन स्ट्रेंथ आसा ती 32 आसा आनी टोटल प्रेझंट स्ट्रेंथ ही 16 आसा. म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता आसतले जे कमी स्टाफ आसा ते ऑलमोस्ट 16 कमी स्टाफ जाल्ले आसा. म्हटल्यार आयज सीएमान एश्युरन्स, सीएम म्हणटा कितें एक रिप्लाय आसा तितून सांगता कितें आमकां ओल्ड गोवा नियरस्ट हें फायर स्टेशन आसा म्हणून, हांगा 16 म्हटल्यार हाफ द स्ट्रेंथ ना. सो केन्ना पर्यंत सीएम दितलो? आमकां रिप्लाय जाय स्पीकर सर. तशेंच स्पीकर सर, आमी 2 इन्सिडंट आमच्या स्वातंत्र्य मतदारसंघात जाले. एक म्हणजे मंडूर हांगा गांवांत फायर जो फॉरेस्ट फायर म्हणटा पळय ते जाले. मंडूर ह्या गांवांत फॉरेस्टाचेर उजो लागलो, आनी दुसरो जालो तो दांडी हांगासार मँग्रुजाचे. आतां मँग्रुज फॉरेस्टाकूय उजो लागलो, आनी हो उजो जो आसा तो गेल्या त्या सामारान 2023च्या सामारान लागलो. आतां स्पीकर सर, समरान उजो लागलो आनी ताका एक सबस्टन्स जेली टायप सबस्टन्स जाल्ले. सीएमान आयकून घेवचें आं, जेली टायप सबस्टन्स घालून थंय उजो पेटयलो स्पीकर सर, आनी तो उजो पेटयलो आनी तेच्या नंतर आमी ते जेली टायप सबस्टन्स पासून दिलो. दोनूय कडेन सेम आहलो. कित्याक लागून तो उजो पेटोवन हे जे दोंगर आसा आमचे ते सोंपोवपाक सोदता. सो आमी तो जेल टायप सबस्टन्स दिलो, मात अजून पर्यंत तेजी इन्क्वायरी कांय जावंक ना. जो इन्सिडंट आसा हे कितें सबस्टन्स, कसो उजो पेटयता आनी कित्याक लागून पेटयता हेजेर कांयच रिपोर्ट अजून पर्यंत जावना. सो सीएमान हेजेर आन्सर दिवपाक जाय, हो रिपोर्ट केन्ना येतलो हेंय सांगपाक जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर, आतां हांव वयता PWD पब्लीक वर्क्स डिमांड नंबर 21. आतां स्पीकर सर, रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर हो खूब गरजेचो, आनी आमी पळयता गोंयभरांत जो सब स्टँडर्ड कामां चल्ल्या गोंयभरांत, म्हटल्यार जेन्ना हॉट मिक्सिंग आमी पळयता त्यो हॉट मिक्सिंगार एक पावस पडलो म्हणटकूच हॉट मिक्सिंग वयता. आतां इतली सब स्टँडर्ड तुमी पळयता आसता रिटेनिंग हॉल्स, कंपाउंड हॉल्स, जी रिटेनिंग हॉल्स बांदल्या आतां तुमी पेडण्या पळया, आमच्या कितलेशे कडेन अशे इश्यू जाल्या की रिटेनिंग हॉल्स कोलॅप्स जाल्ल्या. जो लेवलिंग ऑफ रोड आसा तो लेवलिंग ऑफ रोड सारको ना. सो इतली सब स्टँडर्ड वर्क्स आयज गोंयभरांत जो PWD डिपार्टमेंट चुरता, आनी तेजो जेन्ना हॉट मिक्सिंग करता, जो रोड करता तेन्ना रायट म्हणून एजन्सी आसा ती येता एजन्सी आनी तेणी चॅक करपाचें आसता. आतां हांव म्हणटा ही एजन्सी करता कितें? सीएमान हेजेर आन्सर दिवपाक जाय. ही एजन्सी करता कितें? जेन्ना हॉट मिक्सिंग जो केलो हॉट मिक्सिंग रोखडोच एक पावसान आतांच केल्लो, 1-2 म्हयन्या पयलीं केल्लो, एक पावसान तो वयता म्हटल्यार उरला तरी कितें स्पीकर सर? 5-5 वर्सां उरपाचें आमी उलयता, मात ते 5 वर्सां न्हू, 1 वर्स तरी उरोंक नाका स्पीकर सर. हेजेर खंय ना खंय म्हाका दिसता सीएमान आमकां एश्युरन्स दिवपाक जाय की आपूण एक्शन घेतलो, जावं ती रायट एजन्सी कितें करता, काय ती भितल्या भितर कितें भानगडी करता काय कितें, हो प्रश्न जाता स्पीकर सर. कारण भानगडी केल्या शिवाय हें जायना स्पीकर सर. स्पीकर सर, तशेंच आतां आमी पळयता की बांबोली फुलांचो खुरीस आनी कॅटल पास मोयता ह्या दोनूय आमी मागलेली रिक्वेस्ट केली सीएमाक की हांगा बेगांच्या बेगीन जावपाक जाय. आतां पेरेस्ट्रल ओवरब्रीज जो आसा तो रिटेंडरिंगाक गेल्लो म्हणून आसा आनी प्रोसेस ऑन थर्ड कॉलाचेर पावला. सो हो म्हाका दिसता बेगांच्या बेगीन करून घेवपाक जाय, हेजे एश्युरन्स आमकां दिवचे. तशेंच आमी कॅटल पास मागतात, तेजे प्रिपेरेशन ऑफ
DPR स्टेजीचेर आसा. आतां स्पिकर सर हांगा कितलेशे एक्सिडेंट जाल्या आनी एन्युअल रिपोर्टान पासून रोड सेफ्टी एन्युअल रिपोर्टान पासून ते सांगला की हो जो कॅटल पास आसा तो जावपाक जाय म्हणून. सो हेजो आमकां एश्युरन्स जाय की केन्ना पर्यंत हें कंप्लीट जातलें. स्पिकर सर तशेंच हांव मुद्दम विचारपाक सोदता सीएमा कडेन की आतां बांबोलीम जो स्ट्रेच आसा बांबोलीम टू शिरगांव सर्वीस रोड आसा आनी मेर्शी टू बांबोलीम हो सर्वीस रोड आसा. हे दोन्ही सर्वीस रोड 2 वे आसा काय सिंगल वे आसा हे आतां खूब जाणांक कन्फ्युजन जाला. लोक परत विचारता की 2 वे आसा काय सिंगल वे आसा. सो हे कन्फ्युजन क्लियर करचें आनी सांगचें की बाबा दोन्ही कडेन 2 वे आसा काय सिंगल वे आसा ती. स्पिकर सर तशेंच आतां तुमकां खबर आसा की गोंयान सेंट फ्रांसीस झेवियराचो एक्सपोजिशन जावपाचो आसा ह्या वर्सा आनी ह्या वर्सा आमी कितलेशे रिक्वेस्ट घातला ते आनी हांव सांगिना सगळे सांगिना पण हांव कितें करता हांव हे सगळे जे डॉक्युमेंट्स आसा हे दिल्ले आसा. सो हांव मागतां की जितले रोड्स आसा ह्या हितून आमच्या सानेंद्र मतदारसंघात कितलेशे लोक हे सायडीच्यान येतले. सो हे रोड्स जे आसा ते बेग्यानच्या बेगीन बिफोर नोव्हेंबर स्टार्ट हे कंप्लीट जावपाक जाय. सो हे बेग्यानच्या बेगीन करून घेवचे आनी जी कमिटी बसयल्या कित्याक तेजे नोव्हेंबरान आमचे फादर आग्नेलाचे फेस्त येता. सो तेन्नाय ती नोव्हेंबरांत चालू जातली. सो तेज्या पयलू सगळे जी कामां आसा ती पेंडींग सगळीं कामां कंप्लीट करून घेवची. स्पिकर सर तुमी पळयता आसतलो जो एक्सिडंट्स कंप्लायन्स रिपोर्ट ऑन रोड. स्पिकर सर हो कंप्लायन्स रिपोर्ट जो आसा तेजेर आमी एलिक्यू घातलेले आनी तितून एलिक्यून आन्सर येयला नॉर्थ गोवान 886 आनी सावथ गोवान 151 आसा. आतां स्पिकर सर कितलेशे जे डेंजर झोन्स आसा ते अजून पर्यंत कंप्लीट जावना कंप्लायन्स केल्ले ना. सो म्हाका दिसता हे सीएमान एश्युरन्स दिवपाक जाय हावसात की हे केन्ना पर्यंत कंप्लीट जातले कित्याक व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी हो कंप्लायन्स करिना जाल्यार हेजे फुडें आनी खुबशे एक्सिडेंट जावपाची शक्यता आसा. स्पिकर सर आतां खूब व्हडलो इश्यू जो आसा गोंयान तो चल्ला. आतां कोणानूच तो इश्यू अजून पर्यंत मांडूंक ना. तो म्हणजे पार्किंग. आतां स्पिकर सर पार्किंगाचो इश्यू आयज गोंयान कितल्योश्यो गाड्यो पणजे तुमी आरटीओन वचा ऑलमोस्ट म्हयन्याक म्हाका दिसता 1000 भर तरी गाडयो रेजिस्टर जाता. कितलेशे ट्युरिस्ट येता आख्खे गोंयचे तुमी पळयता सगळ्या आरटीओनार कितल्योश्यो गाडयो म्हयन्याक रेजिस्टर जायत रावता आनी कितल्योश्यो गाडयो ट्युरिस्टांच्यो ह्यो येता गोंयान. आतां हो पार्किंग इश्यू हो कितें. हांव एक अनऑफिशियली एक सर्वे जाला तितून स्पिकर सर अशें आसा की ऑलमोस्ट 50,000 स्क्वेअर मिटर एक म्हयन्याक लागता म्हणजे जागो लागता. सो अशी समज स्पेस आसा आयज प्लॅनिंग कितें केल्या डिपार्टमेंटान कितें प्लॅनिंग केल्या हेच्या बाबतींत कित्याक कॅरिंग कॅपेसिटी फॉर पार्किंग पणजेन तुमी वचून पळया पार्किंग मेळटा काय कितें. आयज व्हडलीं मोलां येता पणजेन तुमी पाट्यार वचून पळया आतां व्हडलीं मोलां येता थंय फाल्यां स्पिकर जर पार्किंग मेळटली काय कितें हो व्हडलो प्रश्न पडटा. आमी हांगा पर्वरी पळया पर्वरी पार्किंग मेळटा काय कितें हो प्रश्न पडटा. आतां तुमी पळयता सांताक्रूज आमी जेन्ना वयर वयता तो सामको एमर्जन्सी रोड सर्वीस रोड जो आसा सांताक्रूज तुमी लेफ्ट हँड सायडीन एक कन्स्ट्रक्शन दिलां आनी ताका स्पिकर जर पार्किंग पासून सारको तुमी पळयता आसतलो जो CCD आसा तेच्या आयल्यान नवी बिल्डींग येता व्हडली बिल्डींग येयली. आतां स्पिकर जर रस्त्याक तेकोन NH 66 व्हडली कन्स्ट्रक्शन तुमी दिले ताका पार्किंग आसा कितें कितली पार्किंग आसा स्पिकर जर कित्याक थंय आयज शॉपां येतली शोरूम येतले कितें आमकां खबर ना. मागीर कितें जाता स्पिकर सर रस्त्यार पार्किंग करता तसो सेम थिंग जाला GMCन थंय पार्किंगाचो प्रॉब्लेम आसा. सो पार्किंगाक लागून कितें स्टडी केल्या ही सीएमान आमकां सांगपाची कारण अजून पर्यंत म्हाका तरी दिसना की कितें स्टडी आसा पार्किंगाक लागून आनी कितली पार्किंग आमकां गोंयान लागतली हेजो आमी प्रोसिजर कितें करतलो लोकांक गाडी घेता जाल्यार कशी आमी फेसिलिटी करूं शकता हें आमकां सांगचें स्पिकर सर. स्पिकर सर तशेंच आमी GMC वाठार आमकां पडटा. हांव सीएमा कडेन मागतां की GMCन पार्किंग फेसिलिटी ही करची आनी आमकां बरे पैकी म्हणजे सगळे गोंयभरांतले लोकांक पार्किंग सारकी करपाक मेळटा अशें जावचें. स्पिकर सर फुडें जेन्ना हांव हें करता तेन्ना PWDचें उदक आतां उदक हें खूब गरजेचें जगपाक उदक जाय. आतां हांव मातसो इल्लेशें उदक पिलो ताव मातसो सुकलो. आतां हो ताव सुकलो म्हणटा पळय हर घर जल हे घोशणा जी आसा ही आमच्या गोंय सरकारान केली आनी हर घर जल घोशणा केल्या नंतर हांवें प्रश्नूय घातलेलो सीएमान एक उत्तर दिल्लो म्हाका की गोंयान प्रत्येक कडेन हर घर जल आसा आनी समज ना नाल्यार आपणाक तूं नांवां दिया आनी तेंचे हावज नंबर दिया. स्पिकर सर आयज हे सगळे नांवां ही आख्खी फायल रेडी केल्या नांवां अलॉंग विथ नंबर आनी स्पिकर सर पयलूच जो आसा हे तुमचे गांवडोंगरी गांवचे आसा कावरे विलेजीचे आनी अशे बाकीचे कितलेशे तालुक्यांचे कितलेशे गांवांतले हो टोटल डेटा सो हांव मुद्दम टेबल करता आनी हांव एश्युरन्स मागता सीएमा कडेन की 15 दिसां भितर जशें तेणें सांगलें की 15 दिसां भितर हांकां कनेक्शनां दितलो जी PWDची कनेक्शनां ना ही मेळटली ही आशा बाळगिता आनी 15 दीस जाले नंतर हांव थंय वयता आनी पळयता खरेंच तांकां उदक मेळलां काय ना तें.
हे जर खरेंच ना तांच्यांनी फॉर्म भरपाक जाय तांच्यांनी डॉक्युमेंट दिवपाक जाय नाल्यार कोण तरी बेश्टच बांदतलो आनी ना, ना, म्हणटलो ना. कनेक्शन ते जावचें तुम्ही ना. तुम्ही जसे एश्युरन्स ऐक, दिले ऐक, तुमच्या ऐक, स्टाफांक ऐक, धाडा ऐक. तुमच्या स्टाफांक धाडा जे पीडब्ल्यूडी इंजिनियर्स आसा तांकां धाडा तुम्ही सगळे डॉक्युमेंटेशन करून घ्या Speaker तांकां sir. सगळे रावले सगळे डॉक्युमेंटेशन करतले परत एकदा सांगता हांव ग्रामपंचायतीन आमचो PWDचो इंजिनियर म्हणून बसतलो तितक्या लोकांक हांव तारीख सांगता तितक्या लोकांक कळून तेंच्यांनी थंय आपले डॉक्युमेंट्स घेवन येवचे फॉर्म भरून घेतले आनी तेंच्यांनी रितसर कितें आहा पळय ताका कनेक्शन दिता 15 दीस जाल्या नंतर आयज 7 तारीख आसा 15 दीस जाले म्हणटकूच हांव Speaker वयता sir. आनी Speaker पळयता sir. जशे एश्युरन्स दिले Speaker की sir. तांकां उदक sir. गावला एक पायपलायन minute. गावल्या वॉटर सप्लाय जाल्या एक minute. हय काय ना ती स्पीकर सर हांव 15 दिसाचें सांगना कारण म्हाका सारकी स्थिती कितें ती खबर ना हे assurance म्हाका सीएमानूच दिला, हांवें दिवंक ना assurance. स्पीकर सर हांव चॅक करूंक लायता हांव मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 1 म्हयनो घेता पण पंचायतीन तेंच्यांनी सगळे फॉर्म भरून दिवचे पडटले तेंय सांगता हाजो मनीस मॅक्झिमम सोमार दीस वचून त्या ग्रामपंचायतीत बसतलो सोमार दीस तुज्या लोकांक धाड थंयसर 15 दिसांनी हांव वयतलो प्रत्येक ह्या गांवांनी जेंचे म्हाका सांगला हांव वचून पळयता मेळटा हे पळय एल्टनाचेय गांव आसा थोडे तितून तुजेय आसा 1 म्हयनो आसा स्पीकर सर फुडें आमी कित्याक टायमूय कमी आसा स्पीकर सर तशेंच आमी जेन्ना पळयता सान आंद्रे मतदारसंघात आमी पायपलायनीचे हें घातलेलें आसा स्पीकर सर आमी ऑपोजिशनाचे आज last उलोवपाक day, आज आतां last फुडें day. स्पीकर सर कितले डिमांड आसा आनी फुडें होमाचे बीन आसा सोप्यात बेगीन सोप्यात हांव एक 10 मिनटां दी स्पीकर सर हांव करता 8 पर्यंत सोपपाक जाय स्पीकर सर आमी सान आंद्रे मतदारसंघात शिरगांव पायपलायन घातल्या ती कंप्लीट जावपाक जाय नेवरा पायपलायन आयज एक्सपोजिशन आसा आनी ती पायपलायन आसा ही बेगीन कंप्लीट जावपाक जाय तशेंच भाटीम दोंगरी गांवान हांगा पायपलायन आसा ही कंप्लीट जावपाक जाय स्पीकर सर तशेंच वॉटर टँक इन्फ्रास्ट्रक्चर जीएमसी बांबोलीम हांगा स्पीकर सर हांव विजीट केल्लो तुमी पळयल्यार सामकें बेजार जातलें आसलें की कितें परिस्थिती जाल्ली आसा ती आजून पर्यंत ते कापेत कितें घातलें दिसता आनी कांय करूं ना सो ते बेगांच्या बेगान करून घेवचें तशेंच दोंगरी मंडूर ह्या दोंगरी आनी मंडूर 2 वॉटर टँक्स आसा ह्यो अलॉंग विथ द अल्ट्रासोनीक फ्लो गेज मिटर हे घालचे ही आमी मागणी करता आनी गेले ते फावटी डिमांड केल्लो आमी स्पीकर सर तशेंच आगासायम आनी नावशी टँक ज्यो आसा त्यो ऑपरेशनल जावच्यो तेंची तारीख जावपाची येयल्या सो त्यो बेगांचे बेगीन ऑपरेशनल जावच्यो आनी तशेंच 5 MLD आमकां दिता म्हूण सांगलेलें फ्रॉम सालावलीम डॅम आजून पर्यंत स्पीकर सर आमकां मेळोंक ना सो हे एश्युरन्स आमकां स्पीकर सर सीएमा कडल्यान जाय आनी MLA लार्ज स्कीम ज्यो आयज कितें जाला स्पीकर सर एवरी टायम आमी उलयता मात कितें जाता डिले जाता आनी स्टाफ स्पीकर सर म्हाजे होमाचें उरला व्हेरी इम्पॉर्टंट ना म्हाका आनीक 5 मिनटां दिया हांव करता कंप्लीट 5 मिनटां दिया हांव करता कंप्लीट स्पीकर सर 5 मिनटां दिया तुमची माहिती घालता 8 पर्यंत जाणा स्पीकर सर म्हाका एकूच 5 मिनटां दिया ऐका सांगता मुख्यमंत्र्यांचे ते स्पीच सुद्दां रिप्लाय सुद्दां आसतना 8 पर्यंत सोपपाक जाय स्पीकर सर हांव 5 मिनटांनी सोंपयता स्पीकर सर जी MLA LED हें आसा प्रोजेक्ट आसा ते बेगांचे बेगीन आमचे कंप्लीट करचे पेंडींग उरले खुबशे आनी बिल्डिंग्साच्या बाबतींत बिल्डिंग्सांनी स्पीकर सर आमची GMC क्वॉर्टर्स जे आसा ते बांदून घेवपाक जाय मेंटेनन्स जाय स्पीकर सर तशेंच आमचे मंडूर हेल्थ सेंटर आसा तेजे क्वॉर्टर्स जे आसा तेय मेंटेनन्स जाय सुल्लाबाट GPS जी आसा मंडूर सुल्लाबाट GPS प्रायमरी स्कूल आसा ते बांदून घेवपाक जाय मंडूर मार्केट कॉम्प्लेक्स जे आसा हें बांदून घेवपाक जाय तशेंच गव्हर्मेंट स्कूल पालेम आनी जे आसा ते बांदून घेवपाक जाय गव्हर्मेंटाची जितल्यो गोंयभरांत ज्यो बिल्डिंग्स आसा ह्यो करून घेवपाक स्पीकर सर लास्ट डिपार्टमेंट आनी स्पीकर सर एक लास्ट डिमांड हितून घेतात तो म्हणजे सिवरेज डिपार्टमेंटाचे स्पीकर सर MTS स्टाफ हे घेतलेले ऑर्डर बीन जाल्ली तांकां 2021 आजून पर्यंत तांकां घेवंक ना सो स्पीकर सर तांकां बेगीन घेवचे स्पीकर सर सान आंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीन कितलेशे एक्सिडेंट जाल्ल्या अंडर मोटर व्हेकल एक्सिडेंट जाल्यात ती स्पीकर सर ऑलमोस्ट 59 एक्सिडेंट जाल्ले आसा आनी म्हाका दिसता हे हितून आमकां हॉटस्पॉट्स गावल्ले आसा गोवा वेल्या बायपास शिरगांव फ्लायओवर मागीर होली क्रॉस CBI ऑफिस स्पीकर सर एकूच लास्ट आमचो होम डिपार्टमेंट उरला हांव मचकेत घेता स्पीकर सर हें जालें आतां हांव फुडलो जो डिमांड आसा तो पुलीस विजिलन्स होम आनी होमगार्ड आनी सिवील डिफेन्स स्पीकर सर टिंटेड गाडयेचे आमी उलयले आनी टिंटेड गाडयेचेर आजून पर्यंत कांयच एक्शन जाल्ली म्हाका सीएमा कडल्यान एश्युरन्स जाय की हेजी एक्शन जातली काय कितें कित्याक आयज तुमी कितलेशे जाण टिंटेड गाडयो घेवन भोंवता स्पीकर सर तशेंच होमगार्ड जे आसा तांकां रेग्युलायज करपाक जाय उरलेले आसा तांकां आनी बेगांचे करचे तशेंच स्पीकर पॉयंट काडल्या स्पीकर सर हांव मुद्दम थोडेच पॉयंट आसा ते काडटा स्पीकर सर एक व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट जो म्हणजे जो इनलिगल जावं जो डुप्लिकेट सोरो आसा हेज्या बाबतींत स्पीकर सर हांव इनलिगल सोरो स्पीकर सर पॉयंट आसा ही सीडी आसा स्पीकर सर ही सीडी आसा ही टेबल करता हांव स्पीकर सर इनलिगल सोरो आयज जाता आनी पायी सत्तरी ह्या ठाणे गांवांत इनलिगल सोरो जाल्लो आसा आनी स्पीकर सर ह्या सोऱ्याक लागून कितलेशे जाण मेल्ले आसा स्पीकर सर ताका लागून
स्पीकर सर राव उरला स्पीकर सर कितें आसा दी म्हाका स्पीकर सर 40 मिनटां दी 2 मिनटां सपोर्ट करपाक आनी स्पीकर सर कट ओपोज ही CD हांव टेबल करता स्पीकर सर स्पीकर सर स्पीकर सर स्पीकर सर सर, डिमांडाचेर स्पीकर सर उलयता माझे उरला हांव टेबल करता स्पीकर सर माझे एकूच मिनिट तर टेबल दी कर. 1 मिनिट दी टेबल कर म्हणटा. होम व्हेरी इम्पॉर्टंट उरला स्पीकर सर टाइमूच दिना टेबल कर म्हणटा. एकूच मिनिट दी point माझे आसा. उरला स्पीकर सर येस सीडी स्पीकर जर सीडी आणि पेपर जी कंप्लेन आसा ती टेबल करता Yeah, एक्शन घेवपाची कारण हो जो आसा म्हाका सीएमान सांगलेले की ते एकूय हे जो इनलिगल जावं डुप्लिकेट सोऱ्याचे हे जायना मॅन्युफॅक्चरिंग Yes. जायना म्हणून ही कंप्लेन आसा ही टेबल Prevention. स्पीकर सर लास्ट सपोर्ट करपाक आनी लास्ट कट मोशनाक विरोध करपाक उबो रावला लास्ट स्पीकर सर. एकूच उरला हांव स्पीकर उलयता सर आसतना- एक प्रश्न घ्या स्पीकर सर नाही. एक स्पीकर सर डिमांड आसा आतां स्पीकर सर ड्रग्साचेर हांव उलयतां कित्याक ड्रग्स हो व्हेरी इम्पॉर्टंट टॉपीक आसा आनी ड्रग्स आयज गोंयभरान चालू आसा आनी रेवा पार्टीज ह्यो ड्रग्साचे चालू आसा आनी स्पीकर सर हांव एक लॉ मेकर हांव स्पीकर सर सीएमाक सांगपाक सोदता हांव वयतलो सगळे थंय जे ते जो हे जाता थंय वयतलो हांव ती Yes. कंप्लेन जो आसा दितलो म्हाका डीजीपी कडल्यान सपोर्ट जाय कित्याक बाउन्सर स्पीकर सर बाउन्सर आसा हे पळय पार्टीज चालू आसा विथआउट कांयच परमिशन हे हांव टेबल करता स्पीकर सर हांगा न्यूज पुलीस तुज्या घरा पेपराचेर कडेन जे लावड तुका स्पीकर फक्त लावड addresses स्पीकराचे सांग आसा हे 10 म्हणटा नंतर कितें तुम्ही लग्न करपाक दिना मात हे लावड स्पीकराचेर जाय तशी पार्टी चालू आसा ड्रग पार्टी चालू आसा आनी हांकां पुलीस पासून पुलिसांची स्पीकर टेस्टिंग जावपाक जाय आयज टेस्टिंग जावपाक जाय ड्रग टेस्टिंग आमी पळयता सोरो टेस्टिंग करता तसो ड्रग टेस्टिंग जावपाक जाय Yes, त्या sir. पुलीस पासून इन्वॉल्व आसा स्पीकर सर हे पासून डिमांडाक टेबल support करपाक करता आनी हे जे प्रमोशनाक विरोध करपाक ड्रग्साच्या उबो रावला बाबतीन आसा स्पीकर स्पीकर सर हेजेर एक्शन जावपाक जाय आमचो फुडाराचो भुरग्यांचो फुडाराचो प्रश्न आसा स्पीकर सर आनी समज आयज हें जायना जाल्यार फुडें आमच्या भुरग्यांचो कांयच फ्युचर ना हांव मागता डीजीपी नेवो डीजीपी येयला तेजे कडेन हांव वयतलो इंडिपेंडंट आमच्या गोंयांत आसलेल्यो इवेक्यू प्रॉपर्टीचें निर्मुलन करपाक लागून आमच्या सरकारान 2012 सालान एक बील हाडलें हें बील एबॉलिशन ऑफ प्रोप्रायटरशीप टायटल्स अँड ग्रँट ऑफ लँड 2014 तेन्नाचे मुख्यमंत्री लेट मनोहर पर्रीकर तेन्नाचे मयेचे आमदार मदन शेट हे तेन्ना कार्यरत आसले त्यांच्या सरकारान हें बील हाडलें BJP लेड गव्हर्मेंटान जें बील हाडलें हें सबंद गोंयकारां खातीर हाडलें आनी प्रामुख्यान तेजो फायदो आमच्या मया खातीर जालो हेका लागून हांव आमच्या सरकाराचें अभिनंदन करता आभार मानता स्पीकर सर तशेंच आतांच्या गव्हर्मेंटान ह्या बिलान ज्यो सुदारणा केल्यो म्हणून आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे हांव आभार मानता स्पीकर सर आयज आमकां गरज आहा ती आमच्या शेती विशय जी जमीन आमच्या मालकीची जावपाक जाय हेका लागून अजून एक आमकां एमेंडमेंट हाडचें पडटलें हांव मागता स्पीकर सर आमच्या सरकारा कडेन आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन जे आमकां 5 डॉक्युमेंटाचें बंधन घातलेलें आसा हे एका डॉक्युमेंटाक दिल्या नंतर ह्यो शेताच्यो सगळ्यो जमनी आमच्या ताब्यांत येतल्यो अशें एश्युरन्स दिवचें स्पीकर सर तशेंच हें जें बील हाडलेलें आसलें हे बिलाचे सगळ्यांक फायदो जाल्लो आसा आयज सनदी मेळ्ळेल्यो आसा आनी हें जें बील जाल्लें आसा जें आमच्या भारतीय संविधानाचें म्हणजे इंडियन कॉन्स्टिट्युशनाच्या 9th शेड्युलान घालचें अशें हांव स्ट्रॉंगली डिमांड करता स्पीकर सर जेणे करून हें बील खंय चॅलेंज जावचें ना असो हो एक प्रयास आमच्या सरकारान करचो अशें मागता स्पीकर सर स्पीकर सर फ्रिडम फायटराच्या भुरग्यांक खंय तरी नोकऱ्यो मेळना हे 2013 पासून नवें रजिस्ट्रेशन जायना अशें म्हाका एक लेटर येयल्लें आसा हेजेर सुद्दां सरकारान आमच्या विचार करचो आनी ज्यो नकळत कोणाची जर एप्लिकेशनां उरल्या पेंडींग जाल्यार ती ग्राह्य धरची आनी ह्या फ्रिडम फायटराच्या भुरग्यांक सर्वीस मेळपाक लागून न्याय दिवचो अशें मागता स्पीकर सर स्पीकर सर PWD डिपार्टमेंटान जी कामां आमच्या मय मतदारसंघान केल्ली आसा तेका लागून ते रोड आसूं कलवड आसूं किंवा अन्य अनेक प्रकल्प आसूं त्या बद्दल हांव आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरांचे तशेंच आमचे सगळे स्टाफ PC SE सगळे ज्युनियर इंजिनियर सगळ्यांचे हांव मना काळजानसून अभिनंदन करता आनी तेंचे आभार मानता स्पीकर सर जी डेव्हलपमेंट कामां जाल्लीं आहा तितून वेगवेगळे प्रकल्प आसा तशेंच आयज जो आमच्या साल्वादोर द मून चोडण ब्रिज जे जावपाचें आहा तेका जे 250 कोटीचे फायनान्शियल बजट जाल्लें आहा हे खंय तरी 2-3 वर्सां पयलीं जाल्लें पण आतां थोडे सुदारीत करचें पडटलें आनी थोडेशें आनीक बजटांत पयशाचें अरेंजमेंट आमकां करचें पडटलें स्पीकर सर म्हणून मागता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हें सुद्दां लक्षांत घेवन आमच्या ह्या जोडण साल्वादोर द मुंद ह्या ब्रिजा खातीर हेल्प करचें स्पीकर सर येस तशेंच स्पीकर सर आमचे जे एकूच मिनट घेता आमचे जे फायर आनी इमर्जन्सी
सर्विसीस आहा तशेंच पुलीस जे आसा हे बरें काम करीत आसात. फायर आनी इमर्जन्सी सर्विसीसांक योग्य त्या पद्दतीन आमच्या दिवचले सेंटराचेर एक व्हेहिकल जाय पडटली ती प्रोवायड करची. तशेंच तांकां जे जनरेटर्स जाय पडटा ते प्रोवायड करचे अशें मागता. स्पीकर सर, आमचे गोवा पुलीस बरें काम करता पण थोडेशे अलर्ट आनीक आसपाक जाय, मोर डिसिप्लीन आसपाक जाय ते, आनी दे शूड एक्ट प्रॉम्प्टली विदाउट एनी फियर. थँक्यू स्पीकर सर. श्री राजेश फळदेसाय. Speaker sir, I support demands listed for today and oppose cut motion. Speaker sir, हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता कारण आमच्या मुख्यमंत्र्यान जे म्हाज्या मतदारसंघान आमकां कितें पळय जाय तें आमकां सगळें अवेलेबल करून दिल्लें आसा. थोडीशीं कामां जी आसा ती हांव फॉरवर्ड म्हणजे प्रोसेस करीता. मुख्यमंत्री म्हाका सातत्यान सपोर्ट करता. फक्त म्हाजें एक मेन म्हणजे स्पीकर सर म्हाका उलोवपाक खूब जाय आसलें. आयज 4 पेजी बरोवन काडलेले, सकाळच्यान स्टार्ट केल्लें म्हणजे बरोवपाक. स्पीकर सर, मेन म्हणजे आतां कितें म्हाका थोडोसो टायम दिवचो ना ओल्ड गोवा फेस्ताक लागून 3 मिनटांक 4 मिनटांक स्पीकर सर, ओल्ड गोवा जे आमचे पुलीस स्टेशन आहा ते आमी लास्ट टायम आमी फावंडेशन घातलेलें पण ते खंय नाल्यार खंय कारणांक मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिलां की आमी थंय मार्केट कॉम्प्लेक्स बांदया आनी आमी दुसरे कडेन पुलीस स्टेशन 4000 स्क्वेअर मिटर घेवन आमी ते करया. म्हण तेका लागून ओके जाला, आमी अंडरस्टँड जाला. स्पीकर सर, त्याच बरोबर जो ओल्ड गोवा स्टाफ जो पुलीस स्टेशनान आहा तो खूब कमी आसा, तो आमकां खंय तरी वाडोवचो. कारण आमकां मोर देन 60-70 तरी स्टाफ आमकां एक्स्ट्रा जावं कारण आतां एक्सपोजन येवपाचें जालें त्या कारणाक लागून आमकां थंय जाय. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमकां तांकां गाडयोय कमी आसा. लास्ट टायम आमी एक गाडी दिल्ली पुलीस स्टेशनाक पण ह्या फाटी आनी आमकां गाडयो कितल्योश्योच जाय. स्पीकर सर, आतां हांव SITचेर येता. स्पीकर सर, SITन एक मनीस आमच्याच मतदारसंघाचो म्हणजे हांव नांवां बी घेयना कारण इतले फ्रॉड केल्ल्या तुजी सुद्दां जर काणकोण जमीन आसल्यार मातशें चॅक करा. स्पीकर सर, नांवां दी तेजी घेवन हांव नांवां दिता. तो रोहन हरमलकर म्हणटा, हांव तुमकां नांवां दिता. दी पेपर दी रे कितें आतां तेही हांव दिता कारण सांगता. स्पीकर सर, तो नोरोना म्हणून ओल्ड गोवाचो नोरोना म्हणून 30,000 स्क्वेअर मिटर हेणी फ्रॉड केल्ले आसा. दुसरी सेल्ली तयार केल्ल्या. स्पीकर सर, हे राखोवंक जाय. 5 प्रॉपर्टीचे फ्रॉड म्हाजे कडेन पळय इन्फॉर्मेशन येयल्ले आनी आमी काडून आला विथ पेपर. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आरपोरा 33,000 हे सगळें लँड ग्रॅबिंग पळय जाला. हेजेर खंय नाल्यार खंय तरी आमकां कंट्रोल येवपाक जाय. स्पीकर सर, त्याच बरोबर हांव आज चड टायम घेयना पण हांव वयता हेजेर फायर एंड एमर्जन्सी. स्पीकर सर, आमकां ओल्ड गोवान आमच्या हें आसा फायर एंड एमर्जन्सीचें स्टेशन आहा थंय आमकां एकूच गाडी आसता केन्ना केन्ना. ती गाडी जवळ जवळ कितलेशेच मतदारसंघान भोंवता. आमकां एक जर थंय जर कितें वाडोवन जर दिलें जाल्यार आमचें आनीकूय कितें काम. कारण पयर आमी फोन मारले गाडी आनी खंय तरी सांताक्रूज खंय तरी गेली, परत येता म्हणल्यार हांगा आनी प्रॉब्लेम जाता. स्पीकर सर, हे मातशें आमकां वाडोवचें कारण आमचे कडेन जागोय अवेलेबल आसा. स्पीकर सर, त्याच बरोबर हांव PWDचेर येता तेन्ना जितले आमचे ब्रीज आसा मुख्यमंत्र्याचे धन्यवाद म्हणटा कारण पयर हांवें म्हटलेलें एसेंब्लीनूय उलयल्लो त्यान पयलीं आमी फायल प्रोसेस केल्ली. जो आमचो कुमारजुंवचो ब्रीज आनी त्याच बरोबर आमचो सांतिस्तियोचो ब्रीज हे दोनूय आमचे प्रोसेस जाल्ले आसा. म्हाका दिसता सप्टेंबर म्हणल्यार आमकां हें काम आमचें जातलें अशें म्हणून आसा. त्याच बरोबर आमचो ओव्हरब्रीज जो धावजे आसा स्पीकर सर तो आमचे GSIDCच्यान घेतलेलो आसा आनी तोय आमकां बॉक्स ब्रीज बांदपाचे आहा. पूण तो म्हाका दिसता आमी आतां आफ्टर एसेंब्ली काबार म्हणजे आज लास्ट डे म्हाका दिसता ह्या दिसांनीच आमी ते फावंडेशन बी घालपाचें आहा. स्पीकर सर, एकूच तुमच्या नदरेक हाडून दिता. आमी दिवाडेचो ब्रीज ओल्ड गोवा टू दिवार आनी वाशेर दिवार टू वाशेर हे 2 आमी ब्रीज मागोवन घेतलेले आसा. ऑलरेडी आमी ब्लू प्रिंट जावं CMन आमकां सगळें आश्वासन दिलां तेजेर मातशें एक लक्ष घालचें. त्याच बरोबर स्पीकर सर, आमी आतां 2.5 वर्सां जालीं हांव फॉलोअप करता. आमकां स्पीड ब्रेकर जाय म्हण. गवनाळे एक अंकल आसा आमचो तो एवरी डे म्हाका फोन मारता ते रमलर तरी घालचे कारण खूब एक्सिडेंट जाता. तशें दिवाडे आमचे जवळ जवळ आमी 100 स्पीड ब्रेकरांचे आमचे रिक्वायरमेंट आहा ते मातशें आमचे फुलफील करचे स्पीकर सर. कारण कितलेशेच एक्सिडेंट फाटले दिसान 2 पुलीस सुद्दां एक्सपायर्ड जाल्या म्हणजे त्याच स्पॉटाचेर गवनाळे म्हणटा पळय थंय ते सारकी गरजेचे आहा. व्हडले घालना रमलर तरी ते घालचे आनी आमकां थंय दिवचे स्पीकर सर. थँक्यू. Speaker sir, I stand to support the demands. Specific fast उलयता स्पीकर सर. फायर एंड एमर्जन्सीचेर उलयता आसतना इतलेंच सांगता की हांवें लास्ट टायम एसेंब्लीन मागिल्लें की रिस्क अलावन्स तांकां मेळची म्हणून ती अजून मेवना. ते आपल्या जीव म्हणजे धोक्यान घालून काम करतात आनी तांच्या खातीर तांकां रिस्क अलावन्स तांकां मेळची.
फायर स्टेशन आमचें स्टार्ट जालां काम पूण मातशें स्लो आसा. CMन ताजेर लक्ष दिवन मातशें त्या कॉन्ट्रॅक्टराक वर्क स्पीडअप करपाक लावचो. आमचें वास्को एकदम कॉम्पॅक्ट आशिल्ल्या कारणान आमकां खूब कडेन आमची व्हडलो फायर टेंडर वचूंक शकना, म्हणजे खूब एरिया कॉन्जेस्टेड आसा आनी त्या खातीर एक धाकटो फायर टेंडर जो सगळ्या कडेन वचूंक शकता हो CMन आमकां करून दिवचो. सेकंडली एकूच फायर डिपार्टमेंटाची एकूच कडेन मागणी आसा की फायर म्हणजे झाड बीड एक एकदां डेंजरस असले जाल्यार ते माननात. सो तो कितें तरी एक एक्ट काडून म्हणजे तांकां परमिशन दिवचें नाजाल्यार तांकां एम्पावर करचें तुमी की ते झाड मारपाक म्हणून, नाजाल्यार ते झाड कोसळून ते मागीर कापपा येता. सो ते एक एक्ट हाडपाचो करचो. स्पिकर जर होमाचें उलयता आसतना सगळ्यांनी उलयलां आनी होमगार्ड्साचो विशय आसा तो म्हाका दिसता प्रामुख्यान ऑन प्रायोरिटी CMन हातान घेवन तो सेटल करचो. आज खुबशे आमचे अंडरस्टाफ्ड पुलीस स्टेशन्स आसा आनी आमचे कडेन शॉर्टेज पुलीस कॉन्स्टेबलाची आमकां सदांच आसता आनी त्या खातीर सपोज होमगार्ड्स हाजे भितर मिक्स केले नाल्यार होमगार्ड्साक मेन स्ट्रीम पुलीस सिस्टमान हाडले जाल्यार म्हाका दिसता ही शॉर्टेजूय कमी जातली आनी एडिशनल बर्डन पयशांचो पसून सरकाराचेर पडचो ना. आनी जाता जाल्यार म्हाका दिसता तांचे कितें तरी विलिंगनेसा खातीर प्रॉब्लेम आसा, थोडे वचूंक सोदना, पूण म्हाका दिसता CMन सपोज तांकां कोण विलिंग आसा म्हणजे त्या हातूंतले होमगार्डांतले कोण जॉयन जावपाक विलिंग आसा तांकां एक विलिंगनेस विचारलें जाल्यार म्हाका दिसता खुबशे जाण जॉयन जातले. तांकां जाय ते जॉयन जातले, तांकां नाका सिनियरिटी खातीर नाल्यार कित्या खातीर ते रावतले. हातून एक बरें जातलें की आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाक मातसो इल्लो तेंको मेळटलो आनी तांचें काम जातलें. नाल्यार ते अजून पर्यंत जी 7-8 वर्सां तेंचें काम आसा ते फक्त लॉ अँड ऑर्डर खंय खंय आसा थंयच तांकां डिप्लॉय केल्लें वता. सो तो हो इम्पॉर्टंट इश्यू म्हाका दिसता CMन एड्रेस करचो. फायनान्साचेर उलयता आसतना आमकां ऑक्ट्रॉय म्युन्सिपालिटीक मेळटालो तो आतां बंद जालो म्हणजे GST जातकूच आनी इन लिव ऑफ दॅट कॉम्पेन्सेशन थर्ड स्टेट फायनान्स कमिशनान प्रपोज केलां तें तुमच्या कॅबिनेटान पळोवन एक्सेप्ट केलां. तें केलें जाल्यार म्युन्सिपालिटीक डेव्हलपमेंट करपा खातीर थोडो तरी फंड मेळटलो आनी ताचे खातीर तांचेय फायनान्शियल स्टेबिलिटी तांकां हें जातली. पब्लीक वर्क्साचें उलयता आसतना जालें एकूच हांव कितलो फास्ट करता पळय. पब्लीक वर्क्साचें उलयता आसतना पयलीं खंयचोय डिपार्टमेंटान फोडल्यार तोच डिपार्टमेंट ते पुरून लेवल करतालो. आतां एक नवो ऑर्डर काडला की ते PWD करतले म्हणून सगळे. अजून पर्यंत PWD आनी ते डिफरंट डिपार्टमेंट्सा भितर कॉर्डिनेशन ना आनी ताच्या खातीर त्रास जाता. सो तो एक हें करून तांचें कॉर्डिनेशन सारकें जावचें. इलेक्शनाचे एकूच लास्ट मुद्दो म्हणटा की आज खुबशे लोक आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन न्ही सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा जे मेल्या जे ट्रान्सफर जाल्या तांची अजून नांवां आसा आमच्या भितर आनी त्या खातीर तो इन्फ्लेटेड फिगर जाला. सो इलेक्शन कमिशनाक BLOक एक शिटकावणी दिवची नाल्यार तांकां रिसर्वे करपा लावची आनी जे डेड आसा नाल्यार कोण ट्रान्सफर जाल्या नाल्यार डबल वोटींग कोणाची आसा तांची सगळी डिलिशन करची आतांच. इतले हांव मागणी करता. देव बरें करूं. येस श्री संकल्प बावनकर. स्पीकर सर हांव उबो रावला डिमांडाक सपोर्ट करपाक. स्पीकर सर स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 23 होम I thank Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant, who is also the Minister for Home, for providing us recently the police beat post at Baina, which is successfully functioning and ensuring law and order in the locality, especially the Baina beach area. Speaker sir, I would like to congratulate the Goa Police football team has created history by winning the first division football league of GFA. This was for the first time that the Goa Police team has qualified for the Goa Professional League after the establishment of Goa Police. The hard work of the team and the coaching of Sri Sarvan Naik and the timely support of the Goa Police Sports Cell official Srimati Sunita Sawant, SP Sports, Sri Shivaram Vengekar, DSP Sports, and Sri Raya Naik, PI Sports, have encouraged the team to give their best and achieve this milestone. These players are also policemen who, apart from playing and perform duty and are seen alert on any situation of law and order. I congratulate the Honorable Chief Minister Dr. Pramod Sawant, as he is also the Home Minister, and request him that the entire team, coaches and officials needs to be honored and appreciated for their achievement. Also, I request the Honorable Chief Minister to assist the team in providing the necessary help required and by getting more professional players to perform better at the next professional league level. Speaker sir, मुद्दाम श्रीयमांक सांगपाक सुद्दां आमचे मुर्मुगांवचे पुलीस स्टेशन आसा तेजे मातशें अर्जंटली थोडे मेंटेनन्स वर्क आसा ते मातशें जाग्यार घालचे. त्याच प्रमाणे आमचो बायना आउटपोस्ट आसा तो एक डेलिब्रेटेड कंडिशन आसा तेजेरूय मातशें लक्ष घालपाची गरज आसा आनी रिपेरिंग मेंटेनन्स करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 25 होम गार्ड, there are around 57 home guard volunteers who are
completely more than 10 years of voluntary service in the Home Guard organization. All these Home Guards volunteers are waiting to get absorbed to the post of police constable in Goa Police after they have answered the qualifying exam. As of now, they have undergone document verification and other required formality by the police department to get सिंगल to the police. Speaker sir, तुवें जर रिटर्न आसा तें सगळें म्हाका टेबलाचेर दवर. Speaker sir, PWD चेर उलयतना हांवें ऑलरेडी म्हाका तुजो सीएमान एश्युरन्स रिटर्न आसा जर जाय तुजें सगळें टेबलाचेर सीएमान एश्युरन्स दिलेले आसा आमचे जे Yes. उदकाक लागून प्रॉब्लम आसा तेजे म्हाका सांगले. स्पीकर सर तशेंच सिरविजीचो आमचो एक मेजर इश्यू आसा आनी तेका हांव म्हाका दिसता आमचे PWD इंजिनियर ते अटेंड करता बट खंय तरी थोडी फायली जी आसा ती आमची एक्सपेंडिचर सेक्शनाक आनी एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एप्रुवलाक लागून उरलेली आसा तेजेर मातशें लक्ष घालपाची गरज आसा. स्पीकर सर बिल्डिंगाची एक उलयता सर आमची PWD बिल्डिंग आनी पुलीस क्वॉर्टर्स आसा पळय ती खरी ती बिल्डिंगी म्हणटा तर रावपाची लायकीची ना ती मोडपाक पावल्या ती मातशी खंय तरी आमची ती डेमोलिशन करची ऑलरेडी तेजो रिपोर्ट धाडलेलो आसा डिपार्टमेंटाक तेजेर मातशें लक्ष घालपाचें तशेंच MLA लेडीज फंडाचे आमचे मातशें बेगीच्या बेगीन एप्रूव जावचे. डॉक्टर जनका शेट्टी PWD लेबर सप्लाय सोसायटी आसा सर जे लेबर्स आसा तांकां हांव मातशें तुजे सगळे ऑब्जर्व टेबलार करता. सबमीट करता. आणि ऑपोज द कट मोशन हांव रिपीट करना 2 मिनटां उलयता. सगळ्यात पयलीं हांव आमच्या मुख्यमंत्र्यांचे खरेंच धन्यवाद म्हणटा. खुबशीं म्हजी कामां जाल्या प्रामुख्यान जालां ती गोवा दोडामार्ग आउटपोस्ट आसले 2 वर्सां पयलीं हांव डिमांडान काडला ते आतां सगळे रिनोवेट जाल्ले आसा. एक 5% बी काम उरलें आसा. पुलीस डिपार्टमेंटाच्या उलयता हांव इतकेंच सांगता पुलीस खुबशे बरें काम करता 1-2 एक्सेप्शन आसतलेच पूण हे पुलिसांक न्ही जेन्ना ते प्रमोशन जाता तांकां खूब टायम लागता. पुलीस टू हेड कॉन्स्टेबल जावपाक केन्ना केन्ना 20 वर्सां लागता आनी हेड कॉन्स्टेबल टू ASI आनी खुबशे ASI हांकां जी सॅलरी मेळटा ती PSIची मेळटा पण ते रिटायर जायतना प्रमोट जायना. रिटायर जातना ते ASI म्हणून रिटायर जाता. सो हांव मुख्यमंत्र्याक रिक्वेस्ट करता की तांची प्रमोशनां करून तांकां रिटायर जातना PSI म्हणून करपाचें सो तांकां मातशी एनकरेजमेंट जातली. दुसरें म्हणटात ते हांगा आतां नवे क्रिमिनल लॉज आयलात आनी ह्या नव्या क्रिमिनल लॉजांक इलेक्ट्रॉनीक एविडन्स जाय आनी इलेक्ट्रॉनीक एविडन्स जाल्यार तांकां स्मार्टफोन जाय. हे फक्त कशें आसा पुलीस डिपार्टमेंट म्हाका दिसता स्मार्टफोन अलावन्सीस फोन अलावन्सीस फक्त PSI आनी वयल्या ऑफिसरांक दिता. हो अलावन्सीस सकयल्या ऑफिसरांक दिवचो हेड कॉन्स्टेबल कित्याक ते तांकां ह्या क्रिमिनल इन्व्हेस्टिगेशनाक मदत करता. तिसरो जो प्रॉब्लेम आसा जे गोवा पुलीस आनी आमच्या IRB पुलीस हांच्या भितर कन्फ्युजन आसा तांकां ते मर्जर करतले तांची सिनियरिटी बी वतली. हो जो तांचो तांकांय कॉन्फिडन्सान घेवन तांचो जो हो इशू आसा तो सॉर्ट आउट करपाचो. चवथें जे सायबर क्रायम आज खूब इम्पॉर्टंट आसा ते अपग्रेड करपाचे विथ प्रॉपर टेक्निकल फॅकल्टी. खुबशे फावटी अशें जाता आनी हो म्हजो एक्सपिरियन्स आसा. हांव सायबर क्रायमाची एक कंप्लेंट दिल्ली आसा आमच्या जाका स्टाफाचे पयशे हे केल्ले परत काय रिप्लाय येवंक ना. सो सायबर क्रायम हॅज टू बी अपग्रेडेड विथ प्रॉपर स्टाफ आनी तुमी परत रिपोर्ट दिवचो कोणी जर तुमच्या कडेन कंप्लेंट फायल केली जाल्यार. म्हज्या बिचोलेन सांगपाक पुलीस पीपल आर डुईंग व्हेरी गूड जॉब. फक्त तांकां रातची तेंच्यांनी पेट्रोलिंग वाडोवपाची. हल्ली खूब रातचे चोरये जाल्यात देवळांनी जाल्यात लोकांच्या घरांनी जाल्यात. सो रातचे पेट्रोलिंग व्हडलीशी पुलिसांची जायना ताचेर काळजी घेवपाची. हाचेर उलयतना PWDचेर आमचे खुबशे रस्त्यांची जे रस्ते 50-60 वर्सां करूंक नासले ते रस्ते केल्ले आसात. मुख्यमंत्र्याचो हांव धन्यवाद आसात. तरी थोडे गोष्टी जे रावले सगळे जे कलिगांनी उरयला आज कशें आसा इलेक्ट्रिसिटी रस्तो फोडटा WRD डिपार्टमेंट रस्तो फोडटा जाल्यार ते रिइन्स्टेट करपाचें काम मातशें बेगीन करपाचें. म्हज्या बिचोलीन PWD डिपार्टमेंट रोड डिपार्टमेंट एक्सलंट आसा. इश्यू उरला तो फक्त एकच सेकंड बिल्डिंग सेक्शन ते बिल्डिंग डिपार्टमेंट सेक्शन आसा तांकां मातशें काम बरें करचें आनी टायम तेंच्यांनी घेतलो आनी उदकाचें हें आसा 2 आमदार उलयला तेंच्यांनी टायम घेतलो मरे सगळो आनी तूं आनी कितें उलयता. उदकाचो आमचो एक इश्यू आसा मुख्यमंत्र्याक खबर आसा तोय तांच्यांनी सॉर्ट आउट करचो. लास्ट फायर डिपार्टमेंट मुख्यमंत्र्याक खबर आसा फायर बिल्डिंग मातशी बेगीन काम करपाचें बाकी सगळे फायर डिपार्टमेंट बरें काम जालो. अँथोनी वाज 2 मिनटांत उलयला 2 मिनटां. स्पीकर सर डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशनाक ओपोज करता उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर आमचे कोडताली जंक्शन जे वास्को सर्कल आसा थंयसर नॅशनल हायवे हांगासर आमकां एक स्पेस आसा आनी ही स्पेस हांव म्हजो एक रिक्वेस्ट आसा सर जाता जाल्यार आमचे जे डॉक्टर जॅक सिकेरा हाचो स्टॅच्यू जो आमचो सर्कला लागीं घालचो कित्याक जेन्ना आमकां डॉक्टर जॅक सिकेरान जे आमचे महाराष्ट्राक मर्ज जावपाचें आसलें ते आमचे गोंय राखपाक लागून आमकां एक संदी मेळलेली आसा आनी ही संदी आमकां एज अ
म्हाका पंच जावपाक मेळलो, सरपंच जावपाक मेळलो, म्हाका ZP जावंक मेळलो, MLA जावंक मेळलो. हांव मागता आमच्या सरा लागीं तुमी आमचे कोर्तालीं जें जंक्शन आसा थंय गव्हर्मेंटान एक तेजो स्टॅच्यू घालचो, नाजाल्यार स्टॅच्यू घालपाक गव्हर्मेंटाक जर जायना जाल्यार म्हाका एक तर NOC देखून दी जाल्यार आमचे गांवचे सगळे एकठांय रावन आमी हो स्टॅच्यू घालपाक शकता. तशेंच सर डॉक्टर जॅकशेखराचो सर्कलार सर मागीर आमचो कोर्ताली टेनंट एसोसिएशन आसा थंय आमचे हायवेर वॉर्डान टू कोर्ताली जंक्शन हांगासर आमकां भरपूर प्रॉब्लम जाता उदकाक लागून. तुमी जाता तितले बेगीन आमचे एटलीस्ट दोन तर आमकां कल्वर्ट बॉक्स दिवची. तशेंच कोर्ताली आमचे कितले क्रॉस ड्रेनेज आहा त्यो ओपन करच्यो. तशेंच हालींच आमचे कोर्ताली लँडस्लायड जाल्लें आसा आनी रिसेंटली लँडस्लायड जाल्यार रिटर्निंग वॉल घालून तेजे स्टेप घालून जाता ते बेगीन आमचे ताका रिटर्निंग वॉल घालचें. तशेंच स्पीकर सर कोर्ताली जे आमचे सुत्रान तशेंच आमचे स्लोली म्हणजे माड वाज देंवन येता. हांव मागता जाता तितले बेगीन आमचे रिटर्निंग वॉल घालून आमचे टँक जो आहा तिवूय आमकां रिपेर करपाक जाय. बाकीचे फ्लायओवर जे आमकां केसरवाल टू टायटन हांगासर आमकां लोकांक बरो प्रॉब्लम जाता तांकां फ्लायओवर फर्नांडीस. Sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. पयले सुवातेर हांव ऑनरेबल आमचो प्रायम मिनिस्टर आमचो नरेंद्र मोदीजी तसोच आमचो चीफ मिनिस्टर ताका हांव चडांत चड थँक्यू म्हणटा. कित्याक आमचो पोप फ्रांसीस आमकां फर्स्ट टायम व्हडल्या एक्सप्रेशनाक येता गोंयान आनी आमच्या आख्ख्या गोंयकारांक आमचे व्हडले भाग जावन आसा. तशेंच आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीनी आमचो पोप आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सींतल्यान पास जाता म्हणून ते एक आमकां आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक एक व्हडले भाग जावन आसा. तसोच तो एक बऱ्यांतलो बरो एक ब्रीज बांदून दिलेलो आमकां आमच्या चिंबला फ्लायओवर. कितलेच लोक आमचे थिंगा मेलेले आहा ताका लागून हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या ऑनरेबल सीएमाक. आनी तेकाच तेकोन ते ब्रिजाक तेकोन एक व्हाव आहा व्हडलो दर्याचो एक फांटो आहा एक 100 मिटर सुमार तेका ब्रेथ आहा. थिंगासर कितें जालां थिंगा पायपां घातलेल्या कारणाक लागून थिंगासर रेप जाला आनी पायपां गेल्या पोंदाक आनी उदीक पावसान इन्नेचे तिन्ने वचना. ताका लागून खुबशे शेतकार आमचे थिंगासर आमचे त्रासान पडलेले आहा. तशेंच स्पीकर सर आमच्या सांताक्रुजान रस्त्याचे कंडिशन सारके बॅड जाल्ले आहा कित्याक अंडरग्रावंड केबलींग गेल्ले आहा आनी केबलांक लागून आमचे रस्ते पिड्यार जाल्या वाड्यांनी आनी सगळ्या वाड्यांनी आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या आख्ख्या वाड्यांनी. तशेंच आतां थोडे रस्ते उरल्या खुबशे केल्या ताका लागून थँक्यू म्हणटा सीएमाक. आनी खुबशे आमचे रस्ते व्हडले उरल्या ते आतां आमचे जालेले आहा पास जाल्लेले आहा ते बऱ्यांतले बरे आमच्या सीएमान पास करून दिवचे. तशेंच स्पीकर सर एक कम्युनिटी हॉल आमचे उरला करपाचें. तशेंच मल्टीपर्पज हॉल आमचे सांताक्रुजान. तशेंच एक मार्केट उरला थिंगासर. तशेंच वाडये अंडरपास तशेंच मेर्शे सान सुभेद्राबार हे रस्ते आमचे उरल्या तेय करून दिवचे. स्पीकर सर मातसो थोडो टायम दी नाल्यार या जातले. स्पीकर सर आमचे रस्ते 2 रस्ते आमचे कॉलेप्स जाले पावसान. एक सांताक्रूज आल सांताक्रूज चडटा थिंगा आनी एक चिंबला. हे रस्ते तर आतां सारके कोन्ना इमर्जन्सीचेर जाल्यार केन्ना आनीक मोडोन कोणीय थिंगा मरोंक शकता. तशेंच स्पीकर सर वॉटर सप्लायाचेर उलयतना आमच्यो 4 टांकयो ज्यो आमी घेतल्या 2 चिंबला 2 आल सांताक्रूज ह्यो 2 गेल्ल्या इंद्रानगरान. ह्यो टांकयो बऱ्यांतले बऱ्यो बेगीनच्या बेगी त्यो बांदून दिवच्यो कित्याक ऑलरेडी एस्टिमेट काडून रेडी जाल्ले आहा. तशेंच आमचे पायप लायनी पास केल्या ऑनरेबल सीएमान. वर्क ऑर्डर जाली पायप हाडून एक कडेन उडयलेले आहा मेर्शे. तशेंच कालाफ्राय उडोवपाचें आहा ते काम करताना हे रस्ते न्यू बांदलेले आहा. स्पीकर सर एक मिनट हे रस्ते बांदलेले आहा ते न्हू रोड कटींग करताना म्हाका JCBन कट केल्ले नाका ते म्हाका हितून आमच्या व्हील कटरान कट करपाचे. तशेंच आमकां थोडे एक कदंबा रोडाचेर आमचे जे इंजिनियर आहा हे कदंबा रोड आमचो स्पीकर सर ओल्ड गोवा तो ते इंजिनियर म्हाका फकत सांताक्रूजचेच थिंगासर घालपाक जाय. आमचे कशे दुसरे इंजिनियर स्पीकर सर इंटरफेर जायना पळय तशें डिमांडाक सपोर्ट करून कट मोशन ओपोज करपाक उबो रावला. PWDचे उलयता चड एक्चुअली आमची सगळीं कामां माननीय मुख्यमंत्री करता तरी आसतना कांय गोश्टी नदरे मुखार हाडूंक सोदता. PWDचे उलयता आसतना आमच्या पावर हावस सर्कल टू दवर्ली चर्च जो रस्तो नेसाय पर्यंत वयता तो नेसाय 4 लेन वायडनिंग जाला रस्ते वाडले आनी आमच्या दवर्ली हांगा सरकारान लँड एक्वायर केला पूण हांगासर बोथ सायड वायडनिंग करपाची गरज आसा कारण चांद्रा बायपास रोड जाला आनी इंडस्ट्रियल इस्टेट आहा
त्या रोड आमच्या दवर्लीसून हेवी ट्रॅफिक वयता त्या खातीर दोन्ही सायडीन रोड वायडनिंग जावपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमच्या दवर्ली हांगासर रेल्वे क्रॉसींग आहा तेन्ना थंय आमकां फ्लायओवर करपाची गरज आसा, कारण दिसाक 20 फावटी तरी क्रॉसींग जाता आनी 10 ते 15 मिनटां गाडयो दोन्ही सायडीन ब्लॉक उरता. ह्या खातीर फ्लायओवर जावपाची गरज आसा. तशेंच आमचे 2 पंचायती जर एकी कडेन हाडटले, आकेबायस आनी नावेली पंचायत, जाल्यार बारीकसो एक ब्रीज बांदपाची गरज आसा, कारण खूब रावंड घेवन हे नावेली वयचे पडटा. त्या खातीर एक ल्हानसो जर ब्रीज बांदलो जाल्यार दोन्ही पंचायतीक शॉर्ट डिस्टन्स जातलें. त्याच प्रमाणे आमी स्पिकर सर पळयता की आमचे एक ओल्ड पायपलायन आसा ती चेंज जावपाची आहा. पायपलायन AC वॉटर सप्लाय पायपलायन बाय DI पायपलायन फ्रॉम रावणफोंड जंक्शन टू रावळा हांगा एस्टिमेट जाला आनी टेंडर जावपाचे आसा. स्पिकर सर दुसरें आमी उलयता आसतना पुलीस डिपार्टमेंटाचे आमच्या एकूच मिनीट सर, आमच्या रुमडामण हांगा आउटपोस्ट जाला आनी जेन्ना हांव सरपंच आसलो तेन्ना आउटपोस्ट करपाक पंचायतीची 2 दुकानां दिल्लीं. पूण आयज स्पिकर सर थंय लेडीज कॉन्स्टेबल ना, तर लेडीज कॉन्स्टेबल जावपाक जाय. त्याच प्रमाणे पंचायतीचे रेंट 8,50,000 कितें तरी उरला, पंचायतीन लेटर केला, अजून तांकां दिवं ना, तेंय दिवपाची गरज आसा. थँक्यू स्पिकर सर. Yes. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demands of grant move today. Speaker sir, उलोवपा जाय ते पूण 2 मिनटो एक पेज पासून जावपा ना. सो 2 मिनटान उलयता, 2 मिनटां उलयता, पूण ती 2 मिनटां उलयता मगे मातशें काम कर. 2 मिनट उलयता तीच काम मगे कर. उलय. स्पिकर सर, डिमांड नंबर 32 फायनान्स एक सामके एक प्रोजेक्ट आहा आमचो, तूं जाणा 4 टर्म जाले, 3 MLA जाले, हांव 3रो MLA. सो प्लॅन चेंज जाल्यार तुवें एश्युरन्स म्हाका जायत दिलो, पूण म्हाका आज एश्युरन्स एक डेट दी केन्ना स्टार्ट. हे तुका फायनान्सा GSIDC फायनान्सान लागून तुमगे फायल दवरलो, ही मातशें बेगीन जातलें. ह्या म्हयन्या जाल्यार ह्या म्हयन्या स्टार्ट करपाक म्हाका एक सांग एश्युरन्स दी. स्पिकर, डिमांड नंबर 17 पुलीस, ते आमचे कुंकोली पुलीस स्टेशन आहा ती आमकां लागता. सो लास्ट टायम हांवें डिमांड घायला आमचे असोला आउटपोस्ट आहा ताजो अपग्रेड करून पुलीस स्टेशन करपाक. एज अ प्रोसेस स्टार्ट जाला, इन्स्पेक्शन जालें, रिपोर्ट गेलो आहा, तो मातशें मुखार व्हरान हें मातशें बेगीन कॉमर्स करचें म्हणून. स्पिकर सर, पुलिसांचें उलयता आसतना जायत जावन उलयलें ड्रग्सांचें, तो एक मेन्शन करपाक सोदता कित्याक आयज ड्रग्सां लागून पुलिसांचें नांव जायत पेड्यार जाता. LEQ नंबर 47 dated 2nd August 2023 तेजे म्हाका कन्सर्न म्हणल्यार 1,000 केसीस आहाय म्हणून. स्पिकर सर, ANC एंटी नार्कोटीक सेल आयज मातशें अलर्ट जावपाक स्ट्रिक्ट जावपाक जाय आनी ते ऑफिसर्स आहाय ते मातशें ट्रान्सफर जावपाक जाय. एकू मेन्शन करता स्पिकर सर, एक केस सांगत तुका, एक ऑर्डर येयलो 2 कॉन्स्टेबल ते थिंगा ANC 9 वर्सां जालीं ते थिंगाच आहाय. हांव थिंग टेबलार दवरता, ऑर्डर दवरता, हे मातशें मार्क करून दिता, हे मातशें हे ट्रान्सफर जावपाक जाय, ना जाल्यार ड्रग्स हे चलत रावतले. वचोना ते ऑर्डर येयल्लो serial number 132 and 174. Speaker sir, I rise to speak on the demand. So specific, हे 2 मिनटो. Speaker sir, आमगेलें केपेंचे पुलीस स्टेशन तुवें काल उल्लेख केलो GSIDC बेगीन करपाक केलो म्हूण 4 वर्सां जालीं केपें पुलीस स्टेशन काम जायना. मातशें एश्युरन्स जाय स्पिकर सर चीफ मिनिस्टरा कडेन की केपेंचें पुलीस स्टेशन हें ताबडतोब बिफोर डिसेंबर तूं इनॉग्रेट करलो म्हूण, बिफोर दीस डिसेंबर 2024. स्पिकर सर, कानांगिनी आमकां बेतूल एक पुलीस आउटपोस्ट जायो, तो एक मातशें दवरपाचो. स्पिकर सर, STP प्लांट जाय इन केपें. चीफ मिनिस्टर, हांव 4 वर्स सांगिल्लें तुका, एक केपें पुलीस स्टेशन आउटपोस्ट, STP प्लांट इन केपें. ना कुंकोड केपें पुलीस स्टेशन. स्पिकर सर, स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स इलेक्शनाक तेन्ना केपें पुलीस स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बंद जाता, हें मातशें आज काड. दीस एश्युरन्स आय वॉन्ट. आनी एक फ्रिडम फायटर आमगेलो रोहीत बारड म्हणा केप्यां, ही इज अप्लायींग फॉर दीस पोस्ट, इतलो तेंपू जालो. हिज फादर वॉज अ फ्रिडम फायटर रोहीत बारड. हेगे मातशें एक काम जावपाक स्पिकर सर. जस्ट दीस प्रवीण आलेकर. येस. Speaker sir, I warm wish on National Handloom Day. I congratulate all the weavers and artisans of Goa and especially Urja Training and Research Academy of doing tremendous work on handloom in the state of Goa. Speaker sir, Yes. I stand to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, demand number 21.
पब्लीक वर्क जो आयज नॅशनल आमचो रोड आनी वी आर ऑन जो मालप्या जे प्रोटेक्शन वॉल काडले ते म्हाका दिसता खूब पोर इंजिनियरींग काम जाल्लें आसा तेका लागून सर 2 मिनटां न्हू म्हाका 5 मिनटां जाय स्पीकर सर दोनच मिनटां तेका लागून हांव ताणें सांगू रे पण हांव CM सराक सांगूंक सोदता जे पळय आयज प्रोटेक्शन वॉल ती दोनूय मोडलेली आसा ऑलरेडी दोनूय सायडीन ते जाता तितले बेग्यान बरे इंजिनियर लावन जाता तितले फास्ट ते क्लियर करून ते आमकां दिवचे कित्याक आनी जे सर्वीस रोड पळय जेन्ना डायवर्ट केल्ले त्या रोडाची खूब हालत बेकार आसा तेका लागून जाता तितले फास्ट ते तो रोड तो करून दिवचो आमकां तशेंच उग्याय जेन्ना पळय तो रोड कितलींशींच वर्सां बंद दवरलेलो आनी जेन्ना इलेक्ट जावन येयलो तेन्ना तेंच्या कडेन हांवें तो प्रॉमीस केल्ले खुबश्यो गोश्टी आनी आयज तो रोड रेडी जाला ते सायडीन आनी तांकां ऑलरेडी तेंचे प्रॉमीस कितें आसलें तें अजुनूय तांकां दिवंक ना तेका लागून जाता तितले फास्ट तेंचे पळय कितें तांकां ड्रेन करूंक दिवंक जाय तांकां सर्वीस रोड करून दिवंक जाय हे जाता तितले फास्ट मातशे उग्या तांकां ते करून दिवचे म्हाजो सगळ्यांक डिमांड आसा जे पळय मोपा रोड आसा लिस्ट आतां जो स्टार्ट आहा तो हे दिता सर पण म्हाजो डिमांड Speaker, sir, I rise to support demands listed in today's order. ना लिस्ट ना हांव इतलेंच सांगता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे नोदरेक हाडूंक सोदता ऑन फायनान्स बजेटरी एलोकेशन तेणें सेंट फ्रांसीस झेवियर एक्सपोजिशनाक 300 crore म्हणटा तो तेजे वयरूच लागतले वेदर सेंटर इज गिवींग स्टेट इज गिवींग पण तेजें काम ह्या म्हयन्याच्या एंडाक सुरवात जावपाक जाय थिंगा टेंटेड एकोमोडेशन भरपूर पिलग्रिम्स फ्रॉम आउटसायड द स्टेट म्हणजे इंडियेचे लोक येवपाचे आहा तांकां टेंटेड एकोमोडेशन वीथ वॉटर फेसिलिटी आनी टॉयलेट्स हे करून दिवपाक जाय स्पीकर सर तेजे भायर टॉयलेट्स फॉर जनरल पब्लीक वील बी कमिंग ते लास्ट टायम जे टॉयलेट आसले ते 10 वर्सां पयलीं ते लेस पडले आमकां जावंक ना स्पीकर सर 2 मिनटां हांव उलयतां न्हू सोंपयता स्पीकर सर एक्सपोजिशनाक 400 crore बजेटरी एलोकेशन ऑनरेबल CMन सप्लिमेंटरी बजेटान घेवचें हें म्हाजो रिक्वेस्ट आहा फॉर सेंट फ्रांसीस झेवियर एक्सपोजिशन तितून सगळे भाशेचे फेसिलिटी CCTV आसूं पुलीस हे आसूं बाकीचे बंदोबस्त सगळे टोटल एक कमिटी काडची आनी हे फुडें व्हरचें ओके झिरो टॉलरन्स टू ड्रग्स ऑन पुलीस हांव एकूच उलयतां स्पीकर सर जे केमिकल ड्रग्स आहा हे मोठ्या प्रमाणात वाडपाक सुरवात जाल्ली आहा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हॅज टेकन कॉग्निझन्स आय नो दॅट बट ही नीड्स टू डू मोर टू फिनिश दीस केमिकल ड्रग्स इन द स्टेट ऑफ गोवा डेप्युटी स्पीकर जी तरुलकर बिकॉज आय सपोर्ट द डिमांड ऑपोज द कट मोशन जालें येस ओके येस स्पीकर सर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर रोखडेच सोंपयता फूट ओवरब्रिज एट करासवाडो तुमी सांगला तशें पेडे जंक्शन तुमी ऑलरेडी अप्रुवल केला बाप आमदार कार्लोसूय खबर आसा आमी वांगडा ते करून घेतले पॉटहोल फिलिंग मातशें खूब गरजेचें आसा ते प्रायोरिटीचेर घेवचें फायनान्शियल अप्रुवल फॉर रविंद्र भवन 3 म्हयने भितर बाब मंत्री बाब गोविंद गावडेन आमकां अश्युरन्स दिलेले आसा तशेंच आमी परत जाय जाल्यार आमी विजीट करया आनी तुमी मातशें फायनान्शियल अप्रुवल मातशें दिवचें तेजेर PWD डिव्हिजन्स हेडक्वॉर्टर्स एट दत्तावाडी बाब निलेश कब्राल मंत्री आसतना तेणें एप्रूव करून दिल्ले ते इन युअर PWDची मिटींग आसता ती मिलिंग ऑफ ऑल मेजर रोड्स इन म्हापसा कॉन्स्टिट्युएन्सी ते फायल पेंडींग आसा गिरी टू म्हापसा वायडनींग रायट फ्रॉम ग्रीन पार्क जंक्शन टील म्हापसा बोडगेश्वर वायडनींग एंड रिसर्फेसिंग बायपासाची गरज आसा ते मातशें करचें सिवरेज नेटवर्काचो मोठो इश्यू आसा सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांटाचे काय अजुनूय काय खबर ना फायर एंड इमर्जन्सी सर्विसीस क्विक रिस्पॉन्स व्हेकल आनी लॅडर प्लॅटफॉर्म ऑफ 42 meters थँक्यू स्पीकर सर माननीय मुख्यमंत्री स्पीकर सर विरोधक आपूण एक वर उलयता म्हणजे ऑलमोस्ट 4 वरांचें उत्तर म्हाजे कडल्यान अर्द्या वरानूच अपेक्षीत करता म्हणून तेंच्यांनी एक्चुली खरें म्हणजे आमच्या रुलींग सायडींतले सगळे खूब कमीच उलयता फुडले फावटी तुमी सारकेंच कितें तें डिवायड करून दिवचें आनी हांव तितून चड वेळ वचना आज नॅशनल हँडलूम डे तुमी कुणबी शॉल तुमीय घातला त्या ती सगळ्या विवरांचे हांव खूब खूब अभिनंदन करता
आनी म्हाका खूब खोस भोगता की आमी कुणबी शॉल हो आमी परत एकदां रिवायव करपाक शकले आनी गोंयांतल्या वेगवेगळ्या भागात कुणबी शॉल जो आहा पळय न्ही हो आज दिसपाक लागलेलो आहा. स्पीकर सर, आयज ह्या विधानसभेच्या मान्सून सत्राचो हो समापनाचो दीस आसा. फाटले 4 आठवडे बजेट आनी विविध खात्यांचे डिमांड्स ग्रांट्स हाजेर भासाभास जाली. आमच्या विधानसभेचें ब्रीद वाक्य आसा, लोकशक्ती विशेश असते, म्हणजे पावर टू द पीपल. लोकांनी आमकां सगळ्यांक आपले प्रतिनिधित्व म्हणून निवडून दिल्यात आनी आमची जबाबदारी आसा की लोकांची दिशाभूल करची न्हय. सरकाराचेर शेक काडूंक जाय म्हणून बेशूट आरोप करप, प्ले टू द गॅलरी करप ह्यो गजाली अगेन्स्ट द स्पिरीट ऑफ द हाऊस आनी म्हणूनच अभ्यासोनी प्रकटावे ही भुमिका आमची सगळ्यांची आसपाक जाय अशें म्हाका दिसता. हें सांगून हांव डिमांड नंबर 5 डिमांड नंबर 5 प्रोसिक्युशन, डिमांड नंबर 6 इलेक्शन, डिमांड नंबर 17 पुलीस, डिमांड नंबर 18 जेल्स, डिमांड नंबर 21 पब्लिक वर्क, डिमांड नंबर 22 विजिलन्स, डिमांड नंबर 23 होम, डिमांड नंबर 25 होम गार्ड एंड सिविल डिफेन्स, डिमांड नंबर 26 फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसीस, डिमांड नंबर 30 स्मॉल सेविंग्स एंड लॉटरीज, डिमांड नंबर 32 फायनान्स हाजो कटमोशनाक विरोध करता आनी म्हाजे विचार मांडटा. स्पीकर सर, हांव तेच ऑर्डरीन वयता आनी ऑर्डरीन वयता आसतना तांच्यांनी जे कट मोशन मांडल्या हाकाय बी हांव उत्तरां दीत वता, म्हणजे जेणे करून कमीत कमी टायमात हांव ते सोंपोवपाक शकतलो. स्पीकर सर, कन्विक्शन रेट ऑफ द क्रिमिनल केसीस हाजेर कंटिन्युअसली सगळे जाण उलयले आनी खास करून एडवोकेट कार्लूस बापूय उलयलो, जो एक्चुली फाटले फावटी 18% आशिल्लो. म्हणजे हांव 22-23 सांगता तो 24 33% आसा. कंपॅरिजन करीत जर लास्ट इयर जाल्यार तेज्या पेक्षा हे फावटी म्हणजे आमी कन्विक्शन रेट जो आसा हो खूब मोठ्या प्रमाणात वाडला, डबलीन वाडला म्हणपाक काय हरकत ना. स्पीकर सर, आमी प्रोसिक्युटर्स जे आसा पळय न्ही, सेशन कोर्ट, स्पेशल कोर्ट, JMFC कोर्ट ह्या सगळ्यांनी खंयसरूच आमच्या कडेन शॉर्टेजीस ना. APP आनी PP आमी सगळी कडेन आमी दिता. आमचे परफॉर्मन्स अवर प्रोसिक्युटर्स हो कंटिन्युअसली आमी मॉनिटर करता. होम डिपार्टमेंटूय मॉनिटर करता, तांकां टायम टू टायम ज्यो ट्रेनींग दिवपाक जाय तेंय करता. आनी एक्विटल आनी डिस्पोज ऑफ द एप्लिकेशन हे क्लोजली आमचो DGP डायरेक्टर ऑफ द प्रोसिक्युशन, चीफ सेक्रेटरी हेय सगळे मॉनिटर करता. अजुनूय हांव तांकां इन्स्ट्रक्शन दिता की कंटिन्युअसली हे मॉनिटर करचें म्हणून. स्पीकर सर, न्यू क्रिमिनल लॉज 1 जुलय 2024 हे डिपार्टमेंटात लागू केला. ताजे ट्रेनिंग प्रोग्राम्स आमी टू द प्रोसिक्युटर्स, पोलीस ऑफिशल्स, आमचे IRB स्टाफ्स ह्या सगळ्या जाणांक न्यू क्रिमिनल लॉजचे तेजे ट्रेनिंग दिवपाक सुरवात केल्या. स्पीकर सर, आमी टायम टू टायम नॅशनल कॉन्फरन्सीस ही मुंबय आनी बाकी ज्या जाग्यार जाता त्याय जाग्यार ती आमी सगळी वचून एटेंडूय आमचे सगळे प्रोसिक्युटर्स करता. हाज्या भायर आमी वेगवेगळे आमचे PP वचून नॅशनल कॉन्फरन्स ऑफ द फॉरेन्सीक सायन्स युनिवर्सिटी फोंडे, त्याच बरोबर स्टुडंट ऑफ द साळगांवकर लॉ कॉलेज, NIT कॉलेज, IIT कॉलेज हांगासर आमी ऑर्गनायज करता. आनी ताज्याय भायर दूरदर्शन आसतले किंवा बाकी सगळी कडेन आमी वेरियस पद्दतीचे प्रोग्रामूय करता. आमी आमचे वेरियस ट्रेनिंग प्रोग्राम जे आसा पळय न्ही हे APO NGO घेवन, हेल्थ ऑफिसरांक घेवन, POSCO एक्ट हाज्या खातीरूय बी वेगवेगळ्यो ट्रेनिंग प्रोग्राम सुरवात करता. स्पीकर सर, आमी प्रोसिक्युशन जे आसा पळय न्ही हे आमी सुरवात केला. त्या खातीर तुमी जो म्हटला पळय न्ही एक्विटल रेट तो अजुनूय बी आमकां खूब आमी सहसा म्हणजे हे जे आसा पळय न्ही एक्विटल रेट आमी वाडोवपाक जाय हाज्या खातीर कंटिन्युअसली एफर्ट्स घेत आसा. स्पीकर सर, हांव इलेक्शनाचेर वता आनी इलेक्शनाचेर वयता आसतना तशें हार्डली थोडे जाण इलेक्शन ह्या विशयाचेर उलयल्या. आनी इलेक्शन ह्या विशयाचेर उलयता आसतना म्हाका दिसता स्पीकर सर आमकां थंयसर एक म्हणजे ह्या आमकां आमच्या डेप्युटेशनाचेर आमकां स्टाफ घालचो पडटा, कारण ताका फूल टायम काम नासता. तांकां काम जें आसा हें ड्युरींग द इलेक्शन पिरियडूच आसता. रोल आनी बाकीचो कितें आसा हो इलेक्शन कमिशन वीथ द कन्सर्न वीथ द सेंट्रल इलेक्शन कमिशन टायम टू टायम अपडेट करप, परत फक्त डिलिशन एडिशन हें काम जें आसा तें स्टेटीचो इलेक्शन कमिशन करीत आसा. त्या खातीर ताका लिंक जी आसा ती प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्स, बर्थ डेथ रेट हाज्या कडेन लिंक करून ते आमी जे डिलीट जावपाचे आहा ते आमी इन्स्ट्रक्शन टू द BLO हे दिवपाक लायता. त्यांचो थोड्या जाणांचो DA कितें उरला पळय न्ही तो आमी जाता तितके बेगीन क्लियर करपाक लायता. बट इलेक्शन कमिशनाचें ऑफिस हें आमचें खूब बऱ्या पद्दतीचें काम जें आसा तें करता स्पीकर सर.
हांव ताजेर व्हडले एक 2-3 कट मोशन्स तुमी घातलेले, बट तरी सुद्दां म्हणजे ह्या विशयाचेर हांव आमचे हे खूप बऱ्या पद्धतीचे काम करता. स्पीकर सर, तिसरे म्हणजे थर्ड डिमांड इज अ पुलीस. आणि पुलिसीचेर उलयता आसतना बरेच जाण म्हणजे पुलिसांचेर फार मारपाक जाय काय कोणाचेर फार मारपाक जाय म्हाका खबर ना, अशा फार मारून उलयल्या. बट हांव एक गजाल सांगता की तुका जर दिसता आसत की बाबा आमचे पुलीस SP आसतले, क्रायम आसतले, एंटी नार्कोटीक आसतले, हे सगळे डिपार्टमेंट्स वेगवेगळ्या पद्धतीचे विजील म्हणजे क्लोज लक्ष दवरून ताजेर मॉनिटर करीत आसता. बट तेज्या व्यतिरिक्त तूं उलयतना उलयलो की खंयच्या तरी इश्कॉलान ड्रग्स मेळटा म्हणून. म्हाजें स्पश्ट म्हणणें आसा, एंटी नार्कोटीक सेलचो PI इन सिवील तुका मेळपाक येतलो. तूं कॉन्फिडेन्शियली ताका नांवां दी, तुका खंयसर दिसता ती सस्पेक्टेड दी, ताजेर एक्शनूय जातलें. आनी तरी जावंक ना आसत जाल्यार म्हाका सांग. हे हांव ज्या आमदारांनी ह्या विशयाचेर सांगलां तितक्या आमदारांक हांव पर्सनली मेळपाक लायलां. हांवें ताका सांगलां पर्सनली मेळपाक लायलां. आमी भायर उलोवच्या पेक्षा आमकांय बी म्हणजे झिरो डावन जाल्ले जाय. आमी ड्रग्स टॉलरेट करिना आनी ह्यान फुडें केन्नाच करचे ना हें हांव सरळ सांगता. आनी म्हणून ताजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपा खातीर मागीर आमचे SP नॉर्थ, SP सावथ आसूं किंवा एंटी नार्कोटीक सेल आसूं किंवा खंयचेय, दे वील स्ट्रिक्टली मॉनिटर करून ते क्रॅकडावन करतले. मागीर ते कसले आसूं, कॅमिकल आसूं किंवा तो गांजा आसूं किंवा आनी कितें आसूं. म्हणजे हांव कळपाक जाय म्हणून सांगता, आमकां भुरग्यांच्या मदीं अवेरनेस करपाची गरज आसा. हांवें एक केस फक्त नांव घेयनासतना सांगता. पयर म्हाका हांव दिल्ली गेल्लो, थंय एक गोंयकार महिला मेळ्ळी. ती म्हणाली आपल्या चल्याक भितर उडयला म्हणून हांवें सहज म्हटलें म्हाज्या वांगडा म्हाजो OSD आसलो, चॅक कर केस कितें ती. तेणी ऑनलायन ड्रग्स मागयल्ले आनी ताका शेवटी तो रॅकेट क्लियर कट आर्किटेक्ट शिकतालो भुरगो. ताका लास्ट ताका धरलो आनी तो भितर उडयलो. आतां आमी त्या खातीर म्हणजे हांव सगळे पुलीस सगळें करीत आसा, बट आमी हेजो अवेरनेस जो आहा पळय न्ही, होय खूब मोठ्या प्रमाणात जो आसा म्हणजे ड्रग्साच्या बद्दल सेन्सिटिवनेस आनी अवेरनेस हो क्रिएट करप गरजेचें आसा. स्पीकर सर, रिडक्शन इन क्रायम, आमी जें म्हणटा की क्रायम रेट जो आहा पळय न्ही, हो कंटिन्युअसली क्रायम रेट कमी जावपाक जाय. तो डिक्रीज 22.83% ड्युरींग द इयर 2023 जाला. डिटेक्शन इन क्रायम हो रेट जो आसा पळय न्ही, वाडना. 90% डिटेक्शन केसीस आमच्यो दर वर्साक जाता. एक्शन इन ड्रग्स हांवें सांगलें की हाल्लीच आमी 172 kg ड्रग्स वर्थ ऑफ ₹5.5 kg हो सीज केला. 159 kgचो ड्रग्स हाल्ली म्हणजे हाल्लीच्यो 2 हे ज्यो आहा पळय न्ही, ह्यो कंटिन्युअसली हे केला. त्या खातीर हे सगळें सांगता आसतना आमी रिडक्शन इन क्रायम करपा खातीर इनक्रीज द फोकस ऑन द स्ट्रीट क्रायम. Okay, more police visibility, zero tolerance, tenant verification, focus on the evidence base, public outreach, okay, tourist friendly and improving the health of the staff हाजेर भर दिला. पुलिसाक स्ट्रेंथन करप आनी ताच्या खातीर ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्ही, आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटांत सगळ्या टायम टू टायम करीत आसा. ट्राफीक मॅनेजमेंट म्हणजे एक्सिडंट ही एकूच हो नोट पॉट गायल्लो अबाउट ड्रग्स हांवें पळयला. बस तूं कळ्ळो म्हाका. बस सांगला तेजे उलय बस जाणा उलयता मरे. बस तेजे उलय सर, हांव पुलिसाचेर उलोवंक सोंपोवच्या पयलींच तो उलोवपाक लागला. ना तूं ड्रग्स हांवें सरळ सांगलें सर, हांव उलयता म्हणून सांग. तो उलयताना डिस्टर्ब करूं ना. तो बरें 1 वर उलयला. 4 एलोपे म्हणून 1 वर उलयता. अरे स्पीकर सर ते बरें. अरे आज गिलोटीन 8 आसा म्हणून सांगलें. बस उलय कंप्लीट करून सर, ट्राफीक मॅनेजमेंट आमकां एक्सिडंट हो आमकां मॅनेज करपा खातीर टायम टू टायम ट्राफीक मॅनेजमेंट करप हें गरजेचें आसा. आनी रिडक्शन इन एक्सिडंट तशें पळोवंक वचत, ओके, डे बाय डे व्हेकलचो नंबर वाडत आसा. व्हेकल 4 व्हिलर, 2 व्हिलर, रेंट अ बायक, रेंट अ कार, सगळ्यो ट्युरिस्ट येवपी व्हेकल्स आनी ताज्या भायर ड्रंक अँड ड्रायव्ह ह्योय केसीस वाडत आसा. म्हणजे आमदार विजय उलयता आसतना तेणी फक्त 7च वापरले अशें ना. आमी ड्रंक अँड ड्रायव्हूच तुका आन्सर कोणी दिला कितें दिला तें म्हाका खबर ना. म्हाका कॉपी धाडून दी मागीर, आतां सांगना. बट ड्रंक अँड ड्रायव्ह हाचेर फायन मारलेल्योच केसीस कितल्योश्योच आसा आनी आमी भितरूय उडयल्ले आसा. लायसनाय कॅन्सल केल्ली. हांव जाय जाल्यार तो दाखयता. हां, ते आन्सर कदाचित चुकला आसत. हांव ना म्हणना, कदाचित चुकला आसत. बट केसीस ह्यो कितल्योश्योच खूब मोठ्या प्रमाणात आसा. पूण हांवें बदल इन्स्ट्रक्शनूय दिलां की तेजेर आन्सर दिता आसतना ते सारके दिवपाक जाय म्हणून. स्पीकर सर, आमी टार्गेट करता की हाजे खातीर जो प्रिकॉशन्स मेजर्स जे घेवपाक जाय
म्हणजे ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट, PWD डिपार्टमेंट आनी पुलीस डिपार्टमेंट हाच्या खातीर कंटिन्युअसली आमी वर्किंग करता आनी हाजेर आमचो लेटस्ट टॅक्नोलॉजी वापरून कितें करप हाज्या खातीरूय बी आमी सुरवात केल्या. म्हाका खात्री आसा की आमी ट्राफीक रुल्स आनी बाकीचो अवेरनेस स्कुलांनी आमी त्या खातीर मेन कशें आसा सुदारतले आसत जाल्यार स्कुलांनी जो अवेरनेस करपाक जाय तोय अवेरनेस स्कूल कॉलेजीस लेवलाचेर आमी खूब मोठ्या प्रमाणात सुरवात केला. स्पीकर सर, रिगार्डींग द क्रायम ब्रांच आमी पळयता की क्रायम ब्रांच जी आसा पळय न्ही आतां पर्यंत वेगवेगळ्या पद्दतीची स्ट्रिक्टली आमी एक्शन्स जे आसा तेजे घेयत आसा. स्पीकर सर, हांगासर वेगवेगळे ड्रग्स सीज करप आसतले, लिकर सीज करप आसतले, वेगवेगळ्यो गॅम्बलिंगच्यो केसीस आसतल्यो, स्टेटीत ज्यो कितें जाता ताजेर आमी टायम टू टायम सायबर फ्रॉड आसतले हाजेर सातत्यात अशा पद्दतीचे सायबर क्रायम जे रायबंदरा तेजो वेवस्थीत लॅब एस्टाब्लीश केला आनी थंयच्यान ही ब्रांच ही काम करता. स्पीकर सर, जी इंटरस्टेट बाकीची कितें ह्यो गँग्स किंवा जे ऑपरेट करतात विशेष करून सायबर क्रायमच्या बाबतीत ते सगळे सोदून काडपा खातीर आमचे पुलीस डिपार्टमेंट्स तांच्या कडेन कम्युनिकेट करून ह्यो केसीस क्रॅकडावन करपाचो प्रयत्न करता आनी टायम टू टायम हाच्या खातीर ट्रेनींग आनी बाकीच्यो सगळ्यो गजाली करीत आसा. स्पीकर सर, आमी सायबर क्रायमचो म्हणजे मनी फ्रॉड जो जाता पळय न्ही तेतूंतल्यान आतांच 6.5 कोटी रुपया एप्रॉक्सिमेटली आमी वाचयले. म्हणजे तेंच्यांनी ट्रान्सफर केल्लो टायमार तेंच्यांनी फोन केलो म्हणून तेंचो अकावंट सीज करपाक शकलो, ज्या अकावंटाचेर पयशे गेला. फुडलो प्रोसेस सुरू आसा तांचो तांकां अकावंटा वयल्यान पयशे मेळोवन दिवपा खातीर. आतां पर्यंत सायबर क्रायमाचो अवेरनेस आमी यंग युथाच्या मदीं जवळपास 23,000 लोकांच्या मदीं हो कंटिन्युअसली कशा पद्दतीच्यो सायबर क्रायम्स जावपाक शकता त्यो सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान तो तांकां अवेरनेस जो आहा पळय न्ही हो सगळ्यांच्या मदीं आमी केलो आनी वेगवेगळी आमी हेजो सायबर क्रायमाचो हेल्पलायन नंबर इज 1930 हाजेर टायम टू टायम आमी कंप्लेन कर हें कंटिन्युअसली सांगत आसता. स्पीकर सर, आमी SIT लँड ग्रॅबिंग केली आनी SIT लँड ग्रॅबिंग केली म्हणून तरी लोक अवेर जाले, नाल्यार हेजी लँड तेका वीक, तेजी लँड हेका वीक, ही फ्रॉड फाटले 15-20 वर्सां कंटिन्युअसली चालू आशिल्लें. ते बंद जालें. आतां जमीन घेवपी सुद्दां आपले पेपर चड करून व्हेरीफाय करपाक लागलो. जो फॉरेन कंट्रीन आसा तोय टायम टू टायम आपले टायटल चॅक करपाक लागलो. सगळे जाण ती प्रॉपर्टी सेव जाली म्हणपाक काय हरकत ना. अश्यो जवळपास 49 अरेस्ट म्हणजे एकट्याक 2-2दा 48 केसीस रजिस्टर्ड जाल्या आनी 49 अरेस्ट आमी आतां पर्यंत केल्यो. 93 अनक्लेम प्रॉपर्टीज आज गव्हर्मेंटा कडेन आसा. गव्हर्मेंट कंटिन्युअसली तेजेर SIT कमिशन घातलें, तेंच्यांनी रिपोर्ट दिलो, तो रिपोर्ट आमी एक्सेप्ट केलो आनी तेजेर आतां परत कोर्ट आनी हे ते सुरू आसा. त्या पद्दतीन स्पीकर सर, म्हाका दिसता आमकां एक्सपडायट करून आमी जशें म्हटलां जेची लँड जेका आसतली ती तेका दितली, जी नो मॅन लँड आसत जाल्यार ती उरतली. बट हाज्या फुडें म्हणजे जे डॉक्युमेंट फ्रॉड करप आनी लँड विकप ही प्रकरणां खुबशी कमी जाल्या म्हाका दिसता. आज एक पेपराचेर येयल्या जाणा ती जायत रावता, ती फाटली जाल्ली आहा पयलीं ती आसतली. त्या खातीरय तेजेर आमी कंटिन्युअसली वर्किंग करीत आसा. स्पीकर सर, एंटी नार्कोटीक पोलीस स्टेशन पणजी हे स्पेशली म्हणजे नार्कोटिकाचेर काम करता आनी ताच्या खातीर ताका म्हणजे पुराय 171 किलो ड्रग्स 5.47 crores ऑफ रुपीज इंटरनॅशनल मार्केटान तेजी व्हॅल्यू आसा. अशें 2दा हाल्ली ह्या 2024 म्हणजे 23-24च्या मदीं 2दा रेड जाली आनी ताकाच लागून आमी मॅक्झिमम केसीस ह्यो NDPSच्या अंतर्गत आमी बूक करता आनी त्या खातीर ह्यो ज्यो आसा पळय न्ही तांकां हे हॅबिच्युअली अशा पद्दतीचे आसा पळय न्हू तांकां सगळ्या जाणांक PIT and DS रिकमेंडेशनच्या अगेन्स्ट तांकां हॅबिच्युअली रिपिटेड ऑर्डर तांकां मॅक्झिमम केसीस ह्यो बूक करता. स्पीकर सर, हाजेर कंटिन्युअसली कोस्टल बेल्ट आनी बाकीच्या कडेन आमी अवेरनेस जो आसा पळय न्ही हो करीत आसा. स्पीकर सर, इकॉनॉमीक ऑफेन्स सेल ह्या सेलाच्या अंतर्गत अश्यो वेगवेगळ्यो केसीस बजेटरी एलोकेशन ना. लास्ट 2 years there is no स्पीकर budgetary सर, provision. दीस होय सेल आमचें खूब बरें काम जें आसा पळय न्ही इकॉनॉमीक ऑफेन्स सेल करता. ज्या अशा पद्दतीच्यो फ्रॉड केसीस ज्यो इकॉनॉमीक ऑफेन्स सेला कडेन येता त्यो केसीस इकॉनॉमीक ऑफेन्स सेल हँडल करता. इकॉनॉमीक फ्रॉड जावचे न्ही म्हणून अवेरनेसचे प्रोग्राम जे आसा पळय न्ही हे त्या सेलाच्या अंतर्गत करता. हेज्या व्यतिरिक्त
कोंकण रेल्वे मारगांव स्टेशन हे सेपरेटली काम करता. आमी एक कित्याक तर रेल्वे स्टेशनाचेर येवपी वेगवेगळे लोक हांकां टोटली मॉनिटर करून विशेष करून हांगासल्यान येवपी लोक हे गांजा हे घेवन येतात तांकां मॉनिटर करप वेगवेगळ्या पद्दतीत आनी तांच्या कडल्यान बाकी कसले क्रायम जावचे न्ही हाजेरूय वर्किंग जे आसा पळय न्ही ह्या पुलीस स्टेशनचें आमचें जाता. स्पीकर सर, कोस्टल सेक्युरिटी पुलीस फोर्स हो तितकोच आमचो विजील आसा तितकोच काम करता खूब बऱ्या पद्दतीत आनी तांकां लागपी कोस्टल वेगवेगळी पुलीस स्टेशन्स आसा. सांगता आसतना की आमकां तांकां ज्यो कोस्टल बोट्स आमी ऑलरेडी नवीन बुकूय केल्या आमच्या कडेन आत्ताच्या घडीक म्हाका 15 EM फास्ट इंटरसेप्टर पेट्रोल बोट ही आमी परचेज केल्या विच इज 5.5 crores रुपीज. ती बाकीचे कडेन वता. ऑलरेडी पयलींच्यो 2 ज्यो आशिल्ल्यो त्यो स्क्रॅप जाल्या सो दॅट ताच्या खातीर त्यो स्क्रॅपाक काडल्या. परत आमी अजुनूय नवीन बोट्स ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो ताच्या कडल्यान घेवपाच्यो आसा. स्पीकर सर, हार्बर कोस्टल सेक्युरिटी पुलीस स्टेशन आसतलें किंवा आमचे बाकीची कोस्टल पुलीस स्टेशन शापोरा कोस्टल पुलीस स्टेशन्स हाजेर वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो पुलीस सेक्युरिटीज जे आसा पळय न्ही हे टायटन आमी सदोदीत करीत आसा. तांच्या खातीर लागपी मॅन पावर किंवा बाकीचे सगळे 2 15 EM पेट्रोल बोट्स वीथ फेसिलिटी एनहान्स पेट्रोलिंग हे आमी घेवपाचे आसा. रोखड्योच तांकां आजून नवीन ज्यो बोट्स हे आहा पळय न्ही त्यो आमी दितले. स्पीकर सर, वुमन पुलीस स्टेशन्स आमी स्पेशली वुमन क्रायमचेर उलयता आसतना आमी वुमन्स आनी चिल्ड्रन्स हाच्या खातीर स्पेशल वुमन पुलीस स्टेशन हे पणजेंतल्यान आमचें वर्किंग करता आनी ताच्या खातीर महिलांच्या मदीं भुरग्यांच्या मदीं अवेरनेस प्रोग्राम करप आनी तेंच्यो केसीस किंवा आतां जे केसीस वाडलेल्यो ज्यो दिसता पळय न्ही इट इज एन वुमन आमचे खूब वुमन पुलीस PSI आनी बाकीच्या सगळ्या पुलीस स्टेशनाचेर वुमन PSI जी आसा पळय न्ही अशा पद्दतीची केस रजिस्टर्ड करून घेवपा खातीर सातत्या थंयसर आसता आनी आमी अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो केसीस ह्यो सगळे कडेन रजिस्टर्डूय जावपाक लागलेलो आसा. एंटी टेररिस्ट पुलीस स्टेशन रायबंदर ही ब्रांच आमची थंयसर आसा. आतां पर्यंत 32 बांगलादेशी नॅशनल स्टेईंग इल्लिगली हांकां डिटेक्ट केले. आमकां जवळपास 61 काश्मीरी हांकांय बी व्हेरीफायड केले आनी तितूंतल्या तितून 38 काश्मीरीज वेर व्हेरीफायड आनी परत तांचे सगळे डॉक्युमेंट्स हे ते इल्लिगली रावताले. थोड्या जाणांक परत केसीस बूक केल्यो तांकां बाकीच्यांक धाडून दिले. रेग्युलर मॉक ड्रील जो आसा पळय न्ही हो कंटिन्युअसली स्ट्रॅटेजीक लोकेशनाचेर फाटले फावटी थिवी हांगासर तर त्या लालाची वस्ती काय कितें तो थंयसरूय केल्लो अश्यो सोदून काडून थंयसर मॉक ड्रील करप आनी रेग्युलर कॅपेसिटी बिल्डींग थ्रू द सेंट्रल एजन्सीज हे करीत आसता. स्पीकर सर, आमच्या कडेन त्या खातीर अशे बाकीचे सगळे पुलीस फोर्स सेक्युरिटी ब्रांच एट आल्तिनो ही बी हांगासर सेक्युरिटी ब्रांच ही विशेष करून हे इंटरनॅशनल इव्हेंट आमकां ऑर्गनायज करपाचे जाता तेन्ना आमी स्पेशल सेक्युरिटी ब्रांच फॉर एग्जाम्पल द G20 इव्हेंट आसतलो, IFFI आसतलो, नॅशनल गेम्स आसतलो, लोकसभा इलेक्शन्स आसतले किंवा मेगा इव्हेंट आमी शंघाय कॉपरेशन्स ऑर्गनायझेशन्स VVIP विजीट्स प्रायम मिनिस्टर किंवा बाकीची जाता. आमी सगळ्यांत बरी सेक्युरिटी आनी ह्या सगळ्या इव्हेंटाक दिली म्हणून स्पेशली वयल्यान होम सेक्रेटरीज जेन्ना आयला हांगासर दे हॅव एप्रिसिएटेड आमची बाकीचे सगळे G20 मिटिंग्स आनी शंघाय कॉपरेशन ऑर्गनायझेशन जे हांगासर जाल्ले त्या खातीर आमच्या पुलिसाक तेंच्यांनी शाबासकीय दिल्या. टायम टू टायम तेंच्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीची सेक्युरिटी आनी प्रॉम्प्ट ह्या पद्दतीत दिल्या बद्दल. आमी स्टेट क्रायम रिकॉर्ड ब्युरो हाच्या अंतर्गत वेगवेगळे डॉक्युमेंटेशन करप आनी पुलीस स्टेशनचो समन्स आसतलो किंवा बाकीचे सगळे फक्त वदर जी तुमी EFRI जी म्हटली पळय न्ही हे आमचे फक्त पेंडींग आसा. थोड्या दिसाच्या भितरूय ते सुरू जातले. वी आर फॉर द परमिशन ते सुरू जातले. ओके. इम्प्लिमेंटेशन ऑफ द मेडलार ॲप हो अजून इन प्रोसेस आसा. इम्प्लिमेंट जावंक ना तो करपाक घेतला. तोय बी ॲप जो आसा पळय न्ही होय आमी रेडी करता. स्पीकर सर, स्पेशल ब्रांच अगेन म्हणजे आमी दोनूय कडेन नॉर्थ साऊथ ह्या पद्दतीत टू रिपोर्टिंग करपा खातीर वेगवेगळ्या पद्दतीत ही खूब बऱ्या पद्दतीचें काम करता. फॉरेनर्स ब्रांच इन पेंजीम ही फॅसिलिटेटूय करता आनी त्या पद्दतीच्यो बाकीच्यो लागल्यो जाल्यार केसीसूय बूक करता विथ अ स्पिडी डिस्पोजल फॉर द FRRO मुंबय हेच्या कडेन कम्युनिकेशन करून बाकीच्या कोणाक जे प्रॉब्लेम्स जाता ते प्रॉब्लेम सॉल्व करपा खातीरय बी आमचे फॉरेनर्स ब्रांच इन पेंजीम
ही वर्क करता. स्टेट पुलीस कंट्रोल रूम, ह्या स्टेट पुलीस कंट्रोल रुमांतल्यान सगळें मॅनेज करप पुलीस कंट्रोल रूम 100-101 हाच्या कडेन परत ह्याच्या अंतर्गत 41 रॉबर्ट व्हेकल्स, 2 हायवे व्हेकल्स, 11 पिंक फोर्स व्हेकल्स, 54 PCR रॉबर्ट व्हेकल हायवे आनी हातूंतल्यान सगळो डेटा मेंटेन करप हें काम सदांच अपग्रेडेटेड ERSS 112 सिस्टम हातूंतल्यान डायरेक्ट कॉल जरी आयलो आसत जाल्यार विदीन अ शॉर्ट स्पॅन ऑफ टायम त्या इन्सिडंट्सा पर्यंत पावप हें काम आमचे सातत्यान पुलीस हे करीत आसा. त्या खातीर रोखडेच म्हणजे क्वीक रिस्पॉन्स ह्या हातूंतल्यान आमी हें करता. स्पीकर सर, आमी बाकीचे कन्स्ट्रक्शनच्या बाबतींत नवे पुलीस स्टेशन तुज्या केप्यां घेतलेले आसा. बाकीचे कडेन आमी वेगवेगळे कडेन आमची रिनोवेट करपाक घेतल्या. चांदोरचे आउटपोस्ट सांगलो ते चांदोर आगोंदचे पुलीस घेतला हांवें, हांव सगळ्या हितूर वताना डिटेलान. स्पीकर सर, म्हाका दिसता फातोड्याचो आतां फावंडेशन स्टोन जावपाचो आसा. आगोंदा तुज्या हांव घेवपाक लायता रिनोवेट करपाचें कितें आसा पळय न्ही. केप्यां घेतला तुज्या, ताच्या खातीर प्रोविजनूय दवरला. हय जातलें मरे, एस्टिमेटेड कॉस्टूय केला तेजो, एस्टिमेट सुद्दां रेडी जाल्लो 7 कोटीचो. करता 772.67 लॅक्स. 7 कोटी रे, लाखांनी म्हणजे तूं 72 लाखान बांदूंक येयला. हय स्पीकर सर, तेच्या खातीर हे वेगवेगळे कन्स्ट्रक्शन आनी हे घेतला. स्पीकर सर, आमी भरती जी पुलिसान जी केल्या पळय न्हू, ही कंटिन्युअसली भरती केल्या. आत्तां जे पोस्ट वेकंट जाल्यात तेच फक्त पोस्ट वेकंट आसा. नवीन म्हणजे 706 IRB म्हाका दिसता ट्रेनिंगेक गेल्या आनी पुलिसूय सिलेक्टेड आसा, ते थोडे ट्रेनिंगेक वचपाचे आसा. स्पीकर सर, पुलीस ट्रेनिंग स्कूल वाळपय हे आमचें एक वन ऑफ द बेस्ट ट्रेनिंग स्कूल. तशें थंयसर आजून थोडेशे इन्फ्रास्ट्रक्चर अपग्रेड करपाक जाय. बट टायम टू टायम जे पुलीस भरती जाता तांकां विशेश करून पुलीस आसतले, होमगार्ड आसतले, लेडी पुलिसांक हांगासर आमी ट्रेनिंग दिवपाचें काम हे आमच्या पुलीस ट्रेनिंग स्कुलांतल्यान करता. एंड वीच इज वन ऑफ द गुड पुलीस ट्रेनिंग स्कूल आसा. इट इज अन लिगल सेल एंड विजिलन्स डिपार्टमेंट. आमी स्पीकर सर, हे विजिलन्स लिगल सेल आनी विजिलन्स डिपार्टमेंट पुलिसान आसा तेय बी ह्याच पद्दतीत आमी काम करता. स्पीकर सर, पुलिसीचेर उलयता आसतना बाब विजयान जो आरोप केलो की तेणी आमी कितल्या कोटीची म्हटली तेणी ती म्हाका खबर ना, 60 कोटी काय कितें तरी, 66,15,000. स्पीकर सर, आय एम प्लेसिंग ऑन द टेबल ऑफ द हावस. भायर तो पळोवन येयलो. तुमकां जाय जाल्यार जे आमी घेतलां 2.5. स्पीकर सर, म्हाका खबर, हांवें सांगलें एकच मिनट, 27 किलो आसा. स्पीकर सर, हितून नाही विजय बाबू, तू आत्ता भायर वचून पळोवन आयला. हय स्पीकर सर, हांव उलयतां ती उखलपाची नासता, उखलपाची नासता ती. स्पीकर सर, हितून स्पीकर सर, तेणी तो आन्सरान न्हू, तेणी आरोप करतना असो दाखयलो की ते. स्पीकर सर, हांव आतां सांगता न्ही, हांव स्पीकर सर, हांव सांगता. जर तुवें उखलपाची केन्ना केन्ना मराठीनूय उलोवचो आतां. ती पुश करपाची आसा तेणी आतां. स्पीकर सर, येस, तुजी म्हायती सर, तो कोंकणीनूच उलयता. आतां केन्ना केन्ना मराठीनूय उलोवपाची गरज आहा ताका. हय, तूं बरो उलयता तूं. अरे बरो उलयता तूं, हांवें खंय ना म्हटलां. अरे बरो उलयता तूं, हांवें ना म्हणूंक ना. मराठी तूं चांगली बोलू शकतो. तेंच. स्पीकर सर, आमी उलया तेसता तुवें ताका तापयलो नाका बीन म्हणून, नाका म्हणपाक. आहा, ते भायर कळ्ळें. स्पीकर सर, तुमी कंप्लीट करात. स्पीकर सर, आमी आमकां सगळ्या जाणांक खबर आहा ताज्यान जो इन्सिडंट जालो, टॅररिस्ट आयले आनी आमी कोस्टल स्टेट आसा. ताच्या खातीर आमकां इक्विपमेंट जे आसा पळय न्ही, हे प्रिपेर्ड रावचें पडटा. आनी ते पळयल्या उपरांत हांव मुद्दामून पळोवपाक गेलो, तुमी पळयलां आसतलें, आनी प्रॅक्टिकली तेंच्यांनी करून दाखयलें. जाय जाल्यार विजय फाटल्यान रावल्यारूय जाता, मागीर लागता काय ना तें कळटलें. म्हणजे लागचें न्हू म्हणून आहा रे तशें तें. हांव फकाणां करिना. ना, एक मिनीट स्पीकर सर, हांवें जेन्ना पॉयंट आवट केलें, मुखेलमंत्र्यान म्हाका कितें सांगलें की ती 27 किलो न्ही, तुका आन्सर मेळ्ळा ते रॉंग मेळ्ळा. ते इतले तरी स्पीकर सर, ती 2 तरेची आहा. भितर तुमच्या कॅबिनान जे दवरलां ते 1.5 किलोच्या. तुमी पळयलें धाकटें लाटी. स्पीकर सर,
दोन तरेचे टेररिस्ट अटॅक टेररिस्ट टेररिस्ट अटॅक जेन्ना एक मिनिट स्पिकर सर कसाबान जो टेररिस्ट अटॅक केलो तेन्ना आमी ट्रॉली वयल्यो ह्यो घेवन वतले हांवें 27 किलोचेर हांगा सगळ्यान बॉडी बिल्डर आणि सदस्य विषय आणि सदस्य विषय क्लियर जालो तुका स्पीकर सर माझी 15 मिनटां उरल्या चड उरोंक ना स्पीकर सर आमी अरे एक मिनिट बस सांगता आतां युरी सांग युरी बस मागीर तुका फायनान्साचेर उलोवपाक आसा आनी वेळ एप्रोप्रिएशन बिलाचेर उलयता तुज्यान मागीर सांगता बस बस पोजिशन लिडर डिस्टर्ब करनाका बस बस ते दोन तरेचे आसा सांगता रे सांग आनी सांग मातशें स्पीकर सर ते दोन तरेचे आसा एक म्हणजे पुलिसांनी किंवा जे सेफ्टी घेवन गुळी मारपा खातीर ते फुडें व्हरपाचें आसा ज्या जाग्याची ती 30 आमी घेवन दवरल्या बाकीची जी हातान घेवन डायरेक्टली ज्या जाग्यार लाठीचार्ज जाता किंवा गुणे मारता कोण ती घेवन वचपाची आसा त्या खातीर हांवें तेंय सांगलें आनी तेजी पर्चेज ऑर्डरूय तुमच्या मुखार दवरली हांवें स्पीकर सर हांव जेल ह्या विशयाचेर एक म्हणजे आमी टायम टू टायम थंय रेट मारता मोबायल मेळटा पळय न्हू ते मोबायल सिजूय करता जर थंयसर बाकीच्यो थोड्योश्यो थंयसर हांव टायटन करपाक लायता आमी आतां थंयसर IGPक थंयसर अपॉयंट केला आनी जेलाचे रुल्स बाकी सगळे स्ट्रिक्ट केल्या फक्त एक म्हणजे 100% मोबायल भितरलो बंद करपाक लायता थंयसर जॅमर जाल्यार जॅमर लावपाक लायता आनी मोबायल भितर कसोच वचपाक दिना एक काम करता बट त्याच बरोबर स्पीकर सर आमी थंयसर नर्सरी युनिट सुरू केलो पोल्ट्री युनिट सुरू केलो डेरी फार्मींग सुरवात केलें आमी थंयसर इग्नोचें सेंटर सुरवात केलें जिपाडाच्या वतीन तांकां ट्रेनींग दिता आमी हँडीक्राफ्टाचें रुरल सेंटर सुरवात केलें स्पीकर सर कैदी जे आहा पळय न्हू आतां ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन ह्योय डिग्री घेवपाक लागला एक 2-3% कोण तरी जे म्हणजे जाका आमी म्हणटाले पाड कैदी असतात पळय न्हू ते अशा पद्दतीची कर्मां करीत आसा बट बाकीचे कैदी थंय रावन तेंच्यांनी सुदारचे आनी त्या सुदारपा खातीर तांकां ह्यो सगळ्यो ज्यो आहा पळय न्हू त्यो गजाली आमी करीत आसा स्पीकर सर थंयसर CCTV कॅमेरा आनी बाकीची सेफ्टी जी घालपाक जाय पळय न्ही तितकी आमी घालता स्ट्रिक्टली म्हणजे पयलीं थंयसर फक्त डायरेक्ट पुलीस डिपार्टमेंटांतल्यान तांकां थोडीशी शिस्त कमी आशिल्ली आतां आमी जेल जी आहा पळय न्हू ही डायरेक्टली पुलीस डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत हाडून थंयसर IGP जो आसा पळय न्ही जो जेल इन्चार्ज म्हणून घातला म्हाका खात्री आसा की लेटरा रिप्लाय येईल तुका तुवें सांगलो मातशें तेलंगणा येयता तूं सोले तेलंगणा पुलिसीन जे सांगला स्पीकर सर हय तेलंगणाचे पुलीस जे सांगल्या पळय न्हू म्हाजो DGP तेंच्या कडेन उलयता तेंच्यांनी तशें कांयच आमी जे लेटर केल्या उपरांत तेंच्यांनी ऑफिशियली आमकां कम्युनिकेशन कांयच करूंक ना परत आमी ताका सरळ फाटलेच फावटी तांच्यांनी जेन्ना सांगलेलें इट इज रिलेटेड टू द गोवा म्हणून ताका क्लियर कट सांगलेलें तुज्या कडेन कितें क्लूज आसा आनी गोवाचो कोण रिलेटेड आसा जाल्यार तेजी नांवां धाड तांच्यांनी आमकां टेलिफोनिकली जेन्ना आमचो DGP तेच्या कडेन उलयलो ना आमचे कडेन तसो प्रूफ कांयच ना म्हणून सांगलो आनी रिटर्न तेच्यांनी कांय धाडूंक ना स्पीकर साहेब उलयता स्पीकर सर पब्लीक वर्क डिमांड नंबर 21 ना ते 14 year old गर्ल जे रेप जाल्ले तेजे मागीर इन्क्वायरी सुरू आसा तेजे इन्क्वायरी सुरू आसा आनी तो सुटचो ना हांव सांगता तो सुटचो ना तेकान कितको हे पळय तुका परत सांगता तो भितर हा भितर रावन फोन मारता मोबायल दिला पळय न्ही रे तेजेर स्ट्रिक्टली एक्शन जातली हांव तुका तेय सांगता सुटचो ना तो ताजी इन्क्वायरी केली तेंच्यांनी जी रिक्वेस्ट केल्ली हांव तुका तेय सांगता म्हाकाय सिंपती आसा त्या ज्या चलयेन जो मनीस आमचो एक DYSPच्या अंडर इन्क्वायरी कर म्हणून तो NGO आयलो आनी ह्याच DYSPच्या अंडर तेजी इन्क्वायरी जावनी म्हणून तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केलो त्याच DYSPच्या अंडर तेंची इन्क्वायरी दवरल्या तेंचे NGO जे आसा पळय केसीस हँडल करता ते NGO म्हाका पर्सनली येवन रिक्वेस्ट करून गेला आनी हांवें ती इन्क्वायरी लायल्या ऑलरेडी फोन बंद स्पीकर सर म्हणजे पब्लीक वर्क्स डिपार्टमेंट आयज खरें म्हणजे PWDचेर उलयता आसतना रस्ते बिस्ते सोडून सगळे कला अकादमीचेरूच उलयले म्हणजे कला अकादमी PWDच्या वतीन एकूच ह्याच पद्दतीन सगळे चडशे जाण विरोधकांतले उलयले आमचे सगळे जाण आपआपले बाकीचे डिमांड्स जे आहा पळय हे सगळे दवरले बट स्पीकर सर खरें म्हणजे कला अकादमीचेर हांवें पयलींय सांगलां की आमच्या 3 मेंबर कमिटीचो रिपोर्ट येवपाचो तो तेंच्या मुखार दवरता IIT मद्रास IIT मुंबय हांच्यांनी पयलीं मद्रासान हें केलें मागीर IIT मुंबय इंजिनियरींग कॉलेजचे रिपोर्ट आत्ताच्या घडीक आमी फुडलीं 5 वर्सां ही कला अकादमी त्याच कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान मेंटेन करून घेतले आनी हांवें जशें सांगलां आमी कमिटी जी आहा पळय न्ही हांव म्हाज्या PWDच्या अंडर कलाकारांची कमिटी जे सजेस्ट आसा पळय तेंची घालून बारीक मायनर कितें उरलां आसत जाल्यार तें करून घेता आनी रिपोर्ट आयल्या उपरांत फुडल्या एक फावटी हांवें दवरता हेंय सांगलां स्पीकर सर
हांव PWD गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स कालचे खरें म्हणजे उत्तर दिता आसतना बिल्डिंग्साच्या वतीन हांवें सगळें उत्तर दिलां एम्पॅनलमेंट ऑफ द PWD कॉन्ट्रॅक्टर स्पेशली फॉर अशा पद्दतीच्यो वेगवेगळ्यो बिल्डिंग्स हाच्या खातीर आमी करता म्हटलां डेडिकेटेड टीम फॉर टू प्रपोज फॉर द कॉन्स्टिट्यूट वील लूक आउट द इम्पॉर्टंट बिल्डिंग्स ज्यांची एन्युअल मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्ट आसतलो किंवा ज्यो हेरिटेज बिल्डिंग्स आसतल्यो हाच्या खातीर करता. स्पीकर सर, परफॉर्मन्स बेस्ड कॉन्ट्रॅक्टर विथ द इनबिल्ड मेंटेनन्स हे आमी ऑलरेडी सुरवात केला. NDT स्ट्रक्चरल ऑडिट करपा खातीर वेगवेगळ्या बिल्डिंगेंची आमी सुरवात केला. स्पीकर सर, बिल्डिंग्स पळयता आसतना इमिडिएट आनी बाकीच्यो बेगिनात बेगीन ज्यो बिल्डिंग घेवपाक जाय त्यो स्पीकर सर आमी हातात घेता. प्रायोरिटी ते जुंता हावसा मातशें दी शिफ्ट करपाक ते स्टार्ट करपाक. कितें तें जुंता हावस पळय आहा ते प्रायोरिटी ते पयलीं ते मातशे जाग्यार घाल. जुंता हावस डेमोलिश करून नवीन बांदचें पडटा. बरें पण तेंका अजून बांदपा बट शिफ्ट कर तेंका थोडे आहाय तेजे ऑलरेडी जे भितरले जे हे आसा पळय न्ही लेसी जे रावल्या थंयसर कितलींशींच वर्सां शॉप घेवन ते भायर सरना तेजो प्रोसेस ऑलरेडी चालू केला. त्यांनी लेटरां तांकां काडल्या ते एकदां भायर सरले गा आमी जुंता हावस जे आहा पळय न्हू ते नवीन बांदपाक सुरवात. यू हॅव सेट 600 crores प्रोविजन यू हॅव मेड ड्युरिंग द क्वेश्चन आर टायम. ते मागीर वेर यू पूट ते मातशें शेअर कर मागीर आमकां वीच बिल्डिंग्स आर ऑन प्रायोरिटी बिकॉज 381 आर इन डिलेपिडेटेड कंडिशन. स्पीकर सर, आमी पळयता की तशें पळोवंक वचत जाल्यार फुडल्या 5 वर्सां खातीर आमी जे विकसीत भारत विकसीत गोवा जे म्हणटा पळय न्ही आमकां परत खूब मोठ्या प्रमाणात हेल्प ही केंद्र सरकाराची माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आतां पर्यंत आमकां जवळपास 30,000 कोटी रुपया मेळ्ळ्या आमच्या बजेटाच्या पेक्षा चड आनी फुडल्या 5 वर्सांक परत 30,000 कोटी रुपया गोंयांत जे आहा पळय न्ही ह्या इन्फ्रास्ट्रक्चराक स्पेंड जातले हेजो आमकां विश्वास आसा. जेणे करून नॅशनल हायवे आसतले बाकीचे सगळे हांव तितूर डिटेलान वचना. वेगवेगळे प्रोजेक्ट तुमी सजेस्ट केल्या ओके ते सगळे प्रोजेक्ट जे आसा पळय न्हू घेवपाची आमची तयारी आसा. ओके ते तुका तेजे सीएजीचेर हांव उलयतां. स्पीकर सर, आज ताका सीएजीचेर उलोवपाक ताका फायनान्साचेर आहा तेन्ना उलय हांव तेन्नाय उलयतां. सीएजीचेर हांवें सांगलें मरे सीएजीचेर हांव उलयतां. स्पीकर सर, सीएजीचेर उलोवपा खातीर हांव उलयतां कांयच हरकत ना. स्पीकर सर, आमच्या PWD म्हणजे सिवरेज ट्रिटमेंट हाजेर वेगवेगळ्या हाजेर सगळ्यांनी उलयलां. स्पीकर सर, आमी सिवरेज CO लायन घालप आनी प्लांट चालू करप आनी परत आसा तशें स्ट्रीमलायन करप हे स्पीकर सर आमी सुरवात केला. खड्ड्यांचो विशय बी जो आहा पळय न्ही रे राव सोडयता. स्पीकर सर, हांव STP प्लांटाचेर पयलीं सांगता. स्पीकर सर, आमी सगळी कडले STP प्लांट आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात आमी काम हातांत घेतलां आनी हे STP प्लांट इन टायम बाउंड पद्दतीत करप हे आमी सगळी कडले टायम बाउंड पद्दतीत जे आहा पळय न्हू करता. सिवरेज कॉर्पोरेशनाचे आसूनी किंवा PWDच्या अंडर आसलेले सिवरेज हे दोनूय जे डिपार्टमेंटाच्या वतीन सिवरेजीचें काम सगळें आमी स्पीकर सर करपाक घेता आनी जाता तितके बेगीन हें काम जें आसा पळय न्हू मागीर तें मडगांव आसतलें किंवा तुजें केपें आसतलें किंवा बाकीचे कडले आसतलें हे जे आमी हातान घेतल्या ते प्रोजेक्ट सिवरेजीचे आमी कंप्लीट करता. स्पीकर सर, रिगार्डींग द ड्रिंकींग वॉटर 585 MLD प्रेजेंट आमची डिमांड आसा 40 कॉन्स्टिट्युन्सी म्हणून. प्रेजेंट आमी आत्तां आमकां आसा 40 कॉन्स्टिट्युन्सी म्हणून डिमांड आमची 664 आसा. आमकां जवळपास 79 MLDची शॉर्टेज आसा बट एडिशनल 248 MLD WTP इज टेकन प्रेजेंटली फॉर द एक्झिक्युशन. इट इज इन 193 जे आमी हें सगळें काम वेगवेगळे गांजे शिवोली अस्तोडा मोल्लें पिलन ह्या वेगवेगळ्या हातूंतल्यान 193 MLD जे आसा पळय न्ही हे वॉटर जनरेट करपा खातीर घेतला आनी ताका लागून ही सगळी ड्रिंकींग वॉटरची जी शॉर्टेज आसा ती येता त्या वर्साच्या भितर हे सगळे पुराय कमी जातले. एकूच हे जे एक्सिडंट जाल्ले ब्लॅक स्पॉट तेजेर मातशें सांग. 100 crore पड ते मागलो ते मेळय आनी वॉट इज युअर एक्शन प्लॅन. स्पीकर सर सांगता हांव, झिरो बिलाचेर एकटोय उलयलो ना. 40% लोकांक झिरो बील येता. 16 क्युबिक लिटर जो उदीक वापरता पळय न्ही अरे स्पीकर सर बरें आसता ते कोण उलयना. बस 40% लोकांक स्पीकर सर अरे पावस ज्या पद्दतीत पडला बस सांगता हांव. श्री विजय सरदेसाय,
कंप्लीट करपाक दियात सर ह्या आतांय म्हाका मातशे उलोवपाक दिना. रस्त्याचे मातशे उलोवपा लाय येस कंप्लीट करपाक दियात रस्त्याचेर पास कर मरे आता सगळे रस्त्याचेर मातशे उलोवपा लाय श्रीगंजी वेगस स्पीकर सर सांग प्रेस करता का MLA फंडान हो पयलो मुखेलमंत्री जो MLA पयशे दिवपी 2.5 कोटी रुपया काम केलें म्हणून आमी आनी तेजे आमी एक मिनिट आमी तेजें अभिनंदन केलें आतां सरप्लस बजेट दिलां बाब नरेंद्र मोदी ताका लाडलो म्हणून 30,000 कोटी दिवपाचो आमकां 2.5 कर तें सांगलें तो उत्तर दिना तें दी झिरो बील खंयचें 5 कर म्हणून सांग स्पीकर सर हे सामान्य मनशाक अरे सामान्य मनशा आमी सामान्य मनशाचे लोकप्रतिनिधी आमी लोकप्रतिनिधी सामान्य मनशाचे संजय वेगस कंप्लीट जावन दी या स्पीकर सर अभिनंदन केलें कट मोशनां मूव करून स्पीकर सर माझे म्हणणें आसा आमी रजिस्ट्रेशन ऑफ द वॉटर टँकर सुरवात ते केला वॉटर टँकर बरें हा आमकां पयलीं MLA च्या हातून कितें बरें करपाक दी फाटले फावटी जे 18 दीस आमी काम केलें हांगा पावती लोकांक दी सर्वसामान्यांक स्पीकर सर हे मेन न्ही तुमकां नाका 5 कोटी तुमकां नाका स्पीकर सर तुमकां नाका पयशे विजय सरदेसाय 3 मिनिटं उरला यस 3 मिनिटं उरला आसा तांकां कंप्लीट करपाक दियात दिवपाना स्पीकर अपोजिशन लीडर इरियो आलेमा फायनान्साचेर उलोवपाचो 3 मिनिटं उरले आसा ते कंप्लीट करपाक दियात फायनान्साचेर उलय सप्लिमेंटरी डिमांडाचेर उलय मागीर उलय मरे सप्लिमेंट हांव हेजे PWD तुका लिस्ट आहा आमको लिस्ट ना फायनान्साचेर उलय तेन्नाच खबर आहा उलय फायनान्साचेर उलय तूं 8 सोंपयता कितें करतले आमी नरुणा ना मातशे विरेश बाब सप्लिमेंटरी डिमांडाचे उलया ना सप्लिमेंटरी आमी हाजेर फायनान्साचेर उलयले आमी हो आमची कट मोशन ताजेर आहा वाडोवचें म्हणून हेजेर उलयले ना सर ताणें 2.5 कोटीचे 5 कोटी दिवचे हे आमी तेजें अभिनंदन केलां तितलें तर ताणें एक्सेप्ट केलें सगळे पाय 1 2 3 4 जण बसले बसात बसून जालें बिसा युरिया लेमाव सर तुमकांय जाय आसतलें न्ही तुमकांय जाय न्ही ते युरिया लेमाव 5 कोटी दिल्ले नाका तुमकां स्पीकर सर हांव ताका ते लास्ट सांगता एक युरिया लेमाव अपोजिशन लीडर स्पीकर उबो रावले नंतर हावजाचो रूल आसा तुवें बसपाक जाय तूं बसना तो बसलो हांव उठलो तो बसलो तूं बस स्पीकर उबो रावलो तेन्ना हांव तो बसलो हांव उठला बस बसून घे बस तुगे जाल मुठा बस बसून घे 2.5 कोटीचे सांग मरे एक मिनिट बस सांगता मागीर बसून घे आमकां उलोवपा दी मातशें आतां अरे हांव सांगता तूं म्हाकाच उलोवंक दिवना तूं 1 वर उलयला हांव एक वर उलयलो ना स्पीकर सर अपोजिशन लीडर बसून घेयात रजिस्ट्रेशन ऑफ द टँकर स्पीकर सर आमी लॅब जे आहा पळय न्ही खूब मोठ्या प्रमाणात वाडयला PM गतीशक्ती हे ई मॉड्युलाचेर आमी सगळे रोड्स जे आसा पळय PM गतीशक्तीचेर येवपाक जाय 1 ॲप फॉर ऑल द सर्विसीस PWDन आमी एक्टिवेट केला CM हेल्पलायनूय बी आमी एक्टिवेट करता तेज्या अंतर्गत जातले स्पीकर सर रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर जे खड्डे पडल्या पळय सगळ्याक न्ही ते सगळे खड्डे आमी इन टायम बाउंड ते सगळे खड्डे बुजयता पावस हे पळय स्पीकर सर टायम बाउंड म्हणजे 1 मिनिट कंप्लीट करपाक दिया मरे विजय सरदेसाय स्पीकर सर आमकां पावस मातसो कमी जाल्या उपरांत 1 म्हयनो तरी जायो अरे बाबा हय बस बाणावलेचो तेच ओके स्पीकर सर तांच्यांनी सांगता आसतना आमची रायट्स आनी बाकीचे सगळे जे आसा पळय न्हू उदक 24/7 त्यांनी म्हटलां तशें 4 वरां उदीक आमी दिवपाचो प्रयत्न करता आनी 100% 4 वरां उदीक मोठा 2 वर आहलो मग मुरमुगांवांत 4 वरां रे बस बस 4 वरां तो 2 वर मुटालो अच्छा काबराल हेच दिसता काबरालूय 4 वर मुटालो 4 वरां दिता दिसता पोत येता राव रे ते दाखोव नाका रे स्पीकर सर ट्राफीक सायन बोर्ड आनी बाकीचे सगळे लाखयता बस पुढे सांग स्पीकर सर ताका बसपाक लाय येस अरे MLA लेड 2.5 कोटी असली मरे हे उदका मातशें सांग हे खोला उदका मातशें सांग मागीर सांगता आतां कांय सांगना हेजे कांय उलयलें ना स्पीकर सर हेजे मातशें उलय चीफ मिनिस्टर मातशें Speaker sir, I think the members of the opposite side don't want to listen to the reply.
I think you should put the demands to vote and finish it. एकच मिनिट म्हाका 5 मिनटां दी. स्पीकर सर, विजिलन्साच्या We want our केसीच्या problems to be solved. Honorable Minister, we want our problems to be solved. It is almost 1 minute. Sir, But Chief Speaker, Minister sir. is not coming to the point. Chief Minister is not coming to the point. अल्टर्नेटिव्ह कोस्ता बसून घेत. स्पीकर सर, विजिलन्स केसीस ज्यो आहा पळय न्ही टायम टू टायम विजिलन्साच्यो केसीस सगळ्यो घेयत आसा आनी विजिलन्साच्यो केसीस अपडेट करीत आसा. दॅट डिपार्टमेंट आनी लोक आयुक्त आपल्या पद्दतीत काम करता. तेजेर आनी हांव व्हडलें कांयच उलयना. स्पीकर सर, होमगार्ड स्पीकर सर, होमगार्ड फक्त आता 1 मिनिट म्हाका 5 मिनटां डिस्टर्ब करू नका मागीर सांगता. होमगार्ड स्पीकर सर, एक मिनिट बसून घ्या. स्पीकर सर, हय घेता चल. स्पीकर सर म्हज्याच सरकारान फ्रिडम फायटराच्या चिल्ड्रनाक जे आहा पळय न्हू, स्पीकर सर म्हाका डिस्टर्ब करू नका म्हणून सांग. स्पीकर सर, फ्रिडम फायटरांच्या भुरग्यांक आमी सगळ्या जाणांक नोकऱ्यो दिल्या. आतां थोडी जाणां उरल्या, तांकां जाता तितके बेगीत, कारण 63 वर्सां जाली आनी टायम टू टायम 3 फावटी हेजे ओपन केला. तांकां उरलेल्यांक आमी नोकरी दिता आनी तांचे उरलेले सगळे डिमांड हे आमी पास केले. CM sir, Speaker sir, under Rule 16, I move that the sitting of the House be extended by 1 hour. Sitting of the House extended. Sitting of the House extended by 2 hours. 1 hour. Those who are in favor. Yes. Those Those in favor, ayes. Yes. Yeah. Sitting of the House is extended by 1 hour. जाली 8 जाली. स्पीकर सर, त्या खातीर लॉटरीज आसतले, फायनान्स आसतले, तेंच्यांनी काय उलोवपाक दिवंक ना. ओके, तांकां उत्तर नाका आशिल्लें. ओके, हय. स्पीकर सर, शेवटी सगळें सांगता आसतना हांव फक्त हो कंप्लिटली आमचें सरकार जे ते अंत्योदय, ग्रामोदय, सर्वोदय ह्या तत्वाचेर चलता. सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आनी सबका प्रयास ह्या हातूंतल्यान म्हाका दिसता हे डिमांड सगळे पास करचे. सर्वे पी सुखिना, सर्वे संतु, सर्वे निरामया, सर्वे भद्राणी पश्यन्तु, मा किंचित दुःख मायू पत्सु. Yes. Yes. उलोवपाक दिवंक ना. उदय आमी आतां हांव दिल्ल्या वळेरे 15 वेल्या मागण्यो क्रमांक 5, 6, 17, 18, 21, 22, 23, 25, 26, 30 आनी 32 वेल्यो कपात सुचोवण्यो सभाघराच्या मतदानाक घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आतां हांव वळेरे प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 5, 6, 17, 18, 21, 22, 23, 25, 26, 30 आनी 32 सभाघराच्या मतदानाक घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 5, 6, 17, 18, 21, 22, 23, 25, 26, 30 आनी 32 मंजूर जाल्यो. 2024-25 वर्साच्या अर्थसंकल्प जोडून आशिल्ल्यो गोंय विनियोग क्रमांक 2 विधेयक 2024 मांडपाक विचारांत घेवपाक आनी मंजूर करपा खातीर आतां मुख्यमंत्र्यान गोंय विनियोग क्रमांक 2 विधेयक 2024 सभाघरांत दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. हय, डिमांड जाली न्ही. Appropriation bill. Sir, I request to move the motion to introduce the bill number 14 of 2024, the Goa Appropriation number 2 bill of 2024, 2024 relating to the budget for the grant for the year 2024. प्रश्न असो आसा विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I request to move that the bill number 14 of 2024, the Goa Appropriation number 2 bill 2024 related to the budget for the grant for the financial year 24-25 be taken into consideration. Yes. गोय विनियोग क्रमांक 2 विधेयक 2024 सभाघरांत मांडला. माननीय मुख्यमंत्री विधेयक मांडपाक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडलो. येस कन्सिडरेशन. येस. हांव उलयतां आतां कन्सिडरेशनाचेर. स्पीकर सर, हेल्थाचेर जेन्ना आमी उलयतना आज जे कंडिशन GMCचे जे आमी हायलायट केलां, इट इज इन सारकें डिलॅपिडेटेड कंडिशन. थिंगा बारीकशें जरी तर चोयल्यार स्टाफ क्वॉर्टर सारके नाय. थिंगा सुविधा इतली इम्प्रुवायज करपाक जाय. म्हाका दिसता
हूंय ना हूंय मुखेलमंत्रीन हे बेगीन हे ग्रांट्स जे दिवपाक जाय बेजिकली हॉस्पिटल जे ऑपरेशनां जावपाक जाय सारकी थिंगा हूंय ना हूंय पेशंटाक त्रास जाता बिकॉज सर जे ST SC जे पोस्ट ग्रॅज्युएट मेडिकल सिटाचे जे प्रॉब्लम आहा हे सुटावे तेमी करपाक जाय साऊथ गोवा हेल्थ सर्विसेसाचे उलयतना साऊथ गोवाचे जे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आहा इट डजंट हॅव प्रॉपर मेडिकल फेसिलिटीज नो स्पेशलायज्ड डॉक्टर केन्ना मुखेलमंत्री हेजेर लक्ष घालतलो काय कितें बिकॉज जेन्ना हेल्थ केअर फेसिलिटीज जे पडे आहाय विथ रिगार्ड्स टू मेडिकल इक्विपमेंट्स आमी इक्विपमेंटाचे उलयतना जायते हे दुसरे हेल्थ सेंटर जे आहाय ह्या हेल्थ सेंटराचे मुखेलमंत्री चोयतलो काय कितें आमकां आश्वासनां दिले बट स्पेसिफिकली कॅट लॅब जे दक्षिण गोंयांत जे जावपाक जाय न्युरो सर्जरी लॅब आतां तरी उलोवपाक बिकॉज आतां जे मलेरिया जाता चिकन गुनिया जाता डेंगी जाता हें वाडत आसता आनी हूंय ना हूंय डिपार्टमेंट इज नॉट लुकींग एट इट with regards to speaker sir with regards to fisheries हुई ना हुई जे फिशिंग जेटी वी हैव हायलायटेड बेटलां जी जेटी आहा दुसरे ज्यो जेटी आहाय ह्यो म्हाका दिसता परिस्थिती इज गोईंग फ्रॉम बॅड टू वर्स मालीम जेटी आहा हे सगळें आनी आमकां आयकूं येता प्रायवेटायज बी करूं भोंवताले म्हूण तें प्रायवेटायज करपाक आम रस्त्यार येतले हें तूं मंत्री हांव सांगपाक सोदतां कुट्टाड तूं करूं भोंवता आमदार येयला रस्त्यार आनी आमी येतले बिकॉज सर बेजिकली जी फ्यूल सबसिडी आहा फिशरीजाची हे तो मंत्री करतलो काय कितें इज अ बीग थींग बिकॉज रेव्हेन्यूचे उलयतना म्हाका दिसता जे डिजास्टर मॅनेजमेंटाचे जे सेल आहा आमी सदांच म्हणलां की दीस इज सेल्फ अ डिजास्टर वेदर ऑनरेबल मिनिस्टर वील लूक इन टू इट वेदर चीफ मिनिस्टर हे फंड्स जे तुका प्रोवायड केलाय डिजास्टर मॅनेजमेंटाक कसलें प्रोविजन केलां वॉट एक्झॅक्टली सेकंडली जे म्हाका दिसता बेजिकली जे स्क्रॅप यार्ड पॉलिसी करपाक स्क्रॅप यार्डाची आमी उलयले स्क्रॅप यार्डाक कसली परिस्थिती पॉलिसी येवपा बट सद्या हो स्क्रॅप सारकें जे हेझर्डस वेस्ट बीन तो आहा बिकॉज इट इज लायक अ टिकींग बॉम्ब हूंय ना हूंय म्हाका दिसता वी हॅव फेल्ड सायन्स एंड टॅक्नॉलॉजीचे उलयतना जे रेव्हेन्यू मिनिस्टर आहाय हूंय ना हूंय हे सायंटिफीक हँडलिंग एंड मॅनेजमेंट ऑफ दीस गार्बेज बेजिकली इज लीड ऑल अक्रॉस द हायवेज वयत थिंगा हें दिसती पडटा ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचे स्पिकर सर आज जे एक्सिडंट आमचे मुखेलमंत्री उलयले ना की एक्सिडंट ज्या पद्दतीन जाताय ऑलमोस्ट 95 ब्लॅक स्पॉट्स आयडेंटिफाय केलेले आहाय हे 100 करोड जे बाब नितीन गडकरीन सांगलेलें इज रिक्वायर्ड फॉर दीस हे केन्ना जातले कित्याक इफ यू लूक प्रत्येक दिसाक इतले एक्सिडंट जाता ऑलमोस्ट 900 इन द लास्ट 6 months and there have been so many इतले जा मेले तेच भायर सिरियसली हें जाता स्पिकर सर हूंय ना हूंय म्हाका दिसता हेजेर ह्या सरकारान प्रोविजन केलां काय कितें जे विथ रिगार्ड्स टू पंचायत जे टायमली ग्रांट्स पंचायतीक मेळपाक जाय ते टायमा मेळ्ळाय ओल्ड गोवा बंगलो आमी सदांच म्हणटा हो ओल्ड गोवा जो इलिगल बंगलो आहा आतां आमी सेंट फ्रांसीस झेवियराचे फेस्ताची तयारी करताय which I believe you have tried to invite the Pope. I don't know, आमचो रुदॉल्फ म्हूण लावलो ऑलरेडी तो चिंबेलांतल्यान येतलो म्हाका खबर ना आय एम नॉट शुअर हू हॅज गिवन द चीफ मिनिस्टर शूड क्लॅरिफाय इज द पोप कमिंग टू गोवा येता आमी आपयला मात तो अमूट ऑलरेडी चिंबेलांतल्यान बी पास जात न्हू हांगा 8:30 पर्यंत म्हटलं न्ही हां ती सप्लिमेंटरी डिमांड 8:30 पर्यंतूच ये न्ही हायपोथेटिकल सिट्युएशन appropriation but this because जे म्हाका दिसता several burial grounds this government has failed आमी तुमचे जे आम सांगलोलें एड्युकेशन डिपार्टमेंटान स्पेशली तुवें लेटरूय दिल्या सेंट फ्रांसीस झेवियर भाटपाड हे तुवें अप्रुवल दिल्या की तांकां ते ग्रांट्स मेळचे म्हूण म्हाका दिसता स्पीकर सर परत पळय तुमी हांगासर आतां हे परत एप्रोप्रिएशन बील आसा परत बजेट आसा बजेट अरे हांव उलयतां तूं इतलो उलयला पांच मिनटां हांव उलयतां बरे उलयता बरें तूं परत सगळें उलयता 8:30 पर्यंत आसा म्हाका 5 मिनटां दिवचो ना एक 5 मिनटां सोंपयता म्हाका 10 मिनटां तरी दिया ना 5 मिनटां सोंपयता एप्रोप्रिएशन बील आनी बरें 5 मिनटां सोंपयता
स्पीकर सर अरे सोपयता म्हणटात परत स्पीकर सर ते परत आज सांगतले मुखेलमंत्रीन क्लियर केलं ना पण जे time आम्ही पळयात. जे आम्ही भोमाचे उलयतना ते तुवें पोट सांगिल्लें बाबा. गोंयांत स्वयंपूर्ण करू भोंवता पुलीस स्टेशनान जे नोटीस काढली ते पुलीस डिपार्टमेंट सांगिल्लें की देर इज ड्रग्स मुव्हिंग अराउंड इन द पुलीस स्टेशन हेजेर जाप दिल ना सी द पुलीस आर वर्किंग हार्ड हुंय ना हुंय हे कित्याक स्वयंपूर्ण तूं करू भोंवता तुवें आमकां सांगपा जाय स्पीकर सर श्री विजय सर तुझे कितें आसा मेन्शन बाल रथाचे जेन्ना उलयत 2 मिनटां खबर कोता स्पीकर सर 15 मिनटां घेतली तुवें अरे तूं आतां उलय म्हूण सांगतालो स्पीकर सर एक मिनट एकू पॉयंट घाता स्पीकर सर बाल रथाचे जे आहा बाल रथाचे दिस इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट ह्यो बस तूं प्रोविजन केला इन द एड्युकेशन हे हॅव यू मेड प्रोविजन इन टू इट फुडें वचया प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें काय कितें जेका मान्य आसा ताणें सप्लिमेंटरी डिमांडाक उलयता मान्य आसा ताणें म्हणचें जालें जेका मान्य आसा ताणें म्हणचें जेका मान ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात आतां हांव विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करता विधेयकाक दुरुस्त्यो नात प्रश्न असो आसा कलम 2 आनी कलम 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 आनी कलम 3 परिशिष्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो Sir, I request to move that Bill number 14 of 2024, the Goa Appropriation number 2 Bill 2024 relating to the budget for the grant for the year 2024 be passed. Sir, total receipt, sir, एक minute, I'll explain that total receipt is 26,465 crores. Total expenditure 26,855 crores. Revenue surplus budget is 1,720 crores. Fiscal deficit is 3,149 crores, which is as per the FRBM limit. Gender budget is placed for the first time in the assembly. Almost 30% of the total budget of the 13th department is provided to women. The various reform and fiscal management measures has yielded in the desired result and which are also noted and appreciated by the CAC. The change cannot be brought overnight or within a year, and it is a long process, and we are the confident and we will achieve all the targets as required under the FRBM Act and in the years to come. Hence, the appropriation bill pertaining to the full budget be passed. Yes. प्रश्न असा असा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें गोंय विनियोग क्रमांक 2 विधेयक 2024 मंजूर जाल्यात 2024-25 वर्साच्या अनुदानाच्या पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच सादरीकरण भासाभास आनी मतदान 2024-25 वर्सांच्यो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच मुखार मांडचो Sir, on the recommendation of the Honorable Governor, I present the supplementary demand for the grant for the year 24-25, first batch. आता आमी 2024-25 वर्सांचो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच घेवया आता मुख्यमंत्र्यान जाप दिवची Sir, I request for the leave to move the motion to introduce the bill number 15 of 2024, the Goa Appropriation number 3 Bill 2024 relating to the supplementary demand for the grant for the year 2024 be passed. Yes. आता 2024-25 वर्सांचो अनुदान पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच सभागाच्या मतदानात घालता इंट्रोड्यूस करून ना हांवें पास म्हणूंक ना सर आय इंट्रोड्यूस द बिल आय इंट्रोड्यूस द बिल हांव फक्त सांगता मरे सर आउट ऑफ टोटल सप्लिमेंटरी I had introduced the bill. No, you said pass करची म्हणून. No, introduce the bill. आता 2024-25 वर्साचो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच घेवया ओके माननीय मुख्यमंत्री Sir, let them discuss. Yes. Discuss करून. हांव पुलो न्ही हे आतां तुजे सप्लिमेंटरी डिमांड्साचें कन्सिडरेशन हय स्पीकर सर एक इशू हांव मुखेलमंत्र्याचे नजरेक हाडूंक सोदतां हें म्हाजें आयका मुखेलमंत्री स्पीकर सर गेले खूब वर्सां जालीं आमचो 100% एक्सपोर्ट JNPT पोर्ट मुंबयच्यान जाता मॅन्युफॅक्चरींग आनी जे प्रोडक्शन जे सगळें गोंयांत जाता तें मुंबयच्यान एक्सपोर्ट जाता गोंयांतल्यान एक्सपोर्ट कितें जाता फार्मा सी फूड आनी कोण एक्सपोर्टर आहा ते
ते बाय रोड JNPTन व्हरता आनी JNPTंतल्यान एक्सपोर्ट जाता. सो तुका GST वता आनी क्रेडीट ऑफ एक्सपोर्ट म्हणून जो आहा तो तुका मुर्मुगांव पोर्टाक मेळूंक जाय आशिल्लो तोय तुका चुकता. सो स्पिकर सर JNPT आमचे कुस्तार वयर जाता. पयलीं आतां आमी फॅक्टरीचे वर्कर भायल्यान हाडटात, आमी रॉ मटेरियल भायल्यान हाडटात आनी आमकां GST मेळना. सो हाजेर म्हाका दिसता हें नवें इशू हो तुवें चिंतपाक जाय, कित्याक गोंयची फार्मास्युटिकल इंडस्ट्री एक्सपोर्ट करता JNPTंतल्यान. सो फायदो आमकां कांय जायना. हो बेनिफीट तुवें घेवपाक ट्राय करूंक जाय. स्पिकर सर दुसरो एक इशू आहा जो आमी हावजान, आतां हावजान आमकां 5 स्टाफ आहात, वॉच एंड वर्ड स्टाफ, जे गेले 10 वर्सां जाले रेगुलरायज जावंक ना. ते आमची कुयदाद घेतात, तुजी कुयदाद घेतात, तुजी काळजी घेतात. पूण आतां तांकां पयलीं बरें दिसूनी मरे, सगळ्यांचे आमी वाडयतात, आमी 2.5 कोटींच्यान 5 कोटी कर म्हणलें, तांकां तरी रेगुलरायज कर. म्हाका दिसता एक अश्युरन्स जाय मुखेलमंत्र्यान करूंक जाय आनी स्पिकरानूय करूंक जाय की हे लोक आमचे हांगा आमकां कुयदाद घेतात, तांचे तरी आमी चिंतुया. स्पिकर सर अप्रोप्रिएशन जेन्ना करता आमी आनी हे सप्लिमेंटरी डिमांड्स पास करतात तेन्ना आमचे इशू कितें आसता की फंड जे सरकाराक जाय ते इफेक्टिवली प्रॉमिसीस आनी कमिटमेंट्स मुखेलमंत्री आनी दुसऱ्या मंत्र्यांनी केल्या हे पास जावंक जाय. हें करपा खातीर जी इंटेन्शन आहा ताजेर आमी जर पळयलें जाल्यार अशें दिसता की सरकाराचो 2022-23 तुमी 3,763.82 crores मोडले. तुमचो बजेट एस्टिमेट आशिल्लो 36% अप इन 23-24 5,145.82 crores. तो ड्रॉप जालो 4,989 crores इन 24-25. फ्लक्च्युएशन जी जाता हें कित्याक जाता तें कळना. स्पिकर सर एडवर्टायझींग बजेट हें गेले वर्साच्यान 72 crores देंवलां, पूण लोकसभा इलेक्शन बी जावन आतां हें कमी जावंक जाय. हें आतां वाडत परतें गेलें जाल्यार तें आमी परते इव्हेंट्स म्हणून बोवाळ मारचो पडटलो. ग्रँट इन एड स्पिकर सर 1,228.73 crores आशिल्ले तो ड्रॉप जाला 906.19 crores. हें डबल इंजीन खंय वता. आमी एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूटांक, ऑटोनॉमस बॉडीज, NGOs, सेल्फ हेल्प ग्रुपांक कितलो आदार जाता तो कळपाक जाय. स्पिकर सर बजेट हेड इंट्रस्ट म्हणून जो आहा तो रायज जाला फ्रॉम 1997 crores to 2050 crores. Repayment on borrowings is estimated at 1,779 crores. In comparison to the actual expenditure two years ago, it was 1,202 crores. Speaker sir, अशें जर सगळें पळयलें जाल्यार मेजर आनी मायनर वर्क्स फकत 5% वाडल्या. म्हणून अशें जर दिसता की स्पिकर सर पॅटर्न ऑफ बजेट एलोकेशन एंड रिक्रुटमेंट इज वॉलेटायल एंड अनप्रेडिक्टेबल. एडवर्टायझिंग एंड पब्लिसिटी ऑन मेजर एंड मायनर वर्क्स आर द डार्लिंग्स ऑफ द गव्हर्मेंट. स्पिकर सर हे सगळे मिसएडव्हेंचर्स जे करतात आमी ते फुडें आमकां केन्ना तरी बुसतले. आज CAGन सांगिल्लें आहा की 30,000 कोटी रुपया आमचें डेट जाल्लें आहा. स्पिकर सर हाजेर उलयल्यार आमकां बरें दिसना, आमकां म्हणजे दुखता. सो स्पिकर सर जॉब्स जेन्ना येता हांव मागता एक डिमांड करता की HR डिपार्टमेंट आसचे सगळे डायरेक्टरेटान तातूंत एम्प्लॉई रिलेटेड इश्यूज हे क्लियर कट कळपाक जाय. कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स डिपार्टमेंटान 2 ग्रेड C पोस्ट आहात. हेड क्लर्क्स, मरीन इन्स्पेक्टर्स बोथ आर फिल्ड थ्रू प्रमोशन्स फ्रॉम अपर डिव्हिजन क्लर्क्स. स्पिकर सर एक UDCक 5 वर्सां एक्सपिरियन्स जाय पडटा मरीन इन्स्पेक्टर जावपाक, 3 वर्सां लागता हेड क्लर्क जावपाक. इनिशियली बोथ दीस पोजिशन्स एट द सेम पे स्केल, but with the implementation of the 6th pay commission, head clerks receive higher salary, higher pay scale and had promotional opportunities unlike the marine inspectors. Speaker sir, repeated representations marine inspectors have been denied the pay parity with head clerks and they have now approached the courts to seek equal pay. All these unresolved issues, Speaker sir, maka dista captain of ports has to proceed with the promotion with the ongoing concerns of the marine inspectors. Speaker sir, तुम्ही एक लॉंग सेशन घेतलें ताजेर तुमचें हांव अभिनंदन करता. आमकां खूब उलोवपाचें आशिल्लें, आमकां टायमूय दिला तुमी ना न्ही. ताजेर आमी सर सगळ्यांत चड टायम जो आहा पळय न्ही तो खरो म्हणजे हेणी घेतला. आनी टायम घेतलो तरी आसतना एक मिनिट अरे आतां डिस्टर्ब स्पिकर सर कायदे सगळे सांगतात तेणी आतां फक्त सप्लिमेंटरी डिमांड आहा पळय न्ही तेजेरूच उलोवपाक जाय आसलो. तो स्पिकर सर एक मिनिट सगळे उलोवपाक लागले. स्पिकर सर कितें उलोवप म्हणटा पळय एक मिनिट स्पिकर सर एक मिनिट. स्पिकर सर म्हाका दिसता हें बजेट इज पुअरली डिझायन्ड. हें सांगता तें ताका आवडना. स्पिकर सर आमकां एक क्रायसीस जावपाची आहा. आतां आमचे बाब हालेश सिकरान तें क्लायमेट चेंजाचें एवरेज फोरकास्ट उलयल्यात. बट वी आर हॅव्हिंग अ क्रायसीस. स्पिकर सर एक मिनिट आयक.
सिल्वर लायनींग इतलेंच आहा की आमकां गोंयांत एक सिव्हिल सोसायटी आहा Yes. तुम्ही कितेंय कायदे गोंय व्हरून विकपाक पास करतात ते लोक उठतात आमचेर चेक हाडटात म्हणून गोंय नाका तो विषय साडेआठ जाय तेली स्पीकर सर सप्लिमेंटरी डिमांडाचेर उबो रावला आतां स्पीकर सर पुलिसाचे सप्लिमेंट मागला हो म्हाका एकूच क्वेश्चन आसा तो म्हणजे जो डुप्लिकेट सोरो विकता आतां हो तुमकां हांवें टेबल केला सीडी टेबल केला हेजेर एक्शन जातली काय ना नाल्यार हांव तो व्हिडिओ व्हायरल करता डुप्लिकेट सोऱ्याचो स्पीकर सर आणि सप्लिमेंटरी डिमांडाचेर उलय म्हणून सांगतो सोंपलो हो ना पुलिसाची सप्लिमेंटरी घेतला घेतल्या स्पीकर सर कितलेशे लोक जे आसा ते मरता स्पीकर सर आणि व्हेरी इम्पॉर्टंट स्पीकर सर दुसरो स्पीकर सर दुसरो पॉइंट आसा स्पीकर सर म्हाका ना सीएमान आन्सर करपाक जाय समज ना तुम्ही एक्शन घेतले काय ना एक्शन घेतले काय ना होय प्रश्न पडटा कंप्लेन आसा तू उलयतलो स्पीकर सर कंप्लेन आसा जे सर लेजिस्लेचर स्पीकर सर लास्ट पयलोच आहा स्पीकर सर क्लॅम्पिंग करता एक युरी मासरो स्पीकर सर पंचायत कांदोळे पंचायत आसा स्पीकर सर ते क्लॅम्पिंग करता पुलिसाक लागता अरे पुलीस अरे बाबा कांदोळेची पंचायत हांगा क्लॅम्पिंग करता ट्रॅफिकाक हांव फुडें वता पुलिसाचो सप्लिमेंटरी आसा लेजिस्लेचर सेक्रेटरिएटाचो एकूच पंचायत राज एक्टान आसा Speaker sir, supplementary demand already passed. Where is supplementary demand? अरे लेजिस्लेचरचे 2024-25 वर्सांचो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो स्पीकर सर एग्रीकल्चर मान्य आसा ताणे हय म्हणजे स्पीकर सर 8:30 पासून उलोवपा जाता तू कित्याक गाय सभागृहात सादर केल्ले 2024-25 वर्सा अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच मंजूर इतलो फास्ट करपाचें काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणजे जेका मान्य ना ताणें ना म्हणजे हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें 2024-25 वर्सांचो अनुदानीत पुरवणी मागण्यो पयलो बॅच मंजूर जाल्यात 2024-25 वर्साच्या अनुदानीत पुरवणी मागण्यांक जोडून आशिल्ले पयलो बॅच गोंय विनियोग क्रमांक 3 विधेयक 2024-25 मांडपाक विचारांत घेवप आनी मंजूर करपाचें स्पीकर सर आतां मान्य एक मिनिट आतां माननीय मुख्यमंत्र्यान विनियोग क्रमांक 3 विधेयक 2024 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो सर आय इंट्रोड्यूस द बिल प्रश्न असो आसा विधेयक मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात माननीय मुख्यमंत्री Sir, I request to move that bill number 15 of 2024, the Goa appropriation number 3 bill 2024, गोंय विनियोग related to the supplementary demand for the grant for the year 2024-25 first batch be taken into Yes. consideration. गोंय विनियोग क्रमांक 3 विधेयक 2024 सभागृहात मांडला मुख्यमंत्र्यान विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Sir, I request to move that bill number 15 of 2024, the Goa appropriation number 3 bill 2024, related to the supplementary demand for the grant for the year 2024-25 first batch be passed. Speaker sir, हांव फक्त प्रश्न प्रश्न असो आसा विधेयक विचार उलयता सगळे आमकां उलोवपाक दी मरे हांव मरे केन्ना उलोवपाचें तें सांगता हांव राव धांवताय रे तुमी हांव मरे सांगता हांव आतां उलयता विधेयक विचारून घेवपाचो प्रस्ताव मांडलो न्ही 2 मिनटान उलय आतां उलय हांव पयलीं सांगता अरे पयलीं सांगता मरे Speaker sir, total 894.43 crores supplementary grants आसा हितूंतले 252.69 crores of rupees ही एक म्हणजे ती कॉन्टिजन्सी आणि सरेंडर केल्या हाज्या खातीर आसा बट एक्चुअली सप्लिमेंटरी जी आसा ही 641.74 crores भितरले कॅपिटल डेव्हलपमेंट वर्क फॉर इलेक्ट्रिसिटी WRD, PWD, RDA, अर्बन डेव्हलपमेंट इन ऑल कॉन्स्टिट्युएन्सीज इज 365 crores. Investment in Konkan Railway is 16.85 crores. Health infrastructure is 50 crores. Tourism activity and arbitration award is 77.57 crores. Special assistance to the state for the urban infra is 38.95 crores. For solar rooftop program is 20 crores and other miscellaneous expenditure is 73.37 crores. The expected receipts to meet the above supplementary, it is expected as follows. It is an upward revision in the tax devolution in the union budget is 107 crores. Release of the GST compensation, last installment 164 crores. Special assistance to the states grant is 108.95 crores. Additional tax and charges collected from the registration of the GST 163 crores.
from electricity charges and due to the proposed infra is the 60 crores. Over the last 3 years, the difference between the budget vis-a-vis the actual figures are continuously reducing, indicating the disciplined fiscal management and tighter budgetary control. Overall, there should be no major impact on the supplementary on the fiscal deficit, as the majority of the expenditure estimated are from the surrender and additional receipt of the state government. The fiscal deficit of the fiscal deficit may increase by 100 crores, and which will still be within the permissible limit as per the FRBM Act. Further, the majority of the supplementary is for the capital and developmental work across the all constituency. Supplementary and appropriation bill may be passed. Because sir, Yes. दोन वस्तू with regards to legislature secretariat is one thing that I would like to request to you. पहिले स्वाते लेजिस्लेचरचं कसं उलयता? इट इज अ चार्ज. तू उलोवंक शकना, विचार मरे. बरें बरें ओके. सर जे फायनान्साचे जेन्ना उलयतना बेसिकली जे मुखेलमंत्री हांव सदांच सांगता जे आमी वी हॅव टू हॅव ऑस्टेरिटी मेजर्स सेव्ह करूं जाय फायनान्स. 5 मिनटां तूं अरे आतां सगळें तूं डिक्टेशन दिता लोक चोयताय थिंगा सगळें तूं डिक्टेशन. स्पिकरान सांगलें म्हाका उलोवपाक तूं म्हाका तेका सांगता स्पिकराक कितू मिनटी उलोवपा म्हणून. स्पिकर सर हें कितें चलता? स्पिकर सर म्हाका दिसता मातशें जे फायनान्साचें उलयतना आज आमचें जें रीण वाडटा खूंय ना खूंय हें कंट्रोल जावपाक जाय. तूं वॉट प्रिकॉशन्स यू वील टेक, यू गिव अस वॉट प्रिकॉशन्स आनी यू से लोन घेना मो तूं स्पेसिफिकली विथ इव्हेंट्स. हे इव्हेंट्स बंद जातले, पोस्ट फॅक्टो जे पळय आहा हें बंद जातलें. हें कितें बीस तूं मागीर टॅबलेट दिता तें नाका तुगेलें मातशें स्पेसिफिकली तूं दी. कितें विथ फिगर सांगता तुका. कित फिगर पोस्ट फॅक्टो फिगर तुवें चोयल्या आसा हिंगचो सांगात. सांगता तुका हांव. सर, स्पीकर सर, the CAG in the state finance audit report number 3 of the financial year 2024 report काढून पळय. फिजिकल पॅरामिटर्स रेव्हेन्यू सरप्लस जे आसा पळय न्ही अकॉर्डिंग टू द FRBM 21-29 चो 59 आशिल्लो, 22-23 चो it is an 2,400 आसा. It is a target we have achieved. Fiscal deficit 4%. हांव तो इव्हेंट टाइम्साचा स्पेसिफिकली 3.18 आशिल्ले. टार्गेट डायवर्ट को नाका इव्हेंटाचे सांग. मातसो एकूच मिनिट. आउटस्टँडिंग गॅरंटीज बिलो 1,500 crores आशिल्ली पळय न्ही 6,662 आशिल्ली. आमी 405 टार्गेट अचीव केला. आनी रेशो टू द टोटल आउटस्टँडिंग डेट टू द GSDP इट इज द टार्गेट सिलींग आसा 25. आमी 33.21 आशिल्ले. तो रेशो कमी जाता विच इज 31.57. आमी त्या रेशोचेर येतले. एक मिनिट 25%. 2 मिनटांत सोपयता. You have to be below 25. बिलो 25 न्ही. तो 33 आशिल्लो 31 जाला. But that was for 33 allo 25 as per the स्पीकर सर, it has to be 25. deficit GSDP ratio is witnessed decreasing low from 32 trend to 31. over the last 3 years. Speaker sir, your FRBM Act says you have to be below 25%. 1,090 crores. 33 lakh Financial year 89 to 405 crores in a 22-23. ये उरपाटे Sir, the CAG has mentioned that the state government has succeeded in improving the fiscal parameter vis-a-vis the revenue fiscal and primary deficit, which is compared to the previous 4 years. The state government has managed to increase its revenue surplus बटन बुरेल ते तो from 59 crores sir ये अरे स्पीकर सर 2,400 crores. You are 25%. You yourself are saying 25% as per the अरे बाबा, तो FRBM Act. 33 असलो तो 31 झाला. पण 25% is your limit. बरोबर आहे. एक मिनिट. पहिली आशिल्लो तो आता 31 झालो. कितें पयला आहलो त्या रूल मरे तुगेलो FRBM Actचो रेशियो 31 झालो. कितें 31 जालो 31 जालो म्हळ्यार फेल हे 33 31 जालो. आम्ही जे मुख्यमंत्र्याक विचारतात आणि मुख्यमंत्री भलतीच जाप दिता. म्हणजे एकूच मिनटान सोपयता. आमी तुका जाप विचारली. आमी जाप विचारली तुमकां, जनतेचो हिसाब विचारलो तुमकां, पूण तुमी भलतेच कितें तरी गावन गेले. तुम्ही जाऊन गेले. ती कविता जी आपण ती कविता बरीच लागल्या. मला पास करा तुम्ही. प्रश्न एक प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें काय कितें.
जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां हांव विधेयक कलमात सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 आनी 3 परिशिश्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 आनी कलम 3 परिशिश्ट कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 15 of 2024, the Goa Appropriation number 3, Bill 2024-25, related to the supplementary demand for the grant for the year 24-25, first batch be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय विनियोग क्रमांक 3 विधेयक 2024 मंजूर जाला. सरकारी आश्वासना समिती 2024च्या पहिल्या अहवालाचो सादरीकरण अध्यक्ष श्री अलेक्स लॉरेन्स हांणी सरकारी आश्वासन समिती 2024चो पयलो अहवाल सादर करचो. So I present the first report on the Committee of Government Assurances 2024. Yes. सरकारी विधेयक विचारान घेवप आनी ता मंजूर करपा खातीर The Goa Investment Promotion and Facilitation of Single Window Clearance Amendment Bill 2024. माननीय मुख्यमंत्री प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 28 of the 2024, the Goa Investment Promotion and Facilitation of Single Window Clearance Amendment Bill 24 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाल्यात. आतां हांव विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 25 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 25 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. माननीय मुख्यमंत्र्यांनी विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 28 of 2024, the Goa Investment Promotion and Facilitation of the Single Window Clearance Amendment Bill 24 be passed. Consideration. Consideration. पास करून गेलो सर. आमी उलयता हेजी आतां पयले सुवातेर जे सेक्शन 14A, I believe this will lead to conflict of interest because if you allow the board to step up into the jurisdiction of local bodies, basically this is bad for democracy. The powers of the board outside the area of investment promotion board. दुसरें स्पीकर सर, जे section 14B आहा, ह्या sectionan जरी तो चयल्यास because this section gives the power to the board to get a plot of land from GIDC out of turn. जे line in hala, it gives you out of turn. And the GIDC basically will hand over this plot to the board, investor, even outside the investment promotion area. And that's because if any officer fails to comply, this looks more like extortion, I'll tell you why. If he fails within 13 days, because basically the board gets powers to carry out inquiry against him. Means you are telling him 30 days on to dil na, tala tu kaha mo boot. Speaker sir, Adha, you look at section 42 by adding the new clause C, the powers of the head of departments are vested in the board. Same if you look, Speaker sir, je section 43 padhe ha. Itu zori to choila Speaker sir, yeah, important sarke. Yeah, this is to prove, I think, who's the actual chief minister. Speaker sir, the powers of collector, town country planning department and other government departments will be vested with this planning development and construction committee. म्हणजे हे सगळ्या bypass करपाचे, which proposed under this section. This committee, Speaker sir, will enjoy all the powers of the department, including deciding on FAR, FSI, setback required for. Speaker sir. अरे एक मिनिट मला कबार कोणती माहिती तू आन्सर दिया इंग गुलेटिन ना इंग आता सकाळचं उलया
Speaker sir, criteria for grant of convergence and technical clearances. Ye hui na hui choilyar Speaker sir, hejer Mukhyamantri nank sangpa jay. If you look at section 46 on page 13, Chief Secretary and Secretary Industries are part of this committee as well as the board. So what will be the position of review matters when board will decide cases that the committee, as Chief Secretary, is the chairman of this committee? This is one point. Speaker sir, ye jori to choilyar 49A, it is stated that suitable action will be taken. What is this action is not defined. The Honorable Chief Minister looked basically at Speaker sir. This intent is no other than the TCP amendment done earlier and was withdrawn after introduction. Let this be withdrawn because sir, this government, there are many islands of this government. These are many islands they want to create, many layers. How many independent kingdoms are there in this? Because we already have enough. TCP kingdom, IPB kingdom, tourism oasis, MPA of state within Goa, Casino Maharaja. Because how many kingdom with itle sogle Maharaja pade hai, sogle eklo Raja जावपा सोदिता. So hejer maka dista because yes. Select committee to me because we have strong objections. Alu Serera. Honorable Speaker, this bill which has been moved by Honorable Chief Minister, I think was in industries this thing. But I wish to make one statement. If you look at this bill, it is very clear that this bill is showing that there is clear dissensions in the cabinet between the ministers, and I will explain why. Section 21L, you're talking of in principle approval. Please look at section 21L. Which shall be subject to, it says in principle approval means general approval to an investment proposal by the board for facilitation purposes only, it says, which shall be subject to clearances from the concerned competent authorities under the relevant state laws. So it looks like, yes, you come here, but you have to go there. See the other words, or the Planning, Development and Construction Committee, as the case may be. I will come to this now. What is this? Section 43, which is there, which is being brought in this book. At page 8, the section 14 of this bill, substitution section 43. For section 43, the following section shall be substituted, namely, the government may by notification in the official gazette constitute a committee by the name Planning, Development and Construction Committee consisting of, now please look, Chief Secretary, Secretary of Industries, Director of Industry, Chief Town Planner, Director of Health Services, Director of Fire Emergency Services, Chief Inspector of Factories and Boilers, Chief Electrical Engineer, Chief Principal... No, I'm reading all of them because I will make something after that. Principal Chief Engineer, PWD, Principal Chief Conservator of Forest, ex officio, Member Secretary, GSPCB, Member Secretary of Coastal Zone Management Authority, District Collectors of North and South Goa, and Chief Executive will be the Member Secretary of this board. Now see this, it is virtually like a high-powered committee which is being put here. So who will pass things? Now where is the danger which comes? Is the next subsection. Notwithstanding anything contrary contained in any other state law for the time being in force, the Planning, Development and Construction Committee, this committee now, shall have the power to decide and dispose of all applications under the Goa Land Revenue Code, which means now Babush Monserrat is defanged. The Goa Town and Country Planning Act 1974, now Vishwajit is now out. The Goa Regulation of Land Development, Building Construction, that town planning is gone. And the rules and regulations framed thereunder with respect to any area declared to be an investment promotion area. Now see this part. Next subsection. The Planning, Development and Construction Committee with respect to any area declared to be an investment promotion board under section 42. Passing to the first committee only. Pardon? जी पहिली कमिटी जी दिल्या वाचल्या पळय तुवें तातूंतल्यान जाल्या उपरांतूच फुडल्या IPA. No, but I'm coming to that. You have to read the whole thing. What are your powers of this committee? Because it is not saying that this will be a step after this. Here, please look. Shall discharge all the functions which would ordinarily be discharged by the competent authorities appointed under the relevant state laws, including but not limited to. What does this mean? Besides these acts mentioned here,
if we have forgotten to put any act, it is including but not limited to. Please understand this. Which means you are now a monster who is going to eat all the other departments, whether you name them. If you had said limited to, it would have been different. You have said not limit. Which page you mean to say? 11 number? Page 10, subsection 3, which is there. Just before that, above collector. Including but not limited to. By competent authority appointed under the relevant state laws. Appointed under relevant state laws, including but not limited to the functions of. You mean to say what? It is very wide. That means not limited to only this. It can be any act which you have forgotten to put here. Functions under anything. So you are now the monster. If you have said limited to, it ends there. But you have said but not limited to, which means. What word you are saying? I won't suggest. What you are suggesting? And now subsection 4. Subsection 4. The planning and development construction will issue formal order permission upon deciding an application as subsection 2. So that is where the whole thing comes. You were talking of 2 and 3 comes after 2. But 3 is part of 2. It runs along with 2. And then you have 4 where the order is issued. So therefore it's not independent as what was probably briefed to you. It is completely independent. Now please look at it. Now, look at section 55. Now, one thing, I'll just come to this. Before we go to section 55, please look at section 4 of this bill, which seeks to amend section 5. In that original bill original act, you had any investment which is being made, it was thought out that minimum 3 crores and you have to have 3,000 square meters of land. Now, even 200 square meters plot can be defined as an investment promotion board because you're omitting it. Huh? Oh, 5 crores are hatinga. Huh? No, 3,000 square meters of land and 5 crores. You are omitting. The moment you omit this, there is no restriction. Yeah. So what will be investment promotion board? And you will say ease of business, facilitation, and you will pass everything, including 200 square meters, 100 square meters can come. No investment, no guarantee of jobs. I'll explain. You can answer, but this is how it reads. And then subsection 2 of the act is to be removed. Yeah. So, investment promotion board was supposed to be to assist after in principle approval is given. But what we see over here is that this is overriding. Now look at this local authorities. Please look at where the local authorities are coming. Sangtara. Please look at 14A, which is page 4. Notwithstanding anything contained in any other state law in force or in any license or permit, if the board is satisfied that the setting up of a project by the investor outside an investment promotion area, why should you go out? Why should you have jurisdiction? You are talking of notifying an area as an IPA and suddenly your powers are going outside your area? That means you are going to encroach into powers of the constitutional bodies like a panchayat or a municipality. And if it's impeded by a local authority's refusal or delay to grant insistence on conditions which the board considers unreasonable, the board may direct the local authority to grant the said amenity on such conditions that may consider fit. How can they exercise jurisdiction outside the scope and jurisdiction of their IPA area? You are confined to that area. You can't do this. Now look at 14B. Now please look at 14B. This is absolutely high-handed. And I think Reginald will have to sit at home. Yeah. Now see this, how this goes. Notwithstanding anything contained in any other state law for the time being in force, the board may not request, direct the Goa Industrial Development Corporation to allot lands
plots to an applicant out of the quota allotted to special projects as provided in the IDC, whatever sublease transfer regulations, and if the setting up the project by the investor outside an investment process is impeded by the Goa Industrial Development Corporation to formally allot a plot to the investor within a period of 30 days from the receipt of the direction to the effect on the board, which means it's not an IP area, it is an IDC plot in an IDC area. So you have stripped Reginald and his board out of powers, and you are giving directions, and you will say you give it, and he'll have to give it. And now please see why. The board, after conducting necessary inquiry, may recommend to the government to take appropriate discipline. See, and the board shall have power to call for reasons of delay and may, during its meeting, call for necessary information and personal appearance of the concerned officer. The board, after conducting necessary inquiry, may recommend to the government to take appropriate disciplinary action against the concerned person or officer who has failed to allot the land within a period of 30 days from the receipt or direction of this fact, if it is of the opinion that there was a willful defect or wanton negligence in delaying the allotment process. That means you're holding the gun and you say, you give it or I shoot you. Straight off. This is completely overriding your IDC Act. And now, I want to mention one more thing. Supreme Court has now in so many judgments says allotment of lands of the government should be by auction. If it is by auction, there can't be direction. So please understand this. Even IDC will have to allot the plots by auction. Next, we are coming to Section 46, which is being done, page 13. Section 17, can you see that, Section 17, which seeks now to amend Section 46. Review of cases by the board. Notwithstanding anything contained in the state law for the time being enforced, the board may either suo motu or on a reference from any person, officer or competent authority, or an investor, please see this, you will bend now for him, examine any order, direction, passed by any person, officer, competent authority means under those statutes, or the Planning, Development, Construction Committee, and pass appropriate orders as it thinks fit, and such orders shall be final and binding on the Planning, Development, Construction Committee, such person, officer, or the competent authority, or an investor, as the case may be. That means, today a man stands there without permission of conversion. He has no permission, maybe from fire department. Now you will review all these cases. It's not prospective. You can review any case. There's no limitation. Though you will exercise powers today, prospectively, but you can consider cases retrospective cases. Please understand this. So that means you are an omnipotent, omnipresent, and omniscient type of a body, which will encompass everybody, and you will then seek to claim that you are promoting investment, and I think this will just directly be very draconian, and I think there will be an absolute revolt if such kind of bill is passed. I think we should send this bill to the select committee. Let it be considered. Revenue Vegas. Because sir, थोडे भाशेन कोंकणीन मातशें समजता कित्याक आमगे दोतोर ऑलरेडी स्पेसिफीक टॅक्निकल उलयल्लो आहा. बिकॉज आतां जें इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड जें CM चेअर करता आनी वॉन्ट टू बी द सुप्रीम पावर ऑफ द स्टेट after the failed attempt of the TCP minister with the sole intentions of changing the land use of eco-sensitive zones of the state of Goa under the guise of investments and jobs in the state. Speaker sir, 14A जे already mentioned केला हे चोयल जाल्यार power of the पंचायत जे आहा ग्राम सभा जे आहा हे सगळें काबार स्पीकर सर आनी पंचायता power नाय ग्राम सभा power नाय. This is against the constitutional right of the panchayat as well as each citizen of the state of Goa. Speaker sir, IPB cannot and should not take away the rights of panchayats and gram sabhas. The provision may be deleted or amended, Speaker sir, after selling it to the select committee. Speaker sir, in 14B, insertion of section 14B speaks about the board directing the GIDC for allotment of land and plots in the industrial estates. जे भाशेन सांगिलां ते भाशेन सगळे जे power regional लागे आहाय ते काबार ते department काबार and it goes to the IPB and their teams. Speaker sir. The same shall be against the principles laid down by the Honorable Supreme Court while
allocating the public properties that includes lands, plots in industrial estates. The principles of law propounded above by the Honorable Apex Court can be summed. And I have written up a few verdicts, what has been come up, which I will give you in written on the floor of the House, Speaker sir. The amendment to section 42 clause C will allow the PDCC, that is the board, to change the land use of any eco-sensitive zones in the states, barring the ones listed in the Act or the bill. This cannot be accepted, as this will be entirely contradictory to the planning of the state. This is yet another attempt to induce piecemeal changes in the land use of the state, Speaker sir. Speaker sir, finally, also the objection period, which was for 30 days earlier, is now been reduced to 15 days, Speaker sir. So, Speaker sir, I would like to object this bill, let it go to the scrutiny committee. All my objections are in written. Let it go to the select committee, and I would put all my objections in written on the floor of the House, Speaker sir. विजय सरदेसाई. स्पीकर सर, हे बिल ताकतिकेन हाडलां, पूण हे बिल तुमचे गव्हर्मेंटान चीफ मिनिस्टर ऑफ दीस, चीफ मिनिस्टर ऑफ दॅट म्हणटाले तेन्ना खूब जाणांक दुखतालें. हें सामकें क्लियर जाता की IPBचो जो चेअरमॅन आहा तो चीफ मिनिस्टर अबव ऑल द मिनिस्टर्स, आनी कोण ना, हे जावन गेले. कोण आसा ते बाबूश जावन गेलो, विश्वजीत जावन गेलो, रेजिनाल्ड जावन गेलो, सगळे जावन गेले. मोविनान जाल्यार जावन गेलोच दिसता, नाच तो त्या दिसाच्यान. बिल जे दिसा विड्रॉ जाला तेन्नाच्यान दिश्टी पडना. स्पीकर सर, स्पीकर सर, स्पीकर सर, मावीन स्वता बरो ना, तो बरो डॉक्टराकडे गेला. बरो जावचो तो, बरो बेगीन बरो जावचो. गेट वेल सून. स्पीकर सर, बेगीन सिलेक्ट कमिटीक घालया. स्पीकर सर, एक सेक्शन 43 म्हणून हातून आहा, हांव स्पेसिफीक सांगता, मुखेलमंत्र्यान पळोवचें. Notwithstanding anything to the contrary contained in any other state law for the time being in force, once the notification is issued under clause A of subsection 1 of section 42, the government may by notification in the official gazette appoint the Planning and Development Construction Committee. Speaker sir, point 43 mentions issued under clause A of subsection 1 of section 42. But section 42 clause A नाच, म्हळ्यार बिलूच फॉल्टी आहा. चेक कर. कळ्ळें तुका? चीफ मिनिस्टरान आयकलां, तुमी डिलीट केलां. point 43 कितें म्हणटा? इशूड अंडर क्लॉज A ऑफ सब सेक्शन 1 ऑफ सेक्शन 42. पूण तुजे सेक्शन 42 सब सेक्शन 1 क्लॉज A नाच. मागीर खंयचें बिल तें? कितें? वॉट इज दीस रेफरन्स? ताकतिकेन गेला तुमी, फास्ट फास्ट, आनी तो बरवेन तें आन्सर मेळचें ना. कितलेंय जालें जाल्यार बरवेन असलीं बिलां करूंक ना. ही बिलां हायकोर्टान ट्राय जाल्लीं आहा हाजे पयलीं. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हें सेक्शन 5चे एमेंडमेंट जें केलां 5 कोटी रुपया काडून, कोणूय येतलो हांगा. दीस वील बी ए डिजास्टर वेन इट कम्स टू लँड कन्वर्जन. कोणूय वतलो 5 कोटी क्लॉज जेन्ना काडटा, 1 कोटीचे आपूण गॅरेज घालता, तातूंत सावंड प्रूफ करता आनी क्लब घालता म्हणटलो. दितलो परमिशन तूं? कितें स्पीकर सर हें? दुसरें, सेक्शन 14A gives the powers to the board to override local bodies granting NOCs like water, sewerage, power supply. एक कितें तुजी पावर सप्लाय केली, तुज्या मनान कितले येता तें हांव नकळो. मागीर तुज्या मनान कोण येता तो नकळो. ते येता तेय विचारताले, तुंय जावन गेलो. स्पीकर सर, सेक्शन 14B gives powers to the board to override IDC. हो जाल्यार जावन गेलाच. हाका आनी कितें उरतालें तें नकळो. स्पीकर सर, ही प्लॅनिंग अँड डेव्हलपमेंट अँड कन्स्ट्रक्शन कमिटी म्हणटी टॅक्स कलेक्ट करतली, 5 वर्सां आपल्या कडेन दवरतली. हे कॉमीक पळय स्पीकर सर. IDC पयलीं कितें करताली? जमीन प्रायम लँड पंचायतीची जमीन खाताली. थंय मागीर हावस टॅक्स तांकां मेळूंक जाय तो आपूण खाताले. हे आमी कितलेदां बोवाळ मारता. बाबा आले सिकेर आमदार आसतना ताणें बोवाळ मारला की आपल्या पंचायतीक मेळूंक जाय तें मेळना म्हणून. आतां इन प्लेस ऑफ IDC this committee is coming, planning development and construction committee. आनी कितें करतली? पंचायत कितें जातली? पंचायत कंगाल जातली. कंगाल, बोल्सान ना पयशे, पातीशेर जातली. पंचायत कितें करतली? लोकल रेजिडेंटांचे टॅक्स वाडयतली. तुमी तुमचे हांगा मिटर चालूच दवरतले, पूण तुमचे मिटरा खातीर लोकल रेजिडेंटचो हावस टॅक्स आहा तो दोबरा, तिबरा, चोबरा जायत रावतलो. गार्बेज टॅक्स वाडटलो, सगळें वाडटलें. स्पीकर सर, आनी खंयचीच विलेज पंचायत कसलोच प्रोजेक्ट IPBन एप्रूव केल्लो पास करची ना. यू विल स्टार्ट अ सोशल स्ट्रायफ बिकॉज दीस इज अ स्टेट विदीन अ स्टेट. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आतां फुडें या.
सबस्टिट्यूशन ऑफ सेक्शन 43 हे हातून कितें आहा हातून पयलीं फक्त ब्युरोक्रेट आहा निवडून आयिल्ले कोण ना लोकप्रतिनिधी म्हणटा ना आनी आमी हांगा लज नाशिल्ले लोकप्रतिनिधी हें बिल डिस्कस करतात आमकां लज ना आमी कट्टे नाक बुडोवपाचें हें पळोवन आमकां लोकांनी निवडून दिल्या हे कन्स्ट्रक्शन कमिटीन तुजे आहा ते फकत हे बसल्या हे निवडून येवना हे आज हा फाल्यां वतले आनी रिटायरमेंट होम्स घेतले हांगा हे मिटर चालू दवरून कितें उलयता स्पीकर सर हातून कितें आहा ऑथॉरिटी हॅज द पावर्स टू टेक डिसिजन्स अँड डिस्पोज ऑफ एप्लिकेशन अंडर वॉट गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड 1968 गोवा टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग एक्ट गोवा रेग्युलेशन ऑफ लँड डेव्हलपमेंट एक्ट 2008 स्पीकर सर हें कितें म्हळ्यार सगळे जे कायदे हाडल्यात ते कायद्याचे वयर कायदो आमी आतां पास करपाक हातान घेतला स्पीकर सर हातून विलेज पंचायत म्हणटी गेली हातून कितें आहा कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी म्हणजे आहा स्पीकर सर FAR डिसायड करतली आमी रिजनल प्लॅन हाडचो म्हणून हांवें पयर बोवाळ मारलो सारको आड्ड्यो मारल्यो इतल्यो कांय फायदो ना FAR ते डिसायड करतले कोण डिसायड करतलो खंयचे तुजे घरा सायडीन 500 FAR येतली मुंबय येता ती बरें दिसता म्हणटा तो दर्यो ताजे वयल्यान इन्वेस्टमेंट म्हणटा तो हॉटेल बांदपाक आयला तो काजिनो भितर घालता इन्वेस्टमेंट घर आहा येदेशें कांपालाचेर कोणाचें सायडीन येदो व्हडलो तीर वयर चडटलो इन्वेस्टमेंट कोणाक कसलें परमिशन दिवपाक गरज ना ऑथॉरिटी कितें आहा IPB कन्वर्ट लँड एप्रूव प्लॅन्स इश्यू कन्स्ट्रक्शन लायसन्सीस सेटल लँड रेव्हेन्यू कोड केसीस म्हळ्यार मुणकार आनी टेनन्सी केसीस बाब रवी नायकान इतले मुणकारा खातीर आनी टेनंट हाजे खातीर झगडलो तुमी बी जावन गेलो ते कांय ना आतां ही IPB कमिटी डिसायड करतली स्पीकर सर collect fees on behalf of all departments. अरे we are passing a budget. बजेटान आमी आत्तां उलयल्या कोणाक कितले येणावळ आहा कोणाक कितलो एक्सपेंडिचर आहा हियर दीस IPB is going to collect on behalf of all the departments. कितें स्पीकर सर हें स्पीकर सर this is a mini government which is a backroom facilitator. This is official agent. पयलीं एजंट जे भोंवतात पळय मायकल लोबो खंय गेलो तो नकळो हांव आतां पयर म्हणटालो एजंट चलयता म्हणून हो सरकार हो आतां ऑफिशियल एजंट आयिल्लो आहा स्पीकर सर इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड म्हणटा तो फेलियर जाला आमी एक दीस बाब दिगंबर कामतीन क्वेश्चन विचारलेलो मनोहर पर्रीकार चीफ मिनिस्टर आसतना IPB तुमी अप्रुवल करता कितें करता काय म्हणून आमकां स्पेसिफीक आन्सर मेळिल्लें की दीस इज फ्रॉम द इन्व्हेस्टमेंट पॉयंट ऑफ व्यू म्हणून तुका याद आसा नकळो सारकें तितलेंच सांगलें फ्रॉम द इन्व्हेस्टमेंट पॉयंट ऑफ व्यू म्हळ्यार परमिशनाक टावन प्लॅनिंगा कडेन येवंक जाय पंचायती कडेन येवंक जाय सगळें येवंकूच जाय म्हणून आतां हें सगळें ओवररायड करता तुमी हें कसलें कित्यान आयल्या तुमी खंय आयल्या स्पीकर सर हें दीस वील सेट सच अ बॅड प्रेसिडंट दॅट ब्युरोक्रेट्स वील थिंक दॅट गोवा इज अ कॉलनी आमी पुर्तुगेजा कडेन मुक्त जाले फ्रिडम फायटर जाले कांय अर्थ ना हे जे भायल्यान येतात ते चिंततले हे नेटिव्स बोंडे तकली नाशिल्ले लोकप्रतिनिधी हळशीक हांगा आमी बसतात आमच्यो पावर विकपाक तांच्या हातान दिवपाक काय बरें स्पीकर सर सादें कोंकणीन सांगता हांव बाब कालुसान तो सिनियर कावन्सील ताणें तेच भाशेन सांगपाचें आमी रचतात लोकप्रतिनिधी नुस्त्याच्या मार्केटान फाल्यां वचून बी आमकां लोक विचारतले बाबा कितें केलें तुवें गोंय विकलें काल म्हणून तें उत्तर आमकां दिवपाक जाय ते भाशेन हांव सांगता स्पीकर सर एक मिनीट स्पीकर सर एक हायकोर्ट केस पेंडींग आहा IPBचेर ओरिजिनल IPBचेर ओवररायडिंग पावर्स आहा म्हणून एक केस पेंडींग आहा तेन्ना तुमी आनी पावर दितात तो IPB जो सादो आशिल्लो येदो तो आतां येदो व्हडलो करता स्पीकर सर कितें स्पीकर सर हे काडून उडयले ते काडून उडयले बाकीच्यांक उलोवनी हांव आन्सर करता नेक्स्ट जालें स्पीकर सर हांव एक सारांश करता हो रिस्की बिजनस एनवायरमेंट स्टार्ट करतलो कित्या खातीर सगळे स्थानीक लोक म्हणटाले तूं यो तुका दाखयता म्हणून म्हज्या मतदारसंघात तूं एक पास करून दाखय प्रोजेक्ट करूनच दाखय चल हांव बांदून दाखया तुमी आमी सांगतले चोर आयले आमकां दाखोवया म्हणून आमी साश्टीन आमकां कापाजत आहा अशी आमी एकदां रोहन खंवट्याक सांगिल्लें की कितें शेक पॉलिसी कितें फोर्स करता घालूनच दाखय म्हणून आमी सगळे जर अशें करूंक लागले तुमी खंयच्यान बांदतले कोण इन्वेस्ट करतलो खंयचो इन्वेस्टर तो आनी कोण येतलो आमकां लोकांनी निवडून दिले हांगा आमी हांगा वगीच मायनॉरिटीन आहा म्हणून सरेंडर जावपाक येवंक ना स्पीकर सर आमकां हांगा रायट आहा ओपोज करपाक आनी हें गोंय विकतात तुमी स्पीकर सर व्हडलें उलोवन दाखयता ना एकूच मिनीट स्पीकर सर तो जे व्हडलें उलोवन दाखयता जशें कितें गोंयाचें सगळें तेकाच पडलेलें आहा स्पीकर सर आमची हें बील हाडण्या फाटीमागची भावना क्लियर आसा परत एकदां सांगता ह्या बिलात
IPB जितके रायट आसा तेच रायट म्हणजे आमी ह्या बिलांतल्यान दिल्ल्या सिंगल विंडो क्लियरन्स हे गोवा इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन एंड फेसिलिटेशन सिंगल विंडो क्लियरन्स ह्या बिलांतल्यान जे आहा पळय न्हू ते दिल्ल्या. आतां हितूर सगळ्यो खरें म्हणटलें एडमिनिस्ट्रेटीव पावर दिला आनी हे दिता आसतना स्पीकर सर आमी ऑन बोर्ड तो जे सांगता हेका काडून उडयलो तेका IDC चेअरमॅनाक धाडलो इंडस्ट्री. स्पीकर सर मुळात ह्या बोर्डाचेर जी कमिटी जर पळयत आमी TCPतलो चीफ टावन कंट्री प्लॅनरूय घेतलेलो आसा. खंय निवडून आयला तो? ती निवडून एक मिनिट स्पीकर सर IPBच्या वतीन जेन्ना आमी IPB एक्ट पास केल्लो पळय न्ही त्योच पावर ज्यो आहा पळय न्ही ह्या हेतूंतल्यान आसा. स्पीकर सर तशें जे हें आत्तां जें करून दाखयता पळय न्हू जशें कितें सगळें म्हणजे आमी पंचायतीक फटयतले खंयच्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो येतल्यो. स्पीकर सर आतां पर्यंत खंयच्याच रेजिडेन्शियल प्रोजेक्टाक आमी एकाय IPBच्या वतीनूय आमी आतां पर्यंत परमिशन दिवंक ना. स्पीकर सर हांगासर क्लियर आसा आमचें इंटेन्शन आसा की स्टेटीत जर इन्व्हेस्टमेंट येतली आसत जाल्यार तांकां फॅसिलिटेट करप गरजेचें आसा म्हणून IPA फॉर्म करपाक घेतलेली. आमी पळयता की बाकीचें सगळें हें करता आसतना ज्यो डिफिकल्टीज येता त्यो सगळ्यो लक्षांत घेवन म्हणजे इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनल IPA ही जी आहा पळय न्हू ही आमी करपाक घेतले. Speaker sir, under Rule 16, I propose to extend the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of sitting of the House extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. Those who may say no. I say it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. तेणी जो क्लॉज सुद्दां सांगलो पळय न्ही म्हणजे 42 येना म्हणे ओरिजिनल एक्टात 42 हांव सांगता राव हांव सोपयतां गडबड करूं नाका. ओरिजिनल एक्ट जर काडून पळयलो जाल्यार 42A तो ओरिजिनल एक्टान स्पीकर सर आसा. कालूस बाबान जी वेगवेगळी सजेशन्स आनी हेजे केले पळय न्हू ताजेरूय पूर्णता क्लॅरिफिकेशन आमकां खंयसरूच म्हणजे पंचायतीकूय फटोवपाचो ना किंवा आमकां पूर्णता IDCन ऑलरेडी प्लॉट्स जे आसा पळय न्ही 40% प्लॉट्स हे पयलींच IPB एक्टानुसार तांच्यांनी IPBक अलॉट केल्ले आसा आनी तेच प्लॉट म्हणजे बाय कन्सिडरींग IPB बोर्ड मिटींग इन्व्हेस्टमेंट कशा पद्दतीची पळोवन मागीरूच एलोकेशन केलें वता ताज्या शिवाय एलोकेशन करिना. दुसरी गोष्ट उरले जे रायट्स IPBन आनी IDCन जे आसा तेच रायट्स ह्या बिलांत ह्या कमिटीक दिल्ले आसले. स्पीकर सर आमकां सगळ्यांच्यो आमी कन्सिडर करता आमकां खंयसरूच म्हणजे हितूंतल्यान म्हणजे खंयच्या पंचायतीक फटयले हेका काडून उडयलो आमकां कांयच करपाचें ना. आमचें हें बील हाडण्या फाटीमागचें क्लियर इंटेन्शन आशिल्लें की स्टेटींतली इन्व्हेस्टमेंट फॅसिलिटेट करपा खातीर स्टेटीन येवपी आनी हितूरूय स्पीकर सर हितूर टायटल जो तेणी विशय सांगलो हितूर टेनंटेड लँड घेवचें ना एक क्लियर कट आसा आनी हितूर तो स्वताची लँड क्लियर लँड जी घेवन येतलो तेकाच क्लियरन्स दिवपाचो विशय आशिल्लो. आमी लँड ग्रॅब करून आमी विकत घेवन तेका दिना. हांगासर दाखयता आसतना आनी उलयता आसतना जशें कितें आमी लँड ग्रॅब करतले आमी लँड ती विकत घेतले आनी आमी तेका दितले हें पिक्चर भासोवपाक लागल्या. स्पीकर सर हांव परत सांगता हें बील हाडटा आसतना स्टेटींतली आमी बरेचशे जाण पळयता की लोकांची स्वताचो इंडस्ट्रियल प्लॉट आसा तो इंडस्ट्रियल प्लॉट जर त्या लोकांक कोणाक दुसरी बरी इंडस्ट्री घालतले आसत बरी इन्व्हेस्टमेंट येतले आसत जाल्यार हें फॅसिलिटेट करपा खातीर हें बील आमी हाडलेलें आसत. स्पीकर सर आमकां लोकांच्यो खंयसरूच भावना दुखोवपाच्यो ना. हें बील सिलेक्ट कमिटीक धाडपाक कांयच हरकत ना. आमी सिलेक्ट कमिटीक धाडपा खातीर तयार आसा. हेका तुमची सजेशन्स कितें आसा पळय न्ही तुमची सजेशन्स दियात. ती सजेशन्स जी आसा पळय न्ही आमी सजेशन्स घेता आनी तेज्या उपरांत परत बील इंट्रोड्यूस करता कांयच हरकत ना. सिलेक्ट कमिटीक धाडूं येता. आयक म्हजें आतां बस जेन्ना हांवें सांगलां सिलेक्ट कमिटीक स्पीकर सर आमी धाडपा खातीर आमी ना म्हणपाचें आमची सिलेक्ट कमिटीक धाडटा आमी. तुमची सजेशन्स कितें आहा पळय न्हू ती सगळी दियात सिलेक्ट कमिटी कडेन आनी सिलेक्ट कमिटी कडल्यान बाकीचे सगळी जे आहा पळय न्हू करेक्शन्स करून स्पीकर सर आमी परत येता. स्पीकर सर हेका मेंबर्स ऑफ द सिलेक्ट कमिटी जे आहा पळय न्हू Decide करा. Industries Committee, Industries Minister will be the chairman. Advocate Carlos will be the one member. Vijay Sardesai will be the one member. From our side, Nilesh will be the member. Nilesh will be the member and Reginald. All party तशें काय ना. जाय जाल्यार तूं ऑल पार्टी घेवंक जाय अशें काय ना. माननीय मुख्यमंत्री जाय जाल्यार वेंजीकूय घाल. माननीय मुख्यमंत्री आनी ताकाय घाल विरेशाक. बिल सिलेक्ट कमिटी धाडटा न्ही निलेश घातलो मरे. माननीय मुख्यमंत्री
बील सिलेक्ट कमिटी धाडटा न्ही बिल सिलेक्ट कमिटीक येस आं एक मिनिट कितले बील जाले? सिलेक्ट कमिटी धाडटात मॅक्सिमम तुमगे गायना काय 7 एक काम कर त्यांचे कितले आमगे एक चार दोन- घाल, तुमगे राव मातसो 3 आनी 4 जाले न्ही फुडें वचया न्ही एक मिनिट मेंबर डिक्लेअर करचे पडटा तुमकां 1 2 3 4 जाले आमचे कितले जाले एक तुमगे जालो 3 7 जा मेंबर तुमगे 3 हांगे 4 निलेश देन आमचो गणेश गांवकर एंड वो दाजी साळकर दाजी घाल सर अजी ताजी बरो जाले जाऊन गेलो मेंबर डिक्लेअर करपाक गेले जाऊन गेले ओके फुडें वचया न्ही द गोवा इरेक्शन ऑफ द शॅक्स ऑन पब्लीक बीचीस रेग्युलेशन अँड कंट्रोल बील पर्यटन मंत्री रोहन खोटे हांणी विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Sir, I request to move that Bill number 33 of 2024, the Goa erection of shacks on public beaches, Regulation and Control Bill 2024 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें आनी विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात आतां हांव विधेयक कलमार सभाघरांत सादर करता विधेयकाक दुरुस्त्यो नात प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 13 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 ते 13 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात आतां म्हणजे विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो So I request to move that Bill number 33 of 2024, the Goa erection of shacks on public beaches, Regulation and Control Bill 2024 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें द गोवा इरेक्शन ऑफ शॅक्स ऑफ पब्लीक बीचीस रेग्युलेशन अँड कंट्रोल बील 2024 मान्य जालां हां कन्सिडरेशन येस कन्सिडरेशन पास झाले कन्सिडरेशन पास झाले हय कन्सिडरेशन पास झाले ना कन्सिडरेशनान घाला नो स्पीकर साहेब तुम्ही स्पीकर सर ताका जाय जाल्यार घेवन येते रावलो मरे मदें रावलो मरे तुमकां स्पीकर साहेब थांबला कन्सिडरेशन स्टेजीर रावलो तुमकां ना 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 पळय अशी ताकतीक करनाका स्पीकर सर ह्यो ताकतीक अश्यो जावप सारक्यो न्ही सर कन्सिडरेशन आतां मुखेलमंत्र्यान व्हडलें काळीज दाखयलां आनी सिलेक्ट कमिटीक गेला स्पीकर सर तो उलोवच्या पयलीं आय विल एक्सप्लेन द बिल मागीर ओके पास करून सोदतालो एक्सप्लेन करना सर बरो आयला Speaker sir, the Goa erection of shacks on public beaches regulation and control bill 2024 हाजो ऑब्जेक्टिव्ह एकूच आसा की आतां पर्यंत आमचे कडेन स्टॅट्यूट नाशिल्लो हाच्या खातीर स्पीकर सर this particular bill aims to establish specific regulations for the erection and management of temporary and seasonal structures on the beach as permitted under the Goa Coastal Regulation Zone notification. Currently, there are no dedicated statutes governing the erection, regulation, management of such structures in compliance with CRZ notification. Speaker sir, आमच्याकडे जे शॅक्स आसा जे 8 महिन्यांक आसता टेम्पररी तांच्याकडे दे आर ऑलवेज अंडर अ शॅक पॉलिसी एज वी इंट्रोड्यूस दीस शॅक बील हांव फक्त डिफरन्स सांगता स्टॅट्यूट आनी प्रोविजन फॉर इरेक्शन ऑफ शॅक बील बीच शॅक परमिटेड बाय CZMA पयलीं नाशिल्लें आतां प्रोविजन केलां statute and provision of law for regulation of beach shack and temporary structures permitted by CZMA did not exist. Ata provision kela. Requirement of construction license or technical clearance did not exist. Pun kaida pramane ata rakche na. Mention of all required documents for beach shacks was vague in the policy and taja khatir we have mentioned specifically in the ordinance. Coverage of plot for other than permitted by DOT setback access, no mention was there anyway. So every time there was a complaint, there used to be questions. Hatun specifically mentioned kela. Speaker sir, height of the shack, पहिली policy pasur was restricted to 5.5 meters. आता restricted to 9 meters केल्ली आसा आमचे ट्रेडिशनल शेककार भावांक खातीर. Issue of certificate, beach shack allotee speaker sir, जांकां document ते supply दिताले, within 2 months they were supposed to take all documents and certificate was only issued after that and inspections after they were carried out. आता तुवें 15 दिसान समज केले जाल्यार 15 दिसान सर्टिफिकेट दिवपाक जाय हे डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम जबाबदारी आसतली पयलीं 15 दिसान सुद्दां जालें
जाल्यार 2 म्हयने मागीर डिपार्टमेंट दिताली एज पर द पॉलिसी. Authority responsible to remove check, Speaker sir, in case LOT fails to dismantle and clear the site before 10th of June. पहिली 31 मे पर्यंत डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम कायद्या प्रमाणे चेक पॉलिसी आशिल्ली. 10 जून पर्यंत तांकां काडपाक लायताले जाल्यार डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझम वॉज इन्वॉल्ड इन रिमुवींग दीस पोस्ट द पर्टिक्युलर डेट. आता तो पावर आमी विलेज पंचायत नाल्यार म्युन्सिपालिटीक मॅन्डेट केला की 10 तारीख पर्यंत तांणी जबाबदारी घेवन आपापल्या पंचायतीचे बिचा वयले चेक काडचे म्हणून. What is the purpose of this bill? स्पीकर सर, हें बिल हाडून कितें जाता जें एक सादें नोटिफिकेशनान जायनाशिल्लें हो प्रश्न येता. हाजे पयलीं स्पीकर सर, बिल हाडचे पयलीं आमी मानतात की एक कॉम्प्रिहेन्सीव टुरिझम पॉलिसी जातून सगळें येता, म्हळ्यार एक एक्ट करून सगळ्यो टुरिझम एक्टिविटीज ज्यो कितें करूंक जाय आनी ताजे खातीर कायदे कितें ते हाडचे अशें आमी सदांच डिमांड केल्लें आहा. स्पीकर सर, एक मिनीट, बील हाडपाचो पर्पज कितें आनी जे हें नोटिफिकेशनानूच सांगून कित्याक जायनाशिल्लें हो म्हजो प्रश्न आहा. पूण हांव तुका एक फुडें सांगता. स्पीकर सर, तुवें बील हाडलें शेका खातीर. शेक ओनरांक कन्सल्ट केलें काय शेक ऑपरेटरांक कन्सल्ट केलें जाल्यार ताणें आमचे पयलो फुटनोटान ताणें सांगूं ना. पयलीं जें ताणें उलयलां, इंट्रोड्यूस केलां तेन्ना ताणें सांगूं ना. स्पीकर सर, पॉलिसी म्हणटा ती कितें इज अ सेट ऑफ प्रिंसिपल्स ऑर गायडलायन्स फॉर्म्युलेटेड बाय अ गव्हर्मेंट टू गायड डिसिजन मेकिंग and to achieve goals. Act म्हळ्यार कितें? A piece of legislation that is been enacted so it becomes a law. Speaker sir, rules and regulations are directives to enforce and operationalize the law. हातून अशें जाता स्पीकर सर की rules आणि regulations हाजे भितर confusion जाल्लें आहा. कशें तें पळय. स्पीकर सर, under section 8 of the bill, dismantling of check penalty is 5,000 rupees per day. आता एक अशें आहा की 2 sets ऑफ पेनल्टीज आहात आनी स्पीकर सर, सिक्युरिटी डेपॉझिट रेंज जाता फ्रॉम 50,000 to 2 lakhs डिपेंडींग अपॉन द टायप ऑफ चॅक. आतां जें बील जाणें बरयलां ताणें ही पेनल्टी पॉलिसी अंडर कित्याक केली ना हो म्हजो प्रश्न. स्पीकर सर, सेक्शन 4 लिस्ट ऑल द परमिशन निडेड फॉर द चॅक्स. वॉट अबाउट कन्सेंट टू ऑपरेट फ्रॉम पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड? नॉर्मली जाय मरे 6 वय 6 वाच 6 ना अजून चेक कर तूच वाच मरे. मिनिस्टर. Speaker sir, 6 says permissions under central legislations notwithstanding anything contained in section 4. Goa State Pollution Control Board comes under central legislation of the Water Act. ताज्या खातीर permissions under central legislations notwithstanding anything contained in section 4 जे ताणें सांगलां, all permissions, consents or licenses as may be required to be obtained for the purpose of erection or operation of a beach shack under provisions of any central legislation shall be mandatorily obtained by the LOT for each tourist season before commencement of operation. Sir, issue also ha consent to operate under Air and Water Act. हे तू central legislation म्हणटा. So pollution control board is centrally governed. Goa State Pollution Control Board, Speaker sir, is governed by the Water Act centrally, a part of the central legislation. And taka central legislation he will agree to it. Speaker sir, environment minister powers to inspect the check. Who has the powers to enter and inspect the check? What is the minimum designation of the Department of Tourism staff who can inspect the check? कायद्या ना येलो न्ही तूं, so you have to say बाबा कोण येतलो, वगीच नाल्यार कोण येतलो. मायकल म्हणटा एजंट भोंवता म्हणून, कोणी एजंट. स्पीकर सर, चॅक पॉलिसी आसा पळय त्या अकॉर्डन्सा बरोबर आमी ताका स्टॅट्यूट दिला, बॅकअप दिला. कितें जालां, आमी जेन्ना हे वता, दीस इज एप्लिकेबल ओन्ली टू दीस टेम्पररी चॅक्स. कित्याक एकामेकाचेर कंप्लेनी घालता, चॅक बंद पडटा आनी कोण येता. सो ते कंप्लायन्स तांकां करपाक आनी तांकां आमच्या चॅकवाल्यांक कोणो दिवपाक व्हरलो आनी कांय न्हय. सो ताज्या खातीर स्पीकर सर नोटिफिकेशनान कित्याक स्पीकर सर हांवें कंपॅरिजन ताका आत्तां सांगलें, परत जाल्यार परत नोटिफिकेशन कितें केलां तें सांगता. हाव वी हॅव मेड इट बेटर टू हाव इट वॉज इन द एक्झिस्टींग. आनी पॉलिसी इज अ पॉलिसी, दॅट इज नॉट अ स्टॅट्यूट, दॅट इज नॉट अ लॉ. आमी जेन्ना लॉ हाडटा तो कायद्यानुसार त्या ट्रेडिशनल शेकवाल्याक एक कोणो मेळटा, फाल्यां ताजेर कोण हात घालचो ना म्हणून. कित्याक टेम्पररी आसता, फाल्यां तो कोण तरी वतलो कोर्टान म्हणटलो कन्स्ट्रक्शन लायसन्स तूं घे आनी यो, आमी मागीर परत धांवतले. ताज्या खातीर आमी ह्या एक्टान पयलेंच घालें, कित्याक ह्या दिसांनी गोईंग टू कोर्ट हेज बिकम गोईंग फॉर अ इवनिंग वॉक. वता तो घालता एकामेकाचेर, भायल्या मनशाची गरज ना.
ताज्या खातीर स्पीकर सर एक प्रोविजन केल्लें आसा जातूंतल्यान ह्या शेकवाल्यांक थोडो रिलीफ मेळटलो. स्पीकर सर, गोईंग टू कोर्ट इज गोईंग फॉर अ इवनिंग वॉक. ही जी मेंटॅलिटी आहा अशी पळोवपाची, हाजेरूच तें टावन प्लॅनिंग एक्टान आयिल्लें की सुप्रीम कोर्टान व्हॅलिडेशन क्लॉज म्हणून. हे सगळे हाका येना व्हॅलिडेशन क्लॉज. म्हळ्यार तुमी कोर्टान वचप ना, हांव सांगता ती पूर्व दिशा. अशें जावंक शकना स्पीकर सर. सगळ्यांक रायट आहा, हुएवर इज अग्रीड कॅन नॉक द डोर्स ऑफ द कोर्ट. ताका सगळ्यांक कायद्यान हें मेळटा. स्पीकर सर, म्हजो सादो प्रश्न आहा. हें जें सगळें केलें ताजे पयलीं शेक ओनरांक तुमी कन्सल्ट केलें आनी हें नोटिफिकेशनान जातालें काय जायनाशिल्लें, इतलेंच सांग जालें. त्रिवेंद्र विकास. Number 3, licensing of shacks and temporary seasonal structures. Speaker sir, हिंगा हांव कोंकणीन म्हटल्या भाशेन notwithstanding anything contained, मुझे तो म्हणून जाता की पंचायत राज एक्ट, other state law for the time being which is in force, or any other judgment or any other order or decree of court, हें सगळें लागू जायना. समज त्या जाग्याचेर कितेंय आहा जाल्यार हे सगळ्यांक बायपास करून हेंगे कांयच चलपाना आनी मागीर म्हणटा ऑन पेज नंबर 4 राव मातशें म्हाका कंप्लीट स्पीकर करून सर एकच मिनिट. आमी जे शेक दितात आफ्टर CRZ has given us permission. CRZ जे आमकां परमिशन दिता शेकाक ज्या जाग्यांचेर घालपाक, तेच शेक आमी अलॉट करपाक वता. सो अलॉटमेंट प्रोसेस इज नॉट बाय वी गो अँड टेक सम पिक्चर्स समवेअर. तांणी जे आमकां परमिशन दिता तेच डिमार्केट जाता आनी तेच आमी दिता. सो जो विचारता तो स्वता शेकवाल्यांक घुसपायता. हातून स्पीकर सर 4 हातून आमी व्हेरी क्लियर मेन्शन केला की तांकां त्रास न जावचे म्हणून, आनी तो म्हणटा त्रास कर म्हणून. मागीर ताणें सांगून ही अमेंडमेंट मूव कर की तांकां त्रास कर म्हणून. हांव म्हणटा हे त्रास न करपाक घाला, तो म्हणटा त्रास कर म्हणून. बरें बस आतां स्पीकर सर, तो म्हणटा हांव शेकवाल्यांक घुसपायता. हांव म्हणटा तो कायदो आपल्या हातीन घेवन आपूण सुप्रीम जावपा सोदिता. कित्याक तो म्हणटा खंयचे ऑर्डर आहा, जजमेंट आहा, डिग्री ऑफ कोर्ट आहा, तें चलना म्हणटा नॉट हें घुसपायत कितें जर तो थिंग कोर्टा ऑर्डर आहा दॅट मिन्स ते जमने कितें पूण प्रॉब्लम आहा, ताका लागून कोर्टान गेलो. तो म्हणटा ना कोर्टान देखून गेलो तें चलपाना, हें घुसपायत जालें. एक शेकवाल्या जर तूं घुसपायता, दुसरें कोणाक गेले जाल्यार बाट आसतो न्हू तें. स्पीकर सर, हें म्हाका दिसता हुंय काय राव स्पीकर सर, म्हाका उलोवंक दिया. ना म्हाका उलोवंक दिया. तू बस हो विषय प्रायव्हेट शेकांना पब्लीक बिचीस. सर बिचार जे शेक आसता, बीच कॅरिंग कॅपॅसिटी मेळटा CRZ कडल्यान आनी ते डिमार्केट करून दिता. हो कायद कित्याक जायो? पंचायत राज एक्ट हें केलां. कोर्टाचे पंचायत राज एक्ट, जजमेंट ऑर्डर्स हे सगळे कितें लागू जावपाना. तू कित्याक म्हणटा जाल्यार काडून उडय न्हू. तुका जर सगळे काडून उडय. कित्याक तू एनीवे एनओसी घेता. कोर्ट ऑर्डर आनी जजमेंट काडून उडय. तो म्हणटा की शेक जाय मॉड्यूल शेक पॉलिसी जी आहा ही बॅकडोर एंट्री, मॉड्यूल शेक पॉलिसीची बॅकडोर एंट्री हे बिल स्पीकर सर. आनी काय सांगना मॉड्यूल शेक पॉलिसीची बॅकडोर एंट्री. कार्लो सेरेरा. स्पीकर सर हे मातशे वर्बेटीम म्हाका मागीर दिवचे. हे बॅकडोर एंट्री सगळें आसा ते म्हाका मातशें आय नीड दिस बॅकडोर. हे बिल सिलेक्ट कमिटी घालपा जाय स्पीकर सर. आहा तशें हे बिल सिलेक्ट कमिटी घालपा जाय. कार्लो सेरेरा. Honorable Speaker, while there should be a regulation for making allotment of shacks in a proper and organized manner, I think that even if the intention may have been good, I don't think that this bill gives that kind of an effect. Look at Section 4 of the Act. Please look at Section 4, which is at page 3. Notwithstanding anything contained in the Goa Town and Country Planning Act, the Goa Regulation of Land Development and Building Construction Act, the Goa Panchayat Raj Act, or any other state law for the time being in force, or order, judgment or decree of the court, the erection and operation of beach shacks on the beach under the site under Goa Shack Policy and temporary seasonal structures permitted by the Goa Coastal Zone Management Authority shall not require any construction license or a technical clearance. Please see this, shall not require. That means notwithstanding your panchayat or your building regulations, that means you've thrown the town planning out, you've thrown the Panchayat Raj Act, but you are putting there in the next page. I'm coming to that. You said, but shall obtain following permissions. In the next page, asate. Correct, no? Yeah. That's what I'm saying. There, under B, you're saying no objection certificate from the village panchayat or municipality. So one side you are saying no construction required. I've understood what you're saying. No, I'll still finish it. Then you can explain that. I'll explain this. Why?
Because under the Goa Panchayat Raj Act, building under section 2 into bracket 2, 2 means subsection 2, includes a house, outhouse, stable, privy, urinals, shed, hut, wall, and any other structure, whether of masonry, brick, wood, metal, or any other material, but does not include a temporary structure erected on ceremonial or festive occasions or a tent. So if it was a ceremonial occasion, like having a feast or a wedding or anything like this, then whatever these temporary structures are there don't require a license. Section 66 otherwise requires a license. Here you are saying you will not require a license, but you will require simply an NOC. Because I will just clarify to what Dr. is saying. When I started the comparison, हांवें तेच सांगलें बीच कॅपेसिटी जे शेकाक मेळटा आमकां from the CRZ authorities with demarcation, थंय आमी every year as per the shack policy, we erect the shacks where never till date in the policy or to the shack fellows, we have asked them to go to TCP and apply for a construction license or to go to Panchayat and take a construction license. आमी केन्नाच तांकां सांगू ना. आतां अशें जालां की एक एकामेकाचेर कंप्लेनी मारून कोर्टान वतात. ते समज गेले जाल्यार एखादी ह्या शेकवाले भावांक जे 8 म्हयने शेक घालतात तांकां फक्त TCP पंचायत सगळे करून येता म्हणल्यार 8 म्हयने सोंपतले. ताज्या खातीर आमी स्टॅट्यूट कितें म्हणलें की तुमी जे नॉर्मल दिताले म्हणजे आमी NOC पंचायतीन वता तांकां ट्रेड लायसन्स घेता बाकीची जी तुका आसा ते कंटिन्यू उरुनी पूण दीस स्टॅट्यूट गिव्स अ बॅकिंग to say that you did not go to TCP and Panchayat for any of these permissions for construction for these 8 months. This is the way we are giving it. But at the same time, Speaker Sir, आमी जे permission जे जाय पडटा NOC जी जाय पडटा from village Panchayat or municipality or CCP, wherever the shack is coming, ताका तांणी घेवचें पडटलें. विलेज पंचायतीचे ट्रेड लायसन्स घेवचे पडटले or municipality or city corporation within whose jurisdiction the shack is being erected. NOC from issued by concerned health officer घेवचे पडटले where within whose jurisdiction this shack is erected. NOC or a certificate certifying the compliance with Goa Daman and Diu Fire Force म्हणजे फायराच्या हाज्या प्रमाणे issued by Director of Fire and Emergency Service घेवचे पडटले. Excise license issued by Goa Excise Duty Act 1964 घेवचे पडटले. हे आतांय घेतात आणि हातून आमी म्हणला तुम्ही हे घेवचे पूण तुम्ही TCPन वचून लायसन्स घे हे आज तांकां ना पूण फाल्यां कोणे तांकां त्रास करचे न्ही म्हणून हे घेतिल्लें आसा. Similarly, as he goes into 6, page 5, 6, don't go to we have 6, I said will to come to Goa that. State Pollution Control Board, थंयूय तांकां तें परमिशन घेवचें पडटलें. सो आमी कितें करता पयले आमी प्रोविजनल NOC दिता ती घेवन ते कन्सेंट घेता आनी कन्सेंट घेतकर आमी फायनल लायसन्स दिता. तांकां ताज्या मदीं सगळीं लायसन्सां घेवची पडटा स्पीकर सर. Wait, I'm not finished. I'm not finished. Honorable Speaker, हांव मुझे काबार जालो ना तो तेन इंटरप्ट केला मोदे. I was reading this. Now I'll just show you. Honorable Minister सांगलां ते ट्रेड लायसन्स आनी ते आणू जाय म्हण. But please see the words which you have put in page 4. Shall obtain the following permissions. What is the permission? No objection from the trade license issued by the village panchayat or municipality with whose jurisdiction the shack is being erected. So you will get a trade license without having to obtain a construction license. That is what you are trying to say. Speaker sir, it is existing right now. We are continuing with the I'm coming to statute. the second part. Only one thing, Minister, may clarify before I continue. These shacks which are coming up are necessarily for food and drinks or can be a non-food this thing shack? Because why I'm asking, I'll explain this to you. You can understand. That is what I'm saying. Please understand what I'm trying to say, Dr. He is a learned advocate, so I'm not anywhere close to him. I'm just expressing administratively the best I can. Legally, he is better. I'm trying to tell the intent of the government. What our Chief Minister wants to do is beach shacks जे आसा तांकां त्रास जावचे न्हय आनी जे beach shack परत सांगता जे permissible CRZ authorities करता with beach capacity तितलेच ओनू आमकां दिसता 346 were given. This is applicable for those which are around laid down by the tourism department. This is all we are asking for the statute. You're not understood my question. It's not a trick question. It is something to just point out something here. My only question was, the beach shacks which are coming, are they only necessarily only food and drink,
Or can there be a check? Because Can there be a check? तांकां पॉलिसीनुसार तांकां सांगलां आमी जेवण दी गोंयचें जेवण दी No, तुम्ही I'm ड्रिंक not दिवंक on that. शकता I'm not on that. Please understand. सेम टिपिकल शेक तो शेक भाव आमचो धंदो करता तोच धंदो करतलो थंय Sometimes there may be a shack which may not have a restaurant. I'm saying this. Maybe they have their handicraft, something they may put up. Why I'm asking? Please look. सर बीच शेक पॉलिसीन आनी आमी शेक जे आसा जे बिचार आसा ते हँडीक्राफ्ट आयटम काय विकचे ना फूड ड्रिंक्स इज कंपल्सरीली डन वी हॅव ना करूंक मेळना आनी वी हॅव ऑल्सो एन्श्युअर्ड ते ह्या वर्साचे पॉलिसीन फाटल्या वर्सा घाल्ली ती की गोवन फूड इज मॅन्डेटेड कित्याक खूब जाणांचें आशिल्लें की भायलेंच मेळटा आनी गोंयचें मेळत ना जेवण सो वी मॅन्डेटेड दॅट ऑल्सो All right. Now look at section 10, which is at page 7. Section 10 states this: the director or his delegate shall be competent authority to enforce the provisions of this act, including, the word is including, imposition of penalties, compensation, etc. as payable under this act. That means you'll put an agency who will do collections, who may or may not give you proper accounts, and then they will also have power of imposing penalties. How will you know how it's being collected? What is the mechanism? Because sir, Why should you delegate this power? ट्रेडिशनल गोंयकार भाव धंदे करता आनी आज पर्यंत हो सरकार गोंयकारांक जे ट्रेडिशनल धंदे तांणीच सांबाळणी पूण तांकां सपोर्ट करता तातूंत एक हें घालचेंच पडटा कित्याक खंय समज सब लेटींग जालें आनी कितें आउटसायड द एक्ट जालें जाल्यार प्रोविजन तें तातूंत आमी आज पर्यंत केन्ना घालूंक वचूंकूच ना ऑल माय कोस्टल बेल्ट एम्बुलन्स वील वॉच फॉर इट की आज पर्यंत हांव जावं नाल्यार पयलींचें सरकार जावं हॅज नेवर ट्रबल्ड वी हॅव सपोर्टेड द शेक ऑपरेटर्स सो लेट अस गो विथ अ गुड इंटेंट technically he will keep telling me and I will not be able to answer all his questions of technicality as when what. Listen, I'll tell but the you intent why. is clear. I'll tell you why. I'll tell you only. Just one minute. I'll just tell you one. Last, I'll just finish this. Michael Lobo. एक minute. I'll finish this. Michael Lobo. Honorable Speaker, last final. I will tell you this is my personal experience because when I was representing the government in Kolwa, there were people who had paid to some officers of the tourism department their rent. And then suddenly they were filed eviction notices they got. They came before deputy collector and said, sir, ami fari kele poishe. Those people were not accounting it properly there. And then some had bills, some did not have receipts. Now why I'm saying this clause will create this difficulty if they collect it and then not give it to the department and then they will have cases against. Sri Michael Lobo. Yes, sir. एक मिनिट ताजें आयकून घेवया. Speaker, sir, Goa erection of shacks on public beaches was subject coastal beltaच्या MLAंचो आहा आमी आख्खे बिल वाजलां आदी कितें आसलें इंटेंशन ऑफ द मिनिस्टर इज व्हेरी व्हेरी गुड आदी कितें आसलें कोण वूड सूट कोर्टान वयतालो आनी हे जे पॉयंट्स आतां घातल्या पेज नंबर 9 ऑन 3A B C D E F हे सगळे कितें खंयची लायसनां जाय पळय आदी कोण वयतालो लायसन शेक बंद करतालो म्हणजे 8 म्हयन्याचे शेक इज ओन्ली फॉर 8 months आनी मोदेकात कोर्टान कोण गेलो जाल्यार 3-4 शेकां हो एक वाड्याचीच शेकां बंद पडटालीं हें इंटेंशन मिनिस्टराचें एकदम बरें आहा हितून एकूय असो पॉयंट ना जे आमचे लोकलांक त्रास जातले लोकलांक त्रास जावपाचे पॉयंट एकूय ना जाल्यार आमी पयलें ऑब्जेक्शन हाडपाचें सो वी आर रेप्रेझेंटींग दोज पीपल सो आय एम थँकफूल टू द मिनिस्टर की एक एक्चुअली हे बील येयलें तांकां घोटसां येयली म्हणजे देर इज अ फोर्स बिहायंड देम एज पर दीस बील फुडें शेकां चलतली थँक्यू स्पीकर सर मंत्री नंबर जालें मरे विरेश ना म्हाजो एक पॉयंट आसा स्पेसिफीक व्हेरी इम्पॉर्टंट स्पीकर सर कितें आसा हितून सगळें लायसनींग आसा आतां MPA आसा हो जेन्युअन क्वेश्चन आसा मिनिस्टरान आन्सर करचो MPA आसा आनी ती MPA ज्युडिक्शनान जे बिचीस लागता आमचो एक बीच लागता तशें आनी खुबशे बिचीस लागता तांकां कितें आसा स्पीकर सर क्लॅरिफिकेशन मातशें दिया स्पीकर सर म्हाका दिसता विरेश इज स्लायटली ऑफ द टॉपीक MPA डज नॉट इंटरफियर इन द बीच चेक्स विच आर एन्युअली पूट ह्या वर्सा सुद्दां जेन्ना 2 चेक बायणाचे आशिल्ले वास्कोचे मुख्यमंत्र्यान इंटरव्यून जाला आनी वी एन्श्योर्ड दॅट देयर वॉज नो इंटरफियरन्स फ्रॉम MPA एट ऑल सो स्पीकर सर आमी उलोवन स्वता काणयो घडोवन दुसऱ्यांक हाडच्या पेक्षा वी आर एज अ गव्हर्नमेंट आमी काणयो घडयना चीफ मिनिस्टर आमी सक्षम मिनिस्टर आयकून घेवचें मातशें स्पीकर सर हेच्या पयलू MPN NOC ना हेच्या पयलू मागलेली मंत्री स्पीकर सर हेच्या पयलू मागलेली बाबा तेका हाडू नाका
वायट पॉलिसी आहा पळय ना ना वायलेशन जे आहा पळय एकूच वायलेशनाक 2 पेनल्टीज आहात ना ना काडना जाल्यार प्रोविजन आनी ताणी इलिगॅलिटी केली जाल्यार प्रोविजन माननीय मंत्री नोटिफाईड पॉलिसी Sir, I request to move that Bill number 33 of 2024, the Goa erection of shacks on public beaches regulation and control bill 2024 be passed. ना राव एक मिनिट जस्ट मिनिट आता विधेयक कलमार सभागृहात सादर करता विधेयकाक दुरुस्तीनात प्रश्न असो आसा की कलम 2 ते 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 ते 13 कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रतीक मथऱ्याचो विधेयकाचे भाग जालेत आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो आता मानू मांडत Sir, I request to move that Bill number 33 of 2024, the Goa erection of shacks on public beaches, regulation and control bill 2024 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें द गोवा इरेक्शन ऑफ शॅक्स ऑफ पब्लीक बीचीस रेग्युलेशन अँड कंट्रोल बील 2024 मान्य जालां. Thank you. द गोवा व्हेरिफिकेशन ऑफ टेनंट बील 2024 द मुख्यमंत्री म्हणचे. Speaker sir, I request to move that Bill number 35 of 2024, the Goa verification of tenant bill 24 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. कोणाक एक्सप्लेन करता Sir, explain. Sir, the billacho objective is the objective of the bill is to provide for the collection and verification of the detail of the person occupying the state of the Goa either on the rent or on the consideration so that to obtain timely the information of such person from the security point of view. ह्या बिलाचो उद्देश तितकोच आसा फक्त आमकां कोण भाड्याक रावता नाका पास चल जालें. सर एकूच उलोवपाक म्हाका स्पीकर सर हांव ऑनरेबल सीएमाची शाबासकी दिता की तेणें फाटीं आपण बील हाडटले म्हणलें टेनन्सी आनी तेणें हाडलें आनी हेजेर जो बोवाळ चालू आसा की टेनन्सान कोण मर्डर करता हें करता हें सगळें ना उलयता सर कितें बरें आतां सांगपा जाय तें सांगचें ना ऑपोजिशन कित्याक करता तुमी म्हाका समजना स्पीकर सर उलय सर म्हाका उलोवं न्ही स्पीकर सर म्हाका उलोवं दी हांव उलयतां न्ही स्पीकर सर हांव उलयतां फक्त ऑपोजिशनान उलयताचे तुमी उलोवपाक दितले आनी आमकां उलोवपाक दिवचें ना अशें काय ना स्पीकर सर बील बरें हाडलां आनी आमी उलयतले स्पीकर सर आनी म्हाका उलोवपाक जाय उलय न्ही तूं बेश्टी उलय म्हणून तांकां उलोवपाक दिनाका ते उलयता की नाका जाल्यार काणयो सांगता आनी मागीर लोक बिलीव जाता म्हाका उलोवपाक जाय स्पीकर सर हें बील ऑनरेबलाक हांव परतून सीएमाक कॉन्सिडर करता हें बील हाडलां म्हणून आनी ह्यो ज्यो गोश्टी जे सगळ्याक जाताल्यो जे मर्डर जाताले आनी खंय तरी जाताले आनी पुलिसान डिटेक्शन करपाक जानाले हें बरें बील हाडलां आय सिन्सियरली कॉन्ग्रेचुलेट सीएम एंड आय होप that at least in this bill, a whole house is one. Thank you, Speaker. said that being this bill, I'm glad you brought it. That's why we are not opposing. आता हांव विधेयक कलमार सभागृहात सादर करता विधेयकाक दुरुस्तीनात प्रश्न असो आसा की कलम 2 ते 10 कलम 1 अधिनियम सूत्र प्रतीक मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 ते 10 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव म्हणचो. Sir, I request to move that the bill number 35 of 2024, the Goa verification of the tenant bill 2024 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें द गोवा व्हेरिफिकेशन टेनंट बिल 2024 मान्य जालात. कितें जालां अच्छा फुडें न्ही फुडें द गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड अमेंडमेंट बिल 2024 मंत्री विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव. I request to move that Bill number 36 of 2024, the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2024, to be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय अमेंडमेंट या. Sir, I wish to move the amendments to the मांडलो अमेंडमेंट हय म्हणटात एक मिनट
आता हांव विजय कलमार सभाघर मतदान सादर करता. राव, एक there is the amendment, yeah. Yeah. Amendment. Sir, I wish to move the amendments to the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2024 to clauses 1 and 2 of the bill as follows. Speaker, sir, page 1, clause number 1, for the expression 2, it shall come into force once. Substitute the expression 2, it shall come into force on such date as the government may by notification in the official gazette appoint. I need to amendment to clause 2, page 2 in clause 2, the words and also the NOC from the Director of Environment to be omitted. एक मिनिट फुडले एक फुडल्या रिकॉर्डाचेर येवपाक जाय. विधेयका कलम 1 आनी 2 हातून एक दुरुस्ती आसा. तातूंत श्री कृष्णा साळकर हांणी दुरुस्ती सभाघरांत मांडली आसा. हय, आमदार श्री कृष्णा साळकर हांणी आपली मांडलेली दुरुस्ती सभाघरांत मुखार आसात. स्पीकर सर, आता विधेयकाच्या कलम 1 आनी 2 ही दुरुस्ती सभाघराच्या मतदानात घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान जालें. दुरुस्ती मानून घेतली. let me explain the bill. येस, हां. Yeah, you explain. Speaker, sir, the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2024 is in alignment with the Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Act 2023, which prohibits the transfer of agricultural land and seeks to ensure that such land remains dedicated to farming and cultivation. The primary objective to this amendment is to protect agricultural land by restricting its conversion for non-agricultural purpose. To ensure strict compliance with this provision, the amendment mandates that a certificate must be obtained from the Director of Agriculture. This measure reinforces our commitment to preserving agricultural land for its intended use. Additionally, the amendment also seeks to prevent the depletion of agricultural land and ensure its continued use for farming and cultivation, encourage and maintain agriculture activities by restricting the conversion of agricultural land for other uses. The bill seeks to amend Section 32 of the Land Revenue Code. The amendment requires that any applicant seeking land use conversion must include a certificate from Director of Agriculture. This certificate must confirm that the land in question is not classified as agricultural land under the Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Act 2023. If an applicant fails to provide the necessary certificate from the Directorate of Agriculture, the permission for land use conversion can be refused by the collector. A note has been included detailing the required documents that must accompany any application for land use conversion, specifically highlighting the need for certificate from the Director of Agriculture. These amendments aim to strengthen the process of land use conversion, ensuring that agricultural land is protected. I will go to this. Speaker, sir, to safeguard agricultural land and to prevent this conversion from not agriculture use, an amendment to Section 32 of the Goa Land Revenue Code 1968 is proposed. This amendment requires obtaining a certificate from Director of Agriculture to ensure that the land in question is not governed by Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Act 2023 and its related rules. The bill aims to protect paddy fields and promote agriculture activities by restricting the conversion of land defined as agriculture under the Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Act 2023, regardless of any changes made to regional or similar plans after the Act's commencement. Speaker, sir, amendment Section 32, procedure for conversion of use of land from one purpose to another. In subsection 1, present provision is if an occupant of land or a tenant of such land. Proposal, if an occupant of a land or a tenant of land which is certified by the Director of Agriculture
as not covered under the definition of the term agricultural land as defined in the Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Act 2023. As per Section 2C, agricultural land means the land which is presently being used for cultivation of paddy but does not include the land which is earmarked for the use or purpose, partly or fully, other than agriculture in any plan prepared under the Town and Country Planning Act 1974. For example, a land is agricultural land under the Act if it is presently used for cultivation of paddy, if it is earmarked for the purpose or use of agriculture in a plan prepared under the TCP. Further, as per the rules 2 in bracket D of Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Rules, plan as referred to in Section 2C means that regional plan as in force under the Goa Town and Country Planning Act 1974 on the date of commencement of the Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land Act 2023. Thus, the Director of Agriculture will have to certify that checking whether the land in question was earmarked for agriculture or not when the 2023 Act came into force. Ask him. आता विधेयकाच्या कलम 1 आणि 2 ही दुरुस्ती सभागृहाच्या मतदानात घालता जाका आवले. Honorable Speaker, in respect of this Land Revenue Bill 2024 amendment, according to me, I think that this is a backdoor entry to allow farmhouses. And I will explain... Speaker, sir, एकूच मिनिट, हांव ताच्या पयलीं उलयतां. Speaker, sir, हे बिल हाडण्या फाटीमागचो उद्देश सरकाराचो एकदम क्लियर आसा. आमी एग्रीकल्चर एक्ट जो हाडलो पळय न्ही, म्हणजे आमी एग्रीकल्चर लँड सेल करूंक दिवचो ना. हो जो एक्ट हाडलो ती पॅडी एग्रीकल्चर लँड आमकां विकूंक दिवपाची ना म्हणून चुकून फाल्यां सकाळी जरी कोणी विकत घेतली जाल्यार तेका फाल्यां सकाळी ते सनद मेळची न्हू ह्या बिला फाटीमागचो उद्देश आसा. आनी तेकाच लागून तेजेर ज्यो दुरुस्ती सुरू केल्या सरळ डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चराची तेका एनओसी जाय. इतकें सिंपल बील आसा म्हणून म्हाका दिसता विरोधकांकूय बी खबर आहा शेतां हांव म्हणटा भाटाय म्हणना आतां बॅटा तुमी काय हितूर येवंक ना. भाटां शेतां राखून जर दवरपाक जाय, हिरवोचार जर राखून दवरपाक जाय आसत जाल्यार म्हाका दिसता हें बिल पास करप गरजेचें आसा. आनी तेकाच लागून आमी सगळ्यांनी हेका सपोर्ट करपाक जाय. टेक्निकली जर कितें आसत जाल्यार त्या अनुसार सांग तूं बारीकशें कितें आसत. I will explain. बट बाकीचे सगळे आमचे बरोबर. Just listen. So you are speaking about the Goa Restrictions on Transfer of Agricultural Land Act. It is in this context that you say that you are making this amendment. Right. Simple. If it is that, then you could amend this act. Which? This same act, Goa Restriction on Transfer of Agricultural Land. Where? Why amend the Land Revenue Code? No. I'm coming to that. Land Revenue Code, because before giving the sanad, okay, they want to take the NOC from the agriculture. No. That's why we are amending. I'm going to show you don't require. It is not there. I will show you don't require. You tell me. I'll show you the provision. You tell me provision. I'll show you the provision. Under the Goa Land Revenue Code, I'll pass these pages also. Yeah, let's pass. तुम्ही आमच्या ओरिजिनल एग्रीकल्चर एक्टान सांगता. I'm talking of Goa Land Revenue Code. Land Revenue Code आम्ही तितूनच हाडला न्ही. In that, I'm showing you don't require conversion sanad. I'm going to show you. So you don't require to make amendment. Yeah, show me. That's what I'm showing you. Acha, pass kar. You tell. Yeah. No, I want you to see Section 29 of the Land Revenue Code. Which is on the third page. Uses to which holder of land for purpose agriculture may put his land. A holder of any land assessed or held for the purpose of agriculture is entitled by himself, his servants, tenants, agents, or other legal representatives to erect farm buildings. Please see this. You can build, construct wells or tanks, or make any other improvements thereon for the better cultivation of the land, or it's more convenient for the use of purpose aforesaid. So, on an agricultural land, even a tenanted land, you can bring... No, wait. Let me finish. Let me finish. If farm is allowed, you don't require conversion sanad. Please understand this. Now come to the first page. Section 2.
11. Conversion of land, no. 218, please look at the page 2 at the Conversion back. of land. Constructing of land. Page 2 at the back. Yeah. This is, we are not talking Subsection about 18. Improvement in relation to any land means any work which material adds to the value of the land and which is suitable to the land and consistent with the purpose for which it is held, and which, if not excluded on the holding, is either executed directly or for benefit, or its execution after execution made directly beneficial to it and subject to foregoing provisions, includes. Please look, includes. I'll show. Here, number 6. Please look at number 6. Yes. The erection on land or in the immediate vicinity thereof, otherwise than on the village site, of a building house for the occupation of the tenant, his family and servants, or a cattle shed, a storehouse, or other construction for agricultural purpose, or of any building required for the convenient or profitable use or occupation of the land. And then now come to 211, first page. First page. First page. 11. Farm building means a structure erected on land assessed or held for purpose of agriculture for all or any of the following purposes connected with such land or any other land belonging to or cultivated by the holder thereof, namely for the storage and sheltering. Now look, for the residence of members of family, servants or tenants of the holder. Now I'll just explain one small thing, please understand. There was a matter which I handled. There was a farmhouse. The farmhouse was big. And the question came by saying, this can't be a farmhouse, because farmhouse normally a gotamon they thought. I brought out a division bench judgment of the Bombay High Court of 1920. It had 8 rooms with a compound, everything it had. And they said it's too big to become a farmhouse. And division bench of the Bombay High Court held, the size doesn't matter. The purpose for what it is being used, what matters. And therefore, it allowed this farmhouse to remain there as a farmhouse. Now my question is this. If this bill is trying to make amendments in the Land Revenue Code to allow a farmhouse, because on agricultural land you are allowing a farmhouse. So why would you now try to introduce something which is already available? Speaker sir, due respect to learned advocate, तुमची नॉलेज लिगली तुमकां हांव कॉम्पीट करूं शकना, हांव लागूच शकना तुमच्या फुडें. यू आर द सिनियर एडवोकेट. You can say what is your intention. हांव म्हज्या सिंपल शब्दांतल्यान सांगता, तुम्ही एग्रीकल्चर लँड जी रेव्हेन्यू कोडात धरल्या पळय न्ही, ती होल लँड एज अ एग्रीकल्चर लँड. तुम्ही फाल्यां सकाळी ऑर्चर्ड लँड जरी असली जाल्यार ती एग्रीकल्चर लँड सगळी कन्सिडर केली. आनी आमी जी एग्रीकल्चर लँड म्हणटा पळय न्ही, ती फक्त पॅडी एग्रीकल्चर लँड. ताका लागून आमी जो पास करपाक सोदता पळय न्ही, इट इज ट्रू, आनी ते पास करपाक जाय आमकां. हेच खरें. इतकेंच. तो म्हणटा पळय, तुका सांगलें न्ही हांवें, तेणी रेव्हेन्यू लँडा प्रमाणे हांव सिंपल शब्दांत सांगता. ना शेतान पसून घर बांदलें ना. आम्ही एग्रीकल्चर पास केला ते पॅडी एग्रीकल्चर. आम्ही आता 5,000 केले. स्पीकर सर, फार्म हाऊस मिनिमम जमीन पयलीं आशिल्ली 4,000. मागीर मिकीन एकदां बोवाळ केलो ह्या हावजान की सगळे मोडचे बिडचे भायले येवन करता म्हणून. मागीर पर्रीकारान ती बॅन केली फार्म हाऊस. हांवें ते 5,000चे 20,000 केले. आतां तुमी 20,000चे 4,000 हाडला. स्पीकर सर, फार्म हाऊस खंयचे शेत पसून दाखयलें फार्म हाऊस बांदूंक मेळटा. It is only for a pump house. It is only for a pump. No, what is a farm house? एक मिनिट विजय. Farm house is anything. विजय, If it is only for farmhouse, you don't require amendment. दोतोर, हांवें तुमकां सिंपल शब्दांत सांगलें, तुमी जी रेव्हेन्यू लँडान जी एग्रीकल्चर लँड आसा, इट कन्सिस्ट ऑफ होल. कसलीय ती. आनी आमी जे बील हाडटा ते एग्रीकल्चर लँड फक्त पॅडी एग्रीकल्चरा खातीर. पूण ते बरोवन इतको तांकां समजलो. ताका समजूं पाहिजे न्ही. स्पीकर सर, एक I've understood you're confining the agricultural land to paddy land. I've understood that. But why do you have to bring it in the Land Revenue Code? Let it be in the Principal Act. सनद फाल्यां सकाळी जी सनद घेवपाक सोदता रे. Why सनद? अरे शेतांनी जरी फाल्यां सकाळी गरज ना म्हणतो. Any conversion. For any conversion of a sanad. पास करबी. Go to select committee. For any listen to me. For any conversion for a sanad. Any conversion for a sanad, if you change the land use. चर्चा भरपूर झाली. आता विधेयकाच्या कलम 1 आणि 2 वाघराच्या मतदानात घालता. मान्य असतात आणि हय म्हणते, ना म्हणते, हय म्हणतात ते म्हणणे मान्य झाले, हय म्हणतात ते म्हणणे मान्य झाले. दुरुस्ती बांधून ओपोज करतले. ओगीच तुमकां नाव पेड्या घातले हाजेर. आता आम्ही विधेयक कलमार विचारान घेऊया. प्रश्न असो आसा की कलम 1 ते 2
कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतिमथल्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय पळय तातूंत कितें बरयता तूं का मान्य आसा ताणें हय म्हणचें बरयला की डायरेक्टर का मान्य ना ताणें ना म्हणचें मान्य जालें हय म्हणटा तें म्हणणें मान्य जालें 2 ते 1 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतिमथल्याचो विधेयकाचो भाग जालात झाले Speaker, sir. आता महसूल मंत्री आता विधेयक दुरुस्ती खातीर थाराव मांडचो Speaker, sir, I request to move the bill number 36 of 2024, the Goa Land Revenue Code Amendment Bill 2024, as amended be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक बेल मारे दुरुस्ती सहित मंजूर करचे काय ताका मान्य बेल मारे सर डिव्हिजन हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें जालें गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड अमेंडमेंट 24 डिव्हिजन अरे हाऊ यू विल हॅव टू लिसन टू दिस मॅन मार बेल मार आर यू गोइंग डे फॉरवर्ड लेजिस्लेचर सेक्रेटरी कान बेल मार डिव्हिजन जाय आमका डिव्हिजन जाय डिव्हिजन मारनाला कितें हरिका कळटले शेतां कोणाक विकपाची आहा ती कळटली शेतां विकपाचो इश्यू न्ही हो तुमी दिल्लीवाल्यांक हाडूंक सोदतात सगळीं शेतां घेतले भायले फार्म हाऊस म्हणून जाय ते करतले सर हे बिल क्लियर आसा हे क्लियर ना ते कळटले ना ते अशें करून ताकतीक करून कांय कोणाचेर चार्ज करनाकात तुमी बिलां विचार करनासतना हाडटात गोंय काडला विकूंक सगळे गोंय जाणा विकूंक काडला म्हणून हिंगा कोहे विकता रे गोंयांत हे हितून बिलान कोहे विकता गोंयांत बिलान कोहे विकता गोंयांत डिव्हिजना खातीर विनंती केल्ल्या ज्यांनी हे बिल विधेयक मान्य आसा ताणें आपल्या जाग्यार उबे रावचें मान्य आसा ताणें शेतां विकूंक काडला ते कळटलें येस अरे आमी कन्वर्जन सनद दिवं नाका म्हणटा आम्ही दिवं नाका म्हणटा जेका मान्य ना ताणें उबे रावचें शेतां विकूंक दिया म्हणटात ते उबे रावले आतां 7 सेम 29/7 बाय डिव्हिजना वरवीं बिल मान्य जाल्यात 29 verses 7. The Goa Legislative Diploma number 2070 Amendment Bill 2024. महसूल मंत्र्या विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker, sir, I request to move that bill number 37 of 2024, the Goa the Legislative Diploma number 2070 Amendment Bill 2024 be taken into consideration. Yes. प्रश्न असा विधेयक विचारांत घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालो. आतां विधेयकाक Amendment आहा अमेंडमेंट हांव आतां कलमवार सभागृहांत सादर करता. विधेयकात दुरुस्त्यो नात आसा दुरुस्त्यो आसात दुरुस्त्यो आसात विधेयकाच्या कलम 2, 3, 4, 5 स्पीकर सर हांवें मांडपाक जाय स्पीकर सर श्री निलेश काब्रा हांणी दुरुस्ती मांडच्यो. स्पीकर सर amendment to the title of the bill in page 1 in the title of the bill for the expression the Goa Legislative Diploma number 2070 Amendment Bill 2024. The substituted expression to the Goa Legislative Diploma number 2070 dated 15/4/1961 Amended Bill 2024. This is the first thing, Speaker sir. Second amendment clause to clause 2. The page 1 in clause 2, the expression in clause 4 of the subclause GG. Substitute the expression in clause 4 as subclause GG. Then in page 1 in clause 2 of the words any commercial festival event should be substituted to the words of any commercial event. Then amendment of clause 3. Page 2 in clause 3 of the expression of legal proceedings to claim any right in land of the comunidad or ownership of which is claimed by the comunidad, or substitute the expression or legal proceeding to claim any right on land or ownership of which is claimed by the comunidad, or this is to be substituted in page 2 in clause 3 for expression any stay
order or interim relief in his pending appeal or revision of writ petition or any further legal proceedings obtained by the component shall not entitle him to contest the elections to the managing committee of any Komidat. This is to be substituted to any stay order or interim relief in pending appeal or revision of writ petition in respect of the issue of ownership of land or encroachment on illegal construction, as the case may be, as referred above, that may be obtained by the component, shall not entitle him to contest the election of the managing committee of the Komitat. Amendment of clause 4. In clause 4 of the words non-constitutional, there is a typographical error, Speaker Sir. The substitute the word of non-constitution instead of constitutional. In page 4, in clause 4, the expression of clause 4 shall be omitted, and pages 4 and 5 in clause 4 for the words suchu moto should be substituted such su moto. This is typical error, Speaker Sir. Amendment of clause 5, page 5 in clause 5 of the words commercial festival event or non-commercial event should be substituted to only commercial event, Speaker Sir. Then omission of clause 6 and 7, page 7, clause 6 and 7 to be omitted. Speaker Sir, amendment of clause 8, page 7 in clause 8 for the figures 1 and 2, substitute the figures in Roman 1 and Roman 2 respectively, Speaker Sir. Omission of clause 10 at page 8, 9 and 10 to be omitted, Speaker Sir. Speaker Sir, amendment of the statement of objects of reasons, page 10, in paragraph number 3 of the expression, the amendment proposed in this bill to section 50 of the code is to safeguard the interests of the Komidat. This should be substituted to the expression new article 41A is proposed to be inserted so as to safeguard the interests of the Komidat. Speaker Sir, page 11, for the expression also it is proposed that even despite the fact that a stay may be obtained by such component during the pendency of an appeal or revision petition or writ petition or any further appeal, the effect to continue to disqualify such component from contesting. Substitute the expression to. Also, it is proposed that even despite the fact that any stay order or interim relief in pending appeal or revision or writ petition in respect of the issue of ownership of land of encroachment or illegal construction, as the case may be, is obtained by the component, it shall have no effect on disqualification of the component from contesting election to the managing committee of the Komidat. I request to move this amendment and pass the amendment along with the bill. Thank you, Speaker Sir. येस आमदार श्री निलेश काब्रा हांणी मांडलेली दुरुस्ती सभागार मुखार आसा जेका उलोवपाचें आसा. I will explain the bill. He'll explain the bill now. I'll explain the bill. First Let me explain, then you will understand the bill. This is sunburn. Sunburn, no, not sunburn. Okay. Speaker Sir, the primary objective of the amendment to the Code of Komidat is to enhance the regulation, management and protection of Komidat land, ensuring its proper use and preventing unauthorized activities. This amendment aims to modernize the management of Komidat land, ensuring its protection and efficient use while providing clear guidelines for administrative processes. The amendment to Article 30 of Code introduces a new subclause, GGG, which grants Komunidats the authority to issue access and licenses for land use, particularly for commercial events. The government has observed that certain individuals manage to get elected to the managing committee and then use their position to manipulate or initiate legal proceedings with the intention of seizing Komunidad land. To prohibit such individuals who are involved in legal disputes with the Komunidad or found guilty of encroachment for participating in the election of managing committee, Article 41A is inserted in the code. This will also ensure fair and unbiased management. Some Komunidads are considered in default because despite having a list of members, there are no members available to attend the general body meetings and form a quorum to elect the managing committee or manage the affairs of the Komunidad. According to Article 52, the previously elected or appointed committees remain in office until legally replaced. However, it is not healthy to allow the same managing committee to continue indefinitely. Therefore, a new provision is being introduced to address this issue. The insertion of Article 181A establishes a clear protocol for declaring a Komunidad in default if elections are not held within the specified time frame due to lack of quorum.
It also provides for the appointment of a government officer of the rank of Mamladar or Joint Mamladar as a custodian to manage the affairs of Comunidad in default for a trinum. This custodian will be subject to the same checks and balances as managing committees, ensuring proper oversight and management of the Comunidad. A new chapter 4A, containing Article 316 and A 2316(1) AI is introduced through this amendment to ensure transparency in the decision regarding granting of licenses for commercial events on Comunidad land. Historically, these decisions were made by the managing committee without the knowledge of the Comunidad's members, leading to allegations of decision not being in the best interest of the Comunidad. The amendment aims to establish a structured process for granting licenses, including application procedures, a preliminary inquiry by the administrator, and government approval. Additionally, the amendment prescribes base fee for these licenses, allowing Comunidades to charge higher fees if necessary, provided these fees are not detrimental to the interest of its members. The intent is to ensure absolute transparency and protect the interests of the Comunidad and its components. Further, the amendment to Article 334C will ensure that long-term land grants to government entities are recognized as land granted on emphasis. The proposed insertion of Article 334D aims to finalize the grants of land legally given to religious entities that has been held for over 50 years. The government will make rules for prescribing the procedure to be followed for grant of land under Article 334C of the Code, the processing fee under Article 316A, and the licenses fees under Article 316H. Now speak. सभागृहाचे कामकाज 15 मिनिटांनी वाडयता. Next. Carlos Ferreira. One clarification. I've seen that you are allowing the Comunidades to exercise their functions. Only a question I have, the justification for allowing redemption of foro and giving definitive possession upon payment of 20 times annuity in one installment in case of auction grants. Why was that? That is not there. That is already been drawn. Corrected. Okay. It's withdrawn. Okay, fine. Provision. We have removed all those. Okay. There's nothing there. You are prescribing that there will be for these commercial events at a rate which will be not lower than the rate prescribed by you. Than the prescribed rate. That means the Comunidad will have the power to. They will have the power to fix a rate higher than that. Fix the rest and. Yes, okay. आता विधेयकाच्या कलम 2, 3, 4, 5 आणि 8 कलम ही दुरुस्ती सभागृहाच्या मतदानात घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, दुरुस्ती मानून घेतल्यो. आता विधेयक कलमवार विचारान घेवया. प्रश्न असो आसा की कलम 2, 3, 4, 5 आणि 8 ते कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, 3, 4, 5 आणि 8 ते कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. महसूल मंत्री आता विधेयकाच्यो दुरुस्त्यो मंजूर करपाचो थाराव मांडचो. Speaker, sir, I request to move that Bill number 37 of 2024, the Goa Legislative Diploma number 2070, Amendment Bill as amended 2024 be passed. प्रश्न असा विधेयक दुरुस्ती सहित मंजूर जावचें काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. द गोवा लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा नंबर 2070 अमेंडमेंट बिल 2024 दुरुस्ती सहित मंजूर जाला. He has given, no? Yeah, durusti with amendment. As amended. With amendment. So there were some typographical errors which he has. As amended.
Prevention of withdrawal. Okay. Prevention and Control of Pollution Amendment Bill 2024. आता पर्यावरण मंत्र्यान Alex Sigarani the Water Prevention and Control of Pollution Amendment Bill 2024 फाटी घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker, sir, under Rule 166, I would like to move the motion to withdraw the Water Prevention and Control of Pollution Amendment Bill 2024. प्रश्न असो आसा द वॉटर प्रिव्हेन्शन अँड कंट्रोल ऑफ पोल्युशन अमेंडमेंट बिल 2024 फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. बिल फाटी घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालो. Speaker, sir, Speaker, sir, I would like to withdraw the bill. The Water Prevention and Control of Pollution Amendment Bill 2024 फाटी घेतला. सभाघर समितीचे अध्यक्ष श्री अलेक्स सिकेराम हाणें स्टडी एस्टाब्लिशमेंट ऑफ कॉमन बरियल अँड ग्राउंड क्रोमेटोरियम ह्या विशयाचेर अहवाल सादर करपाच्या दुरुस्तीक वाड करपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker, sir, I would like to move the motion to extend the time for the House Committee to study establishment of common burial ground / crematoriums to present its report. प्रश्न असो आसा मुदत वाडोवपा खातीर अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालां, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मुदत वाडोवन दिवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. स्पीकर सर, तुमचे व्हॅलिडिटरी रिमार्काच्या पयलीं फक्त एक 2 मिनटां ह्या हावजाच्या हांव घेता, चड वेळ उलोवचो ना. स्पीकर सर, गेले 18 दीस ह्या हावजात कामकाज चलता आसतना तुमी ह्या हावज चलोवपा खातीर तुमचे सेक्रेटरी, तुमचे बाकीचे सगळे स्टाफ हांचे सगळ्यांचे खूब मोठे सहकार्य सरकाराक लाभलें. विरोधी LOP किंवा लिडर ऑफ द अदर पार्टीज हांचेय बी वेगवेगळे सहकार्य लाभलें. ह्या सभागृहात वेगवेगळे प्रश्न, वेगवेगळी विधायकां, गोंयचे साबार राज्याचे वेगवेगळे प्रश्न आमी सगळ्यांनी मांडले. तेजेर भासाभास जाली, चर्चा जाली. बट कॉन्क्रीट रित्या जे सरकार म्हणजे गोंय राज्याच्या हिताच्या नुसार बाकी सगळ्यांनी मेळून पास केलें. काही बिलां आमकां जी दिसताली म्हणजे विरोधकांकूय दिसली आसत, आमीय तितूंतल्यान फटफट सिलेक्ट कमिटीकूय धाडली. तांचेय सगळ्यांचे सहकार्य आसा. LOP आसतले, बाकीचे सगळे पार्टीचे लिडर, आमच्या पार्टीतले सगळे मंत्री, बाकीचे सगळे आमदार हांचेय सहकार्य लाभलें. तांच्यांनी सगळ्यांनी आपआपले विशय मांडले. प्रेस मिडियांतले म्हजे फ्रेंड्स सगळे ज्यांच्यांनी कवरेजूय खूब मोठ्या प्रमाणात दिली, त्या खातीर हांव परत एकदां त्या सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता. आनी तुमी कंटिन्युअसली 18 दीस जशें न थकता, अलॉंग वीथ यू द डेप्युटी स्पीकर, तांचेंय योगदान खूब मोठें आसा. आनी आमच्या बरोबर काम करपी कंटिन्युअसली म्हणजे सकाळीं 11:30 वरांचेर जे सेशन सुरू जाता ते 10:30-11 पर्यंत कंटिन्युअसली ऑफिसर गॅलरींतले सगळे स्टाफ, हाज्या खातीर काम करपी सगळे हांचें सहकार्य अशाच पद्दतीचें फुडें आमकां आसचें. सरकाराची कॉन्क्रीट घेतलेली डिसिजन्स आनी फ्लोर ऑफ द हावज दिल्ली प्रॉमिसीस फुलफील करपा खातीर आमी सातत्यान गोंयच्या हितांत आमच्या कॅबिनेटांतले सगळे मंत्री हे वावुरतले हेजें हांव आश्वस्त करता ह्या हावजाक. आनी खरोखरूच म्हणजे हावज एक सुप्रीम आसा, त्या खातीर हांगासर दिल्ले प्रॉमीस फुलफील करपा खातीर आमी सदोदीत वावुरतले. हांव जशें सातत्यान म्हणटा की माननीय मोदीजींचें विजन विकसीत भारत 2047, विकसीत गोवा 2047 हे साकार करपा खातीर आनी आमी हर घर तिरंगा ही कॅम्पेन सगळ्यांनी त्याच पद्दतीत राबोवची. आता त्या 15 ऑगस्टाच्या निमित्तान जी आमी हर घर कॅम्पेन सुरवात केल्या, ती कॅम्पेन सगळ्यांनी हर घर कॅम्पेन राबोवपा खातीर हांगा सत्ताधारी विरोधक ना, तर हर घर कॅम्पेन मोठ्या अभिमानान भारताचो तिरंगो झेंडो आपल्या घराचेर लावचो आनी आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय हे मिशन साकार करपा खातीर सगळ्यांचे सहकार्य लाभचें इतकेंच सांगता आनी म्हजी 2 उतरां पुराय करता. देव बरें करूं. समारोपाचो विशय तुमचे समोर दवरता. माननीय सदस्य, आता आमी ह्या अधिवेशनाच्या निमण्या पावण्यार आसात. आता ह्या अधिवेशनाचो समारोप करतात. हे अधिवेशन 15 जुलय 2024 ह्या तारखे पासून सुरू जाल्लें. 18 बसका जाल्यो, जांनी तातूंत 135 वरां आनी 46 मिनटांचो ह्या कालावधीत सभागृहांत म्हत्वाचें आनी अर्थपूर्ण अशें कामकाज जालें. ह्या सत्रांत गोंयच्या लोककल्याणा खातीर संबंदीत गजाली जाल्यो, भासाभास जाल्यो, संशोधन जालें, तशेंच चर्चा केल्या बद्दल हांव सगळ्या
सदस्यांची तोखणाय करता हें अधिवेशन चडांत चड म्हत्वपूर्ण थारलें. 30 जुलय 2024 ह्या दिसा वायनाड केरळ हांगा जाल्ल्या नैसर्गीक आपत्ती मरण आयिल्ल्या लोकांक कुटुंबां खातीर ह्या सभागृहांत शोक प्रस्ताव मांडलो. ह्या आपत्तेक ज्या लोकांनी घरां व्हांवून गेली त्यांची घरां मनीसपणाच्या नदरेन श्री बलराम चॅरिटेबल फावंडेशनाच्या माध्यमांतल्यान श्रमदान संकल्पनांतल्यान बांदून दिवपाचो यत्न करतले. ह्या गोंयच्या जनतेक विनंती करता की तांणी ह्या बऱ्या कार्याक सहकार्य करचें. हांव मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी वायनाड केरळच्या आपत्तेक पिडितां खातीर मनीसपणाच्या नदरेंतल्यान दिल्ल्या सर्वतोपरी मदती खातीर तांचे आभार व्यक्त करता. ह्या अधिवेशनांत 796 तारांकीत प्रश्न आणि 2130 अतारांकीत प्रश्न अशे वट्ट 2926 प्रश्नां खातीर सूचना आयल्यो. 796 तारांकीत प्रश्न स्विकारले आणि 90 तारांकीत प्रश्न तोंडी जाप दिली. उरिल्ले 886 तारांकीत प्रश्न आणि 2130 अतारांकीत प्रश्नांचो जापो सभागृहाच्या पटलार दवरल्यो. 3 तारांकीत आणि 4 अतारांकीत फुडल्या अधिवेशना खातीर मुखार धुकळ्ळे. कामकाज सल्लागार समितीचो दुसरो अहवाल 2024 सभागृहा मुखार मांडलो आणि तो संमत जालो. ह्या अधिवेशनांत 16 शोक प्रस्ताव, 17 अभिनंदनाचे प्रस्ताव आयले आणि सभागृहांत एकमतान मानून घेतले. त्या भायर सरकाराच्या कडल्यान 560 कागदपत्रां सभागृहांत मुखार आयलीं आणि तातूंतली 144 शुन्य काळ उल्लेख आणि तातूंतले 36 लक्षवेधी सूचना सभागृहा मुखार चर्चेत आयल्यो. 15, 16 आणि 17 जुलय ह्या 2024 ह्या दिसा 2024-25 वर्सां खातीरचो गोंय राज्याच्या अर्थसंकल्पाचेर सर्वसाधारण चर्चा जाली. माननीय मुख्यमंत्र्यान त्या चर्चेत जाप दिली. 2024-25 वर्सां खातीरचो अनुदानात मागण्यो आणि ताच्या खातीर आयिल्ल्यो कपात सुचोवण्यो सभागृहांत मुखार मांडल्यो. त्यो 15 दीस चर्चा उपरांत कपात सुचोवण्यो मतदान घालून त्यो सभागृहाच्या न्हयकारल्यो आणि अनुदानीत मागण्यो मतदानांतल्यान घालून संमत जाल्यो. गोंय विनियोग विधेयक 2024 ह्या खातीरच्या अर्थसंकल्पा संदर्भांत तो विधेयका संदर्भांत सादर करून विचारांत घेतलें आणि मंजूर केलें. अनुदानीत पुरवण्यो मागण्यो 2024-25 पयलो गट सभागृहा मुखार मांडलो. ताचेर विचार विनिमय जावन सभागृहांत तो संमत केलो. ज्यांचे अनुशंगान गोंय विनियोग विधेयक 2024 मांडून विचारांत घेवन सभागृहांत संमत केलें. सभागृहांत संमत केल्ल्या 11 विधेयकां मानादीक राज्यपालांनी संमती दिल्ल्याचे सभागृहाच्या निदर्शनां हाडलें. 14 सरकारी विधेयकां सभागृहांत मुखार मांडली. विचार घेवन सभागृहांत संमत केली. विधेयक नेम 166 अंतर्गत 6 विधेयकां फाटीं घेतलीं. मान्य सदस्या कडल्यान 15 खाजगी प्रस्ताव आयले. प्रस्तावाचेर चर्चा जावन मतदानाक घालून सभासदांनी सरकारा कडल्यान योग्य आश्वासनां उपरांत सभागृहाची अनुमती घेवन 14 प्रस्ताव फाटीं घेतले आणि 1 प्रस्ताव न्हयकारलो. ह्या अधिवेशनाक आमी सरकारी आश्वासन समिती 2024चो पयलो अहवाल सादर केला. हें सुरू आशिल्लें अधिवेशन पळोवपाची संद खुबश्या विद्यालयांनी आनी महाविद्यालयांनी घेतली. वट्ट 65 विद्यालयां आनी महाविद्यालयाच्या हांगा आयलीं. सर्वसाधारण 3869 विद्यार्थी आणि 385 सुमार शिक्षक शिक्षिका म्हणजे स्टाफ ह्या अधिवेशनाचें कामकाज पळोवंक शकले. 18 दीस चलिल्लें अधिवेशन यशस्वी करपा खातीर सभागृहाचे नेते माननीय डॉक्टर प्रमोद सावंत, विरोधी पक्ष नेते माननीय श्री युरिया लिमांव, उपसभापती माननीय श्री जोसुआ डिसोजा हांचे खूब मोलाचो वांटो आशिल्लो म्हणून तांकां धन्यवाद दिता. सगळे मंत्री, वेगवेगळ्या पक्षांचे नेते, बाकीचे सगळे माननीय आमदार, सहकारी खूब मोलाचे ठरले. हांव तांकां धन्यवाद दितां. तशेंच गोंय विधिमंडळ सचिवालयाची सचिव श्रीमती नम्रता उलमन, विधिमंडळ सचिवालयाचे अधिकारी आणि कर्मचारी वर्ग, मुख्य सचिव आणि विविध खात्याचे सचिव आणि ताणें सहकारी हांकांय हांव आमच्या ह्या सहकार्या खातीर धन्यवाद दितां. सुरक्षा ज्या प्रमाणात दवरूंक जाय ताची काळजी घेवपी पोलीस महासंचालक आणि ताच्या सगळ्या सहकाऱ्यांनी हांव आभारी आसां. गोंयच्या
सगळ्या वर्तमानपत्रांनी टी व्ही चॅनल दूरदर्शन आकाशवाणी यांच्या प्रतिनिधींनी आपलो वेळ खर्चून सगळ्या कामकाजाचे वृत्तांतन करून लोकां मेरेन पावयलें. राष्ट्रीय स्तरावयल्या पत्रकारांनीय आमकां सहकार्य दिलें म्हणून सगळ्या पत्रकारांचे हांव मनापासून धन्यवाद दिता. माननीय पंतप्रधान श्री नरेंद्र मोदी जी एक पेड़ माँ के नाम या अभिनव उपक्रमाचे भाग म्हणूनच 15 जुलय 2024 दिसा आमी वृक्षारोपणाची कार्यावळ आमच्या विधानसभेच्या परिसरांत घेतली. 15 ऑगस्ट 2024 हो आमच्या देशाचो स्वातंत्र्य दीस. ह्या निमित्तान गोंयांत राष्ट्रप्रेम आमी एकत्वाची भावना जागोवपाचो संकल्प करुया. हांव तुमकां आनी म्हज्या सगळ्या गोंयकारांक स्वातंत्र्य दिसाची परबी दिता आनी त्याच बरोबर माननीय पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदींनी हर घर तिरंगा ही संकल्पना ह्या वर्सा सुद्दां सुरू करपाची विनंती केल्या. आमी आतां सगळे जाण राष्ट्रीय खातीर उबे रावया.